स्किमी इम्प्लिमेंटेशन अजून पर्यंत जावना आनी ती इम्प्लिमेंटेशन करून लोकांक जे आमचे रुरल आसा तांकां टायमली तांकां पेमेंट मेळपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड जो आसा तो टॅक्निकल स्टाफ इन DRDA हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय की केन्ना पर्यंत ते स्टाफ येतले. आयज एश्युरन्स अलॉंग विथ CMानूय सांगूंक जाय की केन्ना पर्यंत, की अजून पर्यंत स्टाफ येयल्ले ना. सो केन्ना ना मात केन्ना येतले म्हटल्यार अजून पर्यंत जावना, बट परत डिले जातले. असेंब्ली सेशना पयलू तर आमकां हें जाय, नोटिफिकेशन जाय की केन्ना स्टाफ आमकां डिप्लॉय जातले, नाल्यार दुसऱ्यांक तरी चार्ज दिवपाक जाय. स्पिकर सर आनी एक लास्ट जो आमी हें आसा एक विसरलो तो म्हणजे आर्ट एंड कल्चरा हितून लायब्ररी आमच्या मतदारसंघान लायब्ररीची गरज आसा. हांव जे आमकां खंय खंय जाय पडटा ते हांव तुमकां दिता, मिनिस्टराक दिता, मात बेगांच्या बेगीन त्यो इम्प्लिमेंट करच्यो. आनी थोडे कडेन कितें जाता लायब्ररीन आमकां स्टाफूय जाय पडटले, सो तेजो रिक्वायरमेंट जो आसा तो मिनिस्टरा कडेन दिता. सो हें करून हांव काबार करता. थँक्यू स्पिकर. Yes, Sri Pramin Shet. Speaker sir, I rise here to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या गव्हर्मेंटाचे अभिनंदन करता आनी आभार मानता, स्पेशली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी सगळे वांगडी ज्यांच्या फुडारपणान आमच्या 37th नॅशनल गेमीचें आयोजन गोंयांत सक्सेसफुली जालें. हांव स्पेशल थँक्स मानपाक सोदता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे, ज्यांच्यांनी टायर्डलेसली ह्या पिरियडान काम केलें. तेंचे सगळे प्रेजेन्स जे आसताले ते प्रत्येक ग्रावंडाचेर तेंचे प्रेजेन्स आसताले. हेका लागून जे तेंच्यांनी कश्ट केलां तेका लागून आमच्या गोंयकारांचें नांव खूब उंचावलेलें आसा. स्पिकर सर, तुमकां याद आसतली तुमी जेन्ना 2012 स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसले तेन्ना आमच्या मय मतदारसंघात 3 GFDCची सेंटरां सुरू जाल्लीं. आनी आयज हे फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलान जे भुरगे आमचे तयार जाल्ले आसा, भितून जे भुरग्यांनी आपले ह्या फुटबॉल कॅरियरान जे उच्चांक गाठले तितून आमकां मयेकारांक खूब नामना जोडलेली आसा. स्पिकर सर, हितून हर्ष पत्रे जो एज ग्रुपान आमच्या इंडियन टिमीक खेळ्ळो, तसोच अमय मोरजकर होय बी आतां हे दोगूय प्लेयर आमचे बेंगलोर FCक खेळटा. तशेंच एक 19 इयर गर्ल जे आतां आमचे सिमरान दीपक नार्वेकर हे चली सेजा गोवा क्लबाक खेळोन संतोष ट्रॉफीक आतां तेंच्यांनी रिप्रेझेंट केले. स्पिकर सर, जशे फुटबॉल मळाचेर आसात तशेंच आमच्या मय मतदारसंघान राम दावस्करा सारको प्लेयर जो बीच व्हॉलीबॉल आमच्या इंडियन टिमीक खेळटा. तशेंच स्पिकर सर, आमच्या मया मतदारसंघांतले पैरा हायस्कुलाची भुरगीं, तेचें नांव आसा यश नायक आनी वैष्णवी वडार, ही 2 भुरगीं हालींच जाल्लेल्या पॅन्थलॉन ह्या मॉडर्न पॅन्थलॉटॉन ह्या इव्हेंटान पार्टिसिपेट जावन आमकां आमच्या क्लबाक तेंच्यांनी आनी आमच्या पैरा हायस्कुलाक तशें मय मतदारसंघाक तेंच्यांनी नामना जोडलेली आसा. स्पिकर सर, तशेंच स्पिकर सर GFDCची सेंटरां जालीं आनी आयज बरे तरेन चल्ल्या. हेका लागून हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे हांव आभार मानता. स्पिकर सर, दत्तराम गांवकर हो आमचो एक शिरगांवचो फुटबॉलपटू, हेणी सुद्दां शिरगांवचो भुरगो, ह्या भुरग्यान संतोष ट्रॉफीक रिप्रेझेंट केल्लें आसा गोंयच्या टिमीनसून, म्हणून तेजेंय हांव अभिनंदन करता. स्पिकर सर, अशें जायते 25 पेक्षा जास्त फुटबॉल प्लेयर आमच्या मय मतदारसंघांसून प्रोफेशनल क्लबांक आयज खेळत आहा. स्पिकर सर, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां तुमच्या टायमार दिल्ल्या बद्दल तुमचे हांव आभार मानता. स्पिकर सर, तुमच्या टायमार 3 आमचे फुटबॉल ग्रावंड डेव्हलप जाल्ले आनी थोडीशी आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराची जी गरज आसा ती पुराय करपाचें काम आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर करता, तेंचेय हांव आभार मानता. आमच्या चोडण चॅमेरन ग्रावंडाचें काम चालू आसा, तशेंच केळबाय वडाय ग्रावंडाचें काम चालू आहा. स्पिकर सर, थोडीशी जी कमतरता आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान, थोडीशी जी कमतरता आहा ती पुराय करतले अशें हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता. जे आमकां GFDC सेंटराचेर जे स्टाफ आसता, जे कोचीस आसता आनी स्टाफ आसता, तेंची स्पिकर सर सॅलरी तांकां टायमली मेळना, म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या सरकारा कडेन हेंची सॅलरी टायमार दिवची. तशेंच जे भुरगे कोचिंग घेता तांकां जे थोडेशे कितें रिफ्रेशमेंट मेळटा
ते रिफ्रेशमेंट मेळपाकूय थोडोसो टायम लागता स्पीकर सर. म्हणून हे सुद्दां स्पीकर सर आमच्या सरकारान बरे तरेन हे अरेंजमेंट करचे अशी हांव विनंती करता स्पीकर सर. जो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आमच्या मय मतदारसंघाच्या वन मावळंग्या ह्या भागात येवपाचो आहा. स्पीकर सर 2015 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जागा गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान घेतलेली आनी तिजो स्टेटस हांवें आमच्या स्पोर्ट्स डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्स ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मागलेलो. म्हाका खात्री आसा स्पीकर सर जो स्टेटस असो आसा की हो स्टेडियम म्हणटा तो हांगासरूच जावपाक एक सुविस्कर जागा आसा. तर हेच्या बद्दलूय स्पीकर सर आमच्या सरकारान बेगींतल्या बेगीन निर्णय घेवचो आनी हो स्टेडियम वन मावळंग्या कुडचिऱ्या हांगासर जातलो अशें एक प्रॉमीस करचें स्पीकर सर. RDAचेर उलयता आसतना स्पीकर सर ह्युमन एम्पावरमेंट करपाक लागून आमचें RDA डिपार्टमेंट खूब काम करीत आसा. जशें गांवांत डेवलपमेंट जावपाक जाय, रुरल एरियेन जशें डेवलपमेंट जावपाक जाय, तशेंच आयज आमचें सरकार ह्युमन डेवलपमेंट ह्युमन एम्पावरमेंट करपाक लागून हे RDA डिपार्टमेंट खासा करून प्रयत्न करीत आसा. म्हाजी मागणी आहा स्पीकर सर, जे मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा येवजण जी आसा ही येवजण मोठ्या प्रमाणान राबोवची, जेणे करून जे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे हितून एनरोल आहा भितून नवे आनीक एनरोलमेंट करून घेवचे, जेणे करून सगळ्या महिला भगिनीक आमच्या रोजगार मेळोंक शकता. स्पीकर सर क्लस्टर लेवल फेडरेशन म्हणून जें केलां आमच्या सरकारान बिझनेस डेवलपमेंट प्लॅन करून, म्हणजे हो एक बिझनेस डेवलपमेंट प्लॅन सक्सेस जालो जाल्यार आमच्या ह्युमन एम्पावरमेंट जावपाक लागून खूब मदत जातली स्पीकर सर. जास्तीत जास्त 1000 ते 1,500 सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो इनवॉल्वमेंट आसा अशा ह्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मदत मेळना सारकी ही एक क्लस्टर लेवल फेडरेशन हें जावपाक जाय स्पीकर सर. हांव मागता सरकारा कडेन हें बेगींतल्या बेगीन करचें. तशेंच स्पीकर सर आर्ट एंड कल्चर डिमांड नंबर 43चेर उलयता आसतना आमचे गोंयचे आनी भारतीय संस्कृतीचे दायज राखपी आमचें हें डिपार्टमेंट हांव अभिनंदन करता आमचे आर्ट एंड कल्चर आनी स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर ह्या खात्याचे मंत्री माननीय श्री गोविंदजी गावडेचे, ज्यांच्यांनी पुराय आपल्या ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन गोंयचे जे कल्चर राखून दवरपाचें काम वेवस्थीत रित्या केल्लें आसा. आनी हेका लागून जे आमचे कल्चरल एक्टिविटीज गोंयांत जाता हेका लागून सुद्दां आमच्या गोंयचें नांव भारत देशांत खूब प्रमाणांत गाजत आसा. स्पीकर सर ह्या खात्याचे जे हेल्प आमच्या कल्चरल एसोसिएशनाक जे मेळटा, जे आमच्या सबंद गोंयचे जे कल्चरल एसोसिएशन आसता, आपली सांस्कृतीक मळाचेर जे कार्यक्रम जाता दर वर्षी, हे वेगळ्या वेगळ्या एसोसिएशनांक तेंच्यांनी जे वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांसून जे हेल्प करता ते खूब स्तुती करी सारकें आहा. स्पीकर सर आमच्या गोंयांतले जे सिनियर आर्टिस्ट आसा तांकां जे मानधन मेळटा हे आमच्या सरकारान चालू दवरल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करता, आभार मानता. स्पीकर सर थोडीशी जी विनंती आसा की हें जें मानधन आसा तें वेळोवेळी मेळचें आनी जे आमच्या कलाकारांक नवे कलाकार कोण जे तयार जाता तांकां हें साहित्य जे आमकां म्युजिकल आयटम्स आमकां दिताले आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटानसून हें सुद्दां दिवपाक लागून वेळोवेळी प्रयत्न करचे अशें स्पीकर सर मागता. स्पीकर सर मयान खुबशी जागा अशी आसा जशें खेळामळाचेर आमचे खुबशे लोकांचे हांवें आतां आमचे होनहर फुटबॉल प्लेटू तशेंच व्हॉलीबॉल प्लेयर सगळ्यांची नांवां घेतली, तशीच ज्या जाग्याचेर इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप जावपाक जाय इतले जर प्लेयर्स सगळे हांगासर उत्पन्न जावपाची जी क्षमता आसा जाल्यार थंयसर त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेवलपमेंट करून दिवचें सरकारान अशें हांव मागतां. तर ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन मागता हांव आमच्या नारव्या गांवचो जो प्रलंबीत ग्रावंडाचो जो प्रश्न आसा तो म्हाका खबर आसा, हांव हेजेर फॉलोअपूय करीत आसा आनी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरान म्हाका एश्युअर केल्लें आसा की ह्या फावटी तो ग्रावंड आमी पूर्ण करून दितले. हांव नार्वेचो ग्रावंड करपाक लागून हांव परत एकदां सूचना करतां. तशेंच स्पीकर सर मये गांवांत अशी अनेक अशी ठिकाणां आसा ज्या जाग्याचेर आमी सांस्कृतीक मळाचेर कला भवन जे आमच्या मय मतदारसंघात हांगासर ना, उपलब्धता खूब आहा जागेची
हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन उलोवन तुमकां जागा उपलब्ध करून दिता स्पिकर सर, तेन्ना तुमी ह्या खात्या मार्फत आमच्या ह्या गांवांत मागीर मतदारसंघान कला भवन जावचें अशी विनंती करता थांबता. थँक्यू स्पिकर सर. येस श्री कृष्णा जोळकर. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, आज सगळ्यांनीच आमचे मंत्री गोविंदबाब गावडे हांचे अभिनंदन केलें नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज सक्सेसफुली केल्यो म्हणून. आनी तातूंत भितर हांवूय फाटीं रावपाना, कित्याक पयले फावटी सगळ्या गोंयकारांक आज नॅशनल गेम्स पळोवपाक मेळ्ळो, नॅशनल प्लेयर्स पळोवपाक मेळ्ळे, थंय ग्रावंडार जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो पळोवपाक मेळ्ळो. आनी हे सगळें करता आसतना तो सक्सेसफुली ऑर्गनायज करप आनी दीस रात म्हाका दिसता मंत्री आमी सगळे खंयचे जाल्यार खंयच्या रुपान आज ग्रावंडान पावताले, मॅडल दिवपाक पावताले नाजाल्यार आनी कित्याक पावताले. आनी प्रत्येक टायमाक आमकां मंत्री थंय आपूण पर्सनली सगळे सुपरवायज बाबा जेवण पावलां की ना, कोणाक खंय त्रास आसा हें सगळें पळयतालो. सो त्या खातीर हांव सगळे गोंयकारांचें मान ताट केल्ल्या बद्दल मंत्री गोविंदबाब गावडे हांचें हांव अभिनंदन करतां. अभिनंदन करता आसतना सर म्हाका वास्को तिलक मैदाना कडेन हांव हें घेतां. आज वास्को तिलक मैदान हो सगळ्यान एक बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड वास्को भितर आसा. नॅशनल गेम्स थंय जातात, बऱ्यो बऱ्यो फुटबॉल टिम्स थंय प्रॅक्टीस करतात. पूण एकूच मनाक खटकता की आज जेन्ना सरकार स्पोर्ट्सा खातीर इतलो फुडाकार घेता, मंत्री पर्सनल एटेन्शन घेता, पूण आमच्या भुरग्यांक सपोज खंय खेळपाक जाय जाल्यार तांकां ग्रावंड ना. आज वास्को एक कॉम्प्रेस जायत वता, म्हणजे एकूच ग्रावंड सोडलें जाल्यार कांयच ना. वास्कोच कित्याक तर सगळ्या कडेन जे ग्रावंड्स आसा हांव मंत्र्या कडेन मागतां. आज जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी उबो करता, आमी म्हणटात की आमचे गोंयचे भुरगे वयर सरपाक जाय म्हणून, ते सरपाक जाय जाल्यार तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय. सर ते प्रोत्साहन दितलो जाल्यार तांकां ग्रावंड एवेलेबल करून दिवपाक जाय. आनी हे ग्रावंड आमी सगळे इतले सुंदर बांदिल्ले आसतना ते अशेंच वाया वचचे परस कितेंय कंडिशनां घालून तांकां बाबा हे ग्रावंड इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचे आसा तेन्ना तांकां कितेंय कंडिशन्स घालून बाबा तुमी वापरता आसतना हें करपाना, कितें गैर ताजो वापर करपाना हें सांगून म्हाका दिसता ह्या आमच्या गोंयकारांतल्या सगळ्या भुरग्यांक स्कुलांक स्पोर्ट्स एसोसिएशन नाजाल्यार कल्चरल क्लब्स खंयचेय आसा तांकां हे ग्रावंड एवेलेबल करून मंत्र्यान दिवचो, जेणे करून स्पोर्टींग एक्टिविटी गोंयांत बरी फुलतली. त्याच तिलक मैदानाचेर थोडे रिपेर करपाची गरज आसा, फाटल्यान मंत्र्यान खबर आसा, ताजो एस्टिमेटूय जाला, तो बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचो ही मागणी करता. वास्कोकारांचो सगळ्यात म्हत्वाचो प्रोजेक्ट म्हणटा तो एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वास्कोचो, तेंय बी पूर्णत्वा कडेन आमची पावल्या, म्हाका दिसता टेंडरींग स्टेजीचेर पावल्या. आनी पयले फावटी आमी अशें पळयतात की मंत्री आमदाराक फोन करून सांगता की तुजो प्रोजेक्ट हांगा पावला म्हणून, तुजो हें आमी पावला, आमी फॉलोअप करता तो आमचो प्रोजेक्ट म्हणटकूच आमी करताच. पूण पयले फावटी आमकां दिसून येता की खंय तरी मंत्री आपूण फॉलोअप करता. आनी आज खरें आमी ऑनरेबल सीएमा बरोबर बसून तो फायनलायजूय करपा आशिल्लें, पुणून म्हाका दिसता फाल्यांक पडटलें. पुणून हांव देव बरें करूं म्हणटा की हो प्रोजेक्ट मागीर तांचे कॉन्फिडन्स आमकां बसून दिवप. आमकां भंय दिसता आमी सगळे फर्स्ट टायम MLA सर, आनी फर्स्ट टायम MLAक मातसो धीर दिवचो पडटा आमकां, कित्याक आमी वास्कोकारांक खुबशीं आस्वासनां दिल्या आनी ती पुर्तता करपा खातीर टॅक्निकल निटिग्रिटी आसता त्यो आमकां एकदां कळना. पूण मंत्री जेन्ना फाटल्यान आसता, मुख्यमंत्री जेन्ना फाटल्यान आसता तेन्ना हें सगळें सहजपणान घडून येता. आनी असो मंत्र्याचो सपोर्ट आमकां आसा त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. MPT ग्रावंड आमचो वास्कोचो, हांगा म्हाका दिसता सगळ्यान इंटरनॅशनल मॅचीस नॅशनल मॅचीस म्हणजे रणजी ट्रॉफी सुरवात आमच्या गोंयांत जाली जाल्यार ती हांगच्यान जाली MPT ग्रावंडा वयल्यान. म्हणजे मोठे मोठे प्लेयर तुमी इंडियेचे जितले प्लेयर्स आसा क्रिकेटींग प्लेयर्स ते MPT ग्रावंडार खेळ्ळा. आनी येदो मोठो आनी प्रशस्त ग्रावंड थंय आसा, आज तो MPTच्या ताब्यान आसा आनी तो आज MPT ट्रक यार्ड करपाक सोदता. हें म्हाका दिसता सर वास्कोकारांचेर इनजस्टीस जातली. तो सपोज ग्रावंड सपोज आनी कित्याक वापरत जाल्यार म्हाका वास्कोकार म्हाका दिसता वायट तर धरतले, पूण तें खपोवनूय घेवचें ना. सो त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागतां तुमी MPA कडेन उलोवन तांचे कडल्यान तो ग्रावंड आमकां मेळून दिवचो. आज GCA नाल्यार खंयचेय असोसिएशन बसून तो ग्रावंड मेंटेन करपाक रेडी आसा. तेन्ना फक्त गव्हर्मेंटाचें इंटरवेन्शन जाय, जाणे करून आमच्या मुरगांव तालुक्यांतल्या भुरग्यांक खेळपा खातीर हे 2 ग्रावंड मेळटले. आनी भुरगे ग्रावंडार आशिल्ले चड बरें, मोबायलार आशिल्ले बरें न्ही. आनी आयच्या दिसांनी तुमी पळयलें जाल्यार भुरगे चडशे आमी मोबायलाचेरूच पळयता, तांचीय कितें चूक आसा.
आमचे कडेन ग्रावंडूच आसा आनी आमी खेळूंक दिता जाल्यार तें आमी तांचें चिंतपा जाय. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की इमिडिएटली तुमी जाताले ऑन प्रायोरिटी MPA कडेन उलोवन तो ग्रावंड आमकां मुरगांवकारांक दिवपाचो प्रयत्न करचो. उदोळूच कोणें म्हणलें की आज आमच्या भुरग्यांक स्कूल लेवलाचेरूच तांकां टॅप करपाची गरज आसा म्हणून. ते टॅप करता आसतना स्कुलांच्यो जायत्यो किट्स परत एकदां दिवपाची गरज आसा. परत एकदां तांचे भितरलो कोण बरो हें आसा ताचे भितर आयडेंटिफिकेशन करपूय गरज आसा. आनी हें सगळें पयलीं सरकार करताली आनी म्हाका दिसता अजून आज सांगतकूच म्हाका दिसता आमचे डिमांड मंत्री केन्नाच ना म्हणचो ना. आनी त्या खातीर तुमी हें करचें अशें हांव मागणी मागतां. स्पोर्ट्साचें आनी एकूच पॉयंट उलयता स्पिकर सर. आज बॉडी बिल्डींग, पावर लिफ्टींग आनी वेट लिफ्टींग हे तिनूय स्पोर्ट्स अशे आसा स्पिकर सर की तांकां म्हणजे तो स्पोर्ट जे आमचे बॉडी बिल्डर्स खेळटात नाजाल्यार आपली बॉडी दाखयतात, आपलें हें करता ते एक पॅशना खातीर करता. तो स्पोर्ट्स जितो दवरपाक करता, ते आपली आर्ट दाखोवपाक करता. एक बॉडी करप पसून इज नॉट जोक. आमकां तें दिसता मातशें बॉडी करप म्हणून, पूण एका एसोसिएशनाचो हांवूय प्रेसिडेंट आसा आनी ते बॉडी बिल्डर्स, पावर लिफ्टर्स आनी हे वेट लिफ्टर्स कितें त्रास काडटा तो आमकां खबर आसा. म्हणजे 3-3, 4-4 दीस कॉम्पिटिशन आसलें जाल्यार उदक पसून पिना, उदकाचो एक थेंब पिना आसतना हे बॉडी बिल्डर्स आपली बॉडी दाखयतात. आमकां 15 मिनटां स्पिकर जर उदक एक घोट पिना जाल्यार आमकां त्रास जाता. आनी हे बॉडी बिल्डर्स 3-3 दीस हें आसतना उदक पिना आनी ते आपली कला लोकां मुखार दाखयता. तांचे खातीर कितें तरी एक एक्स्ट्रा करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आज ह्या तिनूय हातून धरा तुमी. आज आमचे भुरगे नॅशनल लेवलाचेर पावला. हालींच जे नॅशनल बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन जालो तातूंत वास्कोचोच एक भुरगो शुभम तेंडुलकर हो 5व्या स्पॉटार आयलो. हे कितें दाखयता? आज हांगा आमचे जे भायर हांगा पुलिसाचे स्टाफ आसा, आमचे PSOs आसा, तातूंत भितर विदेश कवळेकर आसा, केपेचोच आमचो निवेद शेटकर आसा, तशेंच गौरीश किनलेकर आसा. हे सगळे एक बऱ्यांतले बरे बॉडी बिल्डर्स. निवेद शेटकर तर आतां प्रोफेशनल खेळपाक लागला. हे सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवपाची गरज आसा, तांकां फुडें काडपाची गरज आसा आनी तांच्या खातीर तांकां खंय तरी तांची सेक्युरिटी पळोवपाची गरज आसा. आज बॉडी बिल्डिंगाचें उलयता आसतना हांव तांकां स्पिकर तांचे 30 ते 35 वर्सां पर्यंत ते बॉडी बिल्डींग करता. ताच्या मागीर तांकां कांय स्कोप दिसना म्हणून लोक कितें करता, मातशें 1-2 वर्सां 5 वर्सां मॅक्झिमम करता आनी सोडून दिता. ते तशें ताणें करचें न्ही म्हणून सरकारान कितें तरी आज जसो विदेश किनळेकार म्हणजे हांव सदांच येता आसतना तो भायर आमकां दार हें करपा आसता तेन्ना इतलो बरो बॉडी बिल्डर आज ताका गव्हर्मेंटान जसो घेतला तशेंच ह्या स्पोर्ट्समॅनांक जे तिनूय फिल्डान आसा, वेट लिफ्टींग जावं, बॉडी बिल्डींग जावं, नाजाल्यार हें जावं पावर लिफ्टींग, हातूंतले सपोज आमी तांकां एक जॉब सेक्युरिटी म्हणून कितेंय दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेय तितले उमेदीन काम करतले. गोंयचें नांव, आमच्या भारताचें नांव वयर करपाक बॉडी बिल्डींग करतले आनी तें तुमी करतले हें म्हाका दिसता. आनी ताज्या खातीर हे सगळें हांवें थोडीं नांवां घेतल्या. नेवेद शेटकर बी आमी पळयतात की जरी तो आतां गोंयांत खेळनासलो पूण तो आतां प्रोफेशनल म्हणजे प्रोफेशनल जाला. ऑल इंडिया लेवलाचेर तो वता. एक बरो बॉडी बिल्डर म्हणून ताची नामना आसा. गौरीश किनळेकर हे सगळे बरे. हांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय आनी अशेच खुबशे जाण आसा. इवन आमचे गोंयचे जे कोचीस आसा तेय बी बरें काम करता. म्हणजे सगळेच पॅशनान, कोण पगारा खातीर तर काम करतात पुणून एक आनी एक्स्ट्रा एफर्ट जो आसा हे सगळे कोचीस आमच्या भुरग्यां खातीर घालता आनी त्या खातीर ह्या हांकां सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. आनी तो आमचो मंत्री येतलो कित्याक मंत्री स्वता स्पोर्ट्समॅन आसा. स्पोर्ट्समॅनाचें कितें दुखणें आसा हें तांचे शिवाय आनी बरें कोणाक कळटलें अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हे तुमी आमच्यो मागण्यो मान्य करतल्यो अशें दिसता. गव्हर्मेंट जिम्स जे आसा, ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिता की गव्हर्मेंट जिम्सांनी जे इक्विपमेंट्स आसा ते ओल्ड इक्विपमेंट्स आसा तांकां अपग्रेड करपाची गरज आसा. नवे मॅकनायज्ड सगळे जिमाचे जे इक्विपमेंट्स आसात ते करपाची गरज आसा जेणे करून आमचे जे तरणाटे बॉडी बिल्डिंगाक आतां वतात तांकां एक प्रोत्साहन मेळटलें म्हणून. स्पिकर सर, अशे खुबश्यो मागण्यो आसा पूण ह्यो प्रामुख्यान मागण्यो आशिल्ल्यो. स्पिकर सर, हाजेर उलयता आसतना कला आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना मंत्र्याक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आमचें वास्को रवींद्र भवन 2 वर्सां कोविडा मागीर अरावंड 2-3 वर्सां बंद आशिल्लें. वास्को म्हणजे मुरगांव तालुक्यांतलें रवींद्र भवन बायणा बिचाचेर आसा आनी बायणा बिचाचेर आशिल्ल्या कारणान खाऱ्या पाण्याचें उदक तांकां लागून ते परत परत ताचे AC प्लांट ताचे डॅमेज जाताले. मंत्र्याच्या फाटल्यान तर आमी लागले पूण मंत्र्यान आमचे रोखडेच मागणें मान्य करून आज तो आमचो जो रवींद्र भवनाचो हॉल आसा तो आमकां आज AC फूल लागून वेवस्थीत ऑपरेशनल आसा. त्या खातीर हांव मंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा. मंत्र्याक इतलीच सुचोवणा करता, थोडे आमचे स्टाफ थंय कमी आसा ते थोडे आमकां स्टाफ दिवचे. तांचे जे फंडींग आसा
तांकां म्हाका दिसता वर्साक अरावंड 1,60,00,000 मेळटा. तातूंत भितर बरे बरे क्लासीस, आज आमचो चेअरमॅन थंय जयंत जाधव आसा आनी तो बरो काम करता, बरे प्रोग्राम्स हाडटा, लोकां खातीर बरे येवजण्यो हाडटा आनी क्लासीस दवरता, खूब कितें करत आसा. ताका हो फंड खंय तरी कमी पडटा आनी त्या खातीर तो फंडान मातशें कितें वाडोवन दिवचें अशें हांव मागतां. आनी स्पोर्ट्सान ऑनरेबल मिनिस्टराक एकूच सांगूंक सोदता की आमचे भुरगे जेन्ना नॅशनल्साक वता ह्या कॉम्पिटिशनाक, बॉडी बिल्डींग खंयच्याय हाका, तांचे अलावन्सीस मातशे वाडोवचे. तांकां अलावन्सीस कमी पडटा, तांकां ट्रॅवल हें करपाक तांचे पयशे कमी पडटा. सो तें वाडोवन दिलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक मातशें खंय तरी इल्लें हें पडटलें. नाजाल्यार ते एक एकदां तांकां तांचे बोल्सांतले घालून गोंया खातीर हें करचें पडटा. इतलेंच सांगता. आनी मंत्र्या कडेन एक 2 गोश्टींचेर आमकां एक एश्युरन्स दिवचें. एक तर आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, एक MPTचो ग्रावंड आनी तिलक मैदान भुरग्यां खातीर आमच्या ओपन करपा खातीर तांणी आमकां एक खंय तरी परवानगी दिवची, एक आश्वासन दिवचें. देव बरें करूं. श्रीमती दिव्या राणी. Speaker, sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 42, Sports and Youth Affairs. पयलीं हांव माननीय आमचे मुख्यमंत्री आनी माननीय स्पोर्ट्स मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की सक्सेसफूल इम्प्लिमेंटेशन ऑफ आमचे 37 नॅशनल गेम्स आनी इतले बरे तरेन तांणी होस्ट केले वेरी सक्सेसफुली. आनी इट वॉज वेरी वेरी हायली प्रावड मोमेंट फॉर ईच अँड एवरी गोवन की पयल्या फावटी गोंय राज्यान नॅशनल गेम्स आमकां पळोवपा मेळ्ळे, तेय बी सक्सेसफूल नॅशनल गेम्स. आनी आमचे पयल्या फावटी इतले 92 मेडल्स आमचे स्टेटाक मेळ्ळे आनी आमचे स्पेशली ग्रामीण भागाच्या भुरग्यांक संदी पयल्या फावटी मेळ्ळी अशे गेम्साक पार्टिसिपेट करपाक आनी टू वीन मेडल्स अँड बी अ पार्ट ऑफ द सक्सेस. थँक यू ऑनरेबल मिनिस्टर की आमच्या 70 भागांतली खुबशीं भुरग्यांनी भाग घेतलो ह्या फावटी. खुबशे भुरग्यांक मेडल्स मेळ्ळे ह्या फावटी, पेंथलॉन जावं, लगोरी जावन. आनी ताजे आफ्टर द नॅशनल गेम्स तांकां संदी मेळ्ळी आवट ऑफ इंडिया ऑल्सो वचपाक आनी थंय बी दे हॅव वन मेडल्स. आनी अशें जेन्ना आमची भुरगीं वेन दे हॅव दीस टॅलंट आनी फुडें वचपाक सोदता की तांचे मातशे कितें अलावन्सीस आसा ते तुमी तांकां प्रोवायड करचे. वेन दे सक्सेसफुली गो फ्रॉम स्टेट लेवल टू नॅशनल लेवल, नॅशनल टू इंटरनॅशनल, ती तर फुडें वचपाक सोदता जाल्यार तांकां थ्रू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट बरे कोच, तांकां म्हाका दिसता बरे कोच जाय सर. कित्याक हे गेम्स जाले ताजे भायर आमचे पयलीं लोकल आमची कबड्डी जी गेम आसा आमच्या भागांत स्पेशली 70 भागांत बी खूब प्रॉमिनंट आसा आनी खूब बरे तरेन भुरगीं खेळटा आनी फुडें सरल्या. तांकां तर आमच्या भुरग्यांक तर बरे कबड्डी कोच मेळ्ळे, बरे फुटबॉल कोच मेळ्ळे आमच्या गोंय राज्याच्या भुरग्यांक. कित्याक मोस्ट प्लेड गेम इन गोवा इज आतां फुटबॉल अमॉंग्स चिल्ड्रन आनी वॉलीबॉलूय इज खूब प्रसिद्ध जाला आतां गांवांनी. हांव गोंयभर पळयता आनी स्पेशली 70 भागांत पळयता गांवांनी वॉलीबॉल खूब भुरगीं खेळपाक लागल्या, फुटबॉल खूब खेळटात. आनी आतां हे तुमी जे नवे नवे स्पोर्ट्स इंट्रोड्यूस केले वीच दे स्टार्टेड प्लेईंग थँक्स टू नॅशनल गेम्स, ताजे खातीर आमची भुरगीं खूब फुडें सरलीं. फक्त तांकां तर बरे पैकी तर कोच मेळ्ळे आनी बरे पैकी तर अलावन्स तर मेळ्ळो टायमली जाल्यार ती खूब फुडें सरपाक शकता. ही जी खेलो इंडिया सेंटर्स युनियन गव्हर्मेंटान सुरू केल्या, मागता की तुमी बेगीनचे बेगीन ती आमच्या प्रत्येक तालुकान आनी आमकां एक 70 तालुकान हे दिवचे. कित्याक आमची खुबशीं भुरगीं स्पोर्ट्स क्षेत्रान खूब फुडें आसा, खूब फुडें सरता, खूब इंट्रस्ट दाखयला. आनी तुमी तर ही तर खेलो इंडिया सेंटर्स आमचे तर 70 तालुकान तर एक सुरू केले जाल्यार अलॉंग विथ सीझन चॅम्पियन एथलीट्स तर तांकां एज कोचीज आनी मेंटर्स म्हणून तुमी तर दिले आमच्या भुरग्यांक जाल्यार म्हाका दिसता वेन इट इज टायम फॉर ऑलिंपिक्स 2028 आय थिंक इंडिया वील बी फुल्ली रेडी to face every country of the world. आनी म्हाका खात्री आसा की अंडर योर लिडरशीप माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदता की यू वील अचीव दीस द वे यू सक्सेसफुली कंडक्टेड नॅशनल गेम्स. म्हाका दिसता हे बेगींतल्या बेगीन इम्प्लिमेंट करून खेलो सेंटर्स आमच्या भुरग्यांक ही संदी दितले तुमी टू कम फॉरवर्ड इन ऑल सेक्टर्स ऑफ स्पोर्ट्स.
आमचे जे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील GFDC जे आसा जे आमच्या 70 भागांत 2 आसा, एक झरमे आनी एक वाळपय म्युनिसिपालिटीन आसा. पण आतां एक वर्स जालें द GFDC इट डजंट हॅव अ चेअरपर्सन फॉर द लास्ट 1 year आनी ताजे खातीर it is managed presently by the member secretary. So a chairperson is very important. We know like a head of any institute is very important to run that corporation or the ministry or anything very successfully. So magta ki jata title begin to give his a chairperson who has expertise in football. तर तुम्ही तर दिलो जाल्यार इट विल बेनिफीट आमचे GFDC सेंटर्स ऑल ओवर आनी तांकां टायमली तांकां पयशे GFDC सेंटर्सांक टायमली म्हाका दिसता जे बजेटरी अलोकेशन केलां what I know that I think in the last 2 financial years कमी budgetary provision पाविल्लें आसा for the GFDC centers आनी हें तर like at least I don't know but that is what I feel there's a shortfall of almost like 6 crores दिसता in the last 2 financial years. So it is essential कि GFDC centers should have the required funds to ensure कि तांचे जे sporting equipment आसा ते shoes जावनी, socks जावनी, shin guards जावनी, jerseys जावनी की भुरग्यां खातीर टायमली न्यूट्रिशन जे न्यूट्रिशन तांकां भुरग्यांक तर मेळ्ळें एंड स्पेशली इन अ हाय डिमांडींग स्पोर्ट्स लायक फुटबॉल तांकां टायमली न्यूट्रिशन जाता. ते वेंडर्स आसता, वेंडर्स जेन्ना तांकां पयशे मेळटा तेन्नाच ते सप्लाय करता टू द GFDC सेंटर्स. सो तांकां तर टायमली तर पयशे मेळना जाल्यार हें मातशें फाटीं फुडें जाता. भुरग्यांक टायमली शूज जर्सीज सारके कोच ना तांकां ट्रेन करपाक. हें तर आमी तर टायमली तर प्रोवायड केलें आनी GFDC सेंटर्स सामके अप टू डेट गेलीं जाल्यार इनबॉर्न जो टॅलंट आसा आनी आय थिंक इट इज जेनेटीक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी फॉर फुटबॉल तांकां तर बरे पैकी ट्रेनिंग केलें. दे कॅन रीच एनी टुमॉरो ISL आसुनी की नॅशनल लेवल गेम आसुनी की इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स क्लब्स आसुनी इफ वी ट्रेन देम वेल आय थिंक दे कॅन रीच एनी लेवल. हांव आमचे माननीय मंत्र्याचे खूब खूब आभारी आसा की आमचो स्पोर्ट्स जो ग्राउंड पर्याचो भुमिकाचो स्पोर्ट्स ग्राउंड तुमी रिक्वायर्ड बजेटरी प्रोविजन करून यू हॅव मेड द नेसेसरी प्रोविजन टू कंस्ट्रक्ट अ स्टेट ऑफ द आर्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. मागता तुमचे कडेन की जाता तितले बेगीन तो एक्सपेडायट करून टेंडर करून आमकां आमच्या ग्रामीण भागाक पयल्या फावटी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमच्या 70 भागांत येदो व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मेळटलो तुमचे खातीर आनी माननीय मुख्यमंत्र्या खातीर. आनी हें तर थंय आयलें जाल्यार जे टुरिजम नेसेसिटी आमचे इंटरलँड टुरिजमाक क्रिएट करपाक जाय, आमचे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक जाय, बिजनेस ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक जाय, हें सगळें जावपाक शकता विथ द स्टेट ऑफ द आर्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वीच वील कम एट भुमिका स्पोर्ट्स ग्राउंड आनी दीस वील बूस्ट आमचे रुरल इकॉनॉमी. आनी जे आमचे जे जिम्स आसा विच आर अंडर SAG मागता की तुमी ते जाता तितले बेगीन सगळे आमचे जिम्स मातशे अपग्रेड करचे आनी जे बाकीचे धाकटे स्पोर्ट्स ग्राउंड्स आसा अंडर SAG विच आर ऑलरेडी देर इन आवर पंचायत तांकां मातशें लक्ष घालून आमी म्हणजे नोट्स ऑलरेडी गेल्या ते मातशे डेवलप करून एटलिस्ट ते गांवांतली भुरगीं तरी तांकां एक ग्राउंड तरी मेळटले सारके खेळपाक. I would like to speak on demand number 85 rural development. एक आमचे जे आमी म्हणटा RDAचे आमचे फंड्सां खातीर आमी आमचे ग्रामीण स्पेशली आमचे रुरल जे आमच्यो पंचायती आसा खूब डिपेंडंट आसता अंडर RDA हे फंड्स फॉर एक क्रिमेटोरियमा खातीर आसुनी, एक पंचायत हॉल बांदपा खातीर आसुनी, कम्युनिटी हॉल बांदपा खातीर, रिटेनिंग वॉल, पेवर्स जे ग्रामीण भागान आसता जे खूब फावटी आमी कितें ब्युटिफिकेशन ऑफ अ टेंपल ऑल्सो कित्याक आमी टुरिजमा कडेन गेल्यार टुरिजम फक्त भायले करता ब्युटिफिकेशन करना की मागता की थ्रू RDA आमची जी ब्युटिफिकेशन ऑफ जी आमची टेंपल्स आसता आमचे ग्रामीण भागान एक खंयचो हॉल आसुनी हें सगळें तर तुमी अंडर RDA घेतलें आनी फंड्स जर टायमली प्रोवायड केले जाल्यार खूब आमचे जे डिपेंडंट आसा वीक पंचायत आसा इकनॉमिकली वीक आमच्यो पंचायत आमच्या ग्रामीण भागाच्यो स्पेशली आय एम टॉकिंग फॉर पर्ये अँड वालपय विच आर 70 विच आर
economically weak panchayats. So we are dependent on RDA, we are dependent on panchayat departments. So आमकां हे तर timely तर funds मेळे जाल्यार हे आमचे जातले. Thanks to your department, sir. आमकां एक आमचो एक crematorium in पिसोल्ले जावपाच्या मार्गार आसा. 2 community hall दिले तुमी आमकां. Plus एक renovation of a community hall and beautification of a small temple of the premises of the temple तुमी दिले. मागता की आमची थोडी एक 5-6 आनी कामां आसा की येता त्या वर्सा तुमी प्लीज मोस्टली ती क्रिमेटोरियमाची कामां नाल्यार कम्युनिटी हॉलाची कामां, गणेश विसर्जनाची कामां जी RDAच्या अंडर आसा, कित्याक ताजे कितलो आमकां संस्कृतीक आनी धार्मीक इम्पॉर्टन्स आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी आमचे मनरेगा अंडर मनरेगा सद्या जे वेजीस आसा जे लोकांक ते वेजीस मेळटा ते इट इज जस्ट 315 रुपीज. मागता की बेजीक जे वेजीस आसा एटलीस्ट 513 वीच इज द मिनिमम वेज फिक्स्ड बाय अ स्टेट ते तांकां मेळचे म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन की एटलीस्ट आमचे रुरल लोक हे जे डेली वेजीसाचेर काम करता तांकां हे तर पयशे वाडोवन दिले तुमी, तांकां ताजो खूब फायदो जातलो. आनी जे आमचे स्टाफ आसा जे बरे तरेन हे मनरेगाचे सगळे पळयतात वेदर आमचे प्रपोजल्सूय आसा अंडर मनरेगा 7 प्रपोजल्स आसा. मागता की जाता तितले बेगीन तुमी ती मातशी प्रपोजल्सूय पास करची. आनी स्पेशली हे वेजीसाचे मागता की हे 513 रुपया आमच्या लोकांक दिवचे. आनी परत रेग्युलरायजेशन ऑफ स्टाफ वर्किंग अंडर मनरेगा तांकांय तर मातशे रेग्युलरायज तर केले. आमचे गव्हर्मेंट ऑफ राजस्थानान हालींच रेग्युलरायजेशन केला तांचे स्टाफाचे हू हॅव बीन अंडर मोर दॅन 9 years ऑफ सर्वीस. ते तर हांचो तर हांकां तर रेग्युलरायज करपाक गेले. इट इज लायक अ इन्सेंटीव फॉर देम टू वर्क बेटर. अंडर प्रधानमंत्री आवास योजना तुमी लोकांक घर बांदपाक दिता. अंडर अटल आसरा अंडर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेय दितात. पण अंडर यो प्रधानमंत्री योजना लोकांक 1,20,000 मेळटा. ते तर वाडोवन तर एटलिस्ट 3 ते 5 लाख तर दिले जाल्यार एक मनशाक रुरल भागान एक डिसंट घर बांदपाक संदी मेळटली. मेन तुमचो स्कीम आसा ती आमच्या महिला खातीर दॅट इज नॅशनल रुरल लायव्हलीहूड मिशन स्कीम. हातून आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एक 15,000 मेळटा आनी दे गेट अ लोन अप टू 5 lakhs. आनी इंट्रस्ट आसा पूण 7%. हो तर मातसो इंट्रस्ट कमी करून तर लोनूय वाडोवपाक तर मेळटा. आनी जो 15,000चे आसा ते 30,000 जावपाक शकता. जाल्यार आमची खुबशी ग्रामीण भागाची महिला खूब फुडें सरतली आपल्या पांयाचेर उबे रावपाक, स्वयंपूर्ण जावपाक, कितें तरी बिझनेस सुरू करपाक. आनी इंट्रस्ट जर कमी मेळ्ळो जाल्यार जास्तान जास्त दिसता म्हाका दिसता आमची महिला फुडें सरून कितें तरी एक आपलो बिझनेस ग्रामीण भागान करपाक सोदतली. आनी एवरीबडी वोंट रन बिहायंड अ गव्हर्मेंट जॉब. पण हे इट्स इम्पॉर्टंट की ही जी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जे पयशे मेळटा ते टायमली तांकां टायम टू टायम पयशे मेळपाक जाय. प्लस हो जो लोन आसा की तांचो तर इंट्रस्ट कमी जालो जाल्यार दिसता म्हाका जास्तान जास्त आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप फुडें सरतले आनी दे वील अवेल ऑफ द लोन टू स्टार्ट देयर ओन बिझनेस. 5 मिनटां स्पीकर सर. एक मागता की देर शूड बी अ रिसर्वे ऑफ द BPL. हे कित्याक लास्ट जो BPLाचो सर्वे जाल्लो दॅट वॉज 2 decades बॅक इन 2002. तो आतां तर तुमी तर प्रपोजल तर मूव केलो फॉर अंडरटेकिंग अ न्यू सर्वे फॉर प्रिपेरेशन ऑफ अ न्यू BPL लिस्ट. इट विल एक्युरेटली रिफ्लेक्ट द करंट आमचो पळय जो सोशियो इकॉनॉमिक्स एक्चुअल रियलिटी आसा ती. आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जे पयशे मेळटा हांव तातूंत एक कल्चरल आमची पळय जी महिला आसा खुबशी महिला आसा आमच्या ग्रामीण भागान जे फुगडी करतात, दिवली डान्स करतात, घुमट आरती करतात. हे अशे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा. पण तांकां हे पयशे मेळना जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक पळय तुमचे पयशे मेळटा हे ग्रुपांक मेळना. कित्याक थोडी महिला आर पार्ट ऑफ द सेल्फ हेल्प ग्रुप. सो इफ दे आर पार्ट ऑफ दीस कल्चरल ग्रुप तांकां हे पयशे मेळना. सो आनी दीज ग्रुप्स पार्टिसिपेट एट ऑल लेवल्स. घुमट आरती करता आमचे 70
भागान असे ग्रुप्स आसा फक्त महिलाचो ग्रूप जे घुमट करता पयल्या फावटी अशी आतांच फुडें सरल्या महिला घुमट करपाक सो तांकां अशे पयशे मेळना इफ डिपार्टमेंट कॅन सँक्शन अलावन्सीस टू बाय तांकां इंस्ट्रुमेंट्स घुमट म्हणान तबला पेटी आनी अशें सगळें तर तांकां तर तुमी तर प्रोवायड केले जाल्यार आनीकय महिला फुडें सरतली ग्रूप करतली आनी तांकां आय रिक्वेस्ट यू टू इन्क्लूड देम इन द सेल्फ हेल्प ग्रूप कल्चरल सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणून तुमी तर तांकां इन्क्लूड केले आनी तांकांय बी ते 15,000 रुपये तुमी दितात ते हांव मागता तुमचे कडेन 30,000 करचे तांकांय बी इन्क्लूड केले जाल्यार they will be self-sufficient. More and more people will take part in this. So म्हाका खात्री आसा तुमी हे करतले for the benefit of our ladies of our rural areas. दुसरे म्हणटा ते demand number 43 art and culture. I would like to thank Honorable Minister की तुम्ही स्वतः जाऊन सर म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की बिकॉज आय ब्रॉट अप द टॉपिक अबाउट विलेज लायब्ररीज की यू विल हेल्प मी रेनोवेट अँड बिल्ड न्यू लायब्ररीज इन अवर एरिया सो खूब खूब तुमचे आभार की आवर पीपल आर व्हेरी हॅपी की फायनली आमकां आमच्या भागान अश्यो लायब्ररी मेळटल्यो म्हणून आनी ज्यो आमच्या 11 लायब्ररीज आसा विच आर रन बाय NGOs पण आतां अंडर योर डिपार्टमेंट आय एम व्हेरी हॅपी दॅट यू आर giving me 3 new libraries in Honda, Bironda and Thane and renovation of my one existing library in Keri which is run by a NGO आणि मागता की तुमचे कडेन ही जो ट्रेडिशनल लायब्ररी आसा ह्यो ट्रेडिशनल लायब्ररी तर तुमी ट्रेडिशनल लायब्ररी बुक्सां बरोबर तर डिजिटली लायब्ररी तुमी तर करच्यो जाल्यार डिजिटल लायब्ररी एक खूब फायदो जातलो आमच्या भुरग्यांक स्पेशली कित्याक ई बुक्स आतां खूब इम्पॉर्टंट आसा एवरीबडी कान अफोर्ड टू गो अँड टेक क्लासीस ट्युशन्स सो ही त्या लायब्ररीन बसून हे सगळे एक्स्ट्रा क्लासीस बी ती करपाक शकता एक्सेसिबिलिटी टू अपडेटेड जे कंटेंट आसा जे रिक्वायरमेंट आसा आतांच्या भुरग्यांक हें खूब गरज आसा परत एकदां हांव रविंद्र भवनाचें उलयतां सर कित्याक तुमकां खबर आसा इश्यू कितें आसा तो लॅक ऑफ लँड अँड आय रिक्वेस्टेड animal husbandry to just give 20,000 square meters of land from there because that is the ideal location for a Ravindra Bhavan because जे तरेन आमचे लोक 70 भागान आसा जितले टॅलंटेड लोक आसा सगळ्यांक खबर आसा ऑल ओवर गोवा देर आर बट आय विल स्पीक फॉर 70 कित्याक आमचे सगळ्या दृश्टीन ड्रामा आसूनी किर्तन आसूनी थिएटर आसूनी सेमिनार आसूनी साहित्य संमेलन आसूनी खंयची लिटररी फेस्टिवल्स कॉम्पिटिशन सगळे हातून ती भाग घेतात आनी तांकां एक जागो जाय आनी आमचे 70 तालुकान देर इज नो रविंद्र भवन एज येट सो मागता की तुमी तरी मातशें परस्यू करून तर हें म्हाका दिवपाक पावले जाल्यार आवर पीपल ऑफ 70 वील बी हायली ऑब्लायज आनी म्हाका खात्री आसा की कशे भशेन तुमी एक लँडाचो इश्यू मातसो तर रिजॉल्व करून with Honorable Chief Minister and Honorable Minister of Animal Husbandry आमकां हो तर जागो दिवन मातशें एक रविंद्र भवन फॉर 70 तालुका will be highly obliged speaker sir आणि once again I want to congratulate Honorable Minister for a very very successful 37 national games खूब खूब अभिनंदन तुमचे आणि सरकाराचे आणि thank you very much once again for giving Sattari all the support in RDA and specially sports department आणि असंच तुमचं सहकार्य सदांच आसचें thank you speaker sir माननीय आमदार अंतोनियो वास स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर पयले सद्याक हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक हांव ऑरेंज कार्डांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जी नॅशनल गेम गोंयांत जाली आनी बरे तरेन ताणें ही जो नॅशनल गेम दाखयली आनी खरेंच सगळ्यांनी तो यंग मिनिस्टर आसा ताणें बरें करून दाखयलां हांव ताका कार्डांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची जी कोर्ताली विलेज आसा थंयसर एक आमची कोर्ताली लँड आसा कोर्ताली कोमदाल लँड आसा हांगासर आमकां एक ग्रावंड ना हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं जाता जाल्यार आमचे कोर्तालीन जो कोमदाल लँड आसा तातूंत आमकां लँड एक्वायर करून आमकां एक ग्रावंड दिवचो तसोच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं
कोर्ताली कमदार जावं केलोसी कमदार जावं सांकवाळ कमदार ही भरपूर हांगासर आमचे लँड आसा हांगासर आमकां एक जाता जाल्यार इंडोर स्टेडियम आमकां करून दिवचो हे म्हजी मागणी आसा. तशेंच स्पीकर सर गोवमेंटान जे आमचे जे आमची गोवमेंटान जाता ते भाशेन जे आमचे इस्कॉला भुरग्यांक जे आमची इस्कॉलाची भुरगीं आसा आयज आमकां स्पोर्ट्सान अपकमींग येतले जाल्यार ट्रेनींग ताका मास्ट आनी ट्रेनींग दितलो जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळे इस्कॉला भुरग्यांक एक ग्रांट्स आमकां एक्स्ट्रा तांकां भुरग्यांक दिवपाक जाय. हांव मागता जाता जाल्यार आमचे ते इस्कॉला भुरग्यांक ग्रांट दिले जाल्यार आमकां ट्रेनींग करून पळय आमची भुरगीं वयर येवपाक शकता टॉप लेवलाचेर येवपाक शकता. तशेंच स्पीकर सर आमी सांकवाडे उपासनगर हांगासर एक ग्रावंड आसा आनी भरपूर आमचे भुरगे क्रिकेट फुटबॉल बी खेळटात वो डेवलप करपाचो गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर आमचो वेलसांवचो ग्रावंड आसा हो कितलीं वर्सां जालो ग्रावंड आसा पूण तेचें मेंटेनन्स सारकें ना. हांव मागता जाता तितले बेगीन ताचो मेंटेनन्स करून जे आमचे तो स्टाफ आसा MTS स्टाफ आसा ताकाय तुमी वाडोवचे आनी हो ग्रावंड बरो मेंटेन करून म्हणून हांव मागतां. तशेंच स्पीकर सर आमचे जे कांसावलीचो कॉम्प्लेक्स आसा हांगासर आमचे रूम्स आसा शॉप्स आसा ही कितलीं वर्सां जालीं हो जे कॉम्प्लेक्स कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा पूण आजून पासून ते ओनरशीप वो रेंटाक आजून दिवंक ना. जाता तितले बेगीन हांव सराक मागता तुमी हो इनिशिएटीव घेवन हें जाता ते भशेन प्रॉब्लम आमचे सॉल्व करपाक. तशेंच हांव मागता आमचे जे स्पोर्ट्स किट्स जे कितें आमकां तुमी दिलां तें तेजेनूय एक डबल करचें अशें म्हजें मागणें आसा. तशेंच स्पीकर सर जे आमचे जावं अंडर-13, अंडर-14, अंडर-15 ही आमचे गेमी चलता तशें आमचे क्लब आसा तशेंच आमचे प्रोफेशनल गेमूय आसा आनी प्रोफेशनल गेम उलयता आसतना म्हजी एक गेम आसा एक कोर्ताली विलेजीस आनी ही आमचे प्रोफेशनल लिगे खेळटा. जेन्ना आमी पुलीस कप तितून आमी फायनल जिखलेले आसा पूण आमकां कितें आसता आमच्या क्लबाक आमकां खबर आसा जे क्लब आसा तांकां भरपूर डिफिकल्ट जाता फायनान्शियली आमी भरपूर जे क्लब आसा ते वीक आसा. हांव मागता आमचे गोवोरमेंटा लागीं कितेंय तर ताका फायनान्शियली दिवन जावन आमचे जे नॅशनल आमचे प्रोफेशनल ज्यो लीग आसा तांकां हेल्प करचें म्हणून हांव सरा लागीं मागतां. तशेंच डिमांड नंबर 85 हाचेर उलयता आसतना RDA हांव आमच्या मिनिस्टर कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन सद्याक आमची ऑलरेडी इनोग्रेशन जाल्लें आसा पूण आजून तेजी ऑर्डर दिवंक ना. सर जो मिनी जॉगर पार्क जो उपासनगर जो आमचो ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा जाता तितले बेगीन तो करून दिवचो. तसोच आमचे डेव्हलपमेंट स्प्रींग बिहायंड मस्जीद कुणसुआ कोर्ताली होवूय अंडर प्रोसेस आसा जाता तितले बेगीन तुवें आमकां तो करून दिवचो. तशेंच रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ हिंदू क्रिटेरियम सूत्रान हो ऑलरेडी 50 लॅक्साचो एस्टिमेट बी जालो आसा टेंडर जालो आसा तो जाता तितले बेगीन तुवें ती ऑर्डर दिवची म्हणून हांव मागतां. तशेंच आर्ट एंड कल्चर डिमांड 43 स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तुवें जाता जाल्यार आमचो एक लोकोत्सव जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां भुरग्यांक दिता कित्याक आमचे भुरगे जे हितून एक्टीव आसा जावं आर्टिस्ट जावं सिंगर बी भरपूर आसा तुवें आमकां एक लोकोत्सव करून दिवचो. तशेंच एक आमचो लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार जे कला भवन आसा जे कला भवनाक आमचो आतां सद्या इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणून आमी स्टार्ट केल्लें आसा पूण थंय ऑडिटोरियम आसा तो ऑडिटोरियम म्हाका दिसता आमच्या मुरमुगांव ताला वो कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे जे भुरग्यांक ते एक्टीव कितें पार्ट घेतलो जाल्यार पे बी कितें करतलो जाल्यार आमकां ऑडिटोरियम ना. हांव मागतां जाता तितले बेगीन हो स्टेडियम आमकां इनोग्रेशन करून दिवचो. थँक्यू. माननीय आमदार निलेश काब्राल. Speaker sir, I rise to speak on the demands placed on today's table agenda and support the same and oppose the cut motion. Speaker sir, I will start with RDA, I think which is very close to Honorable Minister. And I have in the past, I have already याद केला की आमचे शेल्डर क्लस्टर पण RDA मार्फत घेतलेलो आता सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम ती स्कीम आता बंद पडल्या. तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायना तो स्टेट गव्हर्मेंटान कंप्लीट करून तो कंप्लीट करचो कित्याक UC तेजे टायमार न्ही तो टायमार दिवं ना वेरियस रिजन दिवं ना पूण ते आतां फुडें कंप्लीट करपाचें आज सगळे शेल्डे तो ग्रावंड घेतलो तो पाड पडलो आसा ताका आनी करपाक जाल्यार करून कंप्लीट करपाक जाय थ्रू RDA फंड हे मातशें पोतून म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान प्रॉमीस केला की हे जातरी येतलो स्वता आनी तो क्लस्टर कंप्लीट करून आमकां दितलो. स्पीकर सर तेणे प्रोजेक्ट आमकां
2 घे म्हटलेले आतां वर्साक 2 5 वर्साक 2 ते सांगू ना कित्याक म्हजे आतां 2.5 वर्सां जालीं मिनिस्टराक म्हजे 2च प्रोजेक्ट अजुनूय कंप्लीट जावना सो हेजेर मातशें कित्याक आमी 2 आमचे पंचायत भाग आहा एक पंचायतीचो इनकम 3 लाख वर्साक आनी ते पंचायतीक कांयच करूंक मेळना जर तूं RDN तांकां दिवपाक जाय सपोर्ट जाल्यार कशें जातलें स्पिकर सर सो अशें मातशें बाकीचे सगळे सांगता इतले केले तितले केले म्हज्या कितें रागार काय कितें पयलीं विचारपाक जाय सो हे प्रोजेक्ट जे आसा आमचे शेल्ड्यान आसोळडा पंचायतीन मातशें हे वर्साक तरी एक 4 5 घेवचे सो दॅट दे कॅन कंप्लीट इन नेक्स्ट 2.5 वर्सांक स्पिकर सर आज उलयता तेन्ना सेंट्रल क्रिमेटोरियम जे आमी RDA मार्फत म्हाका दिसता एक लक्ष दिवपाक जाय ऑनरेबल मिनिस्टरान की रुरल एरियान जे क्रिमेटोरियम भाग जो आसा मरतरी देखून सुखान बरे भशेन वचपाक जाय हेजे खातीर कितें तरी म्हाका दिसता मिनिस्टर करतलो पूण करून घेवपाक जाय स्कीम तशी ना सेपरेटली पूण फंड सेंटराकूय आसा तुमी करून हाडचे कित्याक आमच्या मतदारसंघान वाड्यांनी हांव म्हणना की एटलिस्ट क्लोज बाय एरिया भितर आमचे जागे आसा आमी जागे दिता तुमकां NOC दिता सगळे दिता पूण ते फुडें मातशें घेवन करचें RDA मार्फत RDA खुबशे बाकीचे गोश्टी हांव तुका रिपीट करचो ना कित्याक आज आर्ट एंड कल्चरल डिमांडाचेर उलयता तेन्ना आमच्या रवींद्र भवन एक्सटेंशन 2014 चालू केल्लें स्पिकर सर 10 वर्सां जालीं GSRTC करता हांव नको कितें सांगपाचें तेजे वयर CM एक सायडीन मिनिस्टर GSRTCचो चेअरमॅन आसा फायनान्स मिनिस्टर तो GSRTC तेजे अंडरूच जाता आनी एक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचे प्रोजेक्ट लायब्ररी धरून तुजी हे रवींद्र भवन एक्सटेंशन एक्झिस्टींग रवींद्र भवन हे स्विमींग पूल कॉम्प्लेक्स हे सगळे 2014 घेतले आज पासून ते कंप्लीट जायना लोकांक दिसता की फुडें वचपाचें कारणां कितें तें खबर ना चालू केल्ले प्रोजेक्ट 2014 10 वर्सां जालीं सो म्हाका दिसता एक्सटेंशन रवींद्र भवन मागीर तुजे आज आमचे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तुवें रेनोवेशनाक हांव फुडें उलयतलो पूण आर्ट एंड कल्चराचे रवींद्र भवन एक्सटेंशन हें बेगीन कंप्लीट करून फुडलो भाग एक्झिस्टींग रवींद्र भवन घेवपाक तुमी मातशें लक्ष घालचें आज आमी पळोवपाक गेल्यार स्किम्स फॉर रवींद्र भवन आमी परतून तुमकां धाडटा की आमचे लोकल आर्टिस्ट तुका खबर आमचे केपें तालुका इज द ST पॉप्युलेटेड तालुका आनी आमी रवींद्र भवन स्कीम करून धाडला तांकां म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटाक कितें तरी हेल्प करपाक पूण ती स्कीम तुमी तुमचे डायरेक्टर वा तुमच्या लेवलाचेर ते एप्रूव जायना आमच्या बजेटान बारीक स्कीम करपाक सोदता की एटलिस्ट कितें आमी वेरियस तुमचे टिचर येवन आमकां ड्रम्स बाकीचे क्लासिकल म्हणजे हार्मोनियम बाकीचे शिकयता पूण तांकां जर कोणाक जर जाय जाल्यार कितें तरी 60-40 30-40 स्कीम रवींद्र भवनाकूय तुमी करून दिवचे अशें विनंती करता सो दॅट वी कॅन आयडेंटिफाय दीस टायप ऑफ पीपल एट दॅट सर्टन लेवल हांव म्हणना शिकपाक येता तेन्ना दिवता अशें न्ही तांकां एग्जाम कंडक्ट करतरी एक लेवल वयर करतरी वा 2 लेवल वयर वयतरी तेंचे स्वताचे इन्स्ट्रुमेंट हाडचे आनी थंय ते परवडना चड्यांक भुरग्यांक सो हेजे खातीर आमी मागल्या तुमी आमकां सँक्शन दिवं ना हेजेर मातशें लक्ष घालचें दुसरें जें आसा आज आमी म्हणटा की युवा आमी फुडें करपाक आर्ट एंड कल्चरान करपाक जाय युवा पॉलिसी तुमी केल्ली आसा पूण ते पॉलिसी नंतर बाकीचे गोश्टी म्हाका दिसता खंय तरी रेप्रेजेंट करता आमचे स्टेटीक कंट्रीन तांकां कितें तरी म्हणजे एक लेवल मेंटेन करा हांव म्हणना सगळ्या वयता ताका दिवचें पूण खंय तरी लेवल करून ते करून घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता आज तुमी गोवा स्टेट कल्चरल एवॉर्ड केल्लो आसा ही बरी गोश्ट पूण आमच्या मतदारसंघात म्हणजे हांव तुका दितलो आफ्टर हें आमचे मतदारसंघात आतां एक तियात्रीस आसा तेजे हांव वर्सां जालीं हांव नांव घेयना कितें सारकें जायना 74 जालीं तो इतली वर्सां एप्लाय करता आनी हांव तुका नोटूय दिता तुज्या ऑफिसान खंय आमदाराची नोट चलना अशें म्हणटा हांव नको कित्याक तें म्हजें नोट चलनाका पूण एटलिस्ट तियात्रिस्तांक जे आसा तांकां मातशें ते अवॉर्ड कमी पडटा आनी 10 वाडय पूण तांकां दी मरतरी दिवन तांकां कांय फायदो ना स्पिकर सर एज पळय तेंची थोड्या भुरग्यांकूय दिल्ली आसा सो कशें कितें करता ती क्रायटेरिया तुमी मातशें करून घेवचें अशें विनंती करता आनी फुडें वयता तेन्ना जो कल्चरल ट्युरिजम हांगा गोंयांत ट्युरिजम खूब आहा पूण ट्युरिजमाचे आमी पळयता की कल्चर जो आमचो आसा हो दाखयना म्हाका दिसता तुका इनवॉल्व जावन ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन वेगळे 5 स्टार हॉटेल 4 स्टार हॉटेल वेगळे ट्युरिजम एंगलान तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी करूंक शकता आनी आमचे आर्टिस्ट जे आसा ते तांकां थंय इनवॉल्व जावन करूंक शकता आमी पळयता की आर्टिस्टीक लोक जे ना ट्रेडिशनल जे आमची एक्टिविटी आसा 1-2 फुगडी आनी दाखयले ना पूण आमची खुबशी गोश्टी आहा तुका खबर हांवें सांगपा नाका तूं एक आर्टिस्ट तुय आर्टिस्टांतल्यान वयर सरलेलो आसा आनी तुजी नाटकां बरी चलता पूण म्हजें सांगपाचें कितें आहा जे बाकीचे आर्टिस्ट आसा तांकां खंय तरी गोंयांत ट्युरिजम चलता तांकां खंय तरी सपोर्ट करून ट्युरिजम मिनिस्टरान तूं तांकां परफॉर्मन्स करपाक ते दिवपाक जाय म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जावन वेगळे एवरी 7 days तेंचे प्रोग्राम आसता पूण गोंयचे लोक ते आसना हे तुजें लक्ष घातलें जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टरान तुवें घातलें जाल्यार आमकां गोंयचे आर्टिस्ट जे आसात तांकां खंय तरी आपलो कल्चर आनी हे सर्टिफाय तुमी करून दिवन ते परफॉर्मन्स करूं शकता आज कल्चर म्हूण कितेंच दाखयता 5 स्टार हॉटेलान ते मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता
आज एक तालुका तुम्ही आमचे आमचे कला अकॅडमीन इव्हेंट करता, पूण तसले बारीक इव्हेंट आमचे एवरेज तालुक्यान करपाक जाय, मागीर मेजर इव्हेंट तुमी करचे. हे म्हाका दिसता हे इव्हेंट तालुका वायज केले, स्पेशली आमचे बेल्टान आमचे ट्रेडिशनल आर्टिस्ट आहा तांकां इनवॉल्व करूंक मेवतले. नाजाल्यार तुमच्या हांगा आर्टिस्टांचे ते लायन लावंक पडटा, ते जागो आसना. सो बारीक इव्हेंट तालुक्यान केले जाल्यार तुमी जर लक्षान घेतले जाल्यार करूं शकता, तुमीच करूं शकता. सो ह्या वर्साच्यान तुमी करचे, कित्याक बाकीचे इव्हेंटान ट्रेडिशनल जे आसा हांगा इतले लोकांक त्रास पडना. स्पिकर स्पोर्ट्सान हांव पयलीं स्वातेर कॉन्स्टिट्यूशन म्हणूंक शकता आमचे हॉनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की 37 नॅशनल गेम्स सक्सेसफुली केल्यो आनी करता तेन्ना टिका जाताच, नो डावट. पूण हे हेजेर आमी 37 नॅशनल गेम्साचेर कितें शिकल्या आनी कितें करपाक जाय तुवें लक्ष घालपाक जाय. खूब जाण म्हाजे कलीग उलयले की भायले स्पोर्ट्समॅन हाडले, हें हाडलें, तेजेर हांव चड उलयनासतना हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की हांव एक विशयाचेर तुमकां सांगतालो की हे 37 निमित्तान आमचे गोंयान सगळे स्पोर्ट्स जावपाक जाय. पूण अनफॉर्च्युनेटली सायकलींग वेरोडप नाशिल्लो, बाकी तुका सांगपाक गरज ना, तुका खबर आहा. पूण आतां तें जालें फुडें केन्ना तरी स्पोर्ट्स इव्हेंट जातले. तुमचे स्टेडियम तुमी कन्स्ट्रक्ट केले ते वेलबीन तूं दवरतलो, पूण उरलेले जे जागे आसा हे करपाक जाय आनी सायकली वेरोडम करपाक जाय. बाकीच्यो गोश्टी ज्यो थंय पिस्तूल जे प्रायवेट हाका 30-35 कोटी दिले तुमी, हांव ताचेर उलयना, 25 कोटी दिले, 20 कोटी दिले, 15 कोटी दिले, तांचे तुका खबर आहा, नांव घेना ते तुका खबर आहा, कॅबिनेटान आसलें सांगलें तुका. पूण तेजेर हांव उलयनासतना स्वताची स्पोर्टींग हें करपाक जाय. आनी आज पुलीस तुमकां दवरून तांकां हँड ओवर करून ते मेंटेन करतले. सो म्हाका दिसता सगळ्यांक ताकना पयशे दिवन शिकपाक वा फुडें वचपाक. आज आमी पळयता की फर्स्ट मेडल जी ऑलिंपिकाक मेवल्या एक पिस्तूल, त्याने पिस्तुलाचे चलयेक मेवल्या, पूण आमी गोंयांत ते कांयच करूं ना. आमचे बरे भुरगे आसा, म्हाका अजुनूय सुभाषाचे पळय तो तुजे कितें टकाटका करून मारून ते स्पोर्ट्स पळय नॅशनल गेम्साक जी इंट्रोड्यूस तुवें केल्ली ताका गोल्ड मेवले. सो अशें करून आमची खूब आसा. सो हेजे खातीर जागो आमचे कडेन आसा स्पिकर सर, जागो नाल्यार हांव तुका सांगनासलो. सो सायकलो वेरोडम हे शुटींग रेंज आमचे मतदारसंघान करचें, हांव जागो दिता तुका. 70,000 1 लाख कितलो स्क्वेअर मिटर जाय तो तितलो दिता, पूण तुवें करचें. हांव परतून रिपीट करतलो, कित्याक हे करपाक जाय. फुडें जेन्ना नॅशनल गेम जातले ते आमचे सगळे हांगा गोंयान ह्यो भुरग्यांक जे आमचे आज आमकां पळोवपाक येता हांगा वा जे स्कुलांनी आसा, जे भागान तांकां इंट्रस्ट आसा तांकां करूंक शकतले. तुका जाल्यार प्रोफेशनल लेवलाचेर तांकां लोकांचे आसा हे मेंटेन करून दिवचे विथ कंडिशन जे आमकां गोंयकारांक अशें करपाक जाय. सो हेजेर तूं मातशें लक्ष घालचें स्पिकर सर, अशें विनंती करता. आज आमी पळयता की SCG ग्रावंड म्हजो खूब वर्साचो पयलींचो ग्रावंड, पयर तुवें फायल क्लियर करून घेतल्या. स्पिकर जेन्ना रमेश तलवडकर आसतना तेन्ना कन्सल्टंट ओपन केल्लो, तो इतली वर्सां लागली तो आतां टेंडर करपाक. आतां CM कडेन गेला, फायनान्शियल हांव फॉलोअप करून घेता. पूण एक थँक्यू म्हणटा तुका, पूण एक लक्षांत दवरूंक जाय, तो जाता म्हणल्यार टायम आसा. आमचो जीम तुमी पावला, तो जिमान इक्विपमेंट हांव नगो तुमी लास्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान हाडलेले ते इक्विपमेंट खंय आहा तें खबर ना, पूण आमचें टोटल रिवॅम्प कर, पोरणे इक्विपमेंट. आमचो जिमान लोक खूब भुरगे येता, पूण आतां ते 8 आनी प्रायवेट जिमां जाल्या. आतां ते भुरगे येवपाक कमी जाला, कित्याक आमचे अपडेटेड जिमा इक्विपमेंट ना. सो तुमी मातशें तेजें लक्ष घालून तुमी करचें अशें विनंती करता. आमचो स्विमींग पूल कॉम्प्लेक्स हो GICDCन तसो 2014 घेतलेलो, तो आज पासून कंप्लीट जायना, अर्दो जाला. आतां तुमचे कडेन फायल धाडल्या खंय रिवायज्ड AFC करपाक, हांव नगो कित्याक धाडल्या ती, तेजेर मातशें तुका लक्ष घालून करचें. हे 2 वर्सां भितर तो कंप्लीट करून दिवचो. 2014, 2024, 2027 पयलीं कंप्लीट करून तो स्टेडियम दिवचो अशें हांव तुमचे कडेन विनंती करता. आज फुडें वता तेन्ना आमचे गोंयांत खुबशे फुटबॉल क्लब आसा. आतांच आतोन बाबान विचारला, पूण खंय तरी सपोर्ट तुमी ते प्रोफेशनल टिमीक पावता, हांव म्हणना खूब दिवचे. स्पोर्ट्सान भितर आमचो तुमी आमचे स्पोर्ट्स सेपरेट, तेणे आतां दिव्यांग सांगलें चेअरमॅन ना आनी हें ना तें ना, पूण जे स्पोर्ट्सान क्लब जे आसा ते प्रोफेशनल लेवल खेळता. आतां आय लिगीक आनी 3 क्लब गेल्या, मागीर ISLाक गेल्या. हांव म्हणना की खूब दिवचे, एटलिस्ट तूं सस्टेन करपाक तांकां कितें सपोर्ट दिवचे. तेजे स्कीम काडची तुमी, जशे प्रोफेशनल लिगा खेळता तशे. स्पोर्ट्स तेंचे एसोसिएशन आसा, पूण ते एसोसिएशन कांय ना, ते फक्त पयशे घेवपाचेंच काम करता, परतून सपोर्ट करपाचें कांय करना. सो अशें करून टॅलंट जर आमी गोंयांत करपाक जाय जाल्यार तुमी तांकां सपोर्ट करूंक पडटले. हे आमचे एटलिस्ट प्रोफेशनल लेवलाचेर पावता तांकां तरी. स्पिकर सर, आज खूब जाणांनी मांडल्या फुटबॉल जो आमचो गोंयचो स्पोर्ट आहा आनी तेजे खातीर तुमी सेपरेट एकेडमी केल्या, ती चलता तेजेर हांव कांय उलयना. म्हाज्या मतदारसंघात ती एकेडमीचो कांय झिरो व्हॅल्यू आहा, एक ते कांयच करना, बाकीचे कडेन करता आसतले. हांव तुमचे कडेन विनंती करता, आमचे कडेन ओपन स्पेसीस खूब आसा.
हांव तुका NOC दिता एटलिस्ट टर्फ घालून जे बाकीचे कडेन 6 सायड 10 सायड हे जातले हे तुवें म्हाका एश्युरन्स दिवपाक जाय हे आतां की आमचे एटलिस्ट एक पंचायतीन एक करतलो म्युन्सिपालिटीन एक करतलो अशें करून तुमी म्हाका एश्युरन्स दिवपाचें बारीक 4 सायड 6 सायड टर्फ ग्रावंड करता ते ओ 8 सायड करता ते तुमी करचे आज डिफरंट स्पोर्ट्स एसोसिएशनाचे डिफरंट एसोसिएशना अंडर तुमी काम करता कितली एसोसिएशनां सारकी चलयता एसोसिएशना भितर झगडी जाता आनी इफेक्ट जाता कोण स्पोर्ट्स पर्सन म्हाका दिसता तुमी झगडी करता पयलीं तुमी सायडलायन करून तुमी तांकां घेवपाक जाय ना तेंच्या झगड्या भितर जे भुरगे आसा तांकां जे उमेद आसा ती मोडून वयता हांव नांवां घेना तुका खबर आहा खंयचे एसोसिएशनाचें नांव उलयता ती पूण एसोसिएशन जेन्ना तेंचे डिफरन्सीस आसता म्हाका दिसता तुमी स्टेप इन जावपाक जाय आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ आमच्या भुरग्यांक यू हॅव टू फायंड अ सोल्युशन you should take it over and run it by the government. Is the government incompetent to run? Only the association which are registered can they run? Why can you not run when there are issues? आता कोणाक चलता बरे भशेन आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पूण जेन्ना एसोसिएशना भितर जेन्ना झगडी जाता तेन्ना म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मिनिस्टरान स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान कित्याक तुमी तांकां पयशे दिता ओ कितें तरी लमसम दिता ह्यो गोश्टी तुमी टेक ओवर करून भुरग्यां खातीर ते करूंक पडटले स्पिकर सर हे तुमकां हाडटा पारा ऑलिम्पिक्साचे तुम्ही उलयला तुवें प्रॉमिस केला दिता पूण म्हाजें एक रिक्वेस्ट आहा तूं डिक्लेअर करनाका तूं सांग की हे लेवलाचे स्पोर्ट्स पर्सन जर पावलो ऑलिम्पीक मेडल घेयल्ले गोंयचे इतले पयशे बेल मार मागीर 5 मिनटां काबार करता स्पोर्ट्स पर्सन जर ऑलिम्पिकाक पावले पॉलिसी कर स्ट्रेट परतून तूं एनाउन्स करपाक रावनाका सो ते आशेन ते लोक खेळटले सांग 20 लाख रुपया दितले गोल्ड मेडल मेळ्ळे ऑलिम्पिकाक 20 लाख अशें 40 लाख अशें करून नॅशनल लेवलार सकयल पासून हाड so that they are knowing that if we succeed in such a time we will get you तूं जर आज पळोवपाक गेलो जाल्यार हांव म्हणना की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ताका जे प्लेयर जे नॅशनल लेवलाचेर जिखल्या वो नॅशनल लेवलाचे आतां खेळटा आमचे आतां बॅडमिंटन प्लेयर डबल्साक खेळटा तुकाय खबर आहा पूण इट इज अ पेरंट्स एफर्ट्स which makes them successful. I want you to be after them to be successful. अशी कितें तरी पॉलिसी करून you should encourage these people. So once they reach that later level, हांव म्हणना की सगळे झिरोच्यान दी म्हणटा एक लेवल स्टँडर्ड करत तांकां बाबा कशें कर आतां डॅम्पो जो करता खूब जाणांक ताणें सपोर्ट केल्लो आसा हेजे पयलीं पूण डॅम्पोन कित्याक करपाचें गोंयचें गोवोरमेंट करूंक शकना काय कितें सो हेजे खातीर तुमी एक खंयची ती पॉलिसी जी आसा ही स्ट्रीमलायन करून डिक्लेअर करा कोण जिखता तेन्ना बाय 2 लाख दितलो 50 लाख 1000 दितलो अशें करनासतना तांकां बाबा हे दितलो बाकीचे स्टेटींनी पळया कशें करता ते अशें करून तुमी करपाक जाय भुरगीं आमची येदेशी स्टेट गणेश बाब गांवकर जो आसा आमदार आमचो आतां स्पिकराचे खुर्चेर बसल्या तेज्या मतदारसंघात ST भुरगे आनी भुरगीं आसा इतली स्ट्रॉंग आसा की तांकां जर एनकरेजमेंट केल्यार ते कुठलेशे मेडल हाडूंक शकता पण आज परतून एकदा तुवें स्विमींग कोच आतांच म्हटलां की 2 स्विमींग कोच स्विमींग एसोसिएशनाक घेवन करतले आमच्या मतदारसंघात तुका खबर आहा 3 स्पोर्ट्समॅन आसा स्विमींगाचे सो म्हाजें सांगपाचें कितें आसा की तुवें डिसिजन घेतल्यार बरें आहा तांकां घेवन तांकां दितले वुमन स्विमींग कोचीस वा बाकीचे कोचीस अशें करून सगळे गेमींनी करचे अशें विनंती करता आनी बरें घेवचे सो हे घेतले न्ही म्हाका दिसता तुजें नांव बरें उरतलें भुरगीं बरीं वयतलीं आनी आतां आज पळयता आज ना जालें 2 मिनटां काबार करता आज आमची भुरगीं खंय वचूंक पडटा तांकां खंय बेंगलोर वचूंक पडटा खंय दुबय वचूंक पडटा आनी खंय वचूंक पडटा सो मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी तें करून घेवचें अशें म्हणटा आनी परतून एकदा आज लक्षण हाडटा की आमचो केपें तालुको हो ST डॉमिनेटेड तालुको आसा तुकाय खबर आसा तितू भितर ST आमचे भुरगे खुबशी स्ट्रॉंग आसता गणेश बाबा भशेन सो म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की हो डॉमिनेटेड तालुका खातीर ती स्पेशल प्रोविजन हेंचे खातीर करचें सो दॅट दे कॅन कम आउट कित्याक तुका खबर आहा ST भुरग्यां कडेन फायनान्शियल पावर ना वा तेंचे पेरंट्सां कडेन फायनान्शियल पावर ना ते जर वयर सरता जाल्यार तांकां सपोर्ट करपाक आनी फुडें व्हरपाक जे एलायड क्लास आहा ते आपणाचे बॅडमिंटन कोर्ट करता फाटल्यान घरा कडेन प्रोफेशनल हें हाडटा भायल्यान हाडटा आनी तांकां कोचिंग करता आनी ते फुडें वयता पूण म्हाका दिसता एज आमचो ST भाग आसा हेचे खातीर कितें तरी स्कीम करून टेक देम टू एनी लेवल टू गेट देम टू द डिफरंट लेवल सो हे सांगून परतून एकदा आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करून थँक्यू म्हणटा स्पीकर थँक्यू माननीय आमदार प्रवीण आर्लेकर Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Congratulations करता आमच्या CMांक तशेंच आमच्या स्पोर्ट मिनिस्टर गोविंद गावडे सराक कित्याक आयज तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स हे आमच्या गोंयान आयज खेळले आनी तशेंच आयज आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पार्टिसिपेट जावंक मेळ्ळें म्हणून तांकां मनाक आजूनसून कॉंग्रेच्युलेशन करता. डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स जो आयज आमचो पेडण्यान इनडोर स्टेडियम सावयवाडो जो आसा तो
GMRक रेंटाक दिल्लो CISF हिंका तेंच्यांनी दवरलेले ना म्हटल्यार आतां 1.5 वर्स जाल्ले तिंका रेंटाक दिल्लो. ऑक्टोबर 2023 तेंचे ते एग्रीमेंट काबार जाता ना म्हटल्यार आतां 8 मंथ जाले. जाल्यार मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्याक आमकां तो केन्ना पासून रिटर्न मेळटलो. कित्याक आयज आमचे खुबशे यूथ आसा तशें स्टुडंट्स आहा आमकां पेडण्यान खूब प्रॉब्लम जाता. भुरग्यांक खेळोंक मेळना, भुरग्यांक ग्रावंड ना. ताका लागून जाता इतलो बेगीन हो आमकां हँडओवर करचो म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. आनी केन्ना दितलो तेंय बी सांगचें. आनी जेन्ना हो आमकां रिटर्न दितलो तेन्ना बरे रितीन तो रिन्युवेट बी करून जो ग्रावंड आहा तोय बी बरो हें करून आमकां दिवचो. कित्याक आमकां भुरग्यांक लागून हो आमकां सारकोच जावो पडटलो जाता इतलो बेगीन. तशेंच आमच्या धारगळे स्पोर्ट्स सिटीक हो क्रिकेट स्टेडियम हो आमचो ऑलरेडी प्रपोज हो क्रिकेट स्टेडियम जाल्लो आनी लँड अलॉट करून हेका आमचे GCAक 1,89,930 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी तेंकां ही अलॉटमेंट केल्ली. आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी लिगल फॉर्मेलिटी सगल्यो केल्ल्यो. आनी फायनान्शियल तेंच्यांनी म्हाका दिसता पंचायतीकूय जे पळय कितें आहा ते पेमेंट करून तेंच्यांनी हे केल्ले. ताका लागून GCAचे जे पळय आजून कांयच तेंचो हें ना. कित्याक हो ग्रावंड आयज आमच्या लोकांनी आपल्यो प्रॉपर्टी दिल्ल्यो कित्याक ह्यो आमचो स्पोर्ट्स सिटी हांगा जातले म्हणून. त्या टायमार प्रॉपर्टी दिल्ल्यो जाल्यार आतां हो कित्याक ग्रावंड जायना तें मातशें सांगचें. हो आमचो GCAक ग्रावंड आमच्या धारगळीत जावं आमकांय बी सगल्यांक आमकां जाय. धारगळीत तो खंयसरूय शिफ्ट जावचो न्हू हें म्हजें मत आहा. आनी अशें आयकता कितें तो मया सारक्या गांवांन व्हरपाचो आहा. पूण तो कित्याक अलॉट केल्लो तर बिचोले तालुक्यान कित्याक जाता कारण कितें जाल्यार हो हांगा एक्वायर कित्याक केल्ली लोकांची जागा तेंय सांगचें. आनी म्हाका दिसता म्हाजो डिमांड आहा हो आमच्या धारगळेनूच जावचो. कित्याक धारगळेन जो पळय आयज क्रिकेट स्टेडियम आहा तो क्रिकेट स्टेडियम जातलो जाल्यार आमचो एअरपोर्टूय आहा क्लोज बाय. हां ते सायडीन व्हरत जाल्यार खूब प्रॉब्लम जातले तुमकां. ना रस्तो तुमच्या जाग्याक रस्तो नासतलो आमच्या जाग्याक रस्तो आहा. न्यू हायवे आहा आतां लिंक रोडूय जाल्लो आसा. ताका लागून म्हाज्या मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा हो आमच्या धारगळेनूच जावचो. आनी जे पळय आतां तुमी म्हणटात तुमी बिचोले व्हरतात जाल्यार लोकांची जागा तुमी घेतलेली तेजें कितें करतले तें तुमी सांगचें. नाजाल्यार ती लोकांची जागा तरी परत रिटर्न दिवची हें म्हाजें मत आहा. आनी तशेंच आमच्या पेडण्या सारके गांवांत आमचे जिम्स आहा ते जीम सगळे रिन्युवेट जावचे आनी तेतून जे इक्विपमेंट्स आहा ते इक्विपमेंट्सूय घालचे. आनी जो आमचो स्पोर्ट मिनिस्टर गोविंद गावडे सर हो खूब बरें काम करता. तेणी आमकां ऑलरेडी एक इंडोर स्टेडियम आमच्या कोरगांवा सारको गांवांनूय ऑलरेडी आतां तो कामूय काबार जायत येयल्लें आहा ताका. आनी इनॉग्रेशनूय आहा तेजेंय बी जाता इतले बेगीन तें इनॉग्रेशन करून घेवचें. तशेंच म्हाका दिसता जे पेडण्या सारके गांवांत आमचे खुबशे स्पोर्ट्स भुरगे आहा स्पोर्ट्सान हें करपी जाल्यार म्हाका दिसता हर एक पंचायतीन असो एक ग्रावंड आसचो. कित्याक आमकां ग्रावंडाक खूब प्रॉब्लम जाता. हर एक पंचायतीक धाकटो तरी ग्रावंड आसचो भुरग्यांक खेळपाक लागून. आनी हांव डिमांड हें करता कितें हर एक पंचायतीन हो ग्रावंड जावचें म्हणून. म्हाजें एकूच मत आहा हो GCA कडसून कसोय तरी हो आमच्या ग्रावंड हो आमच्या धारगळीत जावचो हो म्हाजो व्हडलो डिमांड आसा. आनी हो हांगासून शिफ्ट जावचो न्हू. थँक्यू स्पिकर सर.
माननीय आमदार एल्टॉन डिकोस्ता, एल्टॉन. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, demand number 42. Speaker sir, when I speak about sports, I want to draw the attention of this house that केपेंच्या मतदारसंघाक almost 80% of youth are talented. Speaker sir, unfortunately, आमकां ground नाही. आनीक तरी पुसून आमगेले जे ST चडशे youth आहेत ते, they have managed to represent the state, national, and on international level. Speaker sir, I try my best to boost their moral and financially, but as individual it is not always practical to help them. But म्हाका सदां सरकारान हेजेर नोंद घेवपाक जाय. Speaker sir, I'll tell you one incident. The first South Asian target ball championship was held in Kathmandu, Nepal, and आमगे India teamik they won men's silver and women's bronze medal मेळ्ळी. Divya Velip from my constituency, Barshe, Arpita Gaonkar from Barshe, Saili Velip from Gaundogri, Chandresh Gaonkar from Khola, Jayesh Wangonkar, Chapoli. All this youth participated. Anik, Atan Divya Velip and Arpita Gaonkar have been selected for a tour to Sri Lanka to represent India. But I kill the appointment, they don't want to represent, they don't want to go because of financial assistance. They cannot afford. Maksada Sarkar, and I will give you the details. These two players who want to represent India, they don't want to go because of they have issues with finance. So please help them. Ek policy kor do. Ye jab youth who are really talented to participate. Speaker sir, jenna ground areta. जे आमगे केपें मतदारसंघाक ग्रावंड येता हांव सदांच सांगत बोवाळ मारिता केपेंच्या मतदारसंघाक एक बरोसो ग्रावंड म्हणटो ना जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा आनीक हांव आतां सारकें सिरियसली सांगता दिस इज द थर्ड टायम आय एम टेलिंग द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हें केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा तितूंत इट इज मोर दॅन अ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बट ड्युरींग इलेक्शन्स इट इज केप्ट पेंडींग बंद दवरताय जे इलेक्शना जे पेटिओ बिटिओ आहाय तो तुमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान दवरताय थिंगा वाट लावन उडयता इनसायड द इंडो दीस वॉट इज देर इट इज ऑल गॉन तितून होल मारलो आहाय आनी म्हाका हे जे आमगेले स्पोर्ट्समॅन हे केपेंचे मतदारसंघ आहाय ते म्हाका सांगत आहाय एंड आय पूट अ रिक्वेस्ट सो आय एम अगेन रिक्वेस्टिंग यू हे केपेंच्या कॉलेज आहा थिंगा गव्हर्मेंट कॉलेज थिंग शिफ्ट कर ड्युरींग दीस 2-3 months आनी जेन्ना इलेक्शन कावंटींग 2 म्हयन्यान बीन मुखार वता तेन्ना ते 2-3 म्हयने सार पेंडींग कांय करूं मेळना सो प्लीज लिसन हे केपकारांक एक डिमांड आहा सो टू शिफ्ट दॅट ड्युरींग इलेक्शन डोंट ऑक्युपाय द स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ते तुवें केपेंच्या गव्हर्मेंट कॉलेजीन घाल बिकॉज एसेंस द स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इन अ व्हेरी पॅथेटीक स्टेट तूं कांय स्पिकर सर तुवें आशिल्लो एक एका ऑनरेबल मिनिस्टर आशिल्लो एक इन्स्पेक्शनाक ते स्विमींग पुलाचें आफ्टर माय इंटरवेंशन आनी तुगे इंटरवेंशन इट इज डन टू अ नॉट दॅट लेवल बट इट इज सम वर्क हॅज बीन डन टायल नाशिल्ले पंप चलना आशिल्ले लायट चलना कितू वर्सां जालीं दो फ्लायट लायट्स आर नॉट वर्किंग कित कोत तें म्हाका कोणा सरकार इतले पयशे तूं मोठाय ओळात ग्रावंड आनी त्या झगोटाय ग्रावंडा लागून बट आहा तें तरी सांबाळाय मरे इतलीं वर्सां म्हाका दिसता ते लायट चलनाय ते सायडीन मॅच मारला ते आख्खे रास्ट जावन गेले ते प्लेयरान तरी कोणें हाती लागले तांकां आनी इंडिया सावन टी मारूं पडलें सॉल्व करून कातरोन वयतले दे हॅव टू बी शिफ्टेड आउटडोर जीम कोत म्हणलो तो वयना टॉयलेट सारकी नाही आतां वॉकिंग ट्रॅक केला सो म्हाका दिसता हे वस्तू रिगार्डींग केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हॅज टू बी एड्रेस्ड दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑफ शिफ्टींग ड्युरींग इलेक्शन्स हॅव टू बी शिफ्टेड दीस टायम अदरवायज वी वील ऑल ओपोज आनी आमी एक एजिटेशन करतले आय डोंट टू डू दॅट आतां म्हाका दिसता हें तुवें सरकारान आनी चीफ मिनिस्टरान नोंद घेवन हें शिफ्ट करपाकूच जाय एट एनी कॉस्ट स्पिकर सर आमगेले केपें कॉलेज आहा थिंगा आर्ट्स कॉलेज ऑफ आर्ट्स कॉमर्स आनी तांकां एक पासून एक ग्रावंड ना एंड सावथ गोवा वी लॅक अ गूड टफ ग्रावंड ना टर्फाचो आमकां ग्रावंड एक लोयत ना सावथाक बरो ग्रावंड आनी म्हाका दिसता वी हॅव प्लेस देर गव्हर्मेंटान एक जागा आहा थंय आमगे जागा आहा आनी यू लेट propose, I mean the government had proposed to give us a good ground.
बट टील डे ताका कांयच तेजेर हें घायलें ना. सो वी रिक्वायर ग्रावंड, वी हॅव लँड देर. सो प्लीज सी दॅट दीस ग्रावंड कम्स अप. आमगेल्या फॉर्मर एमपीन साऊथ गोवा आमगे एमपीन बाब फ्रांसीस साड्डिनान आमकां जिमनेजियम इक्विपमेंट दिल्ली. आय वॉज देर फॉर द इनॉग्रेशन. and it was supported, party has always supported आमगेलो नेहरू युवा केंद्र आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान पयर सांगलां नेहरूचे vision for the youth. He also acknowledged. But when we, our party is trying to do it from our side, आमगेले कितें फंड बीन केला, at least ते आतां इक्विपमेंट बीन आहा ते मेंटेन करपा तूं आमकां थोडे फंड दी. Because जे जिमाच्यो वस्तू, even sports complex आहाय तो to some extent it has been done, upgrade केला, but it has to be done. तेवूय करपा जाय. आवेडे आमगेले जिम आहा, though that gym also have to be upgraded. You had come along with me. आणि एक 2-3 ओस गायलो, बाकीचे ओस केले नाही. सो आवेडे ग्राउंड चलतालो थ्रू RDA it is, but till now it is not completed. ना RDAंतल्यान तो काम केल्लें, you were there, that is not completed. आतां major ground issue is दियाव ground. 5 years हें 4थें वर्स जालें काम स्टार्ट केलें. आमगे बाब वल्लभ सुट्टणकर म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर, केपेंकारू तो, बट म्हाका दिसता यू हॅव टू कम विथ सम कॉन्क्रीट स्टेप्स. आमगेलो काम कोना हांव कांय म्हणपाक शकना, ओटूय म्हगेले दांतूय म्हगेले, तो केपकारूच. सो तूं मातशें कितें तें फॉर्म डिसिजन घे. ताका आतां म्हाका LEQ रिप्लाय मेळटा ते प्रमाणे द टोटल कॉस्ट इज 1,14,20,718. वॉट हॅज बीन पेड टू हिम इज 46,19,326. 68 lakhs पेंडींग उलय. आतां ताका लागून आंबावली ते भुरगे वाठारान आख्खे सफर जाताय. सो बिफोर दीस कमींग सिजन, आतां ऑक्टोबरा पयलीं, you see that the ground is complete. Either you tell him whatever bill जालां तें काम जालां, bill कोर काबार कोर आनी complete the ground. Diyaw ground was सारक important. I request the honorable minister, please request Andhra to complete this ground at the earliest. Because sir, आमगेले केपेंच्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक we are short of staff. 4 security guard नाय आमकां सद्या, whatever has been given तुमगे लिस्टा प्रमाणे तितून 4 security guard नाय, हितूंक लायफ गार्ड नाय, आमगेले पूल अटेंडंट, आमगेले स्विमींग पुलाक 4 MTS शॉर्ट आहाय, 1 LDC शॉर्ट आहा, 2 स्वीपर शॉर्ट आहाय, ऑलमोस्ट 13 स्टाफ शॉर्ट आहा. सो कित्या लागून स्टाफ शॉर्ट आहा तो म्हाका खबर ना. प्लीज सी दॅट दीस स्टाफ इज गिवन टू अस. स्पीकर सर, आमगेली 22-23 तुवें आमकां आमदारांक कितें कोटा कितें मेळटा तो तुवें 22-23 दिला. 23-24 कितें केलें, स्कीप केलें. 23-24 तुवें दिलें ना. आतां आज डिमांड आहाय म्हूण म्हाका सदां काल लेटर दिलें, आज उलयत म्हूण आमदार 24-25 दिलें. सो वाय यू हॅव स्कीप दॅट 23-24? यू प्लीज गिव दॅट आनी ते एनहान्स कर. 80,000 जायना, 80 into 3, 2,40,000. सो एनहान्स इट, एटलीस्ट मेक 5 lakhs, 1.5 लाख तरी कर. दितलो बरें जालें. स्पीकर सर, आमगेल्या विलेज पंचायत फातोरपा थिंगा ग्राउंड ना. लास्ट टायम ऑल्सो आय हॅव सेड एंड यू सेड दॅट यू वील सी इन टू इट, बट सिन्स ऑलमोस्ट अ year नाव यू हॅव नॉट डन एनीथींग. नाकेरे बेतूल पंचायत, आय एम स्पेसिफीक सांगता, नाकेरे बेतूल पंचायताक आमगेले पयलीं पंचायत घरूं नाशिल्लें. हांवें ONGC को 3,000 square meter जमीन गेली. आतां IDC कोळे बेतूलकारांगे जमीन ती कानागिनी वाल्यांगे जमीन तुमी 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर केल्या. 25,000 मागील त्या तोंडार स्पीकर चीफ मिनिस्टर म्हणपाक 10,000 दिता. 10,000 तुका ग्रावंडार दिवपाक जायना जाल्यार कितें फायदो? अरे ते जमीन ते गांवकार भुरग्यांक गेली, तांकां लोकांली तुम तर एक 10,000 स्क्वेअर मिटर यू सी तुगे चॅरमॅनाक घे, ID मिनिस्टराक घे आनी एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक दी आमकां. सो यू कॅन डेवलप दॅट ग्रावंड. मागीर ते भुरगे दुसरे हेका पडय आनी तांकां दुसरे वचूं लागता ग्रावंडार खेळपाक मेळना जाल्यार दे फॉल इन टू अ ट्रॅप with mobiles. Then we say don't use mobiles. We also आमगे chairman येयलो, he will be ready to give us 10,000 square meter of land. So please give us at least 10,000 square meter of land for the ground in Betul Nakeri Panchayat. Speaker sir, आमगेले जे national games जाल्यो आनी इवन बाब आमगे सुभाष सर जे he went to Germany with for your the sports, majority जे मेडल्स मेळ्ळे त्यो म्हाका सुद्दां केपें, काणकोण, सांगें हे मतदारसंघा भुरग्यांक म्हाका दिसता ज्यो आहाय गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्झ, एंड मोस्ट ऑफ देम आर फ्रॉम ST कम्युनिटी. विदाउट हॅविंग एनी प्रॉपर फॅसिलिटीज ते भुरगे आज इंडिये पासत
गोंयचे पासत मेडल घेयल्यो बट वॉट इन रिटर्न गव्हर्मेंट इज गिवींग देम कांयच दिलें ना वॉट फॅसिलिटीज आर देर आज तुका एक एग्जाम्पल दिला पयशे नाय म्हणटी बाबा श्रीलंका वचोंक पावनाय सो म्हाका सुद्दां सरकार इज टेकींग एवरी वन फॉर ग्रांटेड प्लीज सी दॅट दीस कम्युनिटी दीस पीपल यूथ हॅव अ प्रॉपर फॅसिलिटी तांकां तुमी कांय कोनाय आमकां सदां इतली आमदार आहाय आमगे एस टी कम्युनिटीचे प्लीज सी दॅट बिकॉज ऑल दीस मेडल्स वीच हॅव बीन ब्रॉट आर फ्रॉम दीस कम्युनिटी गोल्ड जावं सिल्वर जावं विदाउट हॅविंग एनी गव्हर्मेंट एसिस्टन्स आमकां जाता ते भशेन भायर वयतले हांव हेल्प देम बिकॉज आय कॅन अफोर्ड बट हाव लाँग प्लीज सी दॅट यू ऑल शूड सपोर्ट दीस youth. Speaker sir, when I speak about demand number 43, art and culture, Speaker sir, we have to revive our Goan culture. Anik Magdista, Janna, because we don't give much interest to our Goan identity, our culture, things like sunburn and all these things come. If आमगे तरी promote करपा शकनाय culture, then these people come and take upper hand. So it is our fault, Speaker sir, कि we cannot revive and आमगेलो culture सांबाळपा जायना म्हणून. Speaker sir, I some brief थोडे वस्त सांगता. आमगेले ट्रायबल कल्चर लायक शिगमो यो तोणया मेळ म्हणून एक हें जाता तोणया मेळ म्हाका दिसता दिस पीपल दस ग्रुप्स हॅव कम टू मी मुद्दम सांगपा लायला की सरकार तांकां हे जे ट्रेडिशनल सॉंग्स एंड वेन दे प्ले दोस दॅट थिंग हें जें कोता तांकां थोड्यो वस्तू जाय पडटाय आयटम्स आहेत धोल ताशे सगळे वस्तू जाय पडटाय सरकार म्हाका दिसता कांय आदार कोना कांय केलें ना आमगे थिंगा तुवें पावलें ना दिसता म्हाका शिगमो फेस्ट ना दिवपा पावलो नासतलो स्पीकर सर हेंकां टू प्रिजर्व दीस वी हॅव टू टेक अटमोस्ट केअर नाजाल्यार देन वी फॉल प्रे टू ऑल दीस अदर कल्चर वीच इज कमींग इन गोवा स्पीकर सर जे आमगेले इंत्रुजाक जे आमगे कॅथलीक एसटी बा इंत्रूज बीन आमगे कोताय चडशे आंबावली तो आमगे आदोगाद जॉन बीन म्हूण आहा तो जायत कोताय घेवन भोंवता सो तुगे बाबडो आमगेलो आनी एकलो आमी एस टी भाव नांव येना म्हाका तोय घेवन भोंवता हे इंत्रुजा बीन यू हॅव टू सपोर्ट कोर न्हू हेंकां कितें सपोर्ट दी तेंगे वस्त हाडपा ती देर इज नथींग पूट युअर डायरेक्टर्स एवरी वन इन टू तेंक जाग्यार घाल हेंक मातशें हालोय ना के मेलना आमगे धंगर कम्युनिटी तेंगे गज्जा नृत्य म्हणून एक फोक डान्स आहा तेंगेलो धंगरालो तेंकांय तुमी कांय प्रमोट कोनाय तेंगे ड्युरींग दशेरा म्हाका सो तेंक ट्रेडिशनल कॉस्ट्युम्स लास्ट टायम ऑल्सो हांवें म्हणजे हो इशू काडलो ते तेंगे व्हडली कॉस्ट्युम्स आसता व्हडली सायक हेवी ते कॉस्ट्युम्सा तुमी कितें तरी एक म्हाका स्वता आदार दिता म्हणलो तोय तुमी दिलो ना स्पीकर सर खेळ तियात्र जाय ड्युरींग कार्निवल खेळ तियात्रांक म्हाका दिसता कांय सरकारालो प्रमोट करपाक खेळ तियात्रांक कांय ना स्पीकर सर म्हाका स्वता थोडे ग्रुपांक कितें 25,000 कितें काय सँक्शन केल्ल्यात फ्यू ग्रुप्स 25,000 कांय जायना आज सो एटलीस्ट डेट शूड बी अनाउन्स टू 50,000 आय फील दॅट द गव्हर्मेंट शूड सिन्सियरली आनी सारकें प्रॅक्टिकली चिंतून हे अमावंट आहा तो वाडोवपा दिवं स्पीकर सर वेन आय स्पीक अबाउट RDA आमगे RDAंतल्यान म्हाका एकू इंजिनियर आहा चिन्मय म्हणून आय थिंक ही इज टेकींग केअर ऑफ 2-3 कॉन्स्टिट्युन्सीज दिसता म्हाका आनी तो ऑल्सो ही इज अ गूड इंजिनियर बट तो पावना सो म्हाका दिसता तूं हे जे आहा तेंकां कित्याक तूं घेयना आनी तुका स्टाफ ना जाल्यार यू टेक वेकन्सी फिल अप कर त्यो बरी जीम दित म्हणलो मोरपिल्ला ते पंचायतीन एक रूम मोण 2 रूम एकठांय करून आमी व्हडलो हॉल केलो जीम येतो म्हूण आज पासून 1.5 वर्स जालें तें जिमू ना Now I have taken approval from ONGC and ONGC under CSR is giving me that gym. But Kotor, Patropa, थिंगा एक जिम दित म्हणलो आज पासून जिमा खबर ना फंड्स नाय म्हाका दिव्या मॅडम सांगत ते म्हाका साक शॉक येयलो ते सगळें तेका दिलां म्हणटा सो ऑपोजिशना तुमकां काण सायडीन दवरताय सो दिव्या मॅडमीन कितलें सांगिलां दिल म्हूण आनी आमी एक जिमा लावन रोटाय सो प्लीज सी दॅट दीस थिंग्स हॅव टू बी गिवन RDAंतल्यान जायत्यो आतां मांड खोला बीन हांवें एप्रूव केला ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 मांड जाले एप्रूव जाले म्हणजे देर आर सम इश्यूज आनी तुका खबर आहा आमगेल्या स्पिकर मेंबराकूय गांवकाराक गणेश गांवकाराक खबर आसली हेंकां ज्यो मांडा लागून NOC जाय पडटाय 114चे तेंगे ते 114 ना फॉर्म 3 आहा देर आर मेनी को ओनर्स सो हाव टू सॉर्ट दीस इशू टू गेट इट एप्रूव्ड जस्ट सी मातशें नाल्यार कित्याक ह्यो तेशें सगळें जावन वतलें तुका सिंपल NOCs
Panchayat has given a resolution. मांड आहे त्याला एक्झिस्टिंग पयलींसून ते वाड्यार एक मांड म्हूण आसोता आनी ते सो प्लीज सी इफ पंचायत इवन समज रेजल्युशन दिलें विदाउट दॅट यू गेट इट अप्रूव्ड बिकॉज दोज फायल्स हॅव कम बॅक टू मी ऑलमोस्ट 9 फायल्स हॅव कम बॅक टू रिगार्ड सायडींग दॅट इश्यू ऑफ एनओसीस प्लीज सी इट इज बीन डन कित्याक हे 5-5 लाख 600 लाखाचे मांडाचे हें ते सी दॅट इट इज डन बिकॉज दॅट्स अ ट्रेडिशनल थिंग वॉट वी हॅव टू मेंटेन आनी दवरपा जाय. So with this, I feel the Honorable Minister will get all these things done. And again, I'm reminding the Honorable Minister, please, yes, sports complex such an issue ahato of keeping during elections. See that it is taken away from that. आमगेले हितून दिले sports complex आतले. आनीक ते काण तुगेले हितून घाल आमगेल्या government college घाल. Speaker sir, एक class ना एक होस्ट. I forgot to tell you, Speaker sir, there are one very serious thing. एक जमीन आहा आमकडे इन आमगेल्या इन आमोणा आमगेल्या केप्यां ऑलमोस्ट 38,400 स्क्वेअर मीटर ऑफ लँड स्पोर्ट्स सांगेल तुमगेले डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स जाले हितून आतां भरपूर एनक्रोचमेंट जाला. आय विल प्लेस इट, आय विल गिव इट टू यू. सी दॅट ऑल द एनक्रोचमेंट इज रिमूव्ड. ही जमीन एक 38,000 ऑल द सर्वे नंबर्स आर देर. And there is one more land of almost in Shirvoi 43,625. और डिपार्टमेंट तुगेले गेले स्पोर्ट्स आहा हेजेर एक ग्राउंड एक अप्रूव मीन्स प्रपोज केल्लो. सी दीस टू थिंग्स कॅन बी डन. आय विल प्लेस इट टू यू. थँक्यू सर. माननीय आमदार संकल्प आमोणकर. सॉलिड डन बट Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. सगळ्यांत पयलीं आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स श्री गोविंद गावडे हांकां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता फॉर होस्टिंग द नॅशनल गेम सक्सेसफुली इन गोवा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. स्पीकर सर, परत एकदा आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर श्री गोविंद गावडे ताका खरेंच हांव आमच्या आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांसून तर्फेक तशें मुर्मगांव तालुकाच्या लोकांच्या तर्फेक ताका धन्यवाद म्हणटा. कितें जे रविंद्र भवन जे आमच्या कोविडाच्या पिरियडाचेर जे बंद पडलेले स्पेशली आमची जी ऑडिटोरियम आसलेलो आनी ते AC एअर कंडिशन थंय चलनासले कित्याक ते कळम ह्यो कितें खाऱ्या उदकाचें उदक लागून ते थंय सगळे हे जाल्लेले त्रास जाल्लेले आनी तो ऑडिटोरियम आतां चालू जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हेजे सगळे श्रेय आसा ते आमच्या मंत्र्याक वयता जे आमी तेजे कडेन फॉलोअप करून जे तेणें आयज थंयसर स्टार्ट केलें आसा आनी ऑलरेडी आमच्या रविंद्र भवनान आतां ऑलमोस्ट कितलीशीं फंक्शनां जावपाक लागलेलीं आसा. सगळे जे आमचे नाटक करपी लोक तियात्र करपी लोक सगळे जाण आख्खे मुर्मगांव तालुक्याचे लोक ते आतां वेन्यू आसा तो यूज करपाक लागलेले आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमचे रविंद्र भवनाचे ऑलरेडी बुकींग स्टार्ट जावपाक लागलेले आसा जो मेन ऑडिटोरियम आसा कित्याक ही इतले दीस पेंडींग आसलेले आनी इतलो डिमांड आसलेलो आमच्या मंत्र्या कडेन जे तेणें आयज तो पूर्ण केल्लो आसा तेज्या लागून परत एकदां ताका मना काळजानसून धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, तशेंच उलयतना रविंद्र भवनाचेर जे बरी गजाल जाल्या उपरांत फूल फ्लॅज आमचें ऑडिटोरियम चालू जाल्या उपरांत थोडीशी आमकां आमी थोडी स्टाफा कडेन फाटीं पडलेले आसा. तेज्या लागून हांव मातसो रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें जी आयज कॅपेसिटी वाडलेली आसा आयज थंयसर फूल फ्लॅज आमचें रविंद्र भवन चालू जाल्ल्या कारणान थंयसर जो अर्जंटली आमकां जो स्टाफ जो आसा जसो कितें एक UDC जावं स्टोर क्लार्क जावं एसिस्टंट AC ऑपरेटर जावं एसिस्टंट लायट ऑपरेटर जावं स्टेज एसिस्टंट जावं डोर किपर आनी ड्रायव्हर हे पोस्ट आमकां सद्या जाय. आनी हे हांव जाणा सद्या तुमचे कडेन आमी ऑलरेडी डिमांड घातलेलो आसा हो ऑलरेडी धाडले आसा बट टायम बींग हे आमकां दीस सद्या टायम बींग आमी ऑलरेडी एक लेटर धाडलेलें आसा आमच्या डायरेक्टराक स्पोर्ट डायरेक्टराक मागता मंत्र्या कडेन कित्याक टील दॅट फ्यू स्टाफ ऑन डेली वेजीसाचेर आमकां घेवपाक दिवचो म्हणून आनी ते सच एज AC ऑपरेटर लायट ऑपरेटर स्टेट एसिस्टंट आनी ड्रायव्हर आनी ते ऑलरेडी म्हाका दिसता आमी डायरेक्टरा कडेन धाडलेले आसा. हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता कित्याक आमकां बेगीनच्या बेगीन तेजे एप्रुवल दिवचें कित्याक जे आमचे थिएटर आसा ते बऱ्या भशेन फंक्शन जावचें म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन रविंद्र भवन कित्याक आयज रविंद्र भवना भितर आमची खुबशी एक्टिविटी चलता आनी हांव म्हणूंक शकता हांगा कित्याक आमचे जे बायणाचें रविंद्र भवन आसा जे मुर्मगांवचें एक वन ऑफ द बेस्ट रविंद्र भवन आनी थंय खुबशी एक्टिविटी चालूच आसता.
थंयसर फूल फ्लॅश म्युजीक क्लासीस चलता हार्मोनियम कथक वोकल तबला एंड कीबोर्ड विथ रिस्पेक्ट टू तबला आनी कीबोर्ड हांगा आमकां दोन कडेन प्रॉब्लम येता कित्याक जो इन्स्ट्रक्टर आसा पळय तो फक्त 3च दीस येता आठवड्यांसून सो फक्त आमचो एकूच रिक्वेस्ट आसलेलो कित्याक फूल टायम आमकां तबला आनी जो कीबोर्ड इन्स्ट्रक्टर आसा पळय फूल टायम मेळचो म्हणून बाकीचे आमचे कडेन फूल टायम आसा बट हेज्या लागून फक्त विकांसून 3च येता सो हे मातशें आमचे जाग्यार घालचें म्हणून त्याच प्रमाणे आनी एक रिक्वेस्ट आसलेलो कित्याक आमची ती एक मातशें दर्या देगेक आसा बायणाच्या बिचाच्या सायडीकूच आसा थंय खुबशे खारे उदकाक लागून कलम रोखडी येता आयज मातशें रविंद्र भवनाचें पेंटींग ना बाकीचे स्टाफाचो इश्यू आसा खुबशे आमचो थंयसर इश्यू आसा फक्त इतलोच रिक्वेस्ट आसलो जो मेंटेनन्स फंड जो रविंद्र भवनाक तुमी दिता तो मातसो खंय तरी आमकां वाडोवन दिवपाची गरज आसा जे बाकीची जी कॅर घेवंक जाय जी सेक्युरिटीची आसा इन्स मागीर आमची हावजकीपींग सॅलरी मेंटेनन्स एंड प्रोग्राम हे सगळे भितर म्हाका दिसता आमी कोप अप करूंक शकतले कित्याक आयज जे रविंद्र भवन चलयता आनी जे एक्टिवली जी टीम आसा जे सगळे डायरेक्टर आसा मेंबर्स आसा जो चेअरमॅन आसा आमचो जयंत जाधव त्याच प्रमाणे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आनी तेजी टीम हे हिसपान तेंच्यांनी खरेंच बरें काम केल्लेलें आसा आमचे रविंद्र भवनाचें आनी डेली कितें नाल्यार कितें एक्टिविटी आसा एक दीस अशें ना कितें रविंद्र भवनान कितें एक्टिविटीज ना म्हाकाच दिसता आमी आमदार जाल्लेले कांय ना म्हळ्यार एटलिस्ट 75 to 85 थंयसर चीफ गेस्ट म्हणून आमी गेल्लेले आसा म्हळ्यार अशें ते कंटिन्युअसली थंयसर एक्टिविटीज चालूच दवरलेली आसा स्पिकर सर हांव मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता गेल्या असेंब्लीक आमी डिमांड केलेलो कित्याक आमकां एक मुर्मा गोवा तालुकान एक लायब्ररी जाय म्हणून आनी तुमी यू हॅव कायंड इनफ तुमी उतराक आमचे रोखडे तुमचे तेका डायरेक्टराक सांगून थंयचो प्लेसूय आयडेंटिफाय करपाक लायलो म्हाका आनी आमी जो प्लेस इन्स्पेक्शनूय जालें रविंद्र भवनान आमी एक बरो प्लेस पयला खंयसर लायब्ररी सेटअप जावंक शकता इन्स्पेक्शन जालें सगळें जालें तेंच्यांनी सांगलें बेगीनच्या बेगीन आमी करतले बट आयज पर्यंत तेजो कांय फुडें तें पावल गेल्लेलें ना सो म्हाका त्या मंत्र्या कडेन हो जागो आमी पयलेलो आसा फूल फ्लॅश येवन इन्स्पेक्शनूय जालें तेंच्यांनी सांगलें येस दीस इज अ परफेक्ट प्लेस कित्याक खुबशीं भुरगीं आमची मुर्मुगांव तालुकाची लायब्ररी आमच्या आख्ख्या तालुकांत ना सो तेज्या लागून एक लायब्ररी आमकां जाय आनी म्हाका दिसता ही ऑन प्रायोरिटी मातशें करून घेया कित्याक ऑलरेडी म्हाका दिसता सगळें जाल्लेलें आसा फक्त तो सेटअप करपाचो उरलेलो आसा कित्याक लागून खंयचर अडकून उरलेले आसा तेजेर मातशें लक्ष घालून हे आमचे मिनिस्टरान बेगीच्या बेगीन म्हाका करून दिवची लायब्ररी जी आख्ख्या मुर्मुगांव तालुकाक हेजो बेनिफीट जातलो स्पिकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 42 यूथ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर हांव सदांच उलयतां लास्ट टायमूय उलयलेलो परत एकदां उगडास करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक आमचें स्विमींग पूल खरोच बरो बांदलेलो आसा इट इज एट द इंटरनॅशनल लेवलाचेर स्विमींग पूल बांदलेलो आसा बट आयज आमकां खरें स्विमींग पूलाचेर फक्त एकूच प्रॉब्लम जावपाक लागलेलो आसा थंयसर जो आमचो स्टाफ कमी असल्या कारणान थोडो स्टाफ नासल्या कारणान थंयसर स्विमींग पूल आसा पळय मातसो तो यूज जायना जालो थंयसर कोचीस लायफगार्ड स्विमींग टिचर इन्स्ट्रक्टर एसिस्टंट मॅनेजर स्विमींग पूल सुपरवायझर टेक्निकल सुपरवायझर LDC प्लांट ऑपरेटर वॉचमॅन आनी स्विपर हे स्टाफ थंयसर जो जाव आमकां थंयसर आमकां स्टाफ खूब कमी आसा त्याच प्रमाणे जी स्विमींग पूल जी क्लासीस घेवपाक लागून जे बॅच वायज तेंच्यांनी स्टार्ट केले आसा मेन्स वुमन्स आनी चिल्ड्रन बट ड्यू टू नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ द स्टाफ आनी इन्स्ट्रक्टर म्हाका दिसता हे स्विमिंगाचे बॅचीस आमचे कंटिन्यू जायना सो हे बॅचीस ऑलरेडी जाल्लेले आसा फॉर मेन वुमन आनी चिल्ड्रनाक लागून बट म्हाका दिसता खंय तरी आमचे हे बॅचीस ते आसना आनी खूब जाण येवन आमकां कंप्लेनी करता सो मागता कितें हे जर आमचो स्टाफ थंयसर उरलो जाल्यार म्हाका दिसता हे स्विमींग पूलाचेर कसलेच आमकां अडचण येवपाना त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा मिनिस्टराक कित्याक आमकां खुबशी रिक्वेस्ट येवपाक लागलेली आसा हो स्विमींग पूल यूज करपाक लागून आनी कोणा कडसून येवपाची लागलेली आसा इन्स्टिट्यूट ऑफ मरीन स्टडीज फॉर द मरीन टायम केडर्स त्याच प्रमाणे आमचे स्कूल जी वाडेमनगर हायर सेकंडरी स्कूल आसा फॉर द NCC केडर्स अशे खुबशे स्कुलांचे हेजे येता सो आमी ऑलरेडी तुमकां लेटर केल्लेलें आसा ऑन एज अ लोकल MLA हांवें तुमकां लेटर केलें कितें हांकां थंयसर प्रॅक्टिसेक दिवचें म्हणून आनी हांव मागता तुमचे कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन हांकां जो टायम स्लॉट आसा पळय ते म्हणटा खंयच्याय टायमार चलता आनी स्विमींग पूल तर आमचो सेकेंड हाफ तर वेकंटूच आसता सो हांव मागता कितें अशी जी स्कुलां आनी इन्स्टिट्यूट आसा जे आपल्या केडराक लागून थंयसर तो स्विमींग पूल जर यूज करपाक सोदता तांकां कितें जाय जाल्यार नॉमिनल फी चार्ज करून तांकां संकल्प बाब हय मनसराव Speaker sir, under Rule 16, I would like to motion to extend the duration of sitting of House by another 2 hours.
The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, speaking on one of the most important issue for my constituency आणि आमचे सराक खबर आसा मिनिस्टराक कित्याक जो सड्या वयलो आमचो रोज सर्कल ग्रावंड आसा गेली 2 वर्सां जालां हांव तेजेर फॉलो अप करता. हांव अशें म्हणना कितें तुमचे सायडीकसून कितें लेट जाल्लें आसा बट काही कारणाक लागून अजून पर्यंत जे ग्रावंडाचे इन्स्पेक्शन जाले सगळे जाले प्रपोजल धाडलो सगळे जाल्लेले आसा एक्सटर्नल क्रिकेट पीच घालपाचे विथ फ्रेम शेड्स विथ नेट्स ग्रावंड मेंटेनन्स स्प्रिंकल पेंटींग एंड अदर मेंटेनन्स वर्क ऑफ द बिल्डींग हे सगळे आमी आमच्या टेंडरा भितर घातलेले आसा आनी हो टेंडराचो कॉस्ट आसा फक्त 36 लाख रुपीज हो तीनदा टेंडर जालो बट काही कारणाक लागून हो टेंडर परत वयता आनी परत तेच जाता बट आयज कांय ना तरी पासून आमच्या मिनिस्टरान हे सगळे फुडाकार घेवन आतां आमचे लास्ट हेजेर आसा वर्क ऑर्डर आमकां मेळपाची उरला बट ती वर्क ऑर्डर मेळटली जाल्यार तेजे लागून आमकां एक्सपेंडिचर सँक्शन जाय तो एक्सपेंडिचर सँक्शनाक लागून म्हाका दिसता उरलेले आसा तेजे लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशें आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता बेगीनच्या बेगीन ही एक्सपेंडिचर सँक्शन घेवन एकदाची आमकां वर्क ऑर्डर दिवन तें काम स्टार्ट करता कित्याक गेली 2-2.5 वर्सां जावपाक गेली आतां हे ग्रावंडाचें काम उरलेलें आसा आनी थंयसरलो हो एकूच ग्रावंड असो आसा आमच्या सड्याचेर जे थंयसर मॅक्सिमम लोक यूज करता सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जे एक्सपेंडिचर सँक्शन उरलेलें आसा तें बेगीनच्या बेगीन जावचें म्हणून आमचें स्पीकर सर तशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचे सगळ्यांचो डिमांड आसा कित्याक हांगा सगळ्यांनी डिमांड केलो आसा एक बऱ्यांचो बरो एक जीम आसा आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुद्दां जीम ना आयज जर आमच्या गव्हर्मेंटान आमच्या मंत्र्यान जर ही मातशी फुडाकार घेवन एक जर आमकां जीम दिलो जाल्यार म्हाका दिसता की आयज डिमांड फक्त दादल्यांच्या सायडीकसूनच न्हू आनी युथाच्या सायडीकसून इवन आमकां खंय तरी लेडीज महिला जी फिमेल्स आसा तांकां सो तेंच्यांनी सो डिमांड केल्लो आसा की आमकां एक जीम म्हणटा तो मुर्मुगांवान जावं कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी तेज्या लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन आनी स्पेशली आमच्या डायरेक्टरा कडेन सुद्दां कित्याक बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक जीम घालपाक लागून ही वेवस्था करची म्हणून त्याच प्रमाणे जो आमच्या बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा हो बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा तो बिलोंग्स टू डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स आनी हे ग्रावंड खंय तरी मातशें फेसलिफ्ट जाय आमकां मातसो खंय तरी डेवलप केल्लो जावं कित्याक एलोंग वीथ फुटबॉल ग्रावंड एंड एथलीट ट्रॅक कित्याक ऑलरेडी तो ग्रावंड आसा ताका सायडीच्यान जर आमी एथलीट ट्रॅक केलो जाल्यार म्हाका दिसता हेजो चडांत चड फायदो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जातलो त्याच प्रमाणे एवरी इयर DSY म्हणजे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स ऑर्गनायझीस सुब्रोटो कप फुटबॉल टुर्नामेंट एट द स्कूल लेवल इन मुर्मुगांव तालुका आनी द मॅचीस आर प्लेड एट रेजिना आनी ही मॅचीस आसा ती रेजिना म्हणून ती स्कुलाचेर खेळटा जो आमचो प्रायवेट ग्रावंड आसा जेन्ना हो स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा डायरेक्ट DSYचो ग्रावंड स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा जाल्यार हो सुरबुटो कप टुर्नामेंट ही इंटर स्कूल जाता ती आमच्या बोगद्या ग्रावंडाचेर कित्याक खेळूं नाका सो परमनंट आमकां वेन्यू करा कित्याक बरो ग्रावंड आसा तो तुमी मुद्दाम येवन इन्स्पेक्ट करा फक्त बारीकशें कितें ताका फेसलिफ्ट करूंक जाय तें करून हो परमनंट ग्रावंड म्हणून हेजेर सुब्रोटो कप टुर्नामेंट आमी करूंक शकता आमच्या मुर्मुगांव तालुकाच्या लेवलाचेर हेजेर एक मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे जो आमचो MPA ग्रावंड आसा लास्ट टायम आमी उलयलेलो इट इज खरंच बॅड शेपीन आसा कित्याक एका टायमाचेर MPD ग्रावंड म्हणल्यार इट वॉज वेल नोन केदी व्हडली थंयसर मॅचीस जाल्या रणजी ट्रॉफी जाल्या सगळे प्लेयर जे आमच्या इंडियाक देशाक खेळटाले ते प्लेयर्स थंय खेळोन गेला बट आयज तो आसा तो टोटल ग्रावंड एंटी सोशल एलिमेंट तो यूज करपाक लागलेलो आसा फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट करता हांव कित्याक ऑलरेडी आमचे MPAचे लोकां बरोबर आमची एक्झिक्युटीव कमिटी ऑफ गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाची मिटींग ऑलरेडी जाल्लेली आसा ते खंय पर्यंत पावलेले आसा तेजेर मातशें आमचे मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपाचें आसा कित्याक हो दर आमचे एटलिस्ट गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक दिलो MPAन आनी एक लीज एग्रीमेंट तेंचे कडेन मारलो म्हाका दिसता हेजो फायदो चडांत चड आख्ख्या मुर्मुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक जातले स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट स्पीकर सर देर आर अराउंड 275 स्टाफ comprising of program officer, accountant, assistant engineer, Gram Rozgar, Sayak, recruit under Manrega program of DRDA on contract basis since 2008. मुद्दाम हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता हे लोक आतां जाले 2008सून हांगा कामाक आसा हे दीस स्टाफ had been demanding regularization of their service as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45.
हे लोक जाले 15 वर्सां जाले काम करता आनी ऑलरेडी थोड्यांची एज 45 क्रॉस जाली आनी हे सगळे जाण आसा तितले सगळे जाण थंयचे ग्रॅज्युएट आसा हांकां कसलोच गव्हर्मेंट बेनिफीट मेळना ना DA मेळना TA मेळना NPS मेळना कसलेच मेळना इवन लीव एज पर 6th or 7th पेचे प्रमाणे मेळना सो इतलोच आसा लास्ट टायम तेंचो ह्या दिसांनी मार्जिनल सॅलरी वाडयलेली बट खंय तरी म्हाका दिसता आतां हांकां रेगुलरायज करपाची दे आर सर्वीस ऑर एब्जॉर्ब देम अंडर RDA एज DRDA इज नो मोर एन एजन्सी बट एज कन्वर्टेड इंटू अ डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट आतां ती आनी एजन्सी उरली ती आतां टोटल आमचे रुरल डेव्हलपमेंट सो तेजे अंडर हांकां खंय जातालें हांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाची गरज आसा सो मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू डू द नीडफूल इन द इंट्रस्ट ऑफ दीस एम्प्लॉईज एंड द डिपार्टमेंट थँक्यू सर माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. डिमांड नंबर 85 रुरल डेव्हलपमेंट. सगळ्या पयलीं आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे RDA मिनिस्टर गोविंद गावडे हाचें अभिनंदन करता की कारण तेंच्यांनी एक मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना एक केल्या ज्यो आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप महिला आहा तांकां गोवोरमेंटाची जी कॅन्टीन आहा ती तांकां चलोवपाक दिवपा खातीर एक बरो एक तेंच्यांनी कॉन्सेप्ट केलो. पूण हितून खंय तरी एक बारीकशें एक महिलांची एक कंप्लेन आसा की ज्यो महिला नियर बाय आहा त्या महिलांक तुमी ते कंपल्सरी तांकां दिवपाचो प्रयत्न करपा जाय कारण एक आमच्या एक अशें लागीं जें कॅन्टीन आहा तें खंयच्या तरी दुसऱ्या तालुक्याच्या महिलांक मेळटा. सो महिलांचो एक कंप्लेन आहा की आमकां मेळपा जाय की आमी नियर बाय आहा तांकां. हो एक मातसो लक्षांत दवरपाची गरज आसा. दुसरें एक CIF कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड यांच्या अंतर्गत जे 10 सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा तेंचो एक ग्रूप अशा ग्रुपांक तुमी 1,10,000 दिता. हे तांकां खंय तरी दिवना पेंडींग आहा हे मातशी तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरें PMFEME यांच्या अंतर्गत लोन दिता 40,000 प्रत्येक महिला जी आपल्या ती फूड प्रोडक्ट जी तयार करता तांकां 40,000 5% इंट्रस्टान दिता. हेय खंय तरी तांकां थोडेशें पेंडींग आहा लोकांचे तेय दिवचे आनी हे 40,000 आहा तेय वाडोवन दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचो मिनिस्टर एवरी इयर सारस हो फेस्टिवल तयार करता आनी ह्या खातीर आमच्या गोंयचे जे आर्टिजम आहा ज्यांचे महिलांचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप हांकां एक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटा की आपली वस्ती विकपाक. पूण थंय कितें जाता की एक तुमच्या स्टॉलाचेर तुमी 2-3 लोकांक थंय बसपाक दिता आनी ते प्रत्येकाक ते त्रास जाता. हे तुमी ते स्टॉल आहा ते वाडोवपाची गरज आसा. दुसरें स्पीकर सर, म्हाज्या एका नावेली मतदारसंघात जवळ जवळ 60 सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रूप प्रत्येक जाण आपले प्रॉडक्ट तयार करता विकपाक शेव चिवडा जावं नेवऱ्यो जावं बाकी कसले आयटम. पूण हांकां खंय तरी एक परमानंट तांकां ते विकपा खातीर पंचायत वायज तुमचे खंय तरी एक तांकां मार्केट आसचें किंवा तुमच्या पंचायतीन ज्या पंचायतीन ती दुकानां आसता त्या दुकानां कंपल्सरी त्या महिला खातीर दिवचें जाल्यार तांकां खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटलें की आपल्यो वस्तू विकून आपल्या पांयार उबे रावपाक शकता. जावं ते मार्केटान जावं ते बस स्टँड खंय जावं ते रेल्वे स्टेशन. फाटल्या दिसान तुमी एक बस स्टँड आनी रेल्वे स्टेशन दिला पूण बाकी कडेन अशें दिवचें अशें मिनिस्टरा कडेन मागता. डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. मंत्र्यान वर्सा लोकोत्सव सुरू करता आनी ह्या लोकोत्सवान आमी गेल्ल्या फाटल्या दिसांनी पळयलां की जवळ जवळ 700 क्राफ्ट पर्सन्स आनी जवळ जवळ 18 स्टेटीचे लोक हितून भागकार जाल्ले आनी एक बरें नॅशनल लेवल टायप फेस्टिवल जाता आनी खूब हें फेस्टिवल लोकांक खूब बरें पडटा. स्पीकर सर, आमी पळयता की सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता हे खंय तरी महिला जावं बाकीचे जावं भजन स्पर्धा घुमट स्पर्धा अशे पार्टिसिपेट जाता. पूण तांकां जें कितें पेटी तबला ताल जाय खंयची घुमटां जाय अशे इन्स्ट्रुमेंट जर तुमी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जे पार्टिसिपेट जाता तांकां जर दिले जाल्यार ती खूब बरे तरेचे परफॉर्मन्स करपाक शकता आनी तांकां खंय तरी ट्रेन करपा खातीर तो ट्रेनर सुद्दां दिलो तुमी अवेलेबल जाल्यार आमची संस्कृताय जी गोंयची आसा ही जिवंत जर उरतली जाल्यार तुमी त्या खातीर खुबशी तांकां मदत करपाची गरज आसा. दुसरें आमी पळयता की आमचे शिगमो जाता जावं आमचे शिवजयंती सारके आमचे उत्सव जाता ह्या टायमार ढोल ताशांची गरज पडटा आनी हे ढोल ताशे जेन्ना आमकां आमदार म्हणून कांय संस्था मागीर आमचे कडेन येता तेन्ना खंय तरी तांकां ते ढोल ताशे कमी पडटा. जर डिपार्टमेंटान आर्ट एंड कल्चरान जर ढोल ताशे हे
प्रत्येक गांवच्या देवस्थानांक जावं जे कितें क्लब आहा तांकां जर एवेलेबल करून दिले जाल्यार खुबशे हेजे खातीर तांकां एक फायदो जावपाक शकता. आमचे रवींद्र भवन मडगांव जे म्हज्या नावेली मतदारसंघात तेंकून आसा, जरी आमचे कडेन रवींद्र भवन ना पूण चडशे रवींद्र भवनान बरे बरे तरेचे कार्यक्रम जाता, खूब बरें काम करता रवींद्र भवन. पूण म्हाजी एक मागणी आहा की आमी पळयता की पयलीं जेन्ना गांवांत एक नाटक आसता जावं गांवांत एक खंय तरी तियात्र करपाक जाय फेस्टिवलाक, तेन्ना खंय तरी रवींद्र भवना मार्फत अशे प्रोग्राम करपाक मदत जाताली. ही खंय तरी आतां बंद आसा. ही तुमी परत ह्या तुमी मदत दिवपाची गरज आसा, कारण चवथी टायमार तियात्र करता जावं आमी नाटकुलें करता तेन्ना ह्या संस्थेक आदार आसना. तेन्ना रवींद्र भवनान जर अशी नाटक जावं तियात्र करून दिलो जाल्यार खुबशे तांचो आदर जातले. म्हज्या नावेली मतदारसंघात एक बरी लायब्ररी आहा, डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गॉम्स. ही बरे भुरग्यांक बरी एक उपयोगाक पडटा. जायते लोक हांगा दिसान येता, जायते तरेचे तांकां जी पुस्तकां आसता जावं बाकीचे जे कितें आसता ते बरे तरेचे एवेलेबल आसा. त्या खातीर मंत्र्याक हांव थँक्यू म्हणटा. दुसरे डिमांड नंबर 42. हालींच फाटल्या दिसांनी 37 नॅशनल गेम्स जाल्यो. आमच्या सरकारान चड करून मुख्यमंत्री आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान बरे इनिशिएटीव घेवन हें दाखोवन दिलें की आमी सुद्दां गोंयकार कमी ना, आमी सुद्दां गेम्स ऑर्गनायज करपाक शकता हें दाखोवन दिलें. आनी गोंयान एक नांव गोंयचें एक वयर जालें की आमच्या ह्या गोंयान सुद्दां आमी करून दाखयलें म्हणून. म्हज्या नावेली मतदारसंघान आमच्या मनोहर पर्रीकर स्टेडियम हांगासर सुद्दां खुबशे अशे गेम्स खेळ्ळ्यो गेल्यो आनी आमकांय मंत्र्यान तें उद्घाटन करपाक जावं आमकां प्रायज दिवपाक आमचे सरपंच आमचे झडपी हांकांय आपयले. खूब बरें काम केलें की त्या टायमार आमकां एक थंय एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो की मंत्र्यान सगळ्या आमदारांक आपयल्लें म्हणून. आनी आमी थंय पळयता, हांवें फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें 2 दिसां पयलीं की थंय कॅन्टीन जावं तो AC जावपाक जाय आनी थंय सेक्युरिटी ना. ह्यो 3 वस्तू जर जाल्यो जाल्यार खुबशे थंय बरें जातलें. त्याच प्रमाणे नॅशनल गेमी खातीर खुबशे व्हॉलंटियर आसलेले जेंच्यांनी बरें काम केलें. हॉटेल अरेंजमेंट जावं ट्रॅवलिंग अरेंजमेंट अशी खुबशी कामां केली. तांकां खंय तरी स्टायपेंड दिवपाची गरज आसा, कारण ते 20 दीस सुमार ते काम करताले. मंत्र्या कडेन मागता की हेय तुमी प्रश्न सॉल्व करचो म्हणून. तशेंच म्हज्या मतदारसंघान आकेबायश पंचायत, रुमडांबळ पंचायत ह्यो 2 पंचायतींक ग्रावंड ना स्पिकर सर. आनी समज थंय ग्रावंड करतले जाल्यार जागो एवेलेबल ना. जर खुबश्या अशा आमी गोंयभर पळयता की स्पोर्ट्सा अंडर खुबशे बरे बरे प्रोजेक्ट ग्रावंड्स मेळिल्ले आसा, तेन्ना आमच्या ह्या मतदारसंघान खंय तरी जागो एवेलेबल करून एक ग्रावंड दिवपाचे मंत्र्या कडेन हांव विनंती करता. दुसरे स्पिकर्स आमी पळयता की प्रत्येक गांवांनी जीम आसता म्हणजे प्रायवेट आसता, पूण सादारणसो मनीस भुरगो जिमान पयशे दिवन वचपाक शकना. त्या खातीर पंचायत वायज जर तुमी जर एक अशी जीम जर तुमी करून दिलें जाल्यार आमकां खुबशे तेजो फायदो जातलो स्पिकर सर, आमच्या भुरग्यांक फायदो जातलो. आनी तुमी एक करतले अशें समजता स्पिकर सर. आनी मंत्र्यांक आमी मुद्दम हे जे कितें प्रश्न सांगल्यात ते लक्षांत धरून करतले अशें मागता. थँक्यू स्पिकर सर. माननीय आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस. Because sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, पहिले सध्या आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बऱ्यालो बरो, तोय स्पोर्ट्स लवर आनी खुबशी तेणें कामां केल्लेली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. तसोच आमच्या CMाकी हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमकां सांताक्रुजान एक बऱ्यालो बरो ग्रावंड दिलेलो आहा. आनीक चड बऱ्यांतली बरी वस्त म्हणजे आमच्या भुरग्यांक हो ग्रावंड ओपन दवरलेलो आहा जाय तशें शेवपाक, फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या सांताक्रुजच्या भुरग्यांक. आनी 100 भुरगे डेली थिंगासर शेवता आनीक मातशें उमेद येता तिंगा पळोवपाक. तशेंच स्पिकर सर, गोंयान आमचे भुरगे टॅलंटेड आनी यूथ जे आहा आमचे स्ट्रॉंग भुरगे, आनी तांकां जर बऱ्यांतली बरी ट्रेनींग पडत जाल्यार ऑल इंडिया ते सारके नंबर 1 जाता तसले भुरगे आहा. आनी तांकां फॅसिलिटी दिवपाची चडांत चड गरज आहा. आनी खुबश्या गांवांनी एक पाट ग्रावंड आसना, ते ग्रावंड अशें आसचे फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं तशें व्हॉलीबॉल जावं बॅडमिंटन कबड्डी अशे ग्रावंड तर अशें आसत जाल्यार भुरग्यांक चान्स पडटा वयर सरपाक. आनी आतां कितें जालां स्पिकर सर, क्रिकेटीक चड डिमांड जाला आनी भुरगे आतां चडशे क्रिकेटीक वयता. आनी चडांत चड इम्पॉर्टंट आहा की क्रिकेट ग्रावंड हिंगासर जावंक जाय.
आतां कशें आमचें फुटबॉल आहा ते भाशेन क्रिकेटी ग्रावंड नॉर्थाक सावथाक बा क्रिकेटीची चड गरज कित्याक चड भुरगे तेतून चड इंट्रस्ट घालता. तशेंच आमचो मेर्शेचो ग्रावंड ऑलरेडी फायल आमची पास आनी टेंडराक गेलेली आहा. थँक्यू म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक तसो CMाक कित्याक ही आमच्या मामीच्या टायमालो हो इनकम्प्लीट ग्रावंड आतां फुडें सरला फुडें वयता म्हणून जावपाक ताका लागून उमेद भोगता. तसोच चिंबोलचो ग्रावंड जो आमी चिंबला आतां ग्रावंड बांदपाक केला. तुमी जाण एक्विजिशन करपाक गेल्यार कितलीं वर्सां लागता. ऑलरेडी गव्हर्मेंटाचो जागो आहा IT पाकाच्या नांवान आनी हो जागो आहा तो ST जो वॉर्ड आहा त्या वॉर्डान आहा भितर आनीक ताका कशेय भाशेन ताका NOC आतां CMानी म्हाका प्रॉमीस केला थिंगासर तो ग्रावंड आमी कोता म्हणून. आनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन तेजे फॉर्मेलिटी फास्ट करून त्या भुरग्यांक ह्या वर्सा भितर तांकां ग्रावंड मेवता तसो कोचचो कित्याक ते NOC मेवलेले आमच्यान एटलिस्ट ग्रावंड तो स्टार्ट करूंक जाता. तसोच एक सांताक्रूज आमी JSIDC कडल्यान आमी एक मल्टिपल कॉम्प्लेक्स बिल्डींग आमी बांदपाक केल्या आमच्या स्पोर्ट्साच्या ग्रावंडार. स्पोर्ट्साचें नांव आहा आमच्या मिनिस्टरांनी म्हाका NOC दिलेली आहा तशें CMानी सायन मारलेली आहा. आनीक तेजेरय म्हाका इन्शुरन्स मातशें जाय कित्याक मातशें तो ग्रावंड मातसो फास्ट जावचो कित्याक हो ग्रावंड आमकां सगल्यांच्या इंट्रस्टाक आहा आनी आमच्या टायमार हो चालू केलोलो आनी मागीर तो बंद पडलो. आनी आमच्या ह्या ग्रावंडान भितर ह्या कॉम्प्लेक्सान आमी जाणट्यांक बा फेसिलिटी दवरलेली आहा तांकां क्लब दवरलेले आहा तेंचो पास टायम जावपाक कित्याक सिनियर सिटीजनाक हो ग्रावंड चड इम्पॉर्टंट जातलो. तशेंच आमी आनीक 4 आमी ओपन प्लेसीन ग्रावंड बांदपाक केल्या मॅच फेन्सिंगाचेर 2 टफ फुटबॉल ग्रावंड घालपाक केल्या. तशेंच वॉलीबॉल ग्रावंडाकय आमी मॅच फेन्सिंग घालून दवरपाक केला. मागता मिनिस्टरा कडेन ती मातशी फायली मातशी फास्ट मूव करून आमी ह्यो पास करून दिल्यो जाल्यार आमचे लोक सगळे हॅपी जातले. स्पिकर सर जाता कितें आमच्या गोंयांत भुरगे जे आहा हांकां आतां वयर काडटलो जाल्यार तुमी जाणा आदीं कितें जातालें MRF म्हणून एक आमची कंपनी आहा तेंची गेम आसताली तशी कस्टमाची गेम आसताली तशें पुलिसीचे म्हणटा आजुनी आहा. मात अश्यो गेमी न्हू दुसऱ्या कंपनीक पासून तर आमी सांगोन तर अश्यो बऱ्यो बऱ्यो कंपनी ज्यो आहा तांकां तर फुडें काडून तांकां सांगत एवरी इयर एटलिस्ट वन्स इन अ इयर तर एक कंपनी तो टुर्नामेंट करीत. आजरानी कंपनी आहा म्हाका दिसता दिसाक 2-3 गेमी जातल्यो आनी हेतून कॅटेगरी करूंक जाय. आमच्या फर्स्ट डिविजन सेकंड डिविजन कशें चलता पळय तश्यो आनी सगल्यांक चान्स पडटा तो चेड्यांक चेडवांक सगल्यांक आनी सगळे भाशेचे गेमी क्रिकेट फुटबॉल जावं बॅडमिंटन सगळे एज पर कंपनीचे पळोवपाक तेंचो टर्न ओवर कसो जाता ते भाशेन तांकां फेसिलिटी दिवंक जाय. आनी असो तर फेसिलिटी दीत पयले सद्या गव्हर्मेंटाकी कांय देस्पेज ना कंपनीकी कांय ना CSRचेर तेंच्यान हे आमचे क्लब चलोवंक जाता प्लस तेंच्यान गेमी करूंक जाता. आमच्या भुरग्यांक तशें जॉबूय मेवतले प्लस गेमी जातल्यो आनी टायमींग तेंचो दवरपाचो मॉर्निंग कित्याक दुसऱ्या स्टेटींनी तशें आहा मॉर्निंग 6 o'clock गेम स्टार्ट जाता बाय 8:30 काबार कित्याक मागीर लोक कामाक वयता. तशेंच मागीर 6:30 जावन मागीर गेमी परत्यो स्टार्ट जाता रातचे 10 पासून ती चालू आसता. अशें केल्यान भुरगे तर इनवॉल्व जाले भुरग्याची मायंडूय स्ट्रॉंग जातली डिस्ट्रॅक्शनाय जावची ना आनी हेल्थी उरतले आनी अशें आमचे गोंया आमचे फुडें सरतले. अशें इम्पॉर्टंट काम हें तर केलें जाल्यार चड बऱ्यांतलें बरें काम आमचें जातलें. तशेंच आमचे यूथ जे केन्नाय आमचे पळय गरीब घराण्याचे भुरगे आसता केन्नाय ते सेलेक्ट जाता दुसरे स्टेटींनी वचपाक आनी जाता कितें न्हू तेंच्या माय पाय कोणें घडोना. ताका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की तेंचे वाडोवचे पयशे कित्याक तेन्ना ते दुसऱ्या स्टेटींनी वयता तेंच्या हातीन पयशे आसूंक जाय आनी तेंचे माय पाय एक पाट तांकां धाडिना. हांवें पळयलें एक पाट तेणी पयशे ना म्हणून धाडूंक ना आपणाच्या भुरग्याक मात अशें जावं उपकारना. ताका लागून तेंचे पयशे वाडोवचे आनी तांकां अशें फेसिलिटी दिवच्यो भायर वचून बरेंतले बरे प्लेयर जावन तेणी फुडें सरता पळय तशें. तशेंच हांव वालो दिता आमच्या मिनिस्टराक तसो CMाक जी 37th नॅशनल गेम्स आमच्यो हिंगा ऑर्गनायज केल्यो आमच्यो बांबोली ग्रावंडाचेर. तशेंच आमच्या प्रायम मिनिस्टराकय आपूण हाडलो तोय हिंगासर येयलो बऱ्यांतले बरे आमचे सगळे लोकय हॅप्पी जाले आनी खेलो इंडिया म्हणून आतां ऑल इंडिया आख्खे इंडियेक आतां खेलो इंडिया म्हणून केलेले आहा. हेतूनय भुरग्यांक फेसिलिटी पडटा तसो चान्स पडटा थिंगा शेवपाक ते एक बऱ्यांतले बरें काम केलेलें आहा. आनी जाता कितें लोकल्सांक चान्स दिवपाचो कितें आसता जेन्ना आतां स्टेडियम आतां आमच्या गांवांत आहा त्या गांवच्या भुरग्यांक केन्नाय घेवंक जाय कित्याक तांकां घेवप म्हणजे कितें आसता ते तेंची फॅमिली येता तेंच्यो फॅमिली
ताका पळोवपाक येता आनी तांकां सपोर्ट दिता आनी तो भुरगो न्हू एनकरेज जाता आनी हेतून मागीर आमचे भुरगे वयर सरोंक पावता आनी डिस्करेज जायना तें एक काम इम्पॉर्टंट आमचें बऱ्यांतलें बरें जावंक जाय. तशेंच आर्ट्स एंड कल्चराचेर उलयतलो म्हणल्यार म्हाका मिनिस्टराक एक सांगपाचें आसा की आमचे तियात्रीस, आमचे सिंगर, आमचे रायटर, तियात्र बरोवपी, तशेंच तबला वाजोवपी, मागीर म्युजिशियन, थोडीं चेडवां पासून कांय बरी आतां म्युजीक वाजयता, रॅबॅक वाजयता, मागीर ट्रम्पेट वाजयता, तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय. कित्याक तांकां कितें आसता अमकी एज जाली तांकां तेन्ना ते डिपेंड आसता फकत तियात्रांचेर आनी मागीर जेन्ना तेंची एज जाली मागीर ते घरा बसोनूच आसता. ताका लागून तांकां तें पेन्शन दिता तांकां मात सारकें उणें. तें पेन्शन जाता तितलें वाडोवपाचें. एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान तांकां एक 10,000 तरी वाडोवंक जाय. कित्याक आतां सगळी म्हारगाय वाडलेली आहा. हे पयशे कशेंच तांकां पावपाचे ना थोडे दिता ते हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ते पेन्शन अशें वाडोवचें म्हणून. तशेंच म्हाका RDAचेरूय उलोवपाचें आहा. आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणपाचो आहा कित्याक बऱ्यांतले बरो म्हाजो एक ताणें हे पास करून हाडला एक हॉल, आमचे कम्युनिटी हॉल, आमचे चिमुलकान देवीचे एक हॉल. तें काम चालू जालें, फावंडेशन मारलें, मात मातशें आतां तल्ल्या कारणाक लागून भाटकाराचें आमचें काम मातशें बंद उरलां. तेंय मातशें मिनिस्टरान मदें पडोन तें मातशें काम आमचें चालू आतां अशें केलें जाल्यार आनीक बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमचें एक इंदिरानगरान एक हॉल अशें काजराचें, हे गरीब लोक आहात थिंगासर काजराचे हॉलय ना तांकां. ताका लागून ते हॉली म्हाजी फायल तिजी म्हाजी पास जावपाची आहा. ती मातशी बेगीन बेगीन तर केली जाल्यार बरें जातलें. आनीक चड चड इम्पॉर्टंट म्हणजे आमकां आमच्या गांवान STP प्लांट आमकां चड इम्पॉर्टंट. आमच्या गांवान स्पीकर सर 5 तोंय आहा. ही 5 तोंय आमची इतल्या बरी ध्यान दिल्या आमच्या गांवान थोंडाय उत्ता. आनी ही तोंय आसलेल्या कारणाक लागून जाता कितें, उदीक आमकां 1 मिटर जमीन फोडल्यार उदीक लागता. आनी कितें जाता जेन्ना पळय आमचे सेप्टीक टँक जावं सोकपीट मारता तेन्ना उदीक रोखडें लागता आनी आमचें जिरो ना. आनी जिरो ना ह्या कारणाक लागून आमच्या गांवान खुबशी एक पाट वाट लागता. जेन्ना कॉलनी येता थिंगासर उदीक वचना आनी दुसऱ्याच्या शेतांनी वयता, कोणाच्या भाटांनी वयता आनी अशें जावन लोकांक त्रास जाता. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक चडांत चड इम्पॉर्टंट STP प्लांट जावोच. कित्याक आमची घरां थोडीं दोंगराचेरय आहा, थिंगा गाडयोय वचना आनी तांकां तर तेंचे तर आमच्यो सोपीट भरले जावं सेप्टीक टँकी भरल्यो जाल्यार तांकां काडपाकय तांकां मेळना. तेंय म्हाज्या हिसपान ह्या मिनिस्टरान ते आमचे घेवचे. आनीक म्हाजी कामां सांगल्यां ती करतलो म्हणून म्हाका तेजेर आशा आहा आनी गॅरंटी आहा. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव 42, 43 आनी 85 ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्याच्यानी पयलीं हांव आर्ट एंड कल्चराचेर उलयतां. स्पीकर सर, आर्ट एंड कल्चराचेर जेन्ना उलयता तेन्ना तुमी जाणा आसतले फाटले दिसांनी हांवें टुरिजमाकय सांगलेलें आसा. कारण आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आनी आमचो टुरिजम मिनिस्टर हे प्रत्येक वेळा कसले नाल्यार कसले तरी कार्यक्रमाक लागून उपस्थित आसता. ते देवाचे आसूं जावं आनी कसले इव्हेंट आसूं. पण स्पीकर सर, आमचे दोन व्हडले प्रोग्राम जाता जे हांवें लास्ट टुरिजम मिनिस्टरूय आमकां हेल्प करता, त्याच बरोबर आमकां आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरूय हेल्प करता. हांव सगळ्याच्यानी पयलीं आमच्या आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. कारण तेणें खूब बरें काम करून दाखयल्लें आसा. आमी नॅशनल 37 गेमूय पळयल्ली आसा कशें ऑर्गनायज केलें आनी म्हाका सुद्दां तेणी 6-7 कडेन म्हाका प्रोग्रामाक आपयलो. तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, पयलो हांव उलयतां आमच्या सांगडाचो विशय. कारण फुडल्या म्हयन्यान तो येता जो आमचो सांगोड म्हणून जाता 4थीक सप्टेंबरान. तेन्ना आमकां सांगडाक जो आमकां एक 20-25 लाख रुपया खर्च येता. कारण आख्ख्या गोंयभर जर सांगोड पळयतलो जो कुमारजुवा जाल्यार तो सारको नंबर 1 सांगोड असो जाता. त्याच बरोबर थंय जवळ जवळ 25 ते 30 हजार लोक थंय येता. कारण आमी इतले जर अरेंजमेंट जर केलो, बाकीचो सगळी जर सोय केली जाल्यार आमकां जे पळय 1 लाख 1.5 लाख पळय हे दिता आमी आमचे स्वताचे घालून आमी तो प्रोग्राम बरे धमाकान आमी करता. पण जेन्ना आमकां जर अशें जर मातसो जर सहकार्य जर मिनिस्टरान जर केलें जाल्यार आमकां खुबशे उमेद येतली आनी आमी हो प्रोग्राम जो पळय आसा आनी एक मोठ्या धमाक्यान आमी करूंक शकतलो. कारण थंय लोक येता आनी आमचो सांगोड म्हणजे हो आख्ख्या गोंयभर फेमस. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचो दिवाळी बोनेरां जाता. स्पीकर सर,
आमची दिवाळी जी बोनेरां जाता तेका कमीत कमी 50 लाख रुपया खर्च येता. आमची धाकटी बोनेरां म्हण जाता तेकाय बरो खर्च येता. त्याच बरोबर व्हडली बोनेरां मी फेमस आख्ख्या गोंयान न्हू आख्ख्या इंडियन न्हू वर्ल्डाक सुद्दां आमची, कारण इंटरनॅशनल सुद्दां लोक सगळे थंय येता. तेकाय आमकां प्रोविजन कितें तरी करून एटलिस्ट एक 15 लाख रुपया तरी हांवें टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागल्या. पण म्हाका आशा आसा की धाकटी बोनेरां आनी व्हडली बोनेरां फुडल्या म्हयन्यानूच येता की आमकां एक बरो फंड्स, कारण तुमी तुमच्या गांवांत आमी पळयला चिखलकालो बरे सारको कितले लोक येवन तुमी सारको बरो एन्जॉय केलो देवाचे कार्यक्रम. त्याच बरोबर हो आमचो पारंपारीक उत्सव, हेका तुमी आमकां मदत करची. कारण सांगोड दोनी बोनेरां आमची धाकटी बोनेरां व्हडली बोनेरां आमी मागून तुमचे कडेन परत आमी लास्ट टायम तुमकां प्रोपोजलूय दिल्लो आसा. परत आमचें मन बारीक करून लोकांचो मूड ऑफ करपाक आमकां दिनाका. कारण भरघोस तुमी आमकां जें मागता एटलिस्ट आमी आतां 50 मागले, एटलिस्ट तितूंतले आमकां 30 तरी तुमी दिया. ह्या पद्दतीन आमकां मातशें हेल्प करा इतलें म्हणून मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टर. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान आनी आख्ख्या गोंयभर आमची गोंय म्हणजे कलाकाराची खाण. आनी स्पेशली म्हाज्या मतदारसंघान तुमी खंयी जरी गेले जाल्यार कुमारजुवा मतदारसंघ हो सदांच पयल्या नंबरार आसता. तो कार्नवाल म्हण बाकीचो फ्लोट म्हण आनी कितें म्हण एक आमचो मतदारसंघ सदांच फुडें. आनी बरे बरे कलाकार आसा. बरे म्हणजे तुमकां सांगूंक शकना. आतां गणपती करता ते लोक सारके बरे हजारांनी लोक येतले पळोवपाक. म्हणजे आमचे जे कलाकार आसा ते खरोखरच बरे कलाकार आहा. आनी सराक खबर आहा, मिनिस्टराकूय खबर आहा, कारण मिनिस्टर थंय येवपी मिनिस्टराक खबर आहा सगळें. तेकाच लागून आमकां एक कला मंदिर किंवा कला भवन हें आमकां सारकें अत्यंत गरजेचें आहा. हें आमकां मिनिस्टरान आमकां बांदून दिवचें, कारण खूब गरजेचें आसा. नाजाल्यार आमकां कितें जर असलें फंक्शन आसलें की आमकां एक तर बाकीच्या खंयचे दुसऱ्या मतदारसंघान जावं आनी पणजे यो आनी कितें कर अशें करून करता. जेन्ना आमच्या मतदारसंघान आमकां जेन्ना पळय एवेलेबल आसलें जाल्यार आमकां केन्नाय आमच्या कलाकारांक तें फंक्शन करूंक मेळटलें. आनी खरोखरच एक सुंदर आमचो मतदारसंघ तो. आनी खूब लोक आसा बरे बरे कलाकार. म्हण ते हांव स्पेशल मागता. लास्ट टायम हांवें नोटूय मारून दिला. तुमकां जागो ना म्हणत जाल्यार हांव तुमकां जागोय दितां. तेजें तुका आनी टेन्शन ना. फक्त तुमी तयारी करा. आनी ही तयारी अशी करनाका की आयज सांगलें आनी फुडें परत ही आनी 2.5 वर्सां आहा ती काबार जावन मागीर करतलो म्हणनाका. हांव तुमकां जागो ज्या दिसाक दाखयता तुमी सांगता त्या टायमार हांव तुमकां जागो एवेलेबल करून दिता स्पीकर सर. त्याच बरोबर आतां हांव स्पीकर सर स्पोर्ट्साचेर येता. स्पीकर सर, हांव जेन्नाच्यान आमदार जालो जवळ जवळ आतां 2.25 वर्सां मायज जाली, तेन्नाच्यान हांव आमच्या कुमारजुवेच्या ग्रावंडाक लागून फाटीक लागला. त्याच बरोबर आमचो साव माते आसा जो ग्रावंडाक लागून रावला, मागत आसा. त्याच बरोबर आमचो दिवाडेचो आनी एक ग्रावंड आसा. त्याच बरोबर सांतिस्तेचो ग्रावंड आहा बरो सुंदर. अपग्रेडेशन जावपाची सामकी गरज आहा. कारण फुटबॉल म्हटलें की आमचे सांतिस्तेचे भुरगे जे जुयेचे सारके पिशे, पूण तांकां त्या भशेन सुविधा ना. तेकाच लागून त्याच बरोबर आमचो करमळे एक बरो ग्रावंड आहा. आमचो ओल्ड गोवा कुंकळकर स्कुलान ग्रावंड आहा. भुरगीं कशे डस्ट खाता हांव नकळो. ते चड व्हडलो ग्रावंड ते आमचे कडेन कितें बाबा रोखडें करून दितलो म्हण जायना. पूण हें आमी तुमकां नोट मारून म्हाजे सगळे नोट आहा. गेल्ले वर्साक 28 तारखेर सुद्दां हांवें नोट मारलेले आसा. म्हाजे कडेन सगळे लिस्ट आहा. पूण जाता तितले बेगीन तुमी म्हाका आश्वासनूय दिल्लें की कुमारजुवेचो ग्रावंड आनी जो दिवाडेचो आसा साव मातायस हो तुमी म्हाका रोखडे करून दितले. आनी हांव खरोखर थँक्यू म्हणटा तुका. जितले आमी प्रयत्न केला ते आमकां खंय तरी आतां साध्य, कारण मिनिस्टरान ते ऑलरेडी पास केल्लें आसा. कदाचित आतां ही ऑर्डर येतली आनी आमकां थंयसर एक बरें कम्युनिटी हॉल, त्याच बरोबर आमकां जिम, स्विमींग पूल आनी चेंजींग रूम हे सगळें म्हाका मिनिस्टरान प्रॉमीस केला. जो कुमारजुवा एक रणजी खेळपाचो ग्रावंड म्हाका करून दिता म्हणून म्हाका प्रॉमीस केल्या. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करतां. कारण ऑलरेडी ती प्रोसेस जाल्लो आहा. कदाचित म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्यान पर्यंत ती ऑर्डर येतली आनी आमचें कामूय सुरू जातलें. तेकाय लागून हांव आमचें अभिनंदन करतां. पण ही 2 जाले. त्याच बरोबर आमचो करमळे एक सुंदर ग्रावंड आहा. सरय पावला, मंत्री पावला थंय. पण त्याय ग्रावंडाचें अपग्रेडेशन हें करपाची सारकें अत्यंत गरजेचें आहा. त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तेवचो ग्रावंड फुटबॉल हो सामको लोक बरे खेळटा. तोय तुमी जाता इतले बेगीन लक्षांत घेया. कारण आनी ह्याच बरोबर आमचें सेंट एलोशियस स्कूल आहा हें दिवाडे. आमकां कितें जाता स्पीकर सर, जेन्ना स्कूल आसलें की एक फुडल्यान ग्रावंड आसो हे सारको गरजेचो. हांव मागतां सरा कडेन एक प्रोविजन आसा
एक त्या स्पोर्ट्साच्या हितूनसून की कारण तेणी फुडल्यान जो एक कोणाचो जागो आसा एक्वायर करून हांव म्हणना तेजेर तुमी तेजो जागो आमकां एक्वायर करून ताका खावया म्हणून जे तेजी कितें रेट आसा बाबा तेजे कडेन उलोवन हांव हाडटा तांकां आनी तो जागो आमकां कशेंय तरी घेवन आमकां तुमी दिवचो कारण भुरगीं जर खंय खेळटलो जाल्यार भुरग्यांक 1 किलोमिटर 2 किलोमिटर पयस वयचो पडटा आनी तो बी एवेलेबल आसना. स्पिकर सर त्याच बरोबर आनी एक म्हजें मेन म्हणजे RDAचेर येता स्पिकर सर. हांव स्पिकर सर लास्ट हांव सेम हे म्हाजें प्रोपोजल पयलींच्यान आहा. स्पिकर सर मातसो हांव चड वगत उलयना. स्पिकर सर जेन्ना हांवें RDAन म्हाजी सर कितलींशींच कामां घातलेलीं आसा त्या RDAन रामासती म्हणजे आमच्या कुमारजुआ गांवांत ही आमकां शेड बांदपाक जाय आसलेली आनी बाकीचे आमी तांकां पेवर्स म्हूण बाकीचे सगळे आमी तांकां सांगलेलें पण ती फायल खंय ना जाल्यार खंय आतां फाल्यां आमी फाटीक लागून सरा कडेन मिनिस्टरा कडेन वचोन आतां म्हाका मंत्र्यान पयर आश्वासन दिलां की बाबा तुजी येता त्या ह्या कमी म्हणजे 8 दिसांच्या भितर आपूण तुका करून ती दिता आनी नोट बीट मारून हांवें परत एकदां दिला पण हो नोट जो पळय दिला जाल्या म्हणटा पण हें जावपाक सारकें गरजेचें नाल्यार आयज तुमी आश्वासनां दिता फाल्यां जालें म्हणटले आनी ती 2 वर्सां मागीर नाच जातले मागीर आयाराम गयाराम म्हणजे कांय ना तेजो अर्थ उरचो ना पण ही विदीन नेक्स्ट मंथ पर्यंत ही कामाचें तुमी स्टार्ट करपाचें हें तुमी प्रोविजन दवरचें. स्पिकर सर त्याच बरोबर जुव्यां सांतिस्तेव आमकां सर्वे नंबर 111/1 हो सर्वे नंबराचेर आमी ब्युटिफिकेशन मागलेलें. थंयसर टॅम्पल आसा आनी बाकीचे चॅपेलांय आसा थंयसर आमकां ब्युटिफिकेशन ती फायल तुमचे कडेन आनी तुमी म्हाका मुद्दम स्पेशली सांगले की हाडून दी हांवें परतूय तुमकां नोट मारूं कारण लास्ट नोट तुमकां मेळ्ळो ना पण ह्या फाटी तुमी म्हाका तेंय आश्वासन दिल्लें आसा. ही जी पळय म्हाजी कितें कामां आसा आयज पर्यंत RDAच्या मार्फत म्हाज्या मतदारसंघान एक सिंगल काम जाल्लें ना पण अभिनंदन करता कारण तुवें ही म्हाजी 2 कामां अर्जंट घेवन ही म्हाजी पास केल्ली आसा. त्याच बरोबर परत एकदां तुका हांव थँक्यू म्हणटा कारण स्पिकर सर मंत्र्यान पयर म्हाजी दोनी जी 7-8 कोटीची कामां म्हणजे ग्रावंडाची जी कुमारजुआ आनी साव मातायस आमची ही दोनी केल्ल्या बद्दल हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता. हे फक्त केली म्हणून उतर आमकां नाका आमकां सारकें पक्का आश्वासन जाय आनी हें येता त्या फुडल्या म्हयन्या भितर बरें कदाचित पावस येता म्हणून फुडें आनी 1 म्हयनो गेल्यार जाता पूण हें जावपाचें सारकें अत्यंत गरजेचें आहा आनी हेजेर मातशें मंत्र्यान लक्ष घालचें कारण मंत्र्याक हांव ओगी बसपाक केन्ना दिना. तो डॅशिंग मनीस तो सकाळी 5 म्हणल्यार तो ग्रावंडार पावतालो म्हाका खबर आहा सकाळी 37 नॅशनल गेम तो 5-4 तो ग्रावंडार पावतालो. कशी सिस्टम जाला कारण तो तितून मात्तूय डावट ना कारण तो सकाळी उठोन एक स्पोर्ट्स सारको स्पोर्ट्समॅनाच्या भशेन थंय काम करतालो कितें कमी पडला कितें हें तेजे स्वभाव म्हाका खबर आहा. तो एक डॅशिंग मनीस ताका लागून अभिनंदन करता पूण इतलेंच मागता त्याच बरोबर ही जी पळय आमची कामां आसा ही मातशें आमकां जाता तितले बेगीन आमकां करून दिवची आनी हांव करतलो म्हण जाणा. थँक्यू सर. Honorable members, Dr. Chandrakant Shetty. स्पीकर सर आज हांव उबो रावल्लो आसा आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यांत पयलीं उलयतना हांव लायब्ररीचेर उलयतां. सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता की थँक्यू म्हणटा तांणी जी तालुका लायब्ररी आमच्या बिचोलेन करपाची म्हणून अशें म्हाका आश्वासन दिलां आनी तालुका लायब्ररी करपा लागल्यार पयलीं जागेचो इश्यू आसलो आनी तो विशय आमी ऑलमोस्ट सॉर्ट आवट केल्लो आसा. आमच्या लांबगांव एक शाळा आसा अंदूच्यान ती शाळा बंद जाल्ली आसा आनी थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा कित्याक ती शाळा आमी इलेक्शनाकूय वापरता. सो त्यामुळे ती जी लायब्ररी आसा ती तुमी अपग्रेड करपाची इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करचो आनी ही जी लायब्ररी तुमी डिझायन करतना फुडलो फ्युचर चितून म्हणजे कशी आतां लायब्ररी म्हणजे तो ओल्ड कॉन्सेप्ट न्ही फक्त बुकां मिनिस्टराक सगळें खबर आसा डिजिटायजेशन करपाची आनी ती लायब्ररी जाता तितले स्कूल ते एज्युकेशना कडल्यान तुमच्या आर्ट एंड कल्चरा कडेन ट्रान्सफर करून घेवचें कित्याक सद्या जी तुमची लायब्ररी आसा ती ल्हान 2 रुमांनी आसा भाड्याच्या जाग्यार आसा म्युन्सिपालिटीचे बिल्डिंगेन आसा. सो ही जर तुमी तालुका लायब्ररी करी जाल्यार 3य कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिचोली मया आनी साखळेक इतली बरी जातली की आतांचे जे भुरगे स्पेशली आमचे जे भुरगे एग्जामी आन्सर्स करता हे सगळे UPSC GPSC जे करता तांच्या खातीर बरें जातलें कित्याक खुबश्या भुरग्यांक कशें जाता ही कॉस्टली बुकां हाडपाक बी जायना. तांकां फूल टायम तुमी तांकां नॅट प्रोवायड करात सगळें डिजिटायजेशन करात अपग्रेड करात सो दॅट आमचो रिडींग कल्चरय वाडटलो. दुसरें म्हणटात ते आमच्या मिनिस्टराक दुसरो एक आभार म्हणटा की आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान तांणी अरावंड 74 crores स्पेशल एसिस्टंट टू स्टेट फॉर कॅपिटल इन्वेस्टमेंट हातून घेतलेले आसा आनी ह्या 74 crores तांच्यांनी कितें केलां
78 नवे लायब्ररीज आणि 79 एक्झिस्टींग लायब्ररी जे आसात ते अपग्रेड करतले आणि हे पंचायत लेवलीक करतले आणि 11 लायब्ररीज हे करतले हे म्युनिसिपल लेवल करतले. खूप बरें आसा आणि ऑलरेडी म्हाका दिसता फेज 1 प्रत्येक मतदारसंघात एक नवी लायब्ररी बांधतली आणि एक एक्झिस्टींग जी NGOची लायब्ररी आसा ती अपग्रेड करतली. खूप बरी गोष्ट आसा कित्याक हो सेंटराचो फंड आमचे डिपार्टमेंट वापरता आणि आमचे म्हणजे इतलेच हांव सांगूंक शकता की आमचें जे सरकार आसा ते परत एकदा लायब्ररी प्रमोट करचे, रिडींग कल्चर प्रमोट करचे हाच्या फाटल्यान आसा. सो मनापासून धन्यवाद म्हणटा. हाच्या बरोबर इतकेच सांगूंक शकता ह्या NGO लायब्ररीन खुबशे स्टाफ आसा 300 वयर आनी तांकां म्हाका दिसता थोडो हॉनरेम दिता तो तांचो वाडोवपाचो. आणि दुसरे कशें आसा थोडे जे लायब्ररीयन आसात दे आर क्वॉलिफायड लायब्ररीयन पण थोडे जे लायब्ररीयन आसा दे आर नॉट क्वॉलिफायड पण तांच्यानी खूप वर्सां ह्या लायब्ररीन काम केलां आणि आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हटलां की खंयच्याय डिपार्टमेंटान एक तूं सर्टन वर्सां वयर जर काम करशी जाल्यार इट इज कन्सिडर्ड दॅट यू आर एज क्वॉलिफायड. सो अशें धरून कित्याक कशें आसा हे जर लायब्ररी चलयतले आमी कशें आसा स्ट्रक्चर घातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून जायना. लायब्ररी नीड टू बी म्हणजे ती चलपाक जाय जाल्यार तो जो स्टाफ आसा ताका प्रमोशनाची गरज आसा. सो डेफिनेटली ह्या हाच्या नंतर ते लायब्ररीचे हे काम करतले. दुसरें म्हणून तूं म्हाका एकूच सांगपाक सोदता आर्ट एंड हाचेर की आमचे डिपार्टमेंट स्पोर्ट्सा खातीर इन्स्ट्रुमेंट विकत घेवच्या खातीर पयशे दिता पण तो कितें जाता पयशे इतले कमी दिता ते तबला पेटी घेवपाक म्हाका दिसता कितें 15,000 दिता तेतून ते तबला येना पेटी येना नाल्यार एकूच इन्स्ट्रुमेंट येता आनी एकदां म्हाका दिसता इन्स्ट्रुमेंट त्या ग्रुपान घेतले काय 3 वर्सां परत पयशे मेळनात. सो खंय ते हाफ हार्टेड जाता. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा तांकां सफिशियंट फंड दियात तुमी. सो हे पळय एक लक्षात दवरुपा जाय आर्ट एंड कल्चर हे डिपार्टमेंट आसा हे काय आमकां रेव्हेन्यू जनरेटींग न्ही हे आमचें ट्रेडिशन दवरुपा. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार आमचे खुबशे ट्रेडिशनां आतांच्या आमच्या भुरग्यांक जर आमी थोडी जर शब्द आमी घेत जाल्यार तांकां खबरच ना. आतां सांगता तुमकां आतां घोडेमोडणी ही आमच्या सायडीक खूब व्हडल्यान जाता पूण आतां तो घोडो म्हणटात ताका तेचें हें करतात आमी ताच्या भायर ते घोड्याक ते गौरव म्हणून करतात ताचें तोंड हें करतात. आतां तो घोडो म्हणणी तो घोडो आसता तो घोडो कांयच ना म्हणल्यार 4 ते 5 वरां तो डान्स करता सगळी कडेन वयता आनी येता. आणि आता जे तुम्ही ते लोकणाचे जे ते इतले जड असता ते म्हणजे कशें करता आता नांवा पुरती घोडेमोडणी म्हणून जाता ती पयलींची घोडेमोडणी गेल्ली आसा. म्हणजे हे कल्चर तुम्ही दवरुच्या खातीर जी कोण संस्था करता नाल्यार खिचे एक बाबा प्रत्येक गांवांत एक जर देवूळ करता ते माजन करता तांकां तुमी थोडो फंड दियात नाल्यार आनीक थोड्या दिसांनी कितें जातलें ते घोडेमोडणी म्हणटात न्ही ती नांवा खातीर फॉर्मेलिटी येयले थिंगा देवाचे कितें हे रिच्युअल्स केले आनी सगळे गेले. ते गौरव म्हणटात ते ताका ते न्हेसोवपाक जाय ताचें ते तोंड न्हेसोवपाक जाय हे सगळें जें वतलें हो कल्चर रावपा जाय. हो कल्चर कित्याक रावपा जाय आज आमी गोंय फोकस करतना एक टुरिजम अट्रॅक्शन करता आनी टुरिजम म्हणून फक्त बीच आनी हिंटरलँड न्ही जाल्यार हो खरो आमचो कल्चर दाखोवपा जाय. ओदूच आमचे बाब ऑनरेबल MLA निलेशान सांगला की खंयच्या आतां हॉटेलान जर 5 स्टारान गेल्यार आमचो कल्चर म्हणून कितें तरी भलतेच दाखयतात जे आमी केन्ना पळोवंक ना आनी आयकोंक ना. हो कल्चर दाखयात आमचो हो जो जेन्युन ओरिजिनल कल्चर आसा न्ही तो दाखयात तुमकां. आतां खुबश्या गांवांनी डिफरंट मिनिस्टर स्वता आर्टिस्ट आसा ताका सगळें खबर आसा. आतां मोरुलो म्हणून जातात आमच्या सरवण ह्या गांवांत मोरुलो म्हणून जाता करवले जातात अशे कितलेशेच जे गोश्टी जातात जे तुका हे जातात जे लोकांक आतां खबरच ना. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक हे रिटेन जावच्या खातीर तांणी हें करचें. दुसरें कशें आसा आमच्या जर तुम्ही आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान वयशात जाल्यार उजवे सायडीक खुबशे गोश्टी आसात. मल्ला म्हणून आसा दवली आसा दवलो आसा खीण म्हणून आसा. आतां खीण म्हणटा तो हो शब्द आतांच्या भुरग्यांक खबरच ना. मिनिस्टराक खबर आसा खीण म्हणजे कितें ते नुस्तें वचपाक हे करता. ती जी तेणें आर्ट एंड कल्चरान सायटीक दवरल्यात न्ही हे जर तुमी प्रमोट करनात जाल्यार थोडे दिसा ती म्युजियमान वयतली. म्हज्या भुरग्याक बी जर विचारशीत खीण कितें दवलो कितें कांय खबर ना. हांव इतलेंच सांगता प्रत्येक तालुका लेवलार एक कितें आयटम घ्यात आनी त्यामुळे आमचे जे पयलींचे जे करपी भाव आसात तांकां एक बिझनेस जातलो तांकां तुमी सपोर्ट करात आनी हो कल्चर दवरात. इट इज समथींग लायक दॅट आय एम टेलिंग यू तुम्ही कितलें कॉन्क्रिटायझेशन करा कितली बरी हायफाय बिल्डींग बंगलो बांदात बट अल्टिमेटली यू फील हॅप्पी केन्ना जेन्ना तूं नॅचरल सिनरी पळयता बरें शाद रोयलेले पळयता बरें अशें हाच्या साठी हिंटरलँड वता तेन्ना पळयता. तसलो हो कल्चर आसा तो नॅचरल आसा. सो हो तुमी दवरुच्या खातीर तुमच्या डिपार्टमेंटान खूब मदत करपा जाय. आमचे जे प्रत्येक गांवांनी मांड आसपाक जाय ही म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा. आतां हे मांड म्हणजे कितें तुमकां मिनिस्टराक खबर आसा खूब लोकांक खबर ना जाल्यार सांगता. मांड म्हणजे कितें खुबशे फावटी कितें जाता आमकां जर रिहर्सल करतलो
जाल्यार देवळान वयची पडटा. तर देवळान वचपाक रिहर्सल करपाक केन्ना केन्ना बायलांक प्रॉब्लेम आसता, दादल्याकूय प्रॉब्लेम आसता. आमच्या हितून आमी हिंदून सुएर सुतक अशें खूब सांबाळटा. सो मांड म्हणजे कशी एक जी जागा पंचायतीच्या जवळ आसता, ओपन जागा आसता आनी सायटीक बसपाक आसता, थंय भुरग्यांक किंवा आमच्या लोकांक कितें प्रॅक्टीस, फुगडी प्रॅक्टीस करूंक, नाटकाची रिहर्सल प्रॅक्टीस करूंक आनी ताका मागीर देव मांड म्हणून एक नांव दवरूंक जाय. आनी हेच करपाक व्हडलीशी जागा लागना, एक 500 स्क्वेअर मिटर बी लागता. हांव म्हणना सगळे गोंयभर हे वांगडा घेयात, पण हे थोडे थोडे करून घेयात. हो मांड बी नाल्यार हो मांडूय शब्द कोणाक खबर ना. हांव तुमकां खुबश्या लोकांक हे मांड बी शब्द खबर नात. सो हे स्पिकर जर तूं म्हाका 5 मिनटां हे मांड बी शब्द तुवें आयकूंक नासतले थोडे. हांव म्हजे सायटीचे सांगता, तूं भाशणान तुजे सावताचे सांग. आमी आमचो कल्चर बरो करुया, कळ्ळें न्ही? नाल्यार हे सगळे वतले. स्पिकर राव. सो आनी एक प्रश्न न्ही, पयलीं न्ही आमच्या कडेन शिगमो बी जाताले, बरी नाटकाचो दीस येयले काय आमी सगळे खूश जाताले. म्हणजे तेन्ना नाटकां पळोवंक न्हू, रिहर्सल पळोवपाक आमी ग्रूप करताले. पूण आतां ही इतिहासीक नाटकां बी गेली. कित्याक गेली इतिहासीक नाटकां? पयलीं इतिहासीक नाटकां करपाक जे कोण जोडटाले तांच्यांनी म्हाका खबर आसा भांगारां सुद्दां विकल्या फक्त इतिहासीक नाटक करपाक. पूण आज पडवडना. इतिहासीक नाटक करतलो तो स्वता कलाकार आसा. आज कितलो खर्च आसा जिताकूय खबर आसा, त्याच्या मांद्रांनी खूब नाटकां जाता आनी तो बोवाळ घालता उलोवंक नाका म्हणून. सो इतिहासीक नाटक करपाक जो खर्च जाता तो हांव एकूच रिक्वेस्ट करता, तुमी प्रत्येक गांवांत 2-2 ग्रूप करात. नाजाल्यार कितें जालां न्ही, आतां जर खिचें सेलेब्रेशन शिगमो करूं जाय, कितें करता खिचें सेलेब्रेट करूं जाय, म्हज्याय वाड्यार सेलेब्रेट. आमी आतां नाटकां करनात, कित्याक भायर जर 10-15 हजार दिले न्ही जाल्यार ते कोंकणी नाटक गावता. ते नाटक केले, फॉर्मेलिटी गेले. तशें आसूं जायना. गांवांतल्या भुरग्यांक अजूनय कल्चर आसा. आनी हे जर तुमी सगळें करनात न्ही आनी मागीर तुमी ब्लेम करतात की भुरगे मोबायलार बसतात नाल्यार आनी कितें वायट गोश्टी करतात, बार्रान वचून बसतात, ड्रग्साक वतात. हांकां हो एंटरटेनमेंट दियात. यू क्रिएट दीस एज अ एंटरटेनमेंट. मागीर तुका मजा येतली. आमकां गांवांत वचपाक मजा कित्याक येता तर आमकां ते गांवाचें ट्रेडिशन अजून आवडटा. आमच्या भुरग्यांक आवडना ट्रेडिशन. सो हे नाटक करच्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टर तुका, प्रत्येक गांवांत 2-2 ग्रूप करात, स्पेशली इतिहासीक नाटकाक. आनी तांकां कितें करात, इतिहासीक नाटक बसयतलो जाल्यार खूब खर्च आसा, सामाजीकय तशें लागता खर्च, अशें ना म्हणना हांव. तांकां एक 50% पयशे एडवान्सान दियात आनी तांकां सांगा हेच नाटक तुमी मागीर कला अकादमीन बी म्हणजे प्रत्येक रवींद्र भवनान प्रेजेंट करात. आनी प्रेजेंट केले काय परत उरलेले 50% तांकां पयशे दियात. आनी इनकेस जर तांच्यांनी प्रेजेंट करूंक ना एक्झिबिशन जाल्यार तांचे ते पयलींचे पयशे वापस घेवपाची अशी तरतूद करा. कित्याक तुमी खूब स्किमी करतात. म्हणून हांव मुद्दाम उलयता, कित्याक बाकीचे हांव स्पिकर आनी आमच्या हॉनरेबल MLAंनी बाकीच्यो गोश्टी उलयल्या. सो आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट दॅट. जे नवे आसा ते म्हाका रिपीट करपाचे आसा. स्पिकर सर, एकूच येता RDAचेर तुमी, हांव तुमचे म्हाका खरंच आभार मानता की तुमी म्हाका एक RDAच्या अंडर एक हातूचो गणेश मंदिराचो हे मंडप बांदपाक आमच्या पुनर्वसनान दिला. स्पिकर सर, म्हजो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, हांव उलयल्लो आसा, तो मंडप काम चालू आसा आनी काही कारणामुळे कोणी तरी तो बंद केला. म्हजो सरळ क्वेश्चन डिपार्टमेंटाक आनी मिनिस्टराक, तुमचें काम चालू आसा, तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर तुमी अपॉयंट केल्यात, तुमचो इंजिनियर कोण तरी तिसरो बंद करतात, हाऊ कॅन यू स्टॉप दॅट वर्क? हेचो अर्थ म्हाका क्लियर कट डावट आसा. देर इज अ फॉल्ट आयदर विथ द डिपार्टमेंट, आयदर विथ युअर टेक्निकल टीम, आयदर विथ युअर कॉन्ट्रॅक्टर. आनी हे सगळे बंद जावन येता लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हचे कित्या खातीर? डिपार्टमेंट हॅज टू बी फर्म. हे आपलें काम आसा, ही खरीच क्वॉलिटी आसा. कोणी तरी पॉयंट केली देर इज अ डिफॅक्ट, यू कम आउट व्हाईट पेपर, गिव अ टेक्निकल दिस थिंग. आज कितले दीस बंद आसा म्हणजे हेचें सांगता कितें? वॉट इट स्पीक्स दॅट RDA डिपार्टमेंटान आपलो जो हॉल केला तो काम बरोबर करिना. तेची टेक्निकल टीम आसा ती नॉट फंक्शनिंग प्रॉपरली. तो डायरेक्टर आसा ताका काय पडलेले ना त्या हॉलाचे. म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट ह्या हॉलान आसा, तो तुमी मंडपाचें काम सुरू करपाक जाय. आनी जर सुरू जायना जाल्यार तुमी फायंड आउट करा तुमची फॉल्ट. हे म्हजें क्लियर कट मत आसा. ते फुकटचे तिसरे लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हचे तकलेर नाका. लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह हॉल बांदना, तेची ती तुका क्वॉलिटी ही डजंट नो. हांव काय एज अ हांव डॉक्टर आनी डॉक्टर आसलो म्हणून हांव काय थंयसर आय एम नॉट अ टेक्निकल एक्सपर्ट. म्हजें काम कितें आसा, सजेस्ट करचें, एप्रुवल करून हाडचें आनी ते टिमीन काम करपाचें. मिनिस्टराक सगळें खबर आसा. डे वनाच्यान हांव अपडेट केला. मिनिस्टर हॅज बीन व्हेरी कॉपरेटिव्ह टू मी. सिन्सियर रिक्वेस्ट सर, ते काम जाता तितले बेगीन करात. तुमी कोण फॉल्टी आसा ताका फायंड आउट करात आनी यू टेक दीस हे. स्पिकर सर, स्पोर्ट्साचेर उलयतना हांव इतलेंच सांगता, हांव मिनिस्टराचे परत आभार मानता. म्हाका त्यांनी 2 ग्रावंड दिला.
एक ग्राउंड जो आसा त्याचें काम चालू आसा. पोरू आमी फावंडेशन स्टोन केले अडवलपाल हातून ग्रावान ऑलमोस्ट 4.5 कोटीचो. दुसरो ग्राउंड आसा तो त्यांनी ऑलरेडी एग्री केला खरपाल गांवान. थंय जागा अरावंड 49,000 स्क्वेअर मिटर NOC बी दिल्ली आसा. तुमकां 2 मिनटां तुमकां जाय तितली जागा वापरून त्या लोकांनी एग्री केल्ली आसा. आनी तिसरो ग्राउंड जो तुमी पयलीं बांदलेले ताका मातशें रिनोवेशन काम आसा. लास्ट 1.5-2 वर्सां फायल आसा सर. ती मातशी ते आमच्या मेणकुरच्या ग्राउंडाचे करून घेयात. सगळ्यान एकूच विशय म्हाका परत परत खडकता. लास्ट 2 वर्सां हांव काडटा की आमच्या बिचोले म्युनिसिपालिटीन किंवा बिचोले तालुक्यान बरो असो ग्राउंड ना जंय सगळे फॅसिलिटी आसा. तुमकां खबर आसा स्पिकर सर आमच्या बिचोलेन फुटबॉल एका टायमाक इतले बरे खेळटाले. आमचो बिचोलेन बाफ म्हणून क्लब आसा. धेंपो जो स्पोर्ट्स क्लब आसा हो बिचोलच्यानच सुरू जाला 1967 आणि ह्या क्लबांतल्यान कितलेशेच प्लेयर खेळल्यात. आज बिचोलचे 2-3 जाण भुरगे गडेकार, ईशान गडेकार, दिपराज गांवकर हे तुका रणजीक खेळटात. आज आमचो भुरगो एक जो आसा तो ऑलिंपिकाक हेका स्विमिंगाक वता निशांत म्हणून. सो हे इतलेशे आसून अजून आमच्या मतदारसंघा आमच्या तालुक्यान एक सुद्धा स्विमिंग पूल ना, एक सुद्धा बरो ग्राउंड ना. हे जे गांवांतले ग्राउंड सांगले ते हांव ल्हानशे ग्राउंड सांगलेले आसा. आईल नूर शेख म्हणून स्पेशल ऑलिंपिकाक वता. ह्या भुरग्याक ट्रेनिंगेक ताच्या आवय बापाय कडेन उलयला सदां बिचोलच्यान ती पणजे घेवन येता. हो स्पेशल चायल्ड आसा. सो त्या खातीर तुमी म्हणटालात म्हाका तुमचो सदांच एकूच क्वेश्चन आसा. म्हजो एक हांव क्वेश्चनय घातलेलो आसा की तुमी जागा दी. सर जर आमी अशेंच जर एकामेकांक म्हटले की जागा ना म्हणून ग्राउंड ना हो जर कितलीं वर्सां चलतले. तुम्ही जर तुमची हाची पॉलिसी पळयल्यात स्पोर्ट्स पॉलिसी पळयल्यात जाल्यार त्याच्या अंडर इनफॅक्ट जेन्ना स्पोर्ट्साचे येता आमचो एक वन ऑफ अवर हॉनेरेबल कलीग आमचो हो MLA जीत आरोलकर तो नॅशनल फुटबॉल ह्याचे व्हॉलीबॉल प्लेयर ताचे बी तुम्ही आयडियाज घ्यात. तो खूप अग्रेसिव्ह असा. हाऊसिंग बोर्डाचा का त्यांनी ॲग्री केला की हाऊसिंग बोर्डाची जागा तो ओपन स्पेस दिता. अर्थ घेतला ऑलरेडी फुटसालाक घेतला तो घेतला ऑलरेडी एक फुटसाल जाता. वॉट आय एम सेईंग जो तो म्हणटा त्याच्या हाऊसिंग बोर्डाची 5,000 जागा आसा थंय फुटसाल आसा. म्हाका 5,000 नाका. आमच्या मास्टर प्लॅनान 24,000 जागा आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगला ह्या बजेटीन त्यांनी ॲलोकेट फंड करता. हांव एक 6 म्हयन्यांनी ती तुमकां जागा दिता. म्हाका बऱ्यांतले बऱ्यो फॅसिलिटी आसा. तुमी दितल्यात. यू हॅव बीन ऑलवेज सपोर्टीव. सो तो आमचे एकूच ते काम करून घेयात आणि बाकीचे प्रोजेक्ट आमचे सोपयात. RDAचो हॉल मातसो सोपयात. इश्यू सॉर्ट आउट करात. देव बरें करूं. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose demand. Demand number 42, Sports and Youth Affairs. Sports is our passion and Werling constituency is very high in terms of sports activity. But it is unfortunate to see that the sport budget has been reduced from 4,840 crores to 2,400 crores for this year. And most shocking, the grant in aid to be provided to sports association and club is drastically reduced from 250 crores to 106 crores. And it is surprising that other charges budget is reduced from 3,240 to 1,170 crores. Speaker sir, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर उलयता जाल्यार आमकां आहा ते चड जाला तें फुटबॉलाचे ग्रावंड जाताय आनी जाल्याय ते इनकम्प्लीट आहाय. स्पिकर सर आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर प्रसाद देव बरें करूं म्हणटा आफ्टर 15 years सिल्लींग ग्रावंड कंप्लीट जालो आनी तेजें इनॉग्रेशन जालें. पूण तेजे भाशेन 8 वर्सां जालीं आमचो वेल्डिंग ग्रावंड आहा. तेजो आमी फकत तेजो स्ट्रक्चर जे बिल्डींग आहा तें तुवें इनॉग्रेट केल्लें ऑलमोस्ट 19 crores ताका डिस्पेस केला. 19 crores. आनी म्हाका दिसता सावथा तरी आफ्टर नेहरू स्टेडियमा हाडल्यान हो बेस्ट स्टेडियम आहा. ऑलमोस्ट 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा. पार्किंग स्पेस आहा. सगळे बिल्डींग फर्स्ट क्लास आहा. आयज पासून 8 वर्सां जालीं पूण तेजो कांयच यूज जालो ना आजून पासून. जायते फावटी घातला तुजे कडेन हो जाता तितलो बेगीन चालू करपाक. कित्याक आमी इनॉग्रेशन बिल्डिंगाक केलें तुजे बराबर कित्याक ताजी दुसरी फेज रोखडेच जातली म्हणून. कित्याक तो स्टार्ट खेळटो जाल्यार तेजेर टर्फ ना आनी गांवच्या भुरग्यांचो डिमांड आहा. जायतीं वर्सां जालीं रिक्वायर करून काम स्टार्ट जालें जाल्यार. सो म्हाका ताजें एक फर्म एश्युरन्स जाय. एटलिस्ट 2024 तेजी सेकेंड फेज स्टार्ट जातली आनी जाता तितले बेगीन तो कंप्लीट जातलो म्हणून. तेजो टर्फ प्लस एडिशनल कितें भायल्यान कितें काम आहा हें मातशें बेगीन जाता तितलें बेगीन घे. तेजे भायर स्पिकर सर
2 वर्सां जालीं आमी एक सांजे दियारेलाक थिंगा एक फावंडेशन तुवें घातलेलो. तेजें काम स्लो चलता. म्हाका नाका थिंगा एक 15 वर्सां गेलोलीं. कित्याक 15 वर्सां गेलो म्हणटकीर ते फुटबॉल कोण खेळपा आहाय ते इसरातले फुटबॉल आनी ते दुसरे लायनीचे वयतले. तोय कित्याक सांजे दियार फुटबॉला सामकें मोगी. फुटबॉल जायते थिंग प्लेयर आहाय आनी ते रावता ते फुटबॉल ग्रावंड कंप्लीट जावपाक. सो हांव मागता होय हे वर्सा कित्याक 1 वर्स तेन्ना कंप्लीट जाता म्हणलो पूण तो जालो ना. 2 वर्सां कंप्लीट जालीं. हांव मागता 24 तो कंप्लीट करचो म्हणून. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमचो आसलो ना ग्रावंडार. तेजे खेळटात पूण तेजो कंडिशन सामकें वर्स्ट जाल्लें. कंपावंड वॉल कोलॅप्स जाल्लो आहा. तेजे भाशेन तेगे ड्रेसींग रूम स्टँड आहा तेजें पडपाक पावना. थिंगा कोण वचना पासून डेंजरस स्टेजीन आहा. तेजें इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आनी तेजें रेनोवेशन जावपाक जाय पत्ते. तेजे भाशेन स्पीकर सर लिस्ट ऑफ कोचीस जे डिपार्टमेंट आनी बाय डिपार्टमेंट एसएजी दाखयता ती एवरेज वेज आहा ती कोचिंगाची तेंचे आहा 50 years. म्हाका दिसता यंग कोचीस रिक्रूट करपाक जाय. स्पीकर सर आयज न्यूजपेपर येता गोवा डेली तेजे एक आर्टिकल येयला रिपोर्ट येयला की एसएजी वेबसायट आहा ती अपडेट जालो ना. जे कोचीस रिटायर्ड जाले आनी कोण मरण गेले तेजे पासून आजून पासून तेजें नांव हांवें आयच्या रिपोर्टाचेर येयलां ती मातशें अपडेट जावपाक जाय. स्पीकर सर जायत कंप्लेन येयलें एसएसजी कोचीस कनेक्टेड टू हॉकी ते रेग्युलर नाय आनी तेगे सुपिरियर ऑर्डर ओबेय कोन्नाय. जायतो तांकां लाखान म्हाका दिसता पेमेंट आहा पूण तेंचें ट्रेनिंगाक कांय कंट्रिब्युशन ना. हांव मागता हें मातशें चोवपाक तुका डिटेल जाय जाल्यार म्हज्यान दिवपाक जाता. स्पीकर सर तेजे भाशेन आमची 2 स्कूल आहाय माउंट मॅरीज चिंचिनी आनी वेर्ली सेंट झेवियर्स. ती हॉकी इंट्रस्टेड आहाय. कीट आहाय तेंकां सोगलें आहा पूण तेंकां कोच ना. तांकां मातसो एक कोच दिवपाक जाय. स्पीकर सर आमचे सिनियर सिटीजन आहाय. सिनियर सिटीजन तेंचो एक ऑल गोवा एक स्पोर्ट्स फेस्टिवल जातालें 2018 कोविडा त्या टायमार आसतना ते बंद पडलां एक स्टार्ट जालो ना. ते पत्ते तांकां एक उमेदीन ते आख्खे गोंयचे येताय एक कडेन येताय आनी तांकां स्पोर्ट्सा सामको इंट्रस्ट आसा. तांचो डिमांड आहा हें पत्ते स्पोर्ट्स तेंगे फेस्टिवल कितें आहा तें चालू करपाचें. स्पीकर सर जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी प्रमोट करता जाल्यार तांकां एनकरेजमेंटूय करपाक जाय. आमचो एक फायनलाक गेल्लो GFA एक अंडर-15 लीग तेजे फायनल. ते फायनल आमच्या सिडनी स्पोर्ट्स क्लब आनी सालसेट स्पोर्ट्स क्लब येताले फातोर्डा. मॅच एकदम बरी गेली. फायनला जाले फायनलाक ऑलमोस्ट ते फायनलाक पावपाक 15 मॅची खेळ्ळे. ऑलमोस्ट 8 to 10 months ट्रेनींग केलां पूण जेन्ना फायनल जालें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाता चोयलें फकत ताका एक धाकटी काप दिलें दोनूय टिमी. दीस धाकटी ट्रॉफी दिला कवर. एटलिस्ट ताका पयशे मागना एटलिस्ट तांकां एक सर्टिफिकेट आसपाक जाय दिवपाक जाय. एक मॅडल तरी दिवपाक जाय कित्याक फायनल जिखला एक रिमेंबरन्स तांकां उमेद येवपाक जाय कित्याक असलो मातशें इंट्रस्ट घेवपाक जाय. स्पीकर सर आतां नॅशनल गेम्सां बी चोयलें जाल्यार आमचे जायते आमचे भुरगे पार्ट घेताय पूण ते पार्ट घेतलो जाल्यार एक मॅडल जिखतलो जायत त्रास काडपाक पडटाय. जायत ट्रेनींग करपाक जाय जिम करपाक जाय डायटींग करपाक जाय पूण जेन्ना मॅडल मेळ्ळें म्हणटकीर आमी तांकां वॅल्यू दिनाय. दुसरे स्टेटीं पासून जायते कॅश प्रायज दिताय गव्हर्मेंट जॉब मेळटा स्कॉलरशीप मेळटा पेन्शन मेळटा एन्डोर्समेंट डील मेळटा जाता ट्रेनींग फेसिलिटीज आनीक इम्प्रूव करपाक मेळटाय तांकां. तांकां ट्रॅवलींग एकोमोडेशन मेळटा मेडिकल बेनिफिट्स मेळटाय रेकॉग्नेशन एवॉर्ड्स मेळटाय. पूण आमचे म्हाका दिसना आमचेच जे कोण मॅडल मेळटाय तांकां फेसिलिटीज मेळनाय. तांकां मातशें इंट्रस्ट घालपाक जाय तांकां मातशें तेंगे एवॉर्ड मेळटा ते मॅडल जिखताय तांकां रेकॉग्नायज करपाक तांकां ते भाशेन एवॉर्डूय दिवपाक जाय. स्पीकर सर डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. Speaker, Goa is having a rich and unique culture. It has given world-class artists, which we are proud of. तेजे भाशेन Speaker, sir, the budget provision under this is almost stagnant. It is 2012 crores. So this department support various cultural organizations for carrying out regular activities as well as social grants for organizing cultural function. Grant in aid for this year is reduced from 4,370 crores in 2022-23 to 3,021 crores for this year. This will result in funds crunch for several activities that are planned by government artists and organizations.
स्पीकर सर, हो एक इश्यू हांवें जायत पाटी हाडला, लिक्वीड हाडला, प्लस हांवें बजटाचेर उलयता आसतनाय उलयलां. So budget presented in the year 2021-22, announcement was done for four new research chairs, mainly Chhatrapati Shivaji Maharaja, Vishnu Surya Vag, Pandit Jitendra Abhisheki, Lakshman Pai, was made, but they have not been implemented. On the contrary, action taken report on budget 2021-22 claim that I quote, scheme for research chairs has been approved by the government and the establishment in the official gazette Chhatrapati Shivaji Maharaj Academic Research Chair has been established in Goa University. Assurance fulfilled, unquote. So what about the remaining 3 chairs? चारांतू एक जालां, 3 केन्ना जातलीं? स्पीकर सर, 3 चेरां जाल जाल्यार आमकां भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. स्टुडंट्सांक द म्युजिकां आर्ट, थिएटर आर्ट कॉलेज, एक्सपर्ट तांकां मेळटले त्या फिल्डांत. And it will be an honor for the 3 eminent Goans, one of whom was even a part of this house as an MLA and Deputy Speaker. Speaker sir, our Honorable Art and Culture Minister itself is a chairman of Kala Academy, Goa's Theatre Art College, and this provision will benefit your college and students. Speaker sir, is assurance जाय म्हाका ह्यो केन्ना फुलफील जातले तें. Speaker sir, आनी एक मोस्ट इम्पॉर्टंट आर्ट एंड कल्चर ऑर्गनायज करता DD कोसंबी फेस्टिवल ऑफ आयडियाज, पूण फाटलीं 2 वर्सां जालीं हो प्रोग्राम जालो ना. आतां LUQ म्हाका रिप्लाय दिलो तो, तेमी दिलां DD कोसंबी फेस्टिवल जातोलें, रिज्यूम कोतले, बट देर इज नो ऑर्गनायझींग कमिटी. हो ऑर्गनायझींग कमिटी ना म्हणून प्रोग्राम बंद करपाक जायना. एटलिस्ट ना जाल्यार ते पयलीं कमिटी तेंकां तेंच रिन्यू करून हो प्रोग्राम करपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे तियात्र जाताय आनी तियात्र लोक उमेदीन चयता आनी जायते ते तियात्रांत पार्ट घेता आर्टिस्ट आहाय, नॉन स्टेजी भायले आहाय, ते तांकां एम्प्लॉयमेंटूय मेळटा. आनी गोवा अकॅडमीक कार्ला अकॅडमी गोवा ग्रूप 1 आनी ग्रूप 2 कॉम्पिटिशन करता तियात्रांचेर. आनी ह्या तियात्रांतले जायते भुरगे न्यू टॅलंट आमकां येता. पूण फाटल्या वर्सा जें कॉम्पिटिशन जालें तेजे आज पासून प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें ना. जालें केन्ना? ते तेन्ना जावपाक जाय, कित्याक त्या भुरग्याक कोण प्रायज मेळटा तांकां तेन्ना दिवपाक जाय. स्पीकर सर, आर्ट एंड कल्चर हॅज अ स्टुडियो फॉर रिकॉर्डिंग ऑफ ऑडियो ट्रॅक आनी तो जायत डिमांड आहा, जायते अल्बमूय रिलीज जाता. तेजे भाशेन फूल फ्लॅज व्हिडियो रिकॉर्डिंग फॅसिलिटी जाय. आय अर्ज द मिनिस्टर टू स्टार्ट दीस फॅसिलिटी इन सावथ गोवा. Speaker sir, shifting of Kala Academy. There has been a lot of discussion on issue of renovation of Kala Academy Goa. But though the building is officially handed over to the department, but the office azun shift zalo na Kala Academy che. Why are the other training sections such as music, dance schools not brought back as yet, and when they will be operated? And also the College of Theatre Art of Kala Academy, which was shifted to Ponda, has to be brought back to Panjim. I may remind this house that Goa College of Art was started by Kala Academy and also Goa College of Music. But both these institutes are now directly under the government for the reason best known as Kala Academy management. Speaker sir, the third college which was started and still with Kala Academy is Theatre Art College, which is at present operated from Rajiv Kala Mandir Ponda. Speaker sir, your three colleges, एक campus येवपाक जाय, most importantly Kala Academy कडेन येवपाक जाय ती. Speaker sir, your 3 colleges now, I urge the government to start degrees in Western music, Indian Western dance, folk art, music, dance, which will indeed create a rich cultural experience for the state of Goa and also will be in line with the NEP 2020. Speaker sir, demand number 85, Department of Rural Development. Speaker sir, L department अजूनपासून आमचो एकूय प्रोजेक्ट जालो ना फाटलीं ओडिसांत. पूण फायल हाडली, एक आमची फायल पास जाल्ली, कंस्ट्रक्शन ऑफ कंपाउंड वॉल दिगारपाली, सर्वे नंबर 17. 4 ऑक्टोबर 2023 ते टेंडर जाल्लो, पूण ती फायल अजून काम वर्क ऑर्डर अजून मेळना. ती मातशी बेगीन जावची. तेज भाशेन तुवें जेन्ना आमी चिंचणी हिंगा वेल्डिंग गेले तेन्ना तुवें एक इन्स्पेक्शन केल्लें आमचे संस्कृती भवन
बाराडी उर्फ सागळे. सो ते अजून पासून तेजेंय काम अजून स्टार्ट जालें, तेंय स्टार्ट जावपाक जाय. तेजे भाशेन आनी एक फायल आहा आमची सालजार एक रोड कनेक्ट करता रोकवाडो म्हण. 3 फायलां ह्यो आमच्यो मातशे बेगीन घेवच्यो आनी वर्क ऑर्डर जावची म्हणून. एक पयलींची एक ती टेंडर जाली ती पयलींची, ह्यो 2 प्रपोज केले, त्यो 2 तुमी मागलो तेन्ना आमी 2 प्रपोज केले. थँक्यू. Honorable Member G. Taralkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Sports and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता, कित्याक तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स जे कितलो तेंप पेंडींग आसलो गोंयान आयज जाता फाल्यां कितलींशींच वर्सां डेटीचेर डेटी पडटले, पूण ते सक्सेसफुली हेतून प्रूव केले तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स आनी वन ऑफ द बेस्ट नॅशनल गेम्स. एज अ स्पोर्ट्समॅन हांवें कितलेशेच कॉम्पिटिशन अटेंड केले, पूण म्हाका दिसता वन ऑफ द सक्सेसफूल नॅशनल गेम्स, कित्याक लागून तेंच्यांनी स्वताहून म्हाका 2-3 मॅडल सेरेमनीक मुद्दामून इनवायट केल्लो, पूण तेन्ना थंय गेलो तेन्ना पयलें म्हाका थंय स्पोर्ट्स मिनिस्टर दिसोंक ना, एक व्हॉलंटियर को दिसलो जो सारको जीव तोडून ते थंयसर स्टेडियमाचें ऑर्गनायझेशन हेका पळय तेका पळय ते अरेंज कर अशे प्रकारे, म्हणल्यार एक थ्रू ऑर्गनायझर थंय तो दिसलो म्हाका. नाजाल्यार कितलेशेच फावटी आमी आवट ऑफ स्टेट गेले पळयतात जाल्यार कोणी एक स्पोर्ट्स मिनिस्टर येता बरें न्हेसोन बीन आनी आपले शो ऑफ करता, पूण थंय म्हाका एक्चुअल तेणी एज अ व्हॉलंटियर कसो तेणी एक हे नॅशनल गेम्स घडोवन हाडले, तेका लागून खूब खूब धन्यवाद तुजे. आनी म्हाका दिसता फुडें अशेच कॉम्पिटिशन्स इव्हेंट्स तूं हाडून आमचे गोंयचें नांव फुडें काडून आमकां प्रावड मुमेंट्स दितलो. स्पीकर सर, हांव आनी एक कॉंग्रेच्युलेशन्स आनी बेस्ट विशीज आमच्या गोवन बॅडमिंटन प्लेयर तनिशा कॅरेस्टो जे पॅरिसाक ऑलिंपिक्साक आयज पार्टिसिपेट जाता. खरो प्रावड मुमेंट आमकां की गोंयचे एक भुरगे आमचे ऑलिंपिक्साक आयज पार्टिसिपेट जातात. खुबशे व्हेरी रेअर अशे केसीस आसतात जे प्लेयर्स इतल्या लेवलीचेर पावतात आनी म्हाका दिसता आमी एप्रिशिएटूच फक्त न्हू आनी बेस्ट विशीजूच न्हू, हेका मोटिवेट करपाची गरज आहा आनी हेंकां जर मोटिवेट करीत जाल्यारूच खंय तरी भुरगीं जी स्पोर्ट्सान वयर सरतात तेंकां मोटिवेशन मेळोन ती फुडें सरो शकतात. आयज सगळे जाण स्पोर्ट्सा विशयी उलयले, बरें दिसलें सगळे उलयले म्हणून, पूण एक्चुअल स्पोर्ट्समॅन कितें आसता, एक्चुअल स्पोर्ट्समॅन कित्याक आमी तें फील केलां. स्पोर्ट्स जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करतात तेन्ना ते प्रॅक्टीस करतना ते ग्रावंडाचेर जेन्ना आमी खेळटात आनी जेन्ना ग्रावंडार खेळ्ळ्या उपरांत जेन्ना आमचो घाम गळटा आनी तो जेन्ना ग्रावंडाचेर ते पडटा आनी तो जेन्ना आमी प्रॅक्टीस जाल्या उपरांत लाय डावन जातात ग्रावंडार आनी तेन्ना तो वास येता पळय, ते आमकां हॅपी मुमेंट्स आमचे जेन्ना प्रॅक्टीस केल्या उपरांत, म्हणजे आमकां तो त्या ग्रावंड सक्सेसफूल करता आनी फुडें व्हरता. खेळटाना आमी कितलेच फावटी पडटा, आमचे रगत त्या ग्रावंडाक लागता, पूण तोय आमकां प्रावड मुमेंट आनी खरेंच आमकां एक एनर्जी मेळटा तेतूंतल्यान. सो आमी सदांच ग्रावंडाक आपली आवय कशी समजता आनी आमचे म्हणजे कॅरियर हे अशें एक स्पोर्ट्समॅन सदींच चिंततात तेन्ना आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा सगळे फॅसिलिटीज मेळपाक, बेजीक फॅसिलिटीज मेळपाक. आयज म्हाका खबर आहा कितलेशेच नॅशनल गेम्सा खातीर तुमी बेजीक फॅसिलिटीज सगळे केल्ले आहात तयार, पूण ते मेनटेन करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक कितलेशेच ग्रावंड अशे आहात आमी कितलींशींच वर्सां जालीं स्टेडियम्स बांदता, ग्रावंड बांदता, पूण ते मेनटेन जायनात आनी मेनटेन करपाक आमकां खंय तरी आमी फाटीं पडटात. हांव म्हणना तुजे कडल्यान जालां, हें खूब पयलीं पासून जाल्ले आहात. एक उदाहरण दिता स्पीकर सर, हांव कित्याक ग्रावंडा वयल्यान सांगता तें सांगता. तूं आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर एक कलाकार आनी तेका इतिहास सगळे खबर आहा आनी शिवाजीचे स्पेशली खबर आहा, तेका लागून एक बारीकशे एक स्टोरी आहा ती आमकां आमचे स्टेडियम्स राखपा खातीर इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक एक दीस आमचो शिवाजी महाराज जेन्ना लढाई करून वयता, किल्ले जिखत वयता फुडें फुडें आनी तेन्ना तो एक दीस रातचो भायर वचत सरता, वेशभूषा नॉर्मल मनशाची घालता आनी वयता आनी एका खोपीन पावता आनी त्या खोपीन गेल्या उपरांत एक जाणटेली बायल आसता तिका म्हणटा आई आपणाक जेवण वाडटाय काय म्हणून. हय बाबा यो म्हणटा बस आनी तो ती थंयसर तेका जेवण वाडटा, ताट दिता, शीत घालता आनी वाड म्हणटा. तो कडी आसता ती शिताचेर अशीच ओतता, ती हांसता जाणटेली. शिवाजी महाराज तिका विचारता बाबा तूं कित्याक हांसलो, तूं कित्याक हांसली काय म्हणटा.
तेन्ना ती जाणटेली म्हणटा तूं आमच्या शिवाजी महाराजा भशेन केलें मरे म्हणटा आनी आसता ती म्हणटा ह्यो शिवाजी महाराज म्हणटा अरे आपल्याचेरूच अशें कमेंट करता कित्याक तो विचारता कितें जालें काय म्हणून कित्याक लागून विचारता ना तो किल्ले जिखत येयलो पूण फाटल्यान सांबाळपी कोण ना ते सांबाळपाची गरज आहा आमकां मागीर शिवाजी महाराज तिका विचारता म्हणजे कितें करप आमी आमच्या पेडणेकाराच्या भाशेन ते कुंडले म्हणटात शिताच्या मदीं अशें रावंड करतात पत्रावळी नाल्यार खोल्याचेर घेवन शीत घेतल्या परत रावंड करतात आनी मदीं सामारे नाल्यार कडी ओततात मागीर ते प्रोटेक्ट जातात आनी ते उरतात अशें करपाक जाय आनी जे जर हे शिवाजी महाराजान केलें जाल्यार आमची सगळे जे तो जिखला किल्ले ते सगळे उरतले सो हेचे कन्क्लुजन म्हणजे स्टोरी कितें सांगपाक जाय ते तुका कळ्ळें आसतलें हांव तुज्या टायमार जालें म्हणना पूण पयलींच्यान जे स्टेडियम्स बांदल्यात ते आयज मेरेन अनमेंटेन्ड आहात खंय खंय तुवें प्रयत्न केला मेंटेन करपाक पूण थंयसर आमकां जर स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक जायना जाल्यार कोणूय NGO जावं खंयची संस्था जावं तेंच्यांनी जर रिक्वेस्ट केली जर समज ही हँडल करपाक जाय आमी सांबाळूं शकतात जाल्यार डेफिनेटली तुमी सुप्रीम ऑथॉरिटी जाय पूण त्याच्या सकयल कोणा तरी संस्थेक नाल्यार खंयचे पंचायत जावं कोण हँडल करता तेंचे कडेन तुमी दिवची जेणे करून स्पोर्ट्स ग्रावंड बरे भशेन उरतलो आनी आमचे ग्रावंड लेवलीचेर जे प्लेयर्स वयर सरतात ते खंय तरी तांकां बेनिफीट जातले स्पीकर सर परत एकदां हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा स्पेशली एंटायर पेडणे तालुक्या वतीन की तुमी खेलो इंडिया अंडर आमकां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या बजेटान तुमी घेतला आनी खरेंच बरें दिसता आमच्या मांद्रे पंचायतीच्या ग्रावंडाचेर तुमी हो खेलो इंडिया अंडर तुमी बऱ्या पैकी हालींच तुमी म्हाज्या वांगडा मिटिंगूय घेतल्यात बरे भशेन म्हणजे एक फुटबॉल ग्रावंड प्लस क्रिकेट कॉम्बिनेशन म्हणजे ऑल इन वन फुटबॉल ग्रावंड क्रिकेट ग्रावंड आनी एथलेटीक म्हणजे 3 स्कुलां आमच्या मांद्रे पंचायतीची थंय आहा तांकां एन्युअल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करूंक मेळना ताका लागून ते ग्रावंड व्हेरी इम्पॉर्टंट तशेंच तुमी इंडोर बॅडमिंटन घेतल्यात कॉम्बिनेशन विथ इंडोर बॅडमिंटन एंड व्हॉलीबॉल स्टेडियम हे खरेंच बरें दिसता कित्याक इंडोर स्टेडियम आयज आसा गोंयांत पूण तो आमकां इंडोर स्टेडियम भुरग्यांक खेळपाक मेळना सो थंय खंय तरी प्रोविजन जातलें आनी एक बऱ्या पैकी स्विमींग पूल हे खरेंच नेसेसिटी आख्ख्या पेडणे तालुक्यान आयज मेरेन नासले आनी ताका लागून एंटायर पेडणे तालुक्याच्या वतीन तुमचे धन्यवाद म्हणटा हांव की तुमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां मांद्रे पंचायत ग्रावंडाचेर दितात पूण एकूच रिक्वेस्ट जे तुमी कमीट केल्यात म्हाका जो ग्रावंड आसा इंडोर बॅडमिंटन स्टेडियम आहा तो आनी स्विमींग पूल डेफिनेटली SAGन मॅनेज करपाचो कित्याक स्टाफ मेंटेनन्स हे आमचे कडेन जावचें ना पूण जो तुमी कमीट केल्यात आनी तूं प्रॉमीस केल्यात जो ग्रावंड आसा तो आमच्या पंचायतीक म्हणजे पंचायतीक मॅनेज करपाक आनी हँडल करपाक तेंचे कडेन हँड ओवर करता जेणे करून आमचे भुरगे डेली संडेचे क्रिकेट खेळटात फुटबॉल टोर्नामेंट्स आसतात तेंचे फुटबॉल प्रॅक्टीस आसा तांकां फ्री तांकां थंयसर तांकां करूंक दिवचें स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी पळयतात म्हाज्या म्हायती प्रमाणे आख्ख्या गोंयान फिजिओथेरपी हे तुमचे मडगांवांत आहा आयज गरज आहा नॉर्थ आनी सावथ आयज आमचे एंटायर नॉर्थाचे भुरगीं जर कोणूय इंजर्ड जायत जाल्यार सावथाक थंय वयचें पडटा फिजिओ थंय आनी जर एमर्जन्सी आहा जाल्यार मडगांवच्यान तुमी हांगासर पेड्यान येतात सो एक फिजिओथेरपी आमकां नॉर्थ गोवान पेड्यान हांगासर दिवचे जेणे करून थंय एक्चुअली तुमचे सगळे ऑफिसीस आनी सगळे आसा तुमचे क्लिनीक आसात पूण थंयसर तुमी ती प्रोविजन करचे जेणे करून खंयसर प्रॅक्टीस करतात पेड्यान किंवा पणजे प्रॅक्टीस थंय फिजिओथेरपी लागीं तांकां मेळची स्पीकर सर दुसरे व्हेरी इम्पॉर्टंट कोचीस त्या दिसा हांवें म्हटलां आयज कोचीस तुमी इतल्या प्रमाणे कोचीस घेतल्यात कोचिंग दितात ट्रेनींग चालू आसता तेंची पूण तांकां आयज रिफ्रेशर कोर्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा आयज फक्त फिजिकली तांकां ट्रेनींग दिवन रिफ्रेशर कोर्सीस दिवन जायना तांकां इंडोर क्लासीस दिवपाची गरज आहा ताका लागून खंय तरी तुमी नॅशनल लेवलीचेर बऱ्या पैकी कोण तरी NSI कोच नाल्यार अशें कोणूय वेल ट्रेन्ड मनीस जे मेंटली जे स्पोर्ट्समॅनाक आयज कशें आमी चिंततात सदांच नॉर्मल मनीस चिंतना कशें चिंतता फिजिकली तो बरो आसूंक जाय स्पोर्ट्समॅन ना पूण स्पोर्ट्समॅन कसो आसूंक जाय फिजिकली अलर्ट आसूंक जाय फीट आसूंक जाय आनी मेंटली अलर्ट आसूंक जाय सो मेंटली अलर्ट जातलो जाल्यार तुका ते ट्रेनींग दिवची पडटा ते क्लिनिक्स घेवचे पडटात जो कॉन्सन्ट्रेशन सदांच म्हाजो कोच म्हाका सदां म्हणटालो जेन्ना प्रॅक्टीस करता मायंड बॉडी एंड सोल तुजे डेडिकेटेड त्या डिसिप्लिनाक आसूंक जाय जाल्यारूच तूं एक बरो स्पोर्ट्समॅन जावं शकता सो मायंड बॉडी एंड सोल जर तूं एकी कडेन करतलो जाल्यार तशे कोचीस जाय तुका जे ट्रेन करतले जे त्या डिसिप्लिनान तशें त्या प्रमाणे ते भुरग्यांक तयार करतले स्पीकर सर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन
दोन तीन ग्रावंड आहात. फॉर एक्झाम्पल तुये ग्रावंड आयज अनमेंटेन्ड आहा. थंयसर इमिजिएटली बेगिनात बेगीन ते मेंटेनन्स दवरपाचें, कित्याक थंय स्टाफ आहा, तो स्टाफाक ते तुमी इन्स्ट्रक्शन दिवन डेली ते ग्रास कटींग आनी ते करून घेवचें. दुसरो आगारवाडे चोपडे ग्रावंड जो तुजे कडेन हांवें मागला, जो आमी मेंटेन करतले म्हणून तो बेगिनात बेगीन दिवचो. व्हेरी इम्पॉर्टंट मोरजेचो ग्रावंड जो तुवें इन्स्ट्रक्ट केला तुज्या डिपार्टमेंटा, पूण ते मातशी स्पीड अप करपाची गरज आहा, कित्याक तो कॉलॅप्स जावपाच्या परिस्थितींत तो बेगिनात बेगीन डेमोलिश करपाची गरज आहा आमकां, आनी नवीन तेचेर एस्टिमेट करून नवीन प्रपोजल रेडी करपाक जाय. आनी डिमार्केशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी स्पीकर सर, दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट, आयज आमी मॅडल विनींग जे प्लेयर्स आहात, जे मॅडल्स जिखोन येतात, तांकां आमी बऱ्या पैकी तुमचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा की तुमी कोण जिखोन येता, मॅडल घेवन येता, तांकां तुमी प्रायज मनी दवरल्यात. म्हणजे फर्स्ट गोल्ड मॅडल घेत जाल्यार 3 लाख रुपया, सिल्वर मॅडल घेत जाल्यार 2 लाख, आनी ब्रावन्स मॅडल गेल्यार 1 लाख. पूण मातशें तुवें नोट डावन करून घेवचें, कित्याक हेचो श्रेय एकूच प्लेयराक वचना, तेच्या कोचाकूय वयता. आनी कोचाक खंय तरी, हांव जाणा कोचाक सॅलरी मेळटा, सगळें मेळटा, पूण तो तेचे काळीज थंय घालता, म्हणजे जीव घालता थंयसर. सो तांकां तुमी 30,000 दितात. गोल्ड मॅडल कोण घेवन येयला त्या कोचाक 30,000 दितात. सिल्वर मॅडल घेवन येयला ताका 20,000 दितात, आनी ब्रॉन्झ घेवन येयला ताका 10,000 दितात. म्हणजे खंय तरी डिसरिस्पेक्ट त्या कोचांचो ते खंय तरी तुमी ते हें करपाचें, आनी तांकां खंय तरी कोचांकूय मोटिवेट करचें अशें दिसता. स्पिकर सर, चडशें स्पोर्ट्साचें जाल्लें म्हणजे एसोसिएशन्स, मातशें एसोसिएशन लक्ष दिया. प्रत्येक एसोसिएशन 2-2 ग्रूप 3-3 ग्रूप आहात, आनी ह्या झगड्यांनी प्लेयरांचे लॉस जाता. ते खंय तरी प्लेयरांचे लॉस जावचे न्हू. आनी जर खंयचे एसोसिएशन 2-2 जर एसोसिएशनां चलतात, 3 एसोसिएशनां, जाल्यार तुमी खंय तरी ताका कंट्रोल दवरा, आनी तुमी खंय तरी तुमच्या हातीन धरा डिपार्टमेंटाच्या. नाजाल्यार प्लेयर रेडी जावचे ना, हेंच्या झगड्यांनी थंयच सगळी पाड पडटली. म्हाजे हिसपान तुवें एडॉक कमिटी अपॉयंट करची, कित्याक एडॉक कमिटी ना, जेन्ना व्हॉलीबॉल फेडरेशनाची अशी झगडी जाल्ली 2 ग्रुपांनी, तेन्ना तेंच्यांनी एडॉक कमिटी ऑल ओवर इंडिया केल्ली, आनी 4-5 जाणांक अपॉयंट केल्ले जे हँडल करताले. आयज जर गोंयांत जर एसोसिएशनाचे झगड्यो करतात, जाल्यार खंय तरी तुमी एडॉक कमिटी नाल्यार कोणाक तरी अपॉयंट, एक गव्हर्मेंट ऑफिसर जावं कोणूय आसूंक तो, तांकां अपॉयंट तेंच्या अंडर, जो पर्यंत तेचे जे केसीस कोर्टांनी केसीस घातल्या पळय ते सॉल्व जायना तो पर्यंत ते कंट्रोलान हाडपा खातीर. नाजाल्यार प्लेयरांक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें, कित्याक झगडे झुजात हीच चालू उरतली. स्पीकर सर, ऑलमोस्ट सगळे फेसिलिटी सगळे जाले. डिमांड नंबर 43 जाय ते ऑलमोस्ट जाले. सो लास्ट डिमांड नंबर 43 परत एकदा तुमचे धन्यवाद म्हणटा हांव, कित्याक आयज तुमच्या खातीर हे रवींद्र भवन पेडण्याचे कितलीशींच वर्सां जालीं पेंडींग आहात, आनी आयज खंय तरी कॅबिनेटाक, आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते कॅबिनेटाक एप्रूव केले. आमच्या ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरान ट्रान्सफर ऑफ लँड टू आर्ट एंड कल्चर रवींद्र भवन, कितली वर्सां पेंडींग. आमी सदांच म्हणटा पेडणेकार ही कलाकारांची खाण, आनी पेडणेकारांकूच लास्टाक रवींद्र भवन नासलें. वचात थंय जाय ते गोंयभर रवींद्र भवन जातालें, पूण पेडण्यान जायनासलें, आनी खंय तरी लँड इश्यूज आसले म्हणून प्रॉब्लेम जाला. आयज सगळें जाल्लें आहा. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता पेडणे तालुक्याच्या वतीन की तुमी बेगिनात बेगीन तो रवींद्र भवन बेगिनात बेगीन कन्सल्टंट अपॉयंट करून डिझायनींग करून तेचे फावंडेशन स्टोन घालून ते सुरवात करचे, कित्याक आयज लोक वाट पळयतात. खरेंच तुमकां सांगता की जेन्ना हे अनावन्स जाले लँड ट्रान्सफर कॅबिनेट एप्रूव केले, कितलेशेच लोकांनी फोन केले, मेसेजीस केले धन्यवाद म्हणून. वाटेर मेळटना थँक्यू हांव धन्यवाद म्हणलो. आयज आमचे खंय तरी एक वीश पुरी जाता. ही वीश म्हाजी एकट्याची न्हू, कित्याक हांव आर्टिस्ट न्हू किंवा कोण न्हू, पूण म्हाका तेंची जेन्ना हांव प्रत्येक कार्यक्रमाक वयता तेन्ना तेंची तडप म्हणटा ती कळटा म्हाका. तेंची म्हणजे वाट पळयतात त्या गोश्टीक. आनी आयज खरेंच तुज्या हातींतल्यान जायत जाल्यार खरेंच आख्ख्या पेडणेकारांचे तुजे आमकां ब्लेसिंग, तुका ब्लेसिंग्स मेळटले ते, आनी देवी भगवतीचे तुका ब्लेसिंग मेळ्ळे. बेगिनात बेगीन ते सुरवातूय करचे तुमी. स्पीकर सर, लास्ट धन्यवाद तुमकां की तुमी लायब्ररी जे आमच्या पंचायतीन लायब्ररी आहा ते अपग्रेडेशनाक घेतल्यात, आनी 2 न्यू लायब्ररीज तुमी प्रपोज केल्यात आमकां ह्या बजेटान. ताका लागून खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, आनी म्हाजे डिमांड्स हे सोंपयता. थँक्यू. Honorable Member Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, speaking on demand number 43, art and culture. Speaker sir, ह्या डिपार्टमेंटाक कला अकादमी खातीर हाजे एक डिपार्टमेंटाचें नांव पेड्ड्यार जाल्लें आहा. Speaker sir, for perhaps the first time in the history of Goa, of India, or perhaps even the world, theatre artists who are performing in stage
staged a performance to express their frustration over the condition of the theatre. हें अशें केन्नाच खंय जावंक नासतलें. हें पयलेचदां म्हाका दिसता जगान जालां. आनी उदळ दोतोर शेटये उलयतालो मांड म्हळ्यार कितें तें. सो म्हाका ओगीच याद जाली तांणी बी एक कला राखण मांड म्हणून केल्लो आहा. हो कला राखण मांड कित्या खातीर आमची कला आनी संस्कृती खंय पावल्या आनी चड करून ह्या शाहजहानाच्या ताज महालाची हिस्ट्री इतिहास असो आहा स्पीकर सर की ओपन एअर ऑडिटोरियम 17 जुलय 2023 पडलो. हो 17 जुलय पडून पसून मुखेलमंत्र्यान 10 नोव्हेंबर 2023 कला अकादमी इनॉग्रेट केली आनी तेन्ना ताजेर 54 crores मोडिल्ले. स्पीकर सर मागीर फायर पायपलायन आनी ब्रोकन चेअर्स हे ऑब्जर्व जाले इन जानेवारी 2024 आनी ताजे मागीर फॉल्स सिलींग एप्रील 2024 परते पडले. हें सगळें जातना स्पीकर सर सरकाराचो स्टँड असोच आहा हू इज चार्ल्स कोरिया हातून बदल कांय जायना. स्पीकर सर आज मेरेन जेन्ना हें पडलें कितें पडलें तें फॉल्स सिलींग पडलें तेन्ना मंत्र्यान स्टेटमेंट दिलो की हें PWDचें आनी PWDन हो अजून आमकां हँड ओवर करूंक ना म्हणून. पूण स्पीकर सर 9/1/2024 कला अकादमी आर्ट एंड कल्चराक हँड ओवर केली अशें उत्तर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्लें आहा ह्या सभाघराक. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर द गव्हर्मेंट इज रनिंग आउट ऑफ एक्सक्युजीस. आनी एक्सक्यूज सांगपाक आनी कांय उलोवंक ना. कला अकादमीचो एक स्टेटमेंट हू इज चार्ल्स कोरिया तो भुजत आहा सरकाराक. सरकारा कडेन कसलेंच उत्तर ना. आज 54 75 crores जाल्ले आहा. 75 crore म्हणटा ते उदकान गेल्या. आनी जे कोण आर्टिस्ट आनी एक्टिविस्ट इंटरेक्ट करता ते सांगतात की थंय सावंड सिस्टम सारको ना, लायटिंग्स म्हणटा ती जाग्यार ना, एक मेकअप रुमान एक हारसो आहा आनी 21 बल्ब आहा. ते 21 बल्ब अशें तुका हें करतात की तुका सोमतो मेल्ट करता फुडें. इतली गरमी जाता की ते हारशा फुड्यान उबो रावपाचें ना, तूं सोमतो वितळटा. स्पीकर सर टॉयलेट डोर्स खंय चीप क्वॉलिटी डोर घाल्या. स्टेजीर गेलो जाल्यार AC डक्ट सारको मेन स्टेजीचेरूच मारता फोर्सान. मग तूं स्टेजीर उरत ना, तूं उडून वचत. एक सायलोरोमा म्हणून आसता म्हणल्यार वीच इज अ वायट स्क्रीन बिहायंड द मेन स्टेज. ती आनी चलची ना म्हणून पयलींच लिफ्ट करून लॉक केल्या खंय वयरूच. ती आनी चलपाची ना. स्पीकर सर अशी सगळी परिस्थिती पळोवन आमचो सादो डिमांड आहा एक ऑडिट करा कला अकादमीचें. स्पीकर सर लॉट्स ऑफ मनी and lots of water has flown under the Mandavi, which is just next to the Kala Academy. Speaker sir, we have to investigate allegations of wrong sound system, poor quality fixtures, overall poor quality. Yes, Speaker sir, nationally, we are joining the mainstream. की बिहाराक ब्रिज मोडटात, आमची कला अकादमी मोडटा. And Speaker sir, चार्ल्स कोरिया फाउंडेशनाक ऑडिट करपाक आनी हें तुमी मॅस जें क्रिएट केलां बाय सेईंग हू इज चार्ल्स कोरिया हें करपाक तुमी कशेंच फुडें येना. तें कितें तें म्हाका स्पीकर सर कळना. पूण आज परिस्थिती अशी पावल्या आनी पावल्या जाल्यार मंत्र्यान अनावन्स करचें. हांवें पेपर हाडला आयचो पेपर. पूण आयचो पेपर कितें म्हणटा एक फामाद डॉक्टर नंदकुमार कामत ताजो 3रो आर्टिकल तो म्हणटा वाय गोवा नीड्स अ न्यू कला अकादमी. सो स्पीकर सर हे कला अकादमीचेर सोडलें उदक आनी हे 75 crores लागल्या का. सादे पयशे न्ही, कोटी म्हणल्यार दीज आर नॉट क्रोज, कावळे न्ही हे, क्रोड्स, 7 झेर आसलेले. आनी स्पीकर सर आज नंदकुमार कामत बरयता की गोंयाक नवी कला अकादमी जाय. ताणें जागो पसून तयार केला. तो म्हणटा आग्वाद प्लॅटोचेर नाल्यार गोवा युनिवर्सिटीन. This is what his article says. And he's not a simple person. And he's also talking, Speaker sir, of a legislatively empowered House committee
to give full justice to the design, philosophy and legacy of Charles Correa. हें ताणें बरयलेलें आहा स्पीकर सर. आतां हें हाजेर गव्हर्मेंटाचो स्टँड कितें की 75 crores आमी मोडले, आमच्यान तें आतां हँडल करूंक जायना, आमी ताजेर उदक सोडलें, हें कितें तें तुवें आतां सांगचें. स्पीकर सर, आतां रविंद्र भवनाचें आमच्या जी तारोलकरान उलयलें की तांचे हांगा रविंद्र भवन जाता म्हणून, खंय रे तें पेडण्यां. स्पीकर सर, बार्देजान रविंद्र भवनाचें कितें जालें, तें बार्देजांतलें रविंद्र भवन बाब दिगंबर मुखेलमंत्री आसतना अनसा भाटान स्टार्ट जाल्ली स्टोरी 2011. मागीर तें बोडगेश्वर देवळाच्या सायडीन गेलें, ताजे मागीर कुंचेली गेलें. आनी स्पीकर सर, आतां लँड एक्विजिशन कोण डिले करता? कुमुंदात ऑफ कुशेली, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट काय आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट? कित्याक म्हाका दिसता तें अशें सारांश असो जातलो की हो डेप्युटी स्पीकर आहा तो तुमचो पडटलो फुडल्या इलेक्शनाक, ताका चान्सूच ना. तें रविंद्र भवन जायना, तो गेलो घरा. कित्याक हें कशेंच जायना स्पीकर सर. बार्देजाचें रविंद्र भवन म्हणटा तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार तो फुटबॉल जाल्लो आहा. फोंडेचें राजीव कला मंदिर म्हणटा ताका चेअरमॅन ना आनी कमिटी ना. मेंबर सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर जाला ऑफ राजीव कला मंदिर. Like I say, chief ministers of portfolio, here that Rajiv Kala Mandir has a chief minister, who is the member secretary, Speaker sir. रंगभूमी म्हणून केल्लें कला घर, पिरवळाच जे मंत्र्याचे मतदारसंघ, ताजें कितें जालें स्पीकर सर? जमीनूच आयडेंटिफाय करूना म्हणून आमकां उत्तर मेळ्ळां. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें की तूं सोयरी करनासतना लग्न डिसायड करता, तुका पार्टनर मेळूंक ना, तूं लग्नाची डेट फिक्स केली without having a partner. ही परिस्थिती स्पीकर सर. Simple calculation is this. You don't have the land and you have announced a date. This is the planning, स्पीकर सर. स्पीकर सर, तियात्रिस्टांचेर आमी कोविडाचें खूब आयकलें. तियात्रिस्टांक कोविडाच्या टायमार रविंद्र भवन मडगांवान सबसिडायज आमची पार्टीन केल्ल्या. आमचो पक्ष म्हणटा तो गोंयकारपणाचो पक्ष, तुमचो पक्ष गोंयकारपणाचो न्ही. तुमी एंटी तियात्रिस्ट, हें हांव क्लियर स्टेटमेंट करता. कित्याक तुमी तांकां कांय आदार दिलो ना ती कोविडाच्या टायमार. स्पीकर सर, 1 act प्ले कंपिटिशन फॉर स्टुडंट ऑफ कॉलेजीस एंड हायर सेकंडरी बंद केल्लें आहा. किर्तन महोत्सव, किर्तन म्हणटा आमची हिंदू रिती रिवाज, तो पसून बंद केला. पयलीं स्पीकर सर कला अकादमी नाटक आनी तियात्र शो करताले, तें बंद केलां. घुमट महोत्सवाक ग्रांट दिताले. एक स्पीकर सर म्हजे मनान आयले दत्तात्रय देवस्थान सावयवेरें, खेडे सावयवेरें म्हणटा ते गेले 26 वर्सां हे घुमट महोत्सव करता, पूण तांकां ग्रांट दिनात. ते एक आपूण बावडे कशें तरी करून 85,000 कलेक्ट करून ते बावडे करतात, पूण तांकां ते दिनात. स्पीकर सर, डिजिटायजेशनाचेर एक हो हें आहा, हेड आहा, म्हणून हांव विचारूंक सोदतां, हें जे ऑनलायन फेसिलिटी, तियात्राच्यो तिकिटी, नाटकांच्यो, रविंद्र भवनांत शोज, कला भवनांत शोज, हें ऑनलायन तिकिटींग कित्याक जायना? वाय कॅन यू नॉट बूक द हॉल्स ऑनलायन? स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान तालुका वायज डिरेक्टरी ऑफ आर्टिस्ट हें अनावन्स केल्लें बजेटान. तुमी कितें केलें? तुमी स्पीकर सर IT डिपार्टमेंट म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन टेलिकम्युनिकेशन डिपार्टमेंटा बरोबर एक मिटींग केली आनी थंय घुसपले आनी उरले. सिंपल सोल्युशन स्पीकर सर, एक लिस्ट सगळ्या आर्टिस्टांचे, तांचो स्कील सेट आनी तो डेटा काडून गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेसाक दी आनी छापून हाड आनी पुस्तक हें कर. स्पीकर सर, लायब्ररीचेर उलयता हांव. वॉट इज द स्टेटस ऑफ द इको फ्रेंडली ग्रीन लायब्ररी इन पोंडा अनाउन्स्ड इन द लास्ट बजेट? हांवें पळयलें ते भशेन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ते भशेन मिनिस्टर हेज आस्क्ड PWD मिनिस्टर फॉर कंप्लीट सेट ऑफ ड्रॉइंग्स. ती ड्रॉइंगां बी तुमकां मेळूंक ना. स्पीकर सर, 15 गव्हर्मेंट पब्लीक लायब्ररीज आहा, पूण धार, बांदोडा, मुर्मुगांव आनी बार्देस हांगा पब्लीक लायब्ररीच ना. स्पीकर सर, 150 गोंयांत लायब्ररी आहा. कितले अशे गांव आहा जंय लायब्ररी ना. हांव जाणा की तुमचो डिपार्टमेंट इज प्रोएक्टीव, यू ऑल कॉन्टॅक्ट विलेजीस टू ट्राय टू फायंड स्पेस फॉर द लायब्ररी. पूण डिपार्टमेंट सक्सीड जावचो हें आमी मागतात, कित्याक रुरल गोवा शूड हॅव एक्सेस टू लायब्ररीज. पूण कितले अशे गांव आहा जंय लायब्ररी ना. LAQ रिप्लाया प्रमाणे आगरवाडा, तांबोशें, तुयें, हलण, मोयरा, वेल्ला, काणका, साल्वादोर द मुंद आनी अश्यो नो लायब्ररियन ना, लायब्ररी अटेंडंट ना.
डिपार्टमेंटान कोणें अटेंड हेंच करूंक ना. तुमची स्टेट लायब्ररी, स्पीकर सर, तुमची स्टेट लायब्ररीन सामके रेअर बुक्स आहा फ्रॉम 1600s and 1700s. कॉन्स्टिट्युशन ऑफ द सांतो अपोस्तोल म्हणून 1632चें पुस्तक, अपोस्तोल. जार्दीन द पास्तोर 1658. जार्दीन हें आतां कितें जालां, बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ प्रॉपर क्लायमेट कंट्रोल, चड करून ते 4th आणि 6th फ्लोराचेर आहा. हे सामके व्हॅल्युएबल डॉक्युमेंट्स आर गेटिंग डिटिरियोरेटेड. आमी हे खूबदां सांगलां स्पीकर सर की प्रॉपर एअर कंडिशनिंग ना, हे प्रायसलेस बुक्स तुमी कितें तरी करपाक जाय म्हणून, पूण तुमचे यू आर नॉट प्रोएक्टीव इन दॅट. स्पीकर सर, लायब्ररी स्टाफ, ऑल गोवा एडेड लायब्ररी एम्प्लॉईज म्हणून म्हाका एप्रोच जाले. 300 स्टाफ आहा अक्रॉस गोवा फॉर 150 लायब्ररीज. कितल्याच वर्सां ते लायब्ररियन आनी लायब्ररी असिस्टंट म्हणून काम केलां. मुखेलमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की सगळ्या घरांनी लायब्ररी आसची, बार आसचे न्ही म्हणून, बेस्ट. पूण स्पीकर सर, तो आपले ओन लायब्ररीन इन्वेस्ट करना. बजेटाचेर पळयल्यार इन्वेस्टमेंट ताजो ना. लायब्ररियनाची सॅलरी आहा 12,000 रुपया, एटेंडंटाची आहा 9,000 रुपया. तांचे डिमांड आहा स्पीकर सर की सर्वीस रेगुलरायज करची, तांकां प्रॉपर अपॉयंटमेंट लेटर दिवची, तांकां सॅलरी एटलिस्ट 25,000 रुपया करची, इम्प्लिमेंटेशन ऑफ PF प्रोविडंट फंड तांकां हें करचो, एक पेन्शन स्कीम करची की बाय वीच दे आफ्टर रिटायरमेंट आनी पोस्ट रिटायरमेंट सिक्युरिटी तांकां मेळची. म्हाका हाजेर कॅटेगॉरिकल अश्युरन्स मंत्र्या कडच्यान जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, इव्हेंट्स, मुखेलमंत्र्यान सांगलें की गव्हर्मेंट आमचे आर्ट आनी कल्चरल एक्टिविटीज दुसऱ्या स्टेटींनी एक भारत श्रेष्ठ भारताच्या नांवान करतले म्हणून. हाजेर जर क्वेश्चन घालो आमी जाल्यार आमकां अशें कळटा की लास्ट इव्हेंट जाल्लो 50 स्टुडंट गोंयचे झारखंडान गेल्ले डिसेंबर 2020. ताजे मागीर कांयच जावंक ना. सो कित्याक हें पेंडींग जाता? दुसरें बाब, क्रूज सिल्वान आतां म्हणलें DD कोसंबी फेस्टिवल ऑफ आयडियाज. स्पीकर सर, DD कोसंबी फेस्टिवल ऑफ आयडियाज पयलेंदां 2008 सुरवात जाल्ली. ताजी बर्थ सेंटनरी जाली म्हणून. तेन्नाच्यान हें 2020च्यान हें फेस्टिवल बंद पडलां. 2023 कमिटीच ना आनी गव्हर्मेंट कमिटी करूंकूय सोदना. स्पीकर सर, DD कोसंबी म्हळ्यार कोण? DD कोसंबी म्हणटा एक रॅशनलिस्ट, एक मार्क्सिस्ट, बट इन एडिशन ही वॉज अ पॉलिमॅथ with interest in mathematics, statistics, philosophy, history and genetics. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें? एक व्हडलो मनीस, ताजें नांव ताका आमी इन्सल्ट करतात बाय नॉट इंट्रोड्युसींग अवर यंगर जनरेशन टू हिम, आनीक बाय मेकिंग अवर यंगर जनरेशन नॉट एमेनेबल टू कमिंग अप विथ न्यू आयडियाज. म्हाका खबर आहा की तुमचें वयलें इंजिनूय बी चड करून रॅशनलिस्ट आनी मार्क्सिस्टांचेर कोंत्र आहा, पूण दीस शूड नॉट हॅपन इन गोवा. स्पीकर सर, कल्चरल फेस्टिवल जी थोडी आहा, हें तुजें, हें डिपार्टमेंटाचें डोमेन आसपाक जाय. हें चिखल कालो, बोंदेरां ही टुरिजमाची जावन फावना. ही कला आनी संस्कृती खात्यान ऑर्गनायज करूंक जाय. देखीक टुरिजमान ती प्रमोट करूं येता. तुजी जी कितें ती सुरेश प्रभून म्हणल्यार ती कसली ती कॅपॅसिटी, ती कॅपॅसिटी पळोवन तुवें फेस्टिवल करची. पूण ना जाल्यार म्हाका दिसना की हें काडून तुवें फेस्टिवल तांकां करूंक दिवचें म्हणून, आनी हें डॉक्युमेंट करून दवरचें. स्पीकर सर, कॅरींग कॅपॅसिटी गांवांत चिखलकाल्यान कितले लोक घेतले? सगळे नॉर्थ इंडियांत जर आयली टोमाटिनो करया म्हणून चिखलकाल्या बरोबर, जाल्यार तें तुजे गांवांत तें हँडल करूंक जातलें वो ना, हें तुवें स्पीकर सर पळोवंक जाय. स्पीकर सर, म्युजीक एंड आर्ट क्लासीस. स्पीकर सर, अशें मेळटा की रवींद्र भवन बायणान हातून एक सिंगल म्युजीक कोर्स ना. स्पीकर सर, मडगांवचें रवींद्र भवन एका फिल्म मेकराच्या हातान दिलां. हांव म्हणना तो वायट काम करता म्हणून, पूण ताका तुमी घालूंक जाय आशिल्लो ESG. तो आतां कितें करता? ही इज फोकसींग ऑन प्रोटेक्टींग फिल्म्स, ऑन प्रमोटींग फिल्म्स. हे बोवाळान म्युजीक स्कुलांक आमी इंट्रस्ट काडिल्लो आहा. स्पीकर सर, गरीब लोकांच्या भुरग्यांक आज म्युजीक स्कुलाक एक्सेस ना. सो रवींद्र भवनान म्युजीक क्लासीस स्टार्ट करच्यो. तुजे 25 वेकन्सीज आहा म्युजीक ट्रेनराचे, ते वेकन्सीज तुवें भरचे आनी ते मडगांवचे रवींद्र भवनान धाडचे, हो म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, तशेंच डान्स आनी थिएटर आर्ट सगळे रवींद्र भवनान सुरवात करची. एक दिवचले म्हजे म्हऱ्यान एक मनीस आयलो, विठ्ठल गांवस म्हणून, सिनियर सिटीजन तो. ताणें म्हाका सांगलें, स्पीकर सर, दिवचलच्या तालुक्यान एक लायब्ररी आशिल्ली, मेंबर आशिल्ले 3000 आनी 4000 पुस्तकां आशिल्लीं, 40,000 पुस्तकां आशिल्लीं. स्पीकर सर, ही लायब्ररी आशिल्ली
एक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान एक दीस अशें जालें की स्कूल बिल्डींग मोडपाची डिसिजन घेतलें म्हणून ही काडली आनी म्युनिसिपल बिल्डिंगेन शिफ्ट केली. स्पीकर सर, आतां म्युनिसिपालिटी म्हणटा की रेंट वाडयता एवरी नाव एंड देन. सो एक लायब्ररी जी आसा ती लायब्ररी बंद पडपाची आहा. सो ते मागतात की एक परमनंट स्पेस जावचो आनी लायब्ररी ती जिती दवरुची. स्पीकर सर, मंत्र्याक आज एक व्हडलें एक टेन्शन जालां आसतलें. आज तारीख 29. 28 तारखेचो हेरल्ड म्हणटा की मुखेलमंत्र्यान सांगलें निती आयोगाक की सनबर्न हॅज पुट गोवा ऑन द ग्लोबल कल्चरल मॅप. हें हांवें पेपरार वाचलां. तें खरें सांगलें वो ना तें म्हाका खबर ना, पूण हांवें वाचलां पेपरार की गोंयाक ग्लोबल कल्चरल मॅपाचेर सनबर्नान घालें इन एडिशन टू शिगमो, कार्नवाल, इफी, पर्पल फेस्ट, पूण सनबर्नूय घालें. स्पीकर सर, हांव चिंतपाक पडलो की केन्नाच्यान आमची संस्कृती EDM जाली काय म्हणून. मागीर हांवें ओगीच गुगल केलें. एक सगळ्यान व्हडलें EDM फेस्टिवल जाता एंटवर्प म्हणटा थंय, एंटवर्पच्या गांवाच्या लागीं इन बेल्जियम. सो स्पीकर सर, थंय हांवें पळयलें की एंटवर्प खंय तरी एडवर्टायज करता काय म्हणून. इट इज द बिगस्ट EDM फेस्टिवल इन द वर्ल्ड. एनीवेर डज एंटवर्प से दॅट EDM इज अवर कल्चर अशें म्हणटा काय म्हणून हांवें चॅक केलें. बट स्पीकर सर, दे डोंट बिलीव दॅट इट इज पार्ट ऑफ देअर फ्लॅमिश कल्चर. दे डोंट बिलीव EDM इज गॉट एनीथींग टू डू विथ कल्चर. सो केन्नाय मुखेलमंत्र्यान उलोवचे पयलीं आपले कला आनी संस्कृती मंत्र्याक विचारचें. आनी तूं तसो बरो व्हडलो कलाकार आनी ताका घटूय तूं. सो हें केन्नाय विचारचें. मदींच आमकां जर कोणें विचारलें की बाबा तुमची संस्कृतीच सनबर्न म्हणून, जाल्यार आमी वी हॅव टू रिवायज अवर दीस थिंग. आमी पयलीं चिंतचें पडटलें कोणें म्हणलां आनी कितें तें. पूण हें तुका आज यू वील हॅव टू समहाव लिव वीथ दीस, कित्याक हें जाल्लें आहा. स्पीकर सर, हांव एक डिमांड करता हांगा की थोडे इन्स्टिट्यूशन्स आहा विच हॅव गॉट हिस्ट्री ऑफ मोर दॅन 50 years इन द फील्ड ऑफ म्युजीक, आर्ट एंड कल्चर. अशें आहा एक स्वरमंच म्हणून आहा मडगांवां बी. तांकां ग्रांट दी मरे तूं, नाजाल्यार ही इन्स्टिट्यूशनाय बंद पडपाचीं आहा. अशी परिस्थिती आहा स्पीकर सर. कित्याक इव्हेंटांक इतले पयशे मोडिल्ले आहा, ही तरी जितीन दवरात. सो स्पीकर सर, एक आमचें हाजे वयल्यान हांव आतां डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स. स्पीकर सर, हो एक डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्स एंटायरली इज डेडिकेटेड टू द यूथ. स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्सान जाणटेल्यांचें आनी सिनियर सिटीजनांक चड व्हडलो हें ना, पूण भुरग्यांक आहा वायट न्ही. आज आमी अशें म्हणटात की इंडिया इज अ यंग कंट्री आनी आमचो डेमोग्राफीक डिविडंड म्हणटा तो हार्नेस करूंक जाय म्हणून. म्हणल्यार 65% ऑफ इंडिया इज लेस दॅन 35 years ऑफ एज आनी तातूंत गोंयय बी आमचें तरूण आहा म्हणून. स्पीकर सर, अशें सगळें आसतना तुजें बजेट 37.5% कट केलें. हें कित्या खातीर हें म्हाका समजना. दर मेजॉरिटी पॉप्युलेशन इज यंग. हाऊ डू यू कट युअर बजेट फ्रॉम 384.24 crores to 240.71 crores? So which is a reduction of 37.5%. स्पीकर सर, गेले खेपे तुका रिवायज करून ताणें 1,055.7 crores दिल्लें, पूण तेन्ना तुका ती नॅशनल गेम आशिल्ली. सो आतां तशेंच तूं सॅलरीन पळय. स्पीकर सर, हांव सारको ओन्ली आय एम टॉकिंग ऑन फिगर्स. आय एम नॉट टॉकिंग एनी अशें भिकार भाशो नाका, तितल्याच तुजो पॉयंट उलयता. सॅलरी बजेट तुजें 11.68 crores आशिल्लें 22-23, 17.39 crores जालें 23-24. आतां सॅलरी गेल्या वर्सा जी तुवें दिल्या हाजे वर्सा चड दिवची पडटली ओ कमी दिवची पडटली, ओ एटलिस्ट ऑन पार दिवची पडटली. हे खेपे रिड्यूस जाली आनी 12.88 crores जालें. म्हाका स्पीकर सर, हें फ्लक्च्युएशन कित्याक जाता? लायट बी आमची पळय फ्लक्च्युएट जाता, मातसो प्रेशर, उदकाचें प्रेशर वयर येता कमी जाता, लायट पावर येता कमी जाता. तशे भशेन सॅलरी फ्लक्च्युएट कशी जावंक शकता? सो आय डोंट नो वॉट इज दीस. फिजिकल एज्युकेशन स्पीकर सर, 23-24 तुका दिल्या 1.87 crores, 24-25 दिल्या तुका 1.12 crores, कमी केलें. स्पीकर सर, ऑन द कॉन्ट्ररी यू शूड हॅव डिझायन्ड मोर PE courses, फिजिकल एज्युकेशन कोर्सीस फॉर स्कूल्स अंडर NEP. NEPच्या हाजे खातीर तुका चड गरज आहा. So how could you reduce the budget? Establishment of gymnasia at village or taluka places. गेल्या वर्सा आशिल्ले 1.65 crores, ह्या वर्सा जाले 1.33 crores.
स्पिकर सर आमी सगळे उलयतात आमकां ग्रावंड जाय हें जाय आउटडोर जीम जाय हांवें म्हज्या मतदारसंघात 2 आउटडोर जीम घाल्या नॉट विथ द गव्हर्मेंट आमचे ओन घाल्या पळय तूं सारकें सक्सेसफूल चड करून जाणटेल्यांक फ्रोझन शोल्डर म्हणून जाता ते सगळे लोक येतात दादले येतात बायलो येतात म्हाका एकल्यान तो जीम दिल्लो हांवें काडून तो हातून घालो वॉकिंग ट्रॅकार आज सगळ्यात चड जो जर म्हणल्यार फुटफॉल जाता इज ऑन दॅट जीम स्पिकर सर विरेश बोरकारान तुका एक प्रश्न घाल्लो की स्पोर्ट तूं थंय ताका रिप्लाय दिता स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा डज नॉट हॅव एनी स्कीम टू प्रोवायड स्पोर्ट्स मटेरियल कोटा टू पंचायत तशें जाल्यार 1,33,00,000 कित्याक दवरल्या हें तेंच करपाक न्ही रे पंचायतींकूच हें घालपाक जिमनेजिया दिवपाक घाल्या तुवें तुजी उतरां आमी कोण बोलतोच बरयता स्पिकर सर आज आमच्या जीत आरोलकरान म्हणलें की बायलांकूय डिमांड आहा आमच्या संकल्पान म्हणलें बायलां खातीर जीम जाय इट्स करेक्ट स्पिकर सर आतां पळय आनी एक पळय आतां तुमचो एक सामको देशप्रेमी पक्ष डेज ऑफ नॅशनल इम्पॉर्टन्स गेल्या वर्सा बजेट आसलें 1.25 crore हे खेपे जालां 85 lakhs 32% डिक्रीज सो बजेट फॉर नॅशनल इम्पॉर्टन्स डेज हाव कॅन इट रिड्यूस कित्या खातीर म्हळ्यार तुमी कितें चिंतलां म्हाका कांय कळना स्पिकर सर डेव्हलपमेंट ऑफ स्टेट स्पोर्ट्स फुटबॉल गेल्या वर्सा आशिल्लें 6 कोटी ह्या वर्सा जालें 5 कोटी 17% डिक्रीज तो आमचो स्टेट स्पोर्ट्स स्पिकर सर हें कशें जावंक शकता स्पिकर सर यूथ वेलफेअर प्रोग्राम फॉर स्टुडंट्स म्हळ्यार NCC बी गेल्या वर्सा आशिल्लें 10.48 crores ह्या वर्सा जालां 7.10 crores 32% डिक्रीज म्हळ्यार भुरग्यांक जें शिकोवंक जाय आनी तांकां जें म्हळ्यार तयार करपाक जाय फाल्यां गेर्राक पसून वचपाक तें तूं रेडिनेस कमी करता स्पिकर सर तुवें एक हें केलां अमावंट केला 70 lakhs अंडर स्पोर्ट्स यूथ पॉलिसी स्पिकर सर म्हाका एक प्रश्न आहा की ही पॉलिसी नोटिफाय केल्या आनी नोटिफाय केल्या जाल्यार कितें एक्टिविटीज आर बींग डन अंडर दीस स्टेट यूथ पॉलिसी कित्याक प्रोविजन तरी केलां 70 लाखाचें ग्रँट्स फॉर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा गेल्या वर्सा आशिल्ले 75 crores ह्या वर्सा जाले 60 crores 20% डिक्रीज ग्रँट्स टू खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सलन्स गेल्या वर्सा आशिल्ले 13.61 crores ह्या वर्सा जाले 10.40 crores म्हळ्यार 23.5% डिक्रीज स्पिकर सर खेलो इंडिया टोर्नामेंटाचे विनरांक प्रायज पयशे दिवंक ना तुमी अजून आनी हांगा रेड्यूस करता बजेट ग्रँट्स टू खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सलन्स गेल्या वर्सा आशिल्ले 3 कोटी ह्या वर्सा आहा 0 हें कळना म्हाका कित्या खातीर 0 कशें न्ही बजेट केलां मरे काय ओगीच 0 ओपन क्लोज करून उडयला स्पिकर सर ग्रँट्स टू SAG फॉर फुटबॉल क्लब्स गेल्या वर्सा आशिल्ले 1 कोटी ह्या वर्सा दवरला 1 कोटी आनी स्टेट स्पोर्ट मरे तो वाडया मरे तें आमी आतां डिमांड करीत आहा स्पिकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो वाडला 26.5 crores 36 crore पावला गुड कित्याक दीस ऑल्सो हेल्प्स यू टू गेट मोर यूथ इन टू स्पोर्ट्स स्पिकर सर कोचीज ट्रेनिंग कोर्सीस इक्विपमेंट ट्रान्सपोर्ट ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन म्हळ्यार मिनिमायझींग रेड टेप हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हाजेर तुगेलें देंवयलां तुका 3.76 crores नॅशनल गेम्साचे स्पोर्ट विनरांक दिवपाचे आहा तूं स्पोर्ट्स असोसिएशनाक 1.94 crores दिवपाचो आहा मुखेलमंत्री म्हणटा सरप्लस बजेट जाल्यार तुवें पयशे कित्याक दिवंक ना सरप्लस बजेट म्हळ्यार कितें तुजे बॉल्स भरला सरकाराचे बॉल्स भरला जाल्यार लोकांक कित्याक दवरतात लोकांक देयत कित्याक रावतात दी मरे तांकां स्पिकर सर तुवें खंय केलां हें प्रोविजन फारीक करपाचें मंत्र्यान हें ऑब्जर्व करचें हे पयशे तूं दिवपाचो आहा पूण तू हॅव मेड नो प्रोविजन टू पे स्पिकर सर 103 कोटी 103.43 crores तूं वेंडर आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवंक जाय हातून एक वेंडर आहा शॉ एड इव्हेंट्स म्हणून जाका टुरिजमा कडच्यान 3 कोटी मेळ्ळे आनीक तूं ताका दिवपाचो आहा 3.8 लाख रुपया क्लोजींग सेरेमनीक आनी 33 लाख तुवें फेलिसिटेशन प्रोग्रामाक म्हणलें इतले पयशे मोडून तुवें तांकां लास्ट पयशे दिवंकूच ना तांकां कितले पयशे दिवपाचो आहा तूं 3.76 हांगाच 6 कोटी आनी 33 लाख म्हणलें तुवें सो हांव म्हणटा कितें ते पयशेच तांकां दिवपाचे फंक्शनान कित्याक केलें फंक्शन येदें व्हडलें केलें आनी तांकां पयशेच दिवंक ना वॉट इज द यूज स्पिकर सर ज्या लोकांक फेलिसिटेट करपाक पयशे दिल्ले तांकां पयशेच दिवंक ना स्पिकर सर आतां स्टाफ पळय तूं 61 कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा SAGन एज पर अवर इन्फॉर्मेशन एक टायमार 105 जाण आशिल्ले डेली वेज
हे सगळ्यांक डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्सान 2011 अपॉयंट केल्ले. 2014 106 स्टाफाची सर्वीस डिस्कंटिन्यू केली. एसएजीन एडवर्टायज केल्यो वेकन्सी ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आनी 65 ऑफ दीस 106 जॉयन्ड ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. 40 जाण डेली वेजान रावले. 17 आनी 18 2019 गव्हर्मेंटान तांकां टेम्पररी स्टेटस म्हणून दिलो आनी बट इम्प्लिमेंटेशन तुवें केलेंच ना. स्पीकर सर, आतां कित्या खातीर? तांचो जर जॉब इज परमनंट इन नेचर, यू गॉट टू रेगुलरायज देम. तूं रावता कोणें हाणें केल्लें आनी ताणें केल्लें म्हणून. तशें स्पीकर सर जायना. फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलान 16 स्टाफ आहा जे 7 वर्सां वयर काम केल्लें आहा. 5 स्टाफ आहा 11 वर्सां काम केलां. रेगुलरायज कर म्हण तांकां. स्पीकर सर, पेडणे स्पोर्ट्स स्टेडियम तूं आतां आमचे जी तारोलकरान बावड्यान खूब पेडणे खातीर उलयलें. सरकाराक स्पीकर सर 36.53 crores हो इंडोर स्टेडियम सावळवाडा पेडणे म्हणटा ते बांदपाक पयशे लागले. ते काडून तुवें CISFाक दिलें. CISFाक दिवन तुका कितले मेळ्ळे? 3.84 crores. सो स्पीकर सर, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हॅज गॉन इन टू रेंटल बिजनेस. स्पीकर सर, स्टेडियम म्हणून ना भुरग्यां खातीर आनी स्पोर्ट्समॅना खातीर, ताका रेंटल बिजनेसान तुवें एंट्री मारली. स्पीकर सर, तुवें पयशे कलेक्ट केले. आतां रेंटल म्हणलें न्ही हांवें. आतां रेंटल म्हणून तूं खंयच्यान कलेक्ट करता आनी कलेक्ट करता जाल्यार तें खंय वता तें तुवें खंयच दाखोवना. इट डज नॉट शो एनीवेअर इन द एस्टिमेट्स ऑफ रिसिट्स. स्पीकर सर, SAG कडेन जर वता पयशे जाल्यार SAGचें परफॉर्मन्स बजेट खंय आहा? SAGचें ऑडिट खंय आहा? स्पीकर सर, आतां ग्रांटीन एड पळोवया. आतां नॅशनल गेमांक ग्रांटीन एड तुमकां कितली आयली? आयल्या मरे? आयल्या? स्पीकर सर, अकॉर्डिंग टू मी नॅशनल गेम्सा खातीर वयल्यान पयशेच येवंक ना आमकां. हे डबल इंजीन म्हणून सांगता आनी फेल डबल इंजीन नवो हांचे कांय हें ना. कित्याक एस्टिमेट ऑफ रिसिट्स म्हणून आहा पळय तातूंत अशें दाखयता की पयसो वयल्यान येवंकूच ना. सो आतां हांव परतें उलयतां स्पीकर सर, ही नॅशनल गेम करप कित्याक? तुजे कडेन जर पयशे ना, तूं जर लोन घेता, तूं जर हें सगळें हें कितें कर्ज काडून फेस्तां करता, तें करप कित्याक ती नॅशनल गेम? तुका वयल्यान पयशेच येवंक ना. स्पीकर सर, आमी एक धाकटे प्रदेश, असले धाकटे राज्यान कोता येना येदे व्हडले नॅशनल टुर्नामेंट करप. लोकांक प्लेयरांक भायल्यान हाडप, तांकां पयशे दिवप, तांकां एवॉर्डां दिवप, कित्या खातीर? थोडे पयशे आहा ते आमच्याच लोकांक ट्रेन करा आनी तांकां वचुनी मरे दुसरे स्टेटीक खेळून जिखुनी. एटलिस्ट ते तरी नांव करतले. हें कितें जालें हांगा? स्पीकर सर, कांपाल बेसबॉल फिल्ड हें कितें? हो एक जादू. स्पीकर सर, प्रुडंटान एक 28 मे 2024 तो स्वप्नील तारी म्हणटा एक हें केलो. कितें केलो? एक प्रोग्राम. तो कितें म्हणटा? नॉट इवन बेज ऑन अ बेसबॉल कोर्ट. बेज बचूना बेसबॉलाची म्हणून. कोर्टूच ना. 2.5 कोटी म्हणले कोर्ट करपाक. कोर्ट ना आनी ताका हें घाला कितें तें फेन्सींग आमी शिफ्ट केला म्हणटात. आनी स्पीकर सर, मंत्री सांगता आय कांट से एनीथींग कित्याक हें म्हजें पयलींचें म्हणून. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस. अशें जावंक शकना की आमी पयलींचें बिलीचें म्हणून. वॉट वॉज द प्रायस ऑफ द फेन्सींग दॅट यू रिमूव्ड and where you kept it at a secure site? And तो बेसबॉलाचो ग्राउंड कितें जालो रे? बेसबॉल ग्राउंड आसपा जाय न्ही. ग्राउंडूच ना जाल्यार पयशे कोणें खाले? पयशे गेले खंय? इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पीकर सर हाजी. आमी जर फाल्यां बेसबॉल खेळून दिसलें आमकां कांय कळना रे. ते मॅक्झिमम ते बॅटूच कळटा घुंवडावपाक कोणाचेर, आनी कांय कळचें ना. पूण दर्यात शिकून जर गेले ओ शिकपाक गेले, बेसबॉल ग्राउंड आसतलो थंय. चॅक करुया. हें जावचे पयलीं एक दीस या. तूं एक सपोर्टर म्हणून, हांव एक ओपोनंट म्हणून, दोगूय जाण या. जी तारोलकर आनी हांव. स्पीकर सर, बरें. आतां क्रिकेट स्टेडियम. क्रिकेट स्टेडियमाचें कितें जालें? हांवें आयकल्लें स्पीकर सर की धारगळ क्रिकेट स्टेडियम येता, GCN पयशे फारीक केले पंचायतीक, सगळें व्हडलें व्हडलें आयकलें. आतां क्रिकेट स्टेडियम तुमी नवेच बरें. कितें रे तुमचें? क्रिकेट स्पीकर सर नंबर 2 मोठ्या बायचो चलो चलयता, तांकां तुमी कॅट करता अशें? गोंया येवन क्रिकेट खेळूंक सोदता मरे ते? तुमचें हेंच ना. तुमी वेन्यूच हें करतात, व्हॉलीबॉल खेळटात वेन्यू बरोबर. कितें स्पीकर सर हें? खेलो इंडिया
स्पीकर सर 8 फेब्रुवारी 2024 मुखेलमंत्र्यान सांगलें की एक खेलो इंडिया सेंटर एक तालुक्यान आपण करतलो म्हणून. बाब विरेशान एक प्रश्न घालो स्पीकर सर की हें अशें आसा काय म्हणून. ताका ताणें उत्तर दिलां देर आर नो प्लॅन्स टू ओपन एनी मोर सेंटर्स. कितें तुमी डिक्लेअर एक करता तुमीच सांगता तें. स्पीकर सर खेलो इंडिया पणजेच्यान पेडे व्हेले तुवें. कितल्यो बसी दवरल्या तुवें आनी कितें टायमिंग्स ताज्यो ते प्लेयरांक व्हरपाक. कित्याक तांकां त्रास जाता पेडे वचपाक. स्पीकर सर यूथ हॉस्टेल पेड्यां एक 25 वर्सांचें यूथ हॉस्टेल आहा. तें यूथ हॉस्टेल 190 काय 150 रुपया रुमाक लायता. तांकां इन्कम नील जाल्लो आहा. कालिदास घाटवालान स्टेटमेंट काडिल्लो आहा. स्पीकर सर तांकां जाय आनी PWDन एस्टिमेट काडला की तांकां जाय 2 कोटी रुपया आनी तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान कितले दिल्या 20 लाख रुपया. कसलें डबल इंजीन हें. 10% दिता मरे तुमकां. तुमकां भिक्षा दिता भिक्षा. तुमी मागता 200 रुपया तुमकां दिता 20 रुपया. हें कितें. स्पीकर सर 10% दिवप म्हळ्यार कितें चिंत तूं. पेंजीम यूथ हॉस्टेल अपग्रेड करतलो म्हणटा तूं. आमी मागतात फातोर्डा यूथ हॉस्टेल कर म्हणून. आमी जागो आहा थंय. कित्याक येदो व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स थंय आहा. थंय येवंक शकतात लोक. मागता हांव पूण तुज्यान जातलें जाल्यार नकळो हांव. स्पीकर सर स्विमींग गोंयांत 2 स्विमींग कोचीस आहा. दोनूय दादले आनी दोनूय आहा. एक आहा कांपाल एक आहा फोण्या. फातोर्डा स्टेडियमाचेर फातोर्डा स्विमींग कॉम्प्लेक्स म्हणटा तो बाब दिगंबर कामत थंय वचून पेंवपी. तो स्विमींग कोण ते फेडरेशन ऑफ इंडियाचो प्रेसिडेंट. गोंयचो सोडूच इंडियाचो. स्पीकर सर 395 एडल्ट्स आनी 143 स्टुडंट मेंबर रजिस्टर्ड जाल्या. तुवें ताजेर 1,75 lakhs मोडल्या पूण तुका कोचीज ना. कोचूच ना. स्पीकर सर 2 कोच मडगांवां जाय 2 पणजे जाय 2 म्हापश्यां जाय मेल एंड फिमेल. केन्ना तूं कोच दितलो. स्पीकर सर फातोर्डेचो स्विमींग पुलान क्लोरिनेशन प्लांटाचो इशू जाला. उदक वचून पळय थंय 5वें जालां उदक. नावेलीच्या आमदारान थंय केन्ना पासय मारची थंय. उदक 5वें जालां. आतां भितात ते डेंगी बिंगी जातली काय म्हूण उदकान बुडल्यारूच. स्पीकर सर थंय बाथरूम वॉशरूम पॅथेटीक कंडिशन पयरूच केला सारको पूण सगळें जालें. पूल बंद करतात बेगीन 8 वरां मेरेन ओपन दवर म्हणटात ते. हांव नकळो कित्याक म्हणून पूण दीस इज द पोजिशन. स्पीकर सर हॉकी म्हणटा नॅशनल स्पोर्ट ऑफ इंडिया. हॉकी ग्रावंड केल्लो हांवें तें कितें म्हणटा तें बायोमिथेनेशनाचें तें हें कितें म्हणटा रे तें वॉट इज दॅट गार्बेज दीस इज कॉल्ड हें रे तें आमी तें प्रोसेसींग केल्ली ती वेस्ट ताजें तो इनर्ट मटेरियल घालून ग्रावंड केल्लो. ग्रावंड करून हांवें सगळें तांकां केल्लें. म्हाका वतकर फायलूच ना जाली. 2 वर्सांनी फायल ट्रेस जाल्ली आहा. स्पीकर सर फायल ट्रेस जावन आतां तो ग्रावंड आहा. पयर जेन्ना तुमचो प्रायम मिनिस्टर आयलो आमचो प्रायम मिनिस्टर आयलो तेन्ना आमी तें बस स्टँड काडून हांगा व्हेलो आनी तो तुमकां फायदो जालो. पूण तो ग्रावंड आतां कर. आतां इट्स टायम टू मेक द ग्रावंड रेडी. तुवें लेटर बी तांकां बरयल्लें आहा. म्हाका तें लेटर पावलां. स्पीकर सर पॅरा स्पोर्ट्सान जे लोक आहा तांकां कोचिंग एंटायर स्पोर्ट्स स्कील नॉट मियर अलावन्स हें आमी पयर उलयलां. ताजो परतो हांव डिमांड करतां. तांकां एअर ट्रॅवल दिवंक जाय विथ अ कॅरटेकर. हें तुवें करचें. तांची फ्लायट तिकीट पयलीं घेवची. नो नीड टू बाय द तिकीट फर्स्ट. तें दाखयलें ताजेर तुमी तांकां पयशे दिवंक जाय. हें तुमी स्पीकर सर करचें. हॉकीन अशें जालां की 2 कोचीज आहा. हे 2 कोच पयर वेस्ट झोन हॉकी इंडिया चॅम्पियनशीप जाली. ते वचपाक तयार ना. ते म्हणटा TADA आमकां मेळना. आतां तांकां TADA तांकां सॅलरी मेळटा जाल्यार TADA कित्याक जाय तांकां. हें म्हाका कळना. तूं हाजेर इन्क्वायरी कर. एक्झिक्युटीव डायरेक्टर इन चार्ज ऑफ कोचिंग आहा तो सांगता की एक खंयचे तरी फादर आग्नेल पिलारान तो शिकयता म्हणून. थंय पळोवपाक गेल्यार तो थंय नासताच. दुसरो आनी कोण आनी खंय सांगता. आमी खूब जाणांनी हॉकी स्टीक तो आमकां हें दिता तें तांकां दिल्लें आहा. हांवें म्हज्या रोजरी स्कुलाक दिलां. क्रुजान ताजे ग्रावंडाक दिलां. हॉकी स्टीक आहा त्यो कुसता थंय कोच ना. स्पीकर सर असोसिएशन आतां नॅशनलाक जर टीम धाडटलो जाल्यार ते म्हणटात 2022 तांचे प्रपोजल उरल्या. सो ते धाडूंक तयार ना. ते आपूण पयशे काडून धाडटाले. ही परिस्थिती अशी भिकेक तांकां पावप ना. तुमी असोसिएशनाक सपोर्ट करूंक जाय आनी हे ड्यूज जे असोसिएशनाचे आहा ते क्लियर करपाक जाय. स्पीकर सर हें हांव मागतना असोसिएशनाक तूं मातसो विसरला नॅशनल गेम्सान अशी तांची एक हें आहा कितें आहा तांकां मातशें दुखता की तुवें तांकां तितलें रिकॉग्नायज केलें ना. असोसिएशनाचें एक हें आहा. स्पीकर सर 2 मिनटां म्हजो एक RDA उरला फास्ट करता.
जॉगर्स ट्रॅक आहा स्पिकर सर, जॉगर्स ट्रॅक आमचो फातर्डा जो आहा खूब लोक थंय वतात, मायनर थोडी कामां आसा पूण ती बेगीन करची, नाजाल्यार तें व्हडल्या कामाचेर पडटलें. स्पिकर सर, टेनीस जे आहा, आमी जे कोर्ट आहा टेनीस, थंय अशें आहा की एकूच असायन्ड कोच आहा, तो आसल्यारूच तुका टेनीस खेळूंक मेळटा, नाजाल्यार तुका मेळना. सो अशें जावंक फावना. तुवें जो ग्रावंड केला सगळ्यां खातीर आसपाक जाय, जाल्यार तूं CCTV थंय घाल, सेक्युरिटी घाल. स्पिकर सर, लास्ट डिमांड RDA. स्पिकर सर, RDAचें बजेट 221.46 crores रिड्यूस जाला टू 69.97 crores, विच इज अ 68% ड्रॉप. गांवाचो विकास कसो जातलो अशें जर तुमी बजेट ड्रॉप केलें जाल्यार. स्पिकर सर, तुमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाची सॅलरी भशेन हांगाय सॅलरी फ्लक्च्युएट जाता. 22-23 19.94 lakhs आशिल्ले, 23-24 1.75 crores जाले, ह्या वर्सा 1.34 crores ड्रॉप जालो पडतो. हें कितें कळना. एक स्पिकर सर, तुमची गोवा ग्राम समृद्धी योजना म्हणून आहा, मुखेलमंत्र्यान 23-24 15 कोटीचें प्रोविजन केल्लें फॉर रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट. रिवायज बजेटान 30 कोटी म्हणून केलें, वाडयलें, पूण तुवें पयशे फकत 12 कोटी म्हणले, 12.54 crores. सो हें तुजें बसना. अशें जर केलें जाल्यार तांचे फुडें जावचें ना कांयच. स्पिकर सर, हातूंत पंचायत घरां बांदची म्हणून एक प्रोविजन आहा, पूण अशें जर केलें 25 लाखान पंचायत घर जायना, 1 कोटी तरी तुका जाय, पूण तुका 50 कोटी बजेट जाय हांगा, पूण हें तुका बजेट दिवंक ना. सो आनी एक इश्यू हातून आहा म्हणटा तो रेट ऑफ इम्प्लिमेंटींग द प्रोजेक्ट्स. स्पिकर सर, तुजें जें परफॉर्मन्स बजेट आहा तें म्हणटा वर्क सँक्शन अंडर GGSY कमिटी 258 crores. नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स रिसिवींग एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल 74. वर्क्स कंप्लिटेड 26. स्पिकर सर, आतां 26 प्रोजेक्ट तुवें कंप्लीट केल्या, तुका करपाचे आहा 258 प्रोजेक्ट्स. एट द रेट ऑफ 26 प्रोजेक्ट्स अ इयर तुका 10 वर्सां जाय. 10 वर्सां तुका बसूंक दिताय हांगा, आतां तुमी उरता हांगा. सो तें तितलें व्हडलें प्लॅनिंग तूं 10 वर्सांचें प्लॅनिंग बी करनाका, कितलें इयर टू इयर प्लॅनिंग करून काबार कर. स्पिकर सर, फायनान्शियल असिस्टन्स फॉर न्यू डोमेस्टीक LPG कनेक्शन टू BPL फॅमिलीज ही एक स्कीम. स्पिकर सर, BJPन 3 सिलिंडर प्रॉमीस केल्ले आनी BJPचें एक संकल्प पत्र म्हूण आशिल्लें 2022. हे संकल्प पत्राचो पयलो पॉयंट म्हणटा तो 3 फ्री गॅस सिलिंडर आमी घराक दितले म्हणून. गव्हर्मेंट फॉर्म जातकर तुमी कॅट केलें, 3च्यान तुमी BPL फॅमिलीकूच म्हणून सांगलें. स्पिकर सर, म्हळ्यार फटयलें. स्पिकर सर, आतां हांवें आयकलां की हो इश्यू तुमी कशेंच काडपाक तयार ना, कॅबिनेटान बी कोणाक जाल्यार आसूं तें उलोवं नाका म्हणून सांगतात तुमी, अशें हांवें आयकलां. स्पिकर सर, हांव लोकां कडेन विनंती करतां की कोणूय जे आतां तुमचे ते 50 प्रमुख बी येता तेन्ना तांकां विचारचें की आनी हें दाखोवचें, हें संकल्प पत्र तुमचें तें मुद्दाम हाडलां हांवें, तुमी विसरले आसतले तेजें, हांव तकलेन धरून आहा. हे संकल्प पत्रान सांगिल्लें तें बाबा कितें जालें काय म्हणून आमच्या भयण्यांनी आनी आवयांनी विचारचें. स्पिकर सर, अंडर दीस स्कीम 15 कोटी सबसिडी प्रोवायड केल्ल्यो आनी तुमी फक्त प्रोविजन केलां आनी वापरलां फक्त 453 BPL फॅमिलीज बेनिफिटेड इन 2023-24. पयशे कितले म्हणले तुवें? 25,07,000. उरिल्ले 14 कोटी 80 लाख खंय गेले? ह्या वर्सा बजेट कितें गेलें तें जाणटू तुजें? हे हाका कितलें घालां? 5 लाख रुपया. हाजो अर्थ कितें? तुमी BPL म्हणून घाला, तांकांय कॅट करपाचें आहा. पयलीं सांगलें सगळ्यांक मेळटलें, मागीर म्हणलें BPL. आतां BPLाकूय कॅट जावपाचें आहा, नाजाल्यार प्रोविजन 5 लाखाचें कितें करतलो तूं 5 लाखान? स्पिकर सर, तुका कोणें अशें 15 कोटीचें एस्टिमेट करून दिलें आनी तूं कितें 25,000 फॅमिली हें करतालो, टार्गेट करतालो, हें पळोवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना म्हणून आहा. Chief Minister had said in 23-24 that under these schemes, roads of approximately 65 kilometers in length will be constructed, for which a provision of 100 crores has been made. 60 crores earlier has been received from the center. हें आयकूंक बरें दिसता. आमी LAQ घाली. LAQचेर कितें आयलां उत्तर? नो रोड हेज बीन कन्स्ट्रक्टेड. कांयच ना, झिरो. म्हळ्यार हें बजेट म्हणटी फटास. स्पिकर सर, गोवा बाजार 22-23 मुखेलमंत्र्यान म्हणलां, आय प्रपोज टू कन्स्ट्रक्ट गोवा बाजार प्रोजेक्ट एट मिडसेज एट एन एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट ऑफ 53 crores फॉर अलाविंग सेलिंग ऑपॉर्च्युनिटीज टू अवर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स.
Speaker sir, 23-24 on construction of Goa Bazaar will be fast-tracked. 24-25 on the work of Goa Bazaar worth 16 crores with central assistance will commence this year. Speaker sir, खंयच्या स्किमीच्या अंडर तुमकां 16 कोटी दिले जाल्यार एक पेज खंयच्या हातून उरल्या ह्या वर्सा तुवें फकत 1000 रुपयाचें प्रोविजन केलां 1000 म्हणजे खंय येता तुजो गोवा बाजार आनी कोण करता तूं करना तुजो मित्र करता आसतलो टुरिजम अशें जाता गेल्या वर्सा तूं एक म्हणटा ह्या वर्सा दुसरें म्हणटा अशें म्हणूं येता काय म्हणटा हांव स्पिकर सर DRDA डिस्ट्रिक्ट रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी म्हाका स्पिकर सर एक कंप्लेंट आयिल्ली आहा की कम्युनिटी हॉल कंस्ट्रक्टेड नियर गणेश मंदिर वॉर्ड नंबर 6 पुनर्वासन सालेम नॉर्थ गोवा वॉज सब स्टँडर्ड म्हणून स्पिकर सर हे हांव तुका फोटो दाखयता कशें हें आहा तें म्हळ्यार असो पांयान हें केलें जाल्यार स्लॅब पडटलो कोणाचे तकलेर सारकें आहा तुका धाडून दिता प्लेस इट ऑन द टेबल हें दी रे पळय ही परिस्थिती सारको फोटो काडून धाडल्या म्हाका सो सब स्टँडर्ड म्हळ्यार अशें की तें आनी वचप म्हळ्यार डेंजर मनशाची धडगत ना स्पिकर सर सगळें एक्सपोज जाल्लें आहा आयर्न रोड्स रिन्फोर्समेंटाचे एक्सपोज जाल्यार 51.70 लॅक्साची वेस्टेज क्लियर कट आहा हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय स्पिकर सर आनी डिमॉलिश द स्ट्रक्चर इफ इट इज अनसेफ स्पिकर सर स्टाफ इश्यू एम्प्लॉईज आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर DRDA ऑफिसान वर्किंग अंडर मनरेगा स्कीम थोडे 15 वर्सां मेरेन काम केल्ले आहा तांकां सॅलरी पसून पडना ही आज परिस्थिती आहा स्पिकर सर तांची सॅलरी डिले जाता पूण एक लेडी स्टाफ आहा सावथ गोवा ऑफिसान हू इज द ओनली स्टाफ ऑन परमनंट बेसीस हें अशें कितें हो जादू आनी ते रिटायर्ड जाले 2023 रिटायर्ड जावन ताका एक्सटेंशन दिल्लें आहा पूण तांकां 15 जाणांक हें मेळना सो हें कितें तें तांचें रेगुलरायज कर स्पिकर सर मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना हिंग तें हें आमीच सांगिल्लें की सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या हातान कॅन्टिनां दिया म्हणून बरें हें करपाकूच जाय आनी म्हाका दिसता हें अशें जावंक जाय स्पिकर सर जंय लोकल जॉब्स यू कॅन क्रिएट आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की सरकारान हें करचें आनी लिथार्जी आनी निग्लेक्ट जो आहा तो सोडचो ना जाल्यार तुजी टार्गेट म्हणटा ती खंयच केन्ना पावची ना सब स्टँडर्ड कामाचे भरपूर केसीस आहात हांव तुका एक सब स्टँडर्ड काम दिलां दिवचलच्या तालुक्यान तें ओगीत दिता आनी ताजेर तूं इन्वेस्टिगेशन करचें अशें म्हणून हांव मागता देव बरें करूं स्पिकर सर स्पिकर सर विजय भरपूर उलयलो हांवान चड उलयना ऑपोजिशन लिडर म्हाका सदां विजयाक केल्यार बरो आसलो स्पिकर सर स्पोर्ट्सान उलयता आसतना आमगेलो 2 important थिंग्स आहाय कुर्तोरी ग्रावंड आनी एक मायना ग्रावंड आय हॅव बीन कॉन्स्टंटली फॉलोईंग अप विथ द ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका खूड आसा वेन बाबू अजगांवकार आहा ते दिसान हांव हे दोनी इश्यू घेवन बसला हेची गव्हर्मेंट न्ही तेजे पयले गव्हर्मेंट देखून आनी आज पासून म्हगे ग्रावंड जालें ना आतां आय एम कॉन्स्टंटली फॉलोईंग अप इवन एक जीम आहा तिका एक फुटबॉल ग्रावंड आहा तो एक्झिस्टींग आहा तो रिपेर करून बरे भाशेन केल्या जाता आमी एक फावट प्रपोजल घेयल्लो त्या ग्रावंडाचेर MP लेडाचेर करपाक बट खंय तरी जावं ना तो बिकॉज MP लेडाचेर एक हें आहा रायडर आहा इफ दे हॅव टेकन वर्क प्रिवियसली यू कांट डू इट अगेन दॅट्स वाय इट वॉज डिसबँडन नाल्यार तो ग्रावंड शिफ्ट करपाक आनी एडिशनल स्टँड घालपाक आमगे प्रपोजल आहलो आनी जी एक्झिस्टींग सुविधा आहा ती डॅमॉलिश करपाक बट देन दॅट कुड नॉट बी डन बट एटलीस्ट नाव all files are ready, estimates are ready. I have been constantly following up. Part of the work I have said we will do on our own of the existing gym. So I want a proper answer from the Honorable Minister. Ki apon ye kaam yet a financial year, that is the next financial year, you are going to complete it because everything is ready. Kayan te jullo na. I have been constantly following it up. So I would request you to give me a clear-cut answer on that, Speaker, sir. Assistance of Santosh Trophy, party, I think sports and football and our team last year, just lost by by solitary goal, 1 goal. So a party is the thank assistance in Baran training. Then I think we could win the Santosh Trophy this time. It will go credit for you. Take that initiative and do it. GFTC office म्हणते South Goa Jawaharlal Nehru Stadium and एक गाल ते GFTC म्हणते इतली जालो हा that it has gone, the motive of what it was, done for is been destroyed. So tak lagon, it will be credit for you. Just take it up seriously and do something about it, Speaker sir. Don't neglect it.
आतां द्रोणाचार्य एवॉर्ड पडे आहा तो आमगेलो जायत फावटी हांव आय बीन फॉलोइंग अप सो जस्ट सी वेदर आमगे आरमान पडे आहा whether he can, I'm not saying you can do something to get that award, but at least suggest, because he is one of the coaches who deserves it. He is in that list of All India Federation of Coaches. I've been following up with you also last time. I've been following up with the Honorable Chief Minister. So just see if something, I'm not saying you push it, I'm not saying you, go out of the way, but at least if you could suggest to the Central Minister, it would be a favor. Honorable MLA, Speaker Sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the extended by 1 hour. Those who favor may say aye. Aye. Those against may say no. I say it, I say it. The duration of the sitting in the House extended by 1 hour. Then coaching जायत कोणें केलो हा even Qatar पासून पावलो जायत even outside the country पासून पावलो, so I would request you. Atan leakages at Manohar Parrikar Stadium at Nabeli, just see what you can do to it, because it is really creating problems for people who are there. आतां फुटबॉलाचें हांव उलयना, कित्याक फुटबॉलाचें उलयल्यार म्हाका कोण येयला म्हणून चोड आनी उलयनाका, बट कितें जाता तें सारकें जायना थिंगा. ते ग्रावंड्सान तूं मातशें लक्ष दी. सी हांव सदां म्हणटा, एक कप यू कांट वन्स यू फील द कप कॅनॉट ओवर कप ओरोतो हें जावपा जायना, तें वारो जायना, वारलें मागीर सगळें मॅस जाता. देन इट इज बाउन्सिंग बॅक ऑन यू. आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक मोर, because I believe मुझे जायत उलयलें पण हांव तेजें उलयना to show magnanimity, but the real thing is whether all these things will help you or not. Finally there is a time when you have to decide. What you have to decide, whether all these things are going to give you credit and what type of credit, whether it will destroy you, that credit will destroy you or not. So you have to take a call on it. Speaker sir, Shahabuddin म्हणटा आमगेलो sports बायकाचो, he has won championship. I think the Honorable Minister has already, given him status. Mashe Chief Minister ko file clear kon. Mashe, if you could give him some grants, I would be very happy, because I am following that file also. Art and culture, yeah. Art and you have cleared a file. I have seen that. We are following it up with you. Kala ki damicher zaite yazata. I think onus of responsibility lies on you to clear it and do something about it. Speaker sir, because it is simply blowing out of proportions, which you should be able to give a clear-cut answer to it. Speaker sir, digital rare books आहे ते पोर्तुगेजीन पासून जायत बूक आहे ते डिजिटलायज करूं मेळटा जाल्यार चोय ते उतले ते उतले आनी ते कितें आहा ते केलें जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटा गेले हे पासून आहा रॅर बुक्स पडे आहाय ते तुगे लायब्ररीन तुवें आहाय तुगे कितले कडेन आहाय तुगे not that you don't want to do it, I'm just saying you see if you can digitalize the whole thing and keep it on record. Speaker sir, yeah. Western music padha hai to director padha hai to it cannot be both. The post of the director cannot be of Indian music only. It can be even Western music. The PhD in music maintain sarke specify PR the RRs be the sarke choi. See if you can give somebody. There are people, there is some defect there, so you see whether you can rectify it. Speaker sir, Western Music Academy, South Goa, he had given an oral reply, ki maka reply dilli, ki Western Music tu Southan te enkotta. Last time I think we discussed it. Yeah, so I would expect you to give me an answer today. Take it into tuge Ravindra Bhavan aha, kityan tu koro med salary, because there are people in South who want to learn Western music. आता कोंकणी सॉंग्स पडे आहे ऑल इंडिया रेडिओचेर FM आकाशवाणी रेनबो गोवा FM रेनबो हे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मार ताका जायत फॉलोज आहे सी इफ यू कॅन त्यो सॉंग्स पडे आहे त्यो तुगेले ताका हें करूं मेळटा जाल्यार इफ यू कॅन पुट इट ब्रॉडकास्टींग ताका सेंट्रल मिनिस्ट्री तुगेले कितें करून ताका digitalize करूं मेळटा जाल्यार सी इफ यू कॅन गेट ग्रांट्स. But these things are going a long way. At Barik Childala, I remember as a small boy listening to the song. Still today, I can enjoy it. It will go in history. Tukai credit metole. See if you can do it, because all these, finally, all India radio padha to kaba jait. But social media and digitalized kelen te uttale. Because you never know what is the future. Not that I want it finished. Not touch wood. I don't want it to be finished. Speaker sir, Salsitin Maksoda classes for dance, theatre, music at Ravindra Bhavan.
See if you can, there is a demand from the south. Ani dekho kiten facilities din tenka both all dance music, western music, everything. Tenka ani kiten diupa met zale just see. Ata TTA ji president ha to azun dekho zalna. I don't know why it is kept. So I think political appointment is jata. Jenna political appointment jata, tenna ten destroy jata. So put somebody nice in place who will really give you justice. I believe that if you do good work and if your intentions are good, you can really make a difference. So I would request the Honorable Minister, put a good person in place and see that that the whole institution gets justice. Because finally, end of the day, they will blame you. They will not blame the person who is appointed. Speaker, sir, with this I do want to, I've raised some few points, but munge groundache is the most important point I raised. In my kitli war sali, after following up, we have reached a stage where we can, the files are almost ready. And you know the status of the, I have been following up. If you want, I'll follow up every day with you, but get it done. Speaker, sir, because this is the most important thing. The gym, the football ground, the minor ground requires. That is the infrastructure the village in the house. Zayo. Or manora ek ground aha. To ek takai kiten koro medzer hai. Chod dina to kam. I know everybody has asked and you also have a difficult position. At least don teen pumaga kondi. Speaker, sir. Thank you, Speaker, sir. Yes. Opposition leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, speaking on art and culture department, गोंय हे कलाकाराचें काण आनी म्हाका दिसता Goa has produced a lot of national जावं international artists of great repute. आनी गोंयकार सदांच जावं we feel proud, कुशालकाय आमकां भोगता when we speak about Mangeshkar, Jerry Braganza, तो पयलो producer allo of the first Konkani film much before then when IFFI was launched. So because our M. Boyer, Rita Rose, now Anthony Gonsalves, Chris Perry, Pandit Jitendra Abhisheki, they have received international recognition. आयचे आमचे जे young artists आहेत जावं सोनिया शिरसट, विष्णू शिरोडकर, मुकेश गटवाल, प्रिन्स जेकब हे सगळे आमकां अजून आमचे तियात्रीस भाव जावं आर्टिस्ट हे आमकां अजून एक्टर आमकां प्राऊड कोताय. Unfortunately, because म्हाका दिसता ह्या सरकारान हूंय ना हूंय you all have completely ignored these artists. I'll tell you why. And Honorable Minister, जावं आर्ट एंड कल्चराचो मिनिस्टर जावं चीफ मिनिस्टर, जे important dates आहाय with regards to their birthdays, anniversaries and great artists, all these things, because I humbly request the Art and Culture Minister that you need to take steps to prepare directory of all the birthdays of these artists. Anik, म्हाका दिसता your social media handle is very poor. You have to basically wish them and all these artists in Goa regularly. This is something that you need to look into because amche next generation will get inspired only when they see this on social media that they are being basically highlighted. Speaker sir, उलोयतना आर्ट एंड कल्चराचे कला अकॅडमीचे उलोयता. स्पीकर सर, हे कला अकॅडमी ही आमगेली एक प्रेमियर हेरिटेज कल्चर आशिल्ली आनीक this was a place that was of pride and joy for several artists, national जावं international. ह्या जाग्यार स्पीकर सर, people considered this to be one of our heritage, one of Goa's wonder. But today, Speaker sir, it is sad to say that Kala Academy does not only stand in bad shape, but it stands destroyed. Speaker sir, a premier institution ha, this, Speaker sir, has been ravaged to a dilapidated condition, even after spending almost 75 crores of rupees. Ani poishe je state exchequer jay tumi gaila, it's basically resulted into deconstruction and downgradation of the complex. Speaker sir, ya complex kami gelle, Madam Speaker, sorry. We had visited this complex and it was a horrifying experience, madam. The monument, it is absolutely a world-class monument ashille, designed by Goan architects, Charles Correa and the foundation, is now only a pale shadow of its original structure.
एस्थेटिकली जावं जें आर्किटेक्चर इज बेजिकली डॅमेज्ड एंड दिस हॅज सेंड बॅड जें आख्खें देशभर आज ह्या कला अकॅडमीचे बोवाड जालोलो आसा. स्पीकर सर, आमचे जायते आर्टिस्ट जे परफॉर्म केले, दे परफॉर्मड रिसंटली आउटसायड द कला अकॅडमी एज क्राय to observe the first anniversary of the tragic collapse of the open auditorium slab. Madam Speaker, जे artists जे पट्टिंगा, they were crying out of the sorry state of affairs of the Dinanath Mangeshkar closed auditorium. Leakages during rains, lighting system faulty, mirror in the green room collapsed after 1 month of installation. Also automatic curtain आशिल्लो, पडदो आशिल्लो, तो पडदो स्पीकर सर is now functioning manually. I had the opportunity to go for an inspection, Madam Speaker, and a renowned sound man of India called Roger Drago, he also accompanied me, Bob Francis Coelho and several artists. And Madam Speaker, jenna we saw that there were several things with regards to sound, lights, that were outdated and substandard qualities. And that's because, sir, Madam Speaker, jenna thinga gele, it looked like PWD is the primary responsibility ji tingeli ahli of providing certain standard equipments. They have completely failed. Madam Speaker, ye disun yeta kidak jenna around 50 crores or 55 crores was spent, another additional 10 crores was required for the renovation. Tecton, Bilcon je enka tender dillo. म्हाका दिसता पयले सुवातेर 300 एक्शन जावपाक जाय. कित्याक मुखेलमंत्रीन जेन्ना हो स्लॅब कोसळलो त्या वेळार मॅडम स्पीकर मुखेलमंत्रीन स्टेटमेंट केलो की IIT हाडटले म्हणून. मुखेलमंत्री आतां हे सगळे भायले एजन्सीक हाडटा, IIT whatever. With regards to the landslides also, he said IIT Mumbai would come. Who now is because art and culture seems to be pointing out the finger on the PWD department. आज जेन्ना आमी PWD डिपार्टमेंटाच्या अधिकारींक घेवन थिंगा गेले, they were helpless. They didn't know anything. Absolutely clueless about what has happened. There were a lot of ambiguities by the equipments ordered. Equipments had gone outdated. And म्हाका दिसता they were unable to answer the questions of basically the artist. Madam Speaker, जे artistak म्हाका दिसता you'll have to take them first into confidence. Anik few things that happened आणि आर्ट एंड कल्चराचे अधिकारी आशिल्ले, पूण प्रायमरीली जे PWDचे अधिकार आशिल्ले, जो BOQ आशिल्लो of bill of quantities, we tried to check. So it looked like it was vendor bias, whatever PWD has floated. The final purchased equipment of the list was not aligning, Madam Speaker, with the BOQ, which resulted in mismatching of and missing items. The PWD officials and the art and culture officials, when they inquired with the PWD guys, the PWD could not answer. Speaker, sir, Madam Speaker, je outdated models ashille with regards to the Bose system. The Bose system that is installed there, the sound system is of a 2019 model, and this basically suited for mid-size, only for conference rooms. It is not suited for a theatre. Kala Academy, the primary use was about theatrist bao, amke natak dakhvita. Thank you. Basic need was for that. The back rows of the auditorium, Madam Speaker, do not receive any adequate sound. Fatlya. You have installed, Madam Speaker, the Department of PWD has installed 4-stage monitors there. 4-stage. What is required is at least 8 high power monitors, and this is needed at the Kala Academy because the Kala Academy has a large stage. Sound system, because to compensate, Madam Speaker, of the problems faced by the theatrists, jenna theatrists bao zao, natak dakhvita, they started getting their own sound. They started hiring their own sound. To compensate for that, ek bylaws or amphitheater sound ashilo to bitoralo. And this basically was causing a lot of sound distortion. Madam Speaker, they mismatch systems. This leads to a lot of noise cancellation and audio issues.
जे मायक्रोफोन थिंगा आहाय दे सीम टू बी ऑफ सब स्टँडर्ड, they are of a very low quality, and these also are suitable only for conferences. जो mixer thing aha, that mixer is of 2015 model, 2015 model, and it is outdated compared to the new technology. Thinga jo Madam Speaker, the issues of lights, we were on the stage, Ami Venna Gela on the stage, and when they put the lights on, all of us were blinded. Because आज म्हाका दिसता जे लाईट थिंगा गायले मॅडम स्पीकर जे ऑडियन्स ब्लाइंडर्स मो आसता, that is normally put on the audience when you want an effect. You cannot put it on an artist. He will get blind, and that is what is happening, Madam Speaker. They are wrongly placed on stage, and this is posing a lot of risk to the performers. Outdated and inappropriate lights on the stage, je LEDs high, they are outdated and they are suited for discotheques, those lights that are fitted, they're not for professional use. The lighting board is faulty lighting controller. When I need to highlight, the lighting board is a phased out 12-year-old model. It's a 12-year-old model. Je lights zata anta dur to when there is a scene and it is a very a dangerous scene, the lights that have to be red, suddenly these lights turn to blue, and the artists and theatrists are worried now whether this will change the sequence. The light randomly change because of the LEDs. Madam Speaker, je AC system bosela. This AC system primarily was outside the Kala Academy complex at the start. This new AC system that is installed is causing a lot of vibrations and noise. The AHU is about it blows air directly on the stage. When it was switched on, we were on the stage, you could listen to a lot of noises. And I believe that today's microphones are very sensitive, they pull in. So to kalakar confused that what to expect now. And I believe that primarily, without taking these artists into confidence, the PWD has executed these particular type of equipments. Because, Madam Speaker, je acoustica je problem ha. The original design of these acoustics were by Bolt, Beranek and Newman. This was from the US at that time, in the 90s and 80s. And there were a lot of stone cladding on the pillars that negatively impact sound quality. Aaj je thinga choile the material used are of substandard, they are ineffective. The stage floor, it has inferior wood quality, a very thin floor. This is not absorbing the required sound. Madam Speaker, the weak stage wing thing, pakta padhai stage, is not of good standard. Oir cholia hui natka thing Belgaon bihai te bashin dista. Je oir thing engail the. So basically, green room. We went to the green room. Improper lighting. Things almost एक button गायला सगळे bulb पेटताय. आणि इतली सारखी गोरमी, basically 100 watts bulbs are used there. 100 watts bulb around the mirror. And one button, समज एकलो artist makeup कोदा एकले artistan button बंद मारलो सगळे बंद. मग ते makeup करप न्हू. Madam Speaker, basically you see the carpeted side also, there are a lot of quality issues. So power supply, there's a lot of power supply issues, power outages. When we went for an inspection day, water was dripping on the ground floor was going into electricity boards, the PWD, and no one could absolutely explain what was happening there. Black box bitor udo, fire safety issues that were there. The fire system seems to be outdated and inadequate. There's a top duct. People are unable to go there because of the new setup. And if, Madam Speaker, this extinguishers and alarms, these also are not up to the standard. Bospache poil motai they are complaining, the people, that it was comfortable before. There is accessibility issues. There is the social welfare department minister. There are no ramps possibly provided. So basically, I believe that you have to have an audit. There has to be vendor transparency. There has to be up-to-date equipment, up-to-date aspag. Proper acoustic treatment.
The sound of yours, you have 18 Bose speakers, and the speakers start from the start. So, je surround system pod gaila, it starts normally from the center because you can hear that surround system. And the front ones cancel the front, mukar gaila te bist gaile. So, hui na hui, someone has failed. The agency seems to be the PWD. So, you need to take them at task. This is, you cannot play with the lives of these artists, Madam Speaker. And म्हाका दिसता हुई ना हुई you have to look at it. जे आमचे बाब फ्रांसीस कोएलो जावं रॉजर ड्रॅगो जावं सगळे आर्टिस्ट basically they were not taken, their complaints, they were not taken into confidence, because when you are doing such a setup, spending so many crores of rupees, basically the PWD is not sure of whether this equipment is supplied. Art and culture is not sure whether this is there or no. This is the thing. So I think you need to look at this very, very seriously. Madam Speaker, speaking about the Ravindra Bhavans, Ravindra Bhavan Modgo aha, the zinc sheets have flown away, water leakages in the premises. Kankon Honorable Speaker, I believe has not, was supposed to inaugurate it on his birthday, but he's taken it forward. I believe that you should complete it and then go in. Last budget speech assurance dille Rangbhumi Kalagar to get constituency. I believe nothing has happened so far. You had proposed to construct something in Mapsa, and this is a long pending demand. This is something that you need to cater to the Bardes Taluka people. Library che uloitna je central library ha pato. This has a big repository of books, a lot of collection of books, and this is a classic example of the neglect. Earlier, ji AC Bosoilli, it didn't even last for 10 years. Je tinga book hai, there are almost 40,000 volumes of pre-liberation collection, and I believe that this is at high risk. The High Court finally gave a rap to this government, Madam Speaker, and asked them to issue a contract of rupees 2 crores to replace the AC system. We don't know. You could tell us whether how many books are basically damaged, how many manuscripts, how many documents because of this non-function. What is the damage to Yamka Sanche? This is a clear-cut indifference of the Department of Art and Culture towards our art and culture. And the budgetary allocation of the Honorable Art and Culture Department is 201 crores as compared to 195 last year. But if you look at the way things are moving within the department, I'm not sure about the operation of this department. The schemes that you had, if you look at as of March 31st, 2025, you have a scheme, your goal seems to be for assistance to revive, preserve, and protect the Goan Mand culture. Kalakar Nidhi Muntugeli scheme for upliftment of Rangbhumi, Utsavi Rangbhumi of Goa, Kala Sanman scheme, Kala Gaurav Puraskar scheme, and a state cultural award for institutions. Now these schemes that you are giving, these were almost 10, some are 15 years old. I believe that the amount is not adequate, although you give very little, but it is not adequate considering today's inflation. I believe that the Honorable Minister should look at hiking these schemes in proportion to the inflation. Ata amchi ji state cultural policy ji Madam Speaker, was formulated by the Congress government basically to help or promote the local artists. And under these schemes, this was basically for the artistic community and promoting art and culture. Gomant Vibhushan Award, Kala Gaurav Award, Yuva Shrujan Award, your scheme we all used to give musical instruments to choir groups, to financial assistance to women groups for costumes and drapery, are some of the initiatives that were launched during the Congress government. Also, statehood Adisak, 60 artists of the age group of 60 and above, they were felicitated, but I believe you all have stopped this. There are few artists that you look at. I think last time it was 35, now it's gone 25 and below. Unfortunately, either this government has discontinued of these schemes or have kept them dormant. I request you that you need to look and revive these schemes. This was in the interest of the common man and the artist. Last time also I had raised this thing with regards to grace marks to students. And jenna tu maga uttor dille gelte Vidhan Sabhan ki you will look into it. Madam Speaker, the most disgusting thing is the failure of this government.
to give grace marks to students excelling in cultural activities at national and international level. Now, 12 years, this government could not clear the file of giving or notifying these grace marks for the students. I am raising this issue again to the Honorable Minister. Right from the first day, that first session when I was an MLA, the first time I raised this, are you serious to give these marks to the students? If yes, the mark amka sangche, when and when will this start? I want an assurance from you that when will you notify this grace mark scheme? Madam Speaker, जे promotion of traditional art asta, folk art and performing art and cultural heritage, ह्यो ज्यो स्कीम आहल्यो आमचो जेन्ना सरकार आशिल्लो त्या वेळार कुणबी डान्सर्स, दिवडी डान्सर्स जावं मांडो ग्रूप, भजन आर्टिस्ट हांकां सगल्यांक दे वर गिवन एन ऑपॉर्च्युनिटी टू परफॉर्म इवन ड्युरींग प्रमोशन इव्हेंट्स. आनीक जें जाता इवन वेन दे वर हेड ऑफ स्टेट्स used to visit, when there were any diplomats, they had an opportunity. Today, म्हाका दिसता the government has laid to rest to such initiatives. Why? Because you all are providing grants to the near and dear ones, basically of your party, of the BJP. Government you need to prepare a proper data bank with this as well. Do you have a data bank is what you should tell us. आमी तुका एक हें सांगला जे grant, जे help for a function. Last 4 years you all have rejected it. I have sent it to you. जे आमगेले उरूस जाता traditionally in आमगे बाळ्ळी बॉर्डराचेर. Yeah. So तें तुवें मातशें तें चोयचें. Madam Speaker, with regards to encouraging and recognizing and promoting artists of Goa at national and international level, you all have failed in giving any platform. Why I am saying this is again your reply. It is evident that you all have no data. I have your replies that you all have no data. You all are not aware whether the winners of the National Youth Festival who have won medals like performing arts like Bharatnatyam, harmonium, and Kathak classes into whether they have won. You all have no record. Winners of Yuva Shrujan Award, they hardly get any opportunity to perform at the national and international level. You should give them a chance to perform. With regards to your, if I see your art and culture, infrastructure that seems to be crumbling. Ravindra Bhavan, recently leakage zali, जावं काणकोण हें completion जावपाक उरलां. I believe you need to do a lot of structural audit and safety audit as well. आता, Madam Speaker, your government has failed to set up a Center for Art and Culture at the Adil Shah Palace. 2012 Adil Shah Palace which was the assembly complex, was refurbished at that time during the Congress government, and it was converted. It was supposed to be converted into the Center for Art and Culture. Nantar, Madam Speaker, after 12 years, nothing has happened except the corrupt smart city office, which is today a monument of corruption. Office. I want an answer from you, a timeline by which your premises will be utilized by the Center of Art and Culture, or whether you will not utilize it. Please give us an answer on that. Madam Speaker, with regards to, I will speak to only one specific, with regards to the music, dance and theatre classes in Ravindra Bhavan, Margaon. Now, why I am speaking about Margaon is because when I read the answers, Ravindra Bhavan, Kurchere, Sankadi, and Rajiv Gandhi Kala Mandir at Ponda, they are conducting these classes. So, it's a good thing that you are doing that. Now, I had put a question, ki Unstarred LAQ number 160 dated 17 July, which states that reasons for Ravindra Bhavan not providing classes in dance, in theatre and music and singing. Answer to Indila, since no space is available at Ravindra Bhavan Margaon. Ani ek prashna hai gatlo, LAQ 6C on 24th July, pal 17 gaile mai 24th ta gaile. Whether any buildings, indoor or outdoor area has remained unutilized at Ravindra Bhavan. Tugelo reply yelo, buildings, indoor or outdoor area of all autonomous bodies under the administrative control of Director of Art and Culture are utilized. Now my question to you is,
तुगेलें एनएक्स बिल्डींग आहा थिंगा एनएक्स बिल्डिंगा कितें जाता सो these activities are going on Ravindra Bhavan complex. म्हाका दिसता की this is a very serious issue. Or Ravindra Bhavan is for the entire Salsit. You need to start these music, dance and theatre classes. I will not personally comment on people who are running that thing. I will come to that later. But you have to make sure and you tell us when will this dance, music and theatre classes start. You please give us an assurance. Madam Speaker, Committee of Ravindra Bhavan Soilyar, that looks like a committee of political party. Titu eklo, je adle Congressache जायत दिसतय. एकलो Gopal Naik, Savio Mascarenas, Nitin Prabhudesai, Dhananjay, eklo Councillor Shweta Lotlikar, Milagrin. What is their, you are a Kalakar, you are an artist. What is their contribution in art and culture? You please tell me, what is their contribution in art and culture? Because I am also not an artist. But what is their contribution? What is their credentials? And what is their experience? All of these just on recommendation of MLAs or ex-MLAs and sogle चोयल्यार तुगेले मडगांवचे आनी फातोड्डाचे सालतेच भायरान हुंय न्हय सो हें कित्याक जाता आनी हें आर्ट एंड कल्चरान आमगे वाडटलें हेजेर म्हाका दिसता तुवें चॅक करपाक प्रोफेशनलां दवरूं जाय दीस इज नॉट अ पॉलिटिकल पार्टी आनी म्हाका सोमना जे मंत्री आहले मुखेलमंत्री आहले ते तेंगे आहाय तितल्या मनशां थिंग घालपाक सोदताय बिस्तेच तें घाम तुम काटाय ते जाली सारकी हिंगाय पाड घान घातले आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट मॅडम स्पीकर जे नाव आय एम कमिंग टू द मेंटेनन्स ऑफ रविंद्र भवन हें लिकेज जाता म्हूण सगळ्यांक खबर आहा your LAQ dated 150 on 24th July 2024 you have stated that you have spent 45 lakhs was spent on repairs of roof of Ravindra Bhavan Margaon. The same reply states that another 26 lakhs will be spent on the repair of roof. Now, Ravindra Bhavan has also spent 62 lakhs on miscellaneous repair works, 44 lakhs on internal and external plaster, and 31 lakhs on repair of wooden floor, as per your reply. So the total amount you spent is 2.08 crores. After spending 2.08 crores, Madam Speaker, Ravindra Bhavan is still leaking. So this is a very, very serious thing that is happening and the Honorable Minister needs to answer on this. Madam Speaker, expenditure or incurred on programs of non-Goan artists. And the non-Goan artists are prashna gaile. Specifically, Ravindra Bhavanache tuka udaharan dita. LAQ 160 dated 17 July. You have stated 17 lakh 30,000 tinche modaimo, non-Goan artist. Includes payment of 6 lakhs to Kalarang Festival, organized in association with Kalangan Margaon. Tem kelte. आता गोंयकाराक कितू मोडले का म्हणून इंचाल्या हांवें थिंग प्रश्न घायल्लो इट्स व्हेरी व्हेरी लेस एंड जे तुवें पड मोडला this is amounts to program held at all across the Ravindra Bhavan. So this shows that maximum share of expenditure on non-Goan artists is more than performances of Goan artists. I believe that you are an artist, you look into this, you take them into confidence. And artists, if they are taken into confidence, your art and culture department will shine. Madam Speaker, speaking on the sports department, there is a saying that you rob Peter to pay Paul. This is what is happening with the infrastructure of the sports department. And the Pedne jo ground bandillo is about 35 crores to me modle. This is given to GMR as part of Manohar International Airport. They have put their CISF and the objective originally was for training of sportsmen and women in handball, weightlifting and kabaddi. That was why this ground was built. It was for national games in Gujarat zale tinga. Now it is gone. What is the logic? Do you have any hope of reclaiming it or it is only lease agreements that the sports department will do? Bambole Madam Speaker, Shama Prasad Stadium pade ha. Honorable Minister anang sangche ki when and what was the last sporting event that held in the Shama Prasad Mukherjee? Yeah, kitlo time re hone national game kitle mohine zale. This stadium is now for cultural, political and business events, except sports.
So you have stadiums where sports never happens, all the other things happen. This is something that you need to consider and look into. Madam Speaker, national games जो infrastructure जालो, or infrastructure of this department, particularly that was created for national games, now is lying underutilized and unutilized. What is your plan with this infrastructure? Maga dista such a colossal of public waste of funds, and if you say double engine sarkaran tuka kitli grant dille tein tu amka clear kurche. What was the total amount? What grants you've received? What is the pending grants, and whether you will get the pending grants, and when you will get the pending grants. My demand to the Honorable Minister is you should ensure that this multiplier sport activity happens in different disciplines. This is something that with full focus on training and a lot of motivation and incentives for growth, the sports department is falling short. Your achievement in national games, Goa finished a remarkable 9th place, which is good, outstanding. But what are the actual facts? Goa's sporting skills were mostly non-Olympic disciplines. They are not recognized by the Olympic Association of India or wherever it is. Pancake, silkat, modern pentathlon, martial arts, these were majorly where you are. There are a lot of reports that Goan sportsmen faced hardship in training. There was no inadequate training, lack of basic facilities also because of sports equipment and sports kits. Yeah, national games, जावपा जाय, मग तो show must go on mutalo, your predecessor. I was sitting there from 2010. So from such a long time, what has the sports department done? What have you all done? Every time you all were saying national games, जावपा जाय. Aaj, maga dista, if you look at the athletes that won medals are either trained overseas or outside the state. Akansha Salunke, she was trained in the US. Sanjana Prabhugaonkar, she trained in Dubai. Katya Coelho, she's based in Goa, but she gives most of her success solely to her parents and her hard work. So where does the government come in? The Honorable Sports Minister needs to tell us. Sports Minister, you conducted several visits. Distalo tu samka sarko, groundache oitalo, disciplined koso, but there were several coaches that were either absent or were unfit for the job. This is a fact, and you need to acknowledge that. Fitness certificate je put coacha ke liye 2 varsanche. It was for 2 years. Out of 130 coaches that you have, I believe, except 35 to 40, all the other 35, 40 are professional. All the others, Madam Speaker, need training. Madam Speaker, non-payment of money or to the national games, 3,000 burgi, they had to volunteer, they had to resort to an agitation. They came out came out openly in protest for the remuneration. Sports persons are yet to prize money. They are still waiting for the medal winner. These athletes are not linked to national games, but para athletes are. There seems to be a problem. Finally, Ami Janna Operation Madla, you have said you would give it during Ganesh Chaturthi. I believe that the main reason is there is lack of coordination between Sports Authority of Goa and the Directorate of Youth Affairs. You have even almost more than 1,000 staffers, but your output is not satisfactory within the department. Swimming pool hai, the water quality needs to be monitored. Regular maintenance is needed. Kelo India mu magadista jo concept allo. You have shifted it to Pede Sports Club. There is a lot of unrest among the players. No arrangements have been made. Swimming pool jo Pede ha is small. They are not happy about it. School children, they lose a lot of time traveling from Panjim to Pede. So basically, have you addressed this issue? Is there any transportation, any mechanism that you have kept to yamke sanche? Basically, Madam Speaker, je panchayat area to dusre area goy bor. Zai the infrastructure ha. But this is absolutely in poor maintenance and utilization of this sports. These sports assets is not done properly. I believe that you have to partner with local sports associations and sports clubs, and educational institutes, to make sure that all this infrastructure falls in place.
You need to decentralize and sign MOUs with जायते local institution. This is the best way to create a new wasteful expenditure bond जावपाक. You need to give them, a lot of people want to take over. I believe that you have to first maintain and put existing Portuguese infrastructure to better use. आता जो infrastructure तुगे आलो तुही आहलो थिंगा. National games जेन्ना जालो. Honorable Leader of Opposition, how much time do you need? Under 10 minutes. You've already got 40 minutes. No, I started at 8:08. I wrote the time. 8:08. Madam Speaker, जे infrastructure, थिंगा पाऊस पडो, and thank God पाऊस पडो तो सगळो भितर येलो national games टायमार. Thank God it was towards the end of the national games. A lot of infrastructure is crying for help. Some places, जे simple lawn mower पासून तुई तरी तो थिंग धाड्यार, that ground can be used. I am thankful that आमगे कुंकोळ तुई ground, I सांगलो ते तुम केलें, म्हाका जाणाय केलें. But म्हाका दिसता गोंयभर जायते ground आहाय आनी हे ground तुवें चोवपाक जाय. Swimming pool at Kampal also saw a lot of renovations. So I want to ask two important questions to the Honorable Minister. One, why was the volleyball event dropped at last moment at the National Games? Number two, why were athletes imported from other states? When you knew that National Games was tuka confidence alla double engine sarkarache, why did Goa have to import athletes from another state? What is the lesson that you have learned, or what is your experience? You will say सगळे सारे जाल मग सांग नाका, हुई ना हुई चुकले तेही सांग. ते म्हाका दिसता बेसिकली ओनली वेन यू ग्रास रूट पण आमगे सारकेल्याकूय आमकां हें मुखार वचपाक शकते. Madam Speaker, with regards to Khelo India centers, what is the budgetary allocation? एक इंतू म्हाका दिसता तुमी एक तालुकान कोतले मू सांगलां कितें. What is your budgetary allocation in the thing? How are you going to do it? Sports University, Honorable Chief Minister made a statement that Sports University would be established. There are no deadlines. The Prime Minister has inaugurated the National Institute of Water Sports at Karanzalem. In 10 वर्सां जाला आणि 24 crore तेका मोळे. But I believe it's still not completely complete. What is the actual state of this? You please tell us. Football ground जो Kampal आहलो गेलते वर्सा complete जात म्हणून सांगलेलो, still incomplete. Registered जे cricket club आहे, जे proposed international cricket stadium लागून झगोटाय, प्रत्येक आमदार पेडणेचो म्हणटा आपणागे टमा क्रिकेट हो स्टेडियम जातलो. हेय म्हणटा पेडणे आहाय ते, पण जा कोण दी तांकां मातशें. त्या क्रिकेट ग्राउंड जातलो जावपा ना, because I think Sports and Youth Affairs have been allocated land in Dargad. But whether this will happen or will not happen, ते आमकां सांगचें. Your focus, म्हाका दिसता, Madam Speaker of the department, there are several projects that are delayed. The focus of your government should be in identifying local talent and developing them into quality sports person. And this is something you need to look at, keeping in mind some goal. Olympics or national games, whatever, you should have some goal. So you have basically failed with regards to stadiums and pools. A lot of Naveli Amdaran prashna kela with the Manor Parikaracho stadium, Tingai Trans Zadai. Why were these stadiums created? Shama Prasad Mukherjee Stadium is just nothing but an exhibition center. How will you encourage the sports persons and promote these sporting activities? The Honorable Sports Minister needs to come with a plan. Now, Pedne jenna आमी प्रश्न केलो पेडणे ग्राउंडाचे, जो तुम्ही GMR दिलो, ते प्रश्न it was made for 36 national games. And when this was made for 36 national games, basically it was not used for the 37. You spent 36.53 crores to be precise. And you get a rent of 3.84 crores annually. But I was looking at your lease agreements. And Jenna lease agreement I was looking, one is dated 26 May 2022 to 31st October. Otra महिन्यात तुम्ही पहिल lease agreement केला. दुसरो agreement जो तुम्ही केला, it is dated 21st June. And it is from 26th November to 25th May. 6 महिन्या केला. आता मान्य मंत्री पहिलो अग्रीमेंट तुगेलो 31st ऑक्टोबरा काबार जालो. दुसरो अग्रीमेंट तुगेलो 26 नोव्हेंबरा स्टार्ट जालो. सो ते 1 नोव्हेंबर टू 26 नोव्हेंबरा कितें जालें?
What happened during that time? You please tell us, the gap of 1 month. And also, if I see on the agreement what is given to me, how can an agreement which got over on 25th May is signed on 21st June 2024? I don't understand how these replies are given to us. You check the reply. This shows basically this is just nothing but ulta karbar. Madam Speaker, je म्हाका दिसता तुकाय जे cycling association have written to you of an alleged fraud where Secretary General has demanded je 14.14 lakhs 14 lakhs ache हे fraud जाला म्हणून. Some Kalu Space was paid 4.80 lakhs for accommodation. Tanvi Hilloskar was paid 7 lakhs 65,000 for 45 days to 75 persons. You must clarify what is the stand of this cycling association. Media Solution Act 1,69,000 was given for 45 days. Basically, this event didn't even happen. And this is a fraud. Will you look into it? This is cycling. Then letter तुका बरयला आमकां एक कॉपी धाडल्या. GFDC जे साउथाक सोत्रा सेंटर आहे, नॉर्थाक ओट्रा सेंटर आहे, जे फातोड्डा स्टेडियमाक हे म्हाका दिसता very important that you open the office because 65% of the GFTC strength is from South Goa. See, I will congratulate you when it comes to football. Last time I सांगलेलें की the standard was going down. Santosh Trophy, the standard, okay, it is something that is rising. But you need to make sure जे grassroots football मुट्टे गोंयकार connected आहे. Grassroots जे club आहे तांकां de-recognize बी करूं वचना काय. तांकां बसोन सारकें settlement कराय. तेंच लागून क्लबा लागून फुटबॉल ना एक ग्रास रूट पॉट फुटबॉल टॉर्नामेंट जाता इंटर वॉर्ड आनी हेंच लागून आज फुटबॉल आहा यू नीड टू मेक शुअर दॅट वॉट एवर एड इज रिक्वायर्ड यू गिव देम विथ रिगार्ड्स टू दॅट. मॅडम स्पीकर, आतां तुगेले पेंडींग लिस्ट हांव चोयतालो ऑफ पेमेंट 37 नॅशनल गेम्स आमी पयलीं सांगलेलें तुका वेंडराक 103 crore दिवपा आहा. ग्रांट्स टू स्पोर्ट्स असोसिएशन फ्रॉम एप्रील 2020 to March 2024 1 crore 91 lakhs is pending. Medal holders who won national and international tournaments, 3 crores 87 lakhs is pending. The reason is given because of paucity of funds in Dilna. So this total comes to 109 crores. 109 crores 22 lakhs. When will you give this? Yeah, when you promise them, they are sports person, they have to be given immediately. I think apart from Goa, every state gives them immediately. You have not given anything for India winning the World Cup. That is a different story, but at least our Goans should get this as soon as possible. Ani ek interesting je I found, Madam Speaker, is about the unfulfilled promises. You said that, and the Chief Minister had announced, government jobs for medal winners of the national games. Ami prashna ghatlolo. The reply given to us stated that government is yet to initiate the process. मागीर केदो next national games job मेळटले ना. You have not initiated the process at all. So you should have a time frame. Make sure when you tell these sports people, when you give them, when they won medals, I believe that it is their right, Madam Speaker, to get these jobs. Madam Speaker, swimming and coaching and trainers, I had asked another question about the assessment. On the ratio, 5 minutes ka barko. On the assessment of the ratio with regards to the number of coaches, to the number of swimmers, to the number of centers. And what answer you have given to me, I believe that it is a fact that we do not have swimming teachers and coaches and trainers in Goa. I believe you need to look into it. Will you give me an assurance that coaches and trainers will be appointed soon? This is something that the people are normally facing. Other sports persons are excelling at international level. Inga ami prashna jenna maglolo, tumi amka uttar dila ki the scheme for achieving excellence in sports at international level, te zapen except eklo Rahul Prabhudesai, remain 6 soza halle, 5 people are yet to receive the amount. 1 Shamik Kane Vaz, Dane Coelho, Peral Kolwalkar, Anurag Prabhudesai, Yash Padloskar, 68 lakhs to yanka dila. This is pending for how long? 5 years. Ye yech chouti tum ditle, o ken chouti ditle, yehi amke tum achhe sang. Je maga dista
another, I had also asked, so Mount Everest, who climbed the Mount Everest, Bab Pankaj Narvekar, will he also be given this financial assistance? You have said that no decision is taken because no application has been received. But I believe we have to promote this. You have to be proactive. They went through a lot of hardships. Don't wait for them. Approach them. This is something that they come from, it's difficult for a sports person without finance to go ahead. So Maka tu assurance di 68.74 lakhs when you will release. Also of Pankaj Narvekar will also get the benefit of the scheme, who was the only Goan to basically climb the Mount Everest. So ground to me banta, I believe in your constituency, Madam Speaker, sir, Panjim, Dayanand Bandodkar and Dr. Jaksikher, both were sports lovers. I believe that so ground, entire sports complex at Kampal, including the football ground and other grounds, should be named as Dayanand Bandodkar Sports Complex. And Taligaon Community Hall, and your football ground, Pada, you should name this at Dr. Jaksikher Complex. This is something, Madam Speaker, that will basically, as a mark of respect, because both of them was the first Chief Minister, first opposition leader, and both were lovers of sport. Last, Janna Olaitna, Madam Speaker, speaking on RDA, I'll keep it short. Crematorium, there are several places that people are not allowed to bury based on caste, creed, religion, and domicile and nationality. I believe you need to take steps along with your colleague, the law minister, to bring in a law to do away with refusals of performing last rites. This is something that is very important. Is seen across the state of Goa. There are several cases that are reported in the media as well. Open defecation free pot tui munta, so infrastructure tui korpak jaय. Especially jenna Cabral Bab PWD Mantri ashilo. He had promised that they would be building highways. What about all the toilets and bathrooms and all these facilities? There are hardly nothing. This was something that he had promised when he was PWD minister. I appeal that you should look at rural areas to create such toilets, bathrooms, urinals. And I believe if the government accepts this recommendation, then Goa will emerge as a model state. Last, Menrega je worker hai. And ya Menrega je maga dista jaite temporary staff hai. And they have to be regularized. This was a game changer. It was a brainchild of the Congress government. And I believe that this scheme at the start was ridiculed by the Prime Minister. The truth is that the Menrega has helped lakhs of workers during the testing times of COVID. And lots of dues are pending. Some because of their bank details and a lot of issues. You should have a special cell for them because they work throughout the year. And I believe during COVID also this was a very successful thing. They work and they earn. You need to ensure that their payments are released in time. And last Janna Olaitna je amche Kugolji गावांत तुम्ही एक ते लाईट प्रॉमिस केल्या ग्राउंडाचे that is pending. Amgelo gym equipment you had promised you would give. Speaker sir, we're saying this, the last thing through RDA, je marketplace for traditional farmers. A lot of time, even every year we speak about je highway side bhi te hai, je konga, zamda, piprio, dudi, tamdi baji ye pad ingtai. Tanka dakli maga dista marketplaces if you are going to build, preferably for the farmers along the rural areas. This will help. Thank you, Madam Speaker. Honourable Minister, may please reply. सभापती महाशय, देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हाणीन भारताच्या स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्नाचें भारताचें स्वप्न पळयलां. विकसीत भारत 2047. ताचेच बरोबर स्वयंपूर्ण गोंय. भारतीय जनता पार्टी हे अंत्योदय तत्वाचो ध्यास घेवन मुखार वचपी एक राजकीय संघटना. विकसीत भारताचे हावेसान युवा, खेळ आणि ग्रामीण आणि संस्कृती हे महत्वाचे घटक. आणि ह्या मळाचेर गुणात्मक योगदान दिवपाची संधी गोयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान म्हज्या खानाचेर दिल्ले बद्दल आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे डॉ. प्रमोदजी सावंत यांचे मनापासून हांव खूप खूप आभार व्यक्त करता. सभापती महाशया,
पयल्या डिमांडाचेर उलयत आसतना हांव ग्रामीण विकास यंत्रणा म्हणल्यार खात्याचेर हांव उलयतां. डिमांड नंबर 85. खरें म्हणल्यार आमचें गोंय तशें हें खूब गांवगिरे वाठारे किंवा वाडे जे आसात तांणी नटिल्ले आसात. एकदम ग्रामीण भाग आनी ह्या एकदम ग्रामीण भागांतल्या प्रत्येक महिलेक एक आधाराची गरज आसा. तिका स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपा खातीर, तिका स्वता आपल्याक प्रेझेंट करपा खातीर आनी तिका आपल्याचें स्वताचें अस्तित्व निर्माण करपा खातीर. आणि म्हणूनच ग्रामीण विकास यंत्रणा किंवा ग्रामीण विकास खात्याच्या अंतर्गत आमचे गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत ह्या महिला भगिनीक म्हज्यो ताई, माई, आई हेंकां मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न सातत्यान चालू आसा. आणि म्हणूनच ह्या स्किमीच्या अंडर जवळ जवळ 3724 सेल्फ हेल्प ग्रुप आमी फॉर्म केले आणि जवळजवळ 47,269 हाऊसहोल्ड मेंबर्स ह्या एकंदरीत मिशना भितर जुळले गेल्ले आसा. सभापती महाशया, ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी जवळ 19 कोटी 8 लाख रुपये ह्या CIF फंडांतल्यान आमी रिलीज केल्ले थ्रू विवो म्हणल्यारूच विलेज ऑर्गनायझेशन्स. आणि जवळ रिवॉल्विंग फंड जो आसा तो 827.74 लॅक्स आमी तांकां दिल्लो आसा. उद्देश इतलेंच आसा की ह्या महिलांक कितें तरी करपाची एक आत्मिकाय आसा. आपल्या कुटुंबाक थोडोसो आधार करपा खातीर आणि आपली अस्तुरी जी आसा ते आपल्या स्वताचे पांयाचेर उबे रावपा खातीर आणि दादल्याच्या खानाक खावन लावन काम करपाची बरेचशे महिलांची इच्छा आसा. आणि म्हणूनच वेगळे वेवसाय ह्याच मिशनाच्या अंतर्गत आमच्या महिलांनी आज तयार केल्ले आसात आणि ते मुखार व्हरतात. सभापती महाशय, आणि तातूंत भितर लायव्हलीहूड आणि एंटरप्रेनरशीप ऑपॉर्च्युनिटीज सुद्दां जवळ 15,756 जे सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स आसात ताकाय ताजो लाभ जाल्लो आसा. आणि हँडीक्राफ्ट्स म्हणटा आसतना ज्यो काही गोष्टी आमच्यो महिला भगिनी करपाक सोदतात त्या सगळ्या तरेच्या मायक्रो एंटरप्रायजीस इन आर्टिफिशियल फ्लावर्स, बांबू आयटम्स, जूट बॅग्स, हँडमेड सोप्स, क्ले आयटम, कॉयर आयटम्स असे विविध प्रोडक्ट जे आसात त्यो म्हज्यो महिला भगिनी करतात. आणि म्हणूनच हे फक्त एग्रीकल्चर एक्टिविटीच्या बरोबरूच नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज सुद्दां ह्या महिलांनी मोठ्या प्रमाणात मुखार येवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आणि म्हणूनच एकंदरीत आमची एक मोख आसा मुखार. ह्या महिलांक मुखावयल्या काही दिसां भितर तेंचें इन्कम जें आसा तें नेटवर्थ जें आसा तें 1 लाखाच्या घरान भितर हाडपाचें. म्हणजे लखपती असो एक आमी ताका नांव दिल्लें आसा त्या ग्रुपा भितर आमी ताका हाडपाचो आमचो प्रयत्न जावन आसा. आणि हे सगळें करता आसतना तांकां एज्युकेशन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तांकां ट्रेनींग दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तांकां कावन्सिलींग करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण बरेचशे वेवसायीक आमी पळयतात की झप्प करून वयर सरले आणि केन्ना ते सकल पडटात हें आमकां कांय खबर नासता. कारण वेगळी घडये आसपाक शकता. आणि म्हणूनच प्रॉपर ट्रेनींग तांकां दिवपाच्या अंतर्गत म्हज्या खात्यान आज मुखार गेल्ले आसात. आणि म्हणूनच हें सगळें करता आसतनाच ट्रेनींग सेंटर्स उबे करपाक जाय आमकां. त्याच प्रमाणे सभापती महाशया रेजिडेन्शियल फॅसिलिटी सुद्दां उबी करपाची आमची मोख आसा. दुसरी आमची अत्यंत म्हत्वाची योजना जी आसा ती म्हळ्यारूच स्टार्टअप विलेज एंटरप्रेनरशीप प्रोग्राम. ह्या अंतर्गत जवळ आमी 1,398 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स जे आसात तांकां सपोर्ट केल्लो आसा.
आणि वेगवेगळे जे प्रोजेक्ट जे आसात ते म्हाका दिसता आमी 50% तातूंत भितर अचिवमेंटय केल्ले आसात आणि 2 वर्सां मुखार हे पिरियड जो आसा त्या प्रोजेक्टाची उरिल्ले आसात. हे सगळें आमी बेनिफीट दिता आसतना ह्या कम्युनिटी एंटरप्रायजीस फंड आमी जवळ जवळ 120 लाख रुपये तांकां आमी दिल्ले आसा. आणि हे सगळें करता आसतनाच आमकां PMFEME स्कीम ही प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम ह्या स्किमीचे अंडर सुद्दां ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी तेंको दिल्लो आसा. आणि आमचे मुखावयले टार्गेट आसा. ह्या स्किमीचे अंतर्गत मुखार आनी 1000 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स ह्या सगळे एकंदरीत म्हणजेच आपलो वेवसाय सेट करपा खातीर नवे किंवा एक्झिस्टींग एंटरप्रायजीस जे आसात त्यो हेजे मुखार अंडर आमी हाडपाची आमची तयारी केल्ली आसा. सभापती महाशया, आमी गोंय राज्या भितर 2 डिस्ट्रिक्टां भितर 2 सरस, नॉर्थ गोवा सरस आणि साऊथ गोवा सरस अशे अत्यंत महत्वाचे बाजार आमी भरतात. आणि तातूंतल्यान आमचे गोंयच्या बरोबरूच विविध राज्य जी आसात त्या राज्यां भितर आमच्यो महिला भगिनी आपलो निर्माण केल्लो प्रोडक्ट घेवन विविध राज्यांत सुद्दां Speaker sir, Madam, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I request to extend the House by under 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. सभापती महाशया, मुखार वता आसतनाच खूब आनंद दिसता आणि काही नांवां घेनशी दिसता की आमच्यो महिला भगिनी वेवसायीक मळाचेर खंयच फाटीना. जे वेळाचेर नॅशनल सरस बाय मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट न्यू दिल्ली हांगा जाल्लें आशिल्लें थंय आमची एक भगिनी ज्योती श्री राष्ट्रोळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जोडिल्ली, तिका फर्स्ट प्रायज हे हँडीक्राफ्टा कॅटेगरीन मेळिल्लें आसा. दुसरी आमची एक भयण पूनम तुपकर म्हणून श्री शीतला देवी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत बेस्ट सेल्स रनर अप म्हणून पॉंडिचेरी हांगसर जाल्ल्या रुरल लायव्हलीहूड मिशनान जवळ जवळ ह्या महिलेन 5,50,000 व्यवसाय केल्लो आसा. तिसरी आमची महिला भगिनी आसात फरजाना सय्यद, ही धनलक्ष्मी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एटॅच आसात, जिका पयलें प्रायज मेळिल्लें आसा केरला स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत. जाणीन आपल्या वेवसायाचो टर्न ओवर जवळ जवळ 3.5 लाख रुपये केल्लो आसा. शालिना डिकुन्ना, अवर लेडी ऑफ PIT सेल्फ हेल्प ग्रुप, बेस्ट एंटरप्रेनर म्हणून प्रोडक्ट स्टॉल ताणेन केरळा हांगा घातिल्लो आशिल्लो, ताणेनूय 1.5 लाखाचें टर्न ओवर केल्लें आशिल्लें. आणि श्री वरद विनायक सेल्फ हेल्प ग्रुप, श्री वरद विनायक सेल्फ हेल्प ग्रुपान हांगा सेकंड प्रायज म्हणजेच फूड कोर्टाच्या कॅटेगरीन नॅशनल सरस नोयडा हांगर तांणी 4 लाखाचो वेवसाय करून दुसरें बक्षीस मेळिल्लें आसा. मॅडम स्पीकर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना अत्यंत महत्वाची योजना. आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या फुडाकारान ज्यो आमच्यो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आसात तांकां एकठांय हाडून ह्या स्किमीचे अंतर्गत जवळ जवळ 125 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आज आमी एम्पॅनल्ड केल्ले आसात. आणि तातूंत सभापती महाशया आज 9 कॅन्टीन्स जे आसात आणि तातूंचे 2 उल्लेख म्हाका करीनशे दिसता. ते म्हळ्यारूच आमचे नॉर्थ गोंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि साऊथ गोंयचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही मेजर हॉस्पिटल्स जे आसात त्याची कॅन्टीन सर्विसीस जी आसात पळय न्ही ती ह्यो म्हाज्या महिला भगिनी करतात. आणि म्हणूनच असोच तरेचो आमचो प्रयत्न ह्या महिला भगिनीक मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान आसतलो. आमी GGYSY जी स्कीम जी आसात म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे बरेचशा आमच्या आमदारांचे सगळ्यांचो मागणी आसा, डिमांड आसा. बेजिकली ज्या वेळाचेर हे खात्याची जबाबदारी म्हजेर आयली त्या वेळाचेर एक निर्णय सभापती महाशय हांवें घेतलो. तो म्हळ्यारूच खरोखरूच आमकां ग्रामीण भाग जर डेव्हलप जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या ग्रामीण भागातले अत्यंत महत्वाची साधन सुविधा म्हणल्यारूच स्मशानभूमी, क्रेमोंटोरियम उभारप जाय.
कम्युनिटी हॉलाची निर्माणी करपाक जाय आणि त्याच बरोबर आमचे टॉयलेट ब्लॉक्स म्हणू नाका किंवा जांकां खरोखरूच एक्सेस ना अशा त्या ग्रामीण भागात रस्ते बांदपाचे हे 4 गोष्टी आमी घेवपाचे जाय अशें म्हजी जी कमिटी जी आसात त्या कमिटीची अंतर्गत आमी ठरयलें आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ आमी 29 क्रेमेंटोरियम जे आसात ते कंप्लीट केल्ले आसात, 4 आमचे ऑनगोईंग आसात आणि 10 अवेटिंग फॉर द एक्सपेंडिचर सँक्शन आसात. आणि ह्यो क्रेमेंटोरियम ज्यो मॅडम स्पीकर ज्यो आसात पयलीं त्यो आमी प्रायोरिटीचेर घेतिल्ल्यो आसात. सभापती महाशया, आमी कम्युनिटी हॉलूय बांदिल्ले आसात. तातूंत भितर आज पर्यंत आमी 26 कम्युनिटी हॉल कंप्लीट केल्ले आसात. सगळ्यो काही गोष्टी हांव सांगना, पूण हांव परत एकदां सभागृहांत उपस्थित आशिल्ल्या सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या माध्यमांतल्यान जे वेळाचेर म्हजे कडेन मागणी केल्ली आसात हाजे पयलू सुद्दां हांवें 24 तारखेच्या एका प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना सांगिल्लें तुमचे प्रायोरिटी आशिल्ल्यो 2 कामां जी आसात ती हांव ह्याच फायनान्शियल इयराक घेतलो आनी तुमकां पूर्ण करून दितलो हें म्हजें तांकां सगळ्यांक आश्वासन जावन आसा. मनरेगाचो विशय सगळ्यांनी काडिल्लो आसा, म्हाकाय खंत आसा. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या आखिरेत्या भितर येणारी ही आमची योजना जावन आसा आणि जी सॅलरी किंवा वेज जो आसा तो अत्यंत कमी आसा हेवूय आमी मान्य करपाकूच जाय. पूण आमचो प्रयत्न आसतलो हे मनरेगा संदर्भान जो स्टाफाचो जो इशू जो आसा, कारण फाटले फावटी सुद्दां आमी ताजेर डिस्कशन केल्लें आसा आणि जो एनहेन्स करपाक जाय ताजेरूय गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन बसून ही तांचो डिफिकल्टी जी आसात ती सोडोवपाचो म्हजो यत्न आसतलो. एक गोष्ट सगळ्यांनी मुखार हाडली ती म्हळ्यार गोवा बाजार. गोवा बाजार म्हाकाय दिसता की गोवा बाजार जावपाक जाय जेणे करून आमचे संबंध जे गोंयचे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात किंवा वेगळ्या क्षेत्रांत किंवा भायल्यान येणारे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात तांकां बाजारा खातीर एक जागो आसपाक जाय. पूण मध्यंतरी हे हांव येवचे पयलू सुद्दां ताजो सगळो टॅक्निकल सँक्शन जाल्लो आशिल्लो, ताजो डिझायन जाल्लो आशिल्लो आणि ताचे बरोबरूच ताचो सगळो सभापती महाशय एस्टिमेट सुद्दां प्रिपेर जाल्लो आशिल्लो. मध्यंतरी आमकां हायकोर्टाची एक नोटीस आयली. नोटीस आयले नंतर थोडीशी जागा आमची नॅशनल हायवे किंवा जे रस्त्यांचे रुंदणीकरा खातीर आमकां PWDन आमचे कडेन मागली. नंतर आमकां हायकोर्टान वयचें पडलो आणि तरी आसतना जी जागा अवेलेबल जी आसात ती जागेचे उपयोग करून परत एकदां आमचे कन्सल्टंटांक आमी हो गोवा बाजाराचे डिझायन आणि ताजें एस्टिमेट करपा खातीर ताजो प्लॅन करपा खातीर ऑलरेडी सांगिल्ले आसात. बाय अनदर 2 months ऑफ टायम म्हणजे हे सगळो एकंदरीत प्रोसेस जालो. एक्चुअली ताका खरें म्हळ्यार ऑलरेडी सगळें एप्रुवल जाल्लें आशिल्लें, पूण बाकीचे सगळे आतां GSR वाडिल्लो आसा म्हणून थोडो एस्टिमेटा भितर थोडेसो वाडूय जातलो हेंवूय आमकां खबर आसा. आणि म्हणूनच 2 म्हयन्या भितर हे गोवा बाजाराचें टेंडर फ्लोट करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा आणि हांव तें करतलो अशें म्हजें सभागृहांत उपस्थित केल्ल्या सगळ्या सवंगड्यांक आसा. रुरल ग्रामीण हाजेर चड कांय उलयनासतना हांव म्हज्या दुसऱ्या डिमांडाक हात घालतां तें म्हळ्यार कला आणि सांस्कृतीक संचालक. सभापती महाशया, कला आणि संस्कृती म्हळ्यार म्हजी खूब आवडीची आणि म्हजें एक पॅशन आशिल्ली आणि नेमकें तेंच खातें सुद्दां म्हजे कडेन बाय लक्कली म्हणू नाका किंवा गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमचे भितर आशिल्ले गूण पळयले त्या बद्दल हांव परत एकदां आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करतां. जें कलेचें क्षेत्र आणि खास करून गोंय हें कलाकारांचें खाण, गोंयाक जर खरी वळख जर आज जर निर्माण जर जाली किंवा मेळ्ळी ते वटेन जागतीक पातळीचेर जर ह्या गोंयांतल्यान ह्या गोंयच्या मातयेक जेणी जन्म घेतिल्लो त्या व्हडल्या मालगड्या किर्तिमान अशा सगळ्या आर्टिस्टांक लागून मेळिल्ले आशिल्ले. मागीर संगीत आसूं, मागीर नृत्य आसूं, मागीर आमचे तियात्र मळाचेर काम करणारे सगळे कलाकार आसूं, ताणीन आपली भाशा ह्या जगाच्या नकाशाचेर सुद्दां आज पावयलेली आसात. आणि म्हणूनच टिकली सारको आमचो ल्हानसो माणकुलो गोंय आज जगाच्या नकाशाचेर आज डोलता
हे फक्त आणि फक्त आमच्या त्या पूर्वजांनी, आमच्या आत्ताची जी पिळगी जी आसा ती आपली कला संस्कृतीचे मळ आज मुखार व्हरता आणि त्या खातीर आमचे कला आणि संस्कृतीक संचालनालय जे खातें जें आसा तें सर्वोत्तपरीन हे जे डेव्हलप करपाचें, तें राखपाचें, तेजें प्रिजर्वेशन करपाचें काम फुटिंगाचेर करता. आनी म्हणूच हें सगळें कितें करता आसतनाच आमी जशें सगळ्यांनी म्हणिल्लें आसात की आमी विविध पुरस्कार दितात. सभापती महाशया, पुरस्कार हे ताच्या कौशल्याचेर, ताचो अनुभव, तांचे कॉन्ट्रिब्युशनाचेर अवलंबून असतात. पुरस्काराक नेमयार करपा खातीर एक कमिटी आसता. त्या कमिटीन वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले तातूंत भितर अनुभवी जांणी ह्या कले खातीर आपलें सर्वस्व ओंपिल्लें आसा, आपलें तन मन कसलीच तरेची धनाची अपेक्षा न करता आसतना जांणी हे कलेचो प्रसार करपा खातीर रात दीस काम केल्लें आसलें, अशेंच ह्या समितीचेर ते म्हालगड्यांची आमी नियुक्ती केल्ली आसा. आनी म्हणूनच म्हाकाय दिसता की आदरणीय आमच्या अपोजिशन लिडरान म्हणिल्लें आसा की ताची ती रक्कम जी आसा ती वाडोवपाक जाय. पूण म्हाका अशें दिसता की रक्कमे पेक्षा तांचो सन्मान, तांच्या फाटीचेर दिल्लो हात आनी तोय बीन गोंय सरकारांचो सन्मान जो प्राप्त आसा तें म्हाका दिसता रक्कमे पेक्षा चड मोठें आसा. आनी म्हणूनच तांचे जे मागणी जी केल्ली आसात तेय मुखार व्हरपा खातीर सुद्दां आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव खूब जर उलयलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब वेळ लागतलो, पूण एक हायलायट्स हांव दिवपाक सोदतां की जेणे करून जितले कट मोशन आमच्या आदरणीय सवंगड्यांनी घातिल्ले आसात तातूंत भितर तांचो उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करता. जे कला आनी संस्कृतीचें प्रिजर्वेशन जावपाक जाय किंवा डायिंग फॉर्माक जी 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 कला आसा, सभापती महाशय, ही डायिंग फॉर्मांतली कला तिका संजीवनी मेळची म्हणून म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय बरीच तरेची वर्कशॉपां, समर वर्कशॉप्स, विंटर वर्कशॉप्स किंवा जे संस्था आमकां अमूक वर्कशॉप्स घेवपा खातीर फायनान्शियल एसिस्टंटाची मागणी करतात तांकां आमी न भिता, आमी न दसकता तांकां निस्वार्थपणान आमी तांकां आधार करतात. आनी अशाच माध्यमांतल्यान ह्या फाटल्या वर्साच्या कार्यकाला भितर आमी जवळ जवळ 600 ग्रुप्स किंवा इन्स्टिट्यूशन्स जे अशे तरेचे वर्कशॉप्स किंवा हे आमचे ट्रेडिशनल जे फोक आर्ट जे आसात ताणेन नांवां घेतलीं की घोडे म्हणणी म्हणू नाका, तोणयाचो मेळ म्हणू नाका किंवा समय नृत्य म्हणू नाका, धनगर नृत्य म्हणू नाका, अशे विविध नृत्यां आनी आमची कलाकृती सांबाळपा खातीर हे आमी आज तांकां आधार करीत आसात. ज्या तरेन स्कुलांचे भितर जसो म्युजिकाचो हांगसर विशय आयलो, रवींद्र भवन वास्को, रवींद्र भवन सांखळे, म्हणजे राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा, कला अकादमी, तांचे बरोबरूच आमी म्युजीक सेंटर्स प्रत्येक स्कुलां भितर आमी उगडे केल्ले आसात. जवळ जवळ 251 स्कुल्स एडेड आनी 55 गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी भितर हे सर्वीस किंवा हे म्युजीक शिकोवपाचे आमचे आज कला आनी संस्कृतीक संचालनालय आज काम करता. बरेचशे जाणांनी म्हटलें की म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आमी दिनात, आमी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटां दितात आनी ताज्या खातीर आमची एक योजना जी आसा आनी त्याच योजनेचे अंतर्गत जे वेळाचेर हांवें ह्या कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचो ताबो घेतलो सभापती महाशया, त्या वेळाचेर मांड कल्चर सारकेली एक योजना आमी ह्याच गांवखेऱ्या वाठारांतले किंवा संपूर्ण गोंयचे कला खातीर इम्प्लिमेंट केली, अस्तित्वात हाडली. ज्या मांड कल्चराचे अंतर्गत प्रिजर्वेशन ऑफ मांड, त्या मांडा वयल्यान कितें कलाकृती शिकतले तेजे खातीर एसिस्टंट सुद्दां दिवपाचे, ताका स्टायफन दिवपाचें. त्याच बरोबर जे तांकां वाद्य लागतात, मागीर धोल आसूं, तासो आसूं किंवा डब आसूं, घुमट आसूं, शामेळी आसूं किंवा तांकां लागणारे जे कॉस्ट्युम्स जे असतात ते कॉस्ट्युम्स सुद्दां ह्या मांड कल्चराच्या योजने भितर आमी समावेश केल्लो आसा. फक्त जाय थोडोसो एफर्ट्स घेवपाचो
आणि एक आमच्या कार्यालया कडेन तो संपर्क साधून ज्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो मुखार व्हरपाक जाय. आणि म्हणूनच हे मुखार व्हरता आसतना म्हज्या आवर्जून सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन मागणी आसा की तुमी सुद्दां थोडोसो फुडाकार घेवचो. बरेचशे जाणांक खबर नासता की ही स्कीम कोणा खातीर उपयोगाक येता, त्या संदर्भात थोडेशें प्रसार माध्यमां खातीर घेवचें. म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जवळ जवळ आमी 25 भजनी ग्रुप्स जे आसात आणि कॉयर ग्रुप्स जे आसात तांकां ह्या फाटल्या वर्सां आमी दिल्ले आसात. आमी भायर वचणारे शिकणारे जे स्टुडंट्स जे आसात तांकां आमी स्कॉलरशीप दितात. डी कोसंबी रिसर्च फेलोशीप आमी दितात. फाटल्या वर्सा आमी 12 लाख रुपये दिल्ले आसात. प्रत्येक जे आमचे फायनान्शियल एसिस्टन्स टू द पब्लिशर्स आणि ऑथर ही आमची एक स्कीम आसा जेणे करून बूक स्किमीचे अंतर्गत आमी हे आपली तांकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. अत्यंत महत्वाचो विशय ह्या सभागृहात मांडपाक सोदता. सभापती महाशया, कलाकार कृतज्ञता निधी जो कलाकार एक जाणटो जाता पूण जाका फाटल्यान पळोवपा खातीर कोण ना, किंवा म्हज्या कार्यालयांतल्या म्हणजे स्टाफांनी सुद्दां जे हॉस्पिटलायज आशिल्ले कलाकारांक सुद्दां त्या हॉस्पिटलांनी वचून फॉर्म भरून आमी ताबडतोब तात्काळ तांकां आधार केल्लो आसा. त्याच बरोबर आमचे उत्सवी रंगभूमी जे ऐतिहासीक नाटकाचो जाणीन म्हाका दिसता दोतोर शेटी हांणी प्रस्ताव मांडिल्लो आसा किंवा ताचे विशीं उलयलेले आसात. दोतोराक म्हाका सांगनशें दिसता की ह्या उत्सवी रंगभुमीच्या बरोबरूच जे ऐतिहासीक नाटकां एक डायींग फॉर्माक आशिल्लीं, म्हणजे राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा हांणी फाटल्या 4 वर्सां पयलू फक्त आणि फक्त ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धा जावची आणि तातूंतल्यान जो एक आमकां रिस्पॉन्स जो आयिल्लो आसा तो रिस्पॉन्स जर पळयलो आणि सगळ्या गांवगिरे वाठारांतले हे नाट्य कलाकार जे आसात ते उमेदीचे लार तेंच्या तोंडाचेर आज आयिल्ले आसात. 30 नाटकां, कारण हे आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण म्हजे मित्र जितबाब आरोलकरान हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांचें एक उदाहरण दिल्लें आसा. आमी ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजाक आदर्श मानून मुखार गेल्ले आणि त्याच दृष्टिकोनान त्यांचो इतिहास सुद्धा संपूर्ण आजच्या पिळगेक येवपाक जाय म्हणून ही स्पर्धा. आणि परत एकदा हांव आदरणीय सभागृहांतल्या सगळ्या सदस्यांक सांगपाक सोदतां, अशे तरेची नाटकां किंवा अशे तरेचे कल्चर जर आमकां रिवायव करपाक जर जाय तेजे खातीर म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय केन्नाच फाटीं रावपा ना. हें म्हजें ह्या सभागृहांत तुमकां सगळ्यांक उतर जावन आसा. त्याच बरोबर म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरच्या अंतर्गत एक फ्लॅगशीप गोंयचो कार्यक्रम, तो म्हणल्यारूच लोकोत्सव. ज्या लोकोत्सवात जवळ जवळ 700 हँडीक्राफ्ट आर्टिजन्स, जवळ जवळ 18 ते 20 राज्यांतले परफॉर्मिंग आर्टिस्ट आणि त्याच म्हज्या दर्या संगमाचेर भरिल्ले सगळे 10 दीस मनोरंजन, तातूंत भितर लागणारे सगळे साहित्य आणि कलाकृती आणि तातूंत भरवळ जी पडटा पळय न्ही, आज प्रत्येक त्या म्हज्या गांवगिऱ्या काणकोणच्या भागांतल्यान किंवा पेडणे भागांतल्यान आयिल्ली एक अस्तुरी म्हणटा की म्हाका हांव प्रत्येक लोकोत्सवाक किमान 20,000 रुपया आपूण दवरता. कारण जी फॅसिलिटी आणि जे आमकां प्रोडक्ट जाय पडटा ते ह्या लोकोत्सवाक मेळटा. हांवें 20,000 इतल्याच खातीर म्हणलें की ज्या गरीब म्हज्या भगिनीक हें शक्य ना ती ह्या लोकोत्सवा संदर्भान उलयता. मध्यंतरी म्हजे इश्ट निलेश बाब काबराल हांणी म्हणलें की फक्त कला अकादमीच्या त्या पवित्र प्राकारानूच न्ही किंवा पणजेच न्ही तर केपें सारकेल्या भागांत सुद्दां अशे तरेचे लोकोत्सव जावपाक जाय. म्हाकाय सांगपाक खुबशी उमेद दिसताली निलेश बाब काबराल की ऑक्टेव सारकेलो 2-3 वर्सां पयलू एक मोठो कार्यक्रम होच वेस्ट झोन कल्चरा कडेन आशिल्लो आमी केप्यां आज घडोवन हाडिल्लो आशिल्लो. म्हज्या बरेचशे जे कार्यक्रम जे आसात आमी पणजे हें सेंटर सोडून मडगांव म्हणू नाका, मागीर तुका केपें म्हणू नाका,
म्हापसा म्हणू नका अशा तरेच्या साखळे सारकेल्या एका गांवगिऱ्या भागांत सुद्दां हे मोठे हे फेस्टिवल व्हरपा खातीर आमी ऑलरेडी पावलां मारिल्लीं आसात आनी आमी करून दाखयलेलें आसा. त्याच प्रमाणे मुखार वता आसतना हांव ज्यो लायब्ररीजां कडेन हांव वळटा. सभापती महाशया, व्हॉलंटियर कल्चरल ऑर्गनायझेशन याच्या अंतर्गत जवळ जवळ 150 संस्थांक आमी मेंटेनन्स आणि रेग्युलर ग्रांट्स आमी दितात. त्याच प्रमाणे आमच्या संपूर्ण गोंयान भितर 152 आमचे NGO विलेज पंचायत लायब्ररीज आसात. त्याच प्रमाणे आमच्यो 7 गव्हर्मेंटल लायब्ररीज आसात, 2 आमच्यो डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आसात, 3 आमच्यो टावन लायब्ररीज आसात, 1 आमची आणि 1 आमची सेंट्रल लायब्ररी आसा. ह्या एकंदरीत आणि जवळ जवळ जशें आमी म्हणिल्लें आसात किंवा बरेचशा म्हज्या एका प्रश्नोत्तराक उत्तर दिता आसतनाच जवळ जवळ नव्यो आमी 78 म्हणजे 78 लायब्ररीज परत नव्यान संपूर्ण गोंया भितर उबारपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कारण ह्यो लायब्ररी म्हणजे वाचन संस्कृती जर आमकां जर मुखार जर व्हरतले जाल्यार लायब्ररी ही गांवच्या एकदम खाचीन सुद्दां पावपाची तितलीच म्हत्वाची आसा. कारण लायब्ररी हें जशें आमकां पोटाक जेवण जाय पडटा तशेंच आमकां मेंदवाक एक वाचन आनी तें खाद्य जाय पडटा. आनी जर खाद्य जर कित्यान जर मेळपाक शकता सभापती महाशया जाल्यार आमकां वाचनांतल्यान मेळपाक शकता. आनी म्हणूनच मोबायल लायब्ररी सुद्दां आमी विविध आमची जी हायस्कुल्स जी आसात किंवा जे कॉलेजीस ज्यो आसात हेंचे कडेन सुद्दां खास करून मॅडम आमची दिव्या राणी आसात, आदरणीय आमदार पर्य मतदारसंघ, शी इज हॅविंग अ व्हेरी गुड क्युरियोसिटी की प्रत्येक खाचे खोऱ्यान आमी ती लायब्ररी बरेचशा मोरपिल्ला सारकेल्या गांवांत किंवा खाचींनी आमी पावयलेली आसात. एकमेव उद्देश आसा की ह्या लायब्ररी संदर्भान भुरग्याच्या आसता तरणाट्याच्या भितर एक वाचन संस्कृती रुजोवपाक जाय, तांचे भितर एक आवड निर्माण करपाक जाय. कारण आज जगाच्या नकाशाचेर जर आमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता वेगळे कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स जे आसात ते प्रिपरेशन करपा खातीर ह्या लायब्ररीचो पुरेपूर फायदो जातलो आनी मुखारूच जातलो अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. ही आमची सेंट्रल लायब्ररी जी आसा थंय बरेचशे जाणांनी एक प्रश्न उपस्थित केलो. AC आशिल्लो, म्हाकाय मान्य आसा, जे कितें काही गोश्टी आसात त्यो म्हाका मान्य करपाकूच जाय. पूण वेंडर्स मेळनाशिल्ल्या कारणान जे कॉन्ट्रॅक्टर मेळनाशिल्ल्या कारणान बरीचशी आमी 1 फावटी 2 फावटी 3 फावटी 4 फावटी आमी टेंडर्स काडिल्ले आशिल्ले. पूण कोण पार्टिसिपेट जायनाशिल्लो म्हणून बरोचसो प्रोलोंग जाल्लो आशिल्लो. पूण खंयचेंच बूक आज पर्यंत आमच्या दोळे मुखार येयलें ना की तें पिड्यार जाल्लें आसा. त्या प्रमाणे आमी तशी कुयदादूय घेतिल्ली आशिल्ली. आनी आज केंद्र सरकारच्या वरवीं जे आमकां फंड थोडेशे आयिल्ले आसात तेजें प्रिजर्वेशन करपा खातीर आमी ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो, ऑलरेडी आमचें काम सुरू आसात. जवळ जवळ 47,000 बुक्स जी आसात ती आमी तेजें डिजिटलायजेशन केल्लें आसात. येणारे मार्च 2025 तक आमचे बाकीचे 2 लाख पुस्तकां जीं आसात किंवा त्यो पेजीस ज्यो आसात त्यो परिपूर्ण डिजिटलायजेशन करपाचो आमची मोख आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या लायब्ररी संदर्भान उलयता आसतना हांव इतलें म्हणटलो की 2034 पर्यंत आमी 2019 एक निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो. मागीर मध्यंतरी थोडोसो कोवीड काळ आयलो आनी थोडेशें आमचें काम जें आसा तें स्लो जालें. तें म्हळ्यारूच गोंय राज्याची लायब्ररी पॉलिसी आमी आज फायनल स्टेजीन पाविल्ले आसात. इमिडिएटली आमचे कॅबिनेटाक ती प्रेजेंट करून बाकी सगळे जे स्टेक होल्डर्स जे आसात तांकां विश्वासान घेवन ती लायब्ररी पॉलिसी जी आसात ती आमी जात तितले बेगीन लॉन्च करपाची तयारी आमची आसात. जातूं भितर आमी एक मिशन दवरलेलें आसात, एक विजन दोळे मुखार दवरलेले आसात की संपूर्ण जो आमचो गोंयचो वाठार जो आसा आनी म्हाका दिसता ही लायब्ररी पॉलिसी जर यशस्वी रिते जर लॉन्च जर जाली जर भारताची ही पयली अशी लायब्ररी पॉलिसी आसतली आनी ती जातली अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. मुखार सभापती महाशय आमी वता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चरा कडेन वता आसतना
बरेचशा जाणांची मागणी आसा सभापती महाशया की आपल्या तालुक्यांनी रवींद्र भवना सारकेली एक सभा मंडप किंवा सभागृह जाय आणि म्हाका एक ह्याच सभागृहांतल्यान सांगनशें दिसता की आमची दोन जी रवींद्र भवन आसा खास करून पयलें रवींद्र भवन म्हणल्यार काणकोणचें तें 15 ऑगस्ट जाले नंतर आमी केन्नाय तेजें रितसर उद्घाटन करपाचें तशें तयारीन आसात पूण एकूच गोश्ट सांगता सगळें काम पूर्ण जाले नंतरूच आमी ताजें उद्घाटन करतले सभापती महाशय त्याच प्रमाणे आमचें कुडचड्याचें एक्सटेन्शन जें आसा तें एक्सटेन्शनाचें काम जवळ जवळ 90% कंप्लीट जाल्लें आसात GSID कडेन आमचोय फॉलोअप तितलोच आसा कारण जितले आमी पयशे आज सभापती महाशया आमी इन्वेस्ट केल्ले आसात ते टॅक्स पेयर्सांचो पयसो खंय तरी ब्लॉक न जाता आमी परिपूर्ण तो लोकांच्या वापरपा खातीर तो हाडपाक जाय हेंवूय आमकां खबर आसा आनी मुखार वता आसतना आमचें सांग्याचें रवींद्र भवनाचो एकंदरीत डिझायन तेजो प्लॅन आमकां कन्सल्टंट ताजेर आमी नेमिल्लो आसा मांद्रेचे रवींद्र भवनाची जमीन आमच्या कला आणि सांस्कृतिक संचालनालया कडेन आमी ताब्यान घेतिल्ले आसात विशय उरतलो तो फक्त एक बार्देस तालुक्यांतलें हें रवींद्र भवन गेली कित्येक वर्सां प्रत्येक आमदार आनी हांवूय आज तेजेर प्रयत्न करीत आसात पण डेफिनेटली जितले बेगीन खास करून हांव बार्देस तालुक्यांतले सगळे जे आमदार जे आसात तुमी सगळ्यांनी एकठांय येवन अशे तरेचे एक निर्णय घेवचो बाबा हें रवींद्र भवन खंय जावपाक जाय एकटो कोण जर फुडाकार जर घेतलो जाल्यार म्हाका तें खूब डिफिकल्टी आसतलें पूण जमीन जो पर्यंत आमच्या स्वाधीन येना तो पर्यंत रवींद्र भवन जें आसा तेजो आमी विशय जो आसा तो आमी सुटावो करपाक शकपाना म्हजे कडेन हांव परत एकदां म्हाका दिसता बरेचशे जाणांक लायब्ररीच्या संदर्भान हांव उलयता आसतना स्कीप जालो हांवें सगळ्या आमदारांक चडशे फोन करून सांगिल्ले आसात की तुमकां 2 लायब्ररी खंय जाय त्यो तुमी सांगच्यो त्या अनुसार आमी तुमकां सगळ्यो त्यो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा म्हजे कडेन एक लिस्ट आसा तेज्या व्यतिरिक्त जर आनी खंय तुमकां हालोवपाक जर जाय जाल्यार त्योय दिवपाचो आमचो तसो प्रयत्न आसतलो मुखार वता आसतना हांव अत्यंत महत्वाचो विशय तो म्हळ्यारूच सगळ्यांची नजर सगळ्यांची रवींद्र भवन मडगांवचे उलयले ना तूं ते क्लासीस स्टार्ट करपाक कितें म्हणलें रवींद्र कितें भवन विचारपा आसता तूं मागीर सांग आनी हां बरें हय तूं मागीर सांग हांव कला अकादेमी कडेन वळटा कला अकादेमी वता आसतनाच हांव इतलेंच म्हणटलों की ज्या कला अकादमीच्या रंगमंचाचेर ज्या कला अकादमी विशयी आत्मिकाय जशी बाकीचे सगळे कलाकारांक आसा हांगा सभागृहांत आशिल्ल्या सगळ्या आदरणीय सदस्यांक आसा तितलीच आत्मिकाय म्हाकाय आसा आनी त्या संदर्भान थोडेशें भाश्य करता आसतना हांव सभापती महाशया प्रशांत महासागरांत आशिल्ल्या सोलेमन आयलंडांत एक लोककथा आसा झाडां पेडां आमी पुजतात पूण तींच झाडां जेन्ना नाकशें जातात तेन्ना ताका मारपाचो पाप आनी आळ स्वताचेर कोण घेना देखून थंय चोम्यांनी लोक एकठांय येतात एका काळार पुजलेले ह्या झाडाक तेच लोक श्राप दिवपाक लागतात तें झाड खचत वता आनी आपोआप एक दीस तें जीव गळयता ही लोककथा सांगपाचें कारण म्हळ्यार ज्या पद्दतीन कला अकादमीचो मुद्दो ह्या सभागृहांत उल्लेखीत केला आनी भौशीक जिवनाक अर्थाचो अनर्थ करपाचो यत्न चालू आसा तें पळयल्यार एक कलाकार म्हणून हुस्को दिसता सभापती महाशया ह्या राज्याचे कांय मानबिंदू राजकारण स्वार्थ आनी तिरस्काराच्या पलीकडेक आसपाक जाय गोंयचे मुक्ती उपरांत वैचारीक चळवळीचें भौशीकरण जावचें ह्या हेतान कांय संस्थांची निर्मिती जाल्ली कला अकादमी हो त्या चळवळीचो एक कीर्तिमान नाटक साहित्य नाट्य संगीत चित्रकला लोकवेदाची नवी प्रमाणात निर्माणाच्या हेतान गोंय राज्याचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंय कला अकादमीची रचना केल्ली स्वतंत्र भारतात एक नवी अभिव्यक्ती जल्माक येतली जी बंडखोर आशिल्ली
तितलीच आक्रमक आणि प्रगतशील. ताका प्रोग्रेसिव्ह आर्टिस्ट चळवळ म्हणटात. ज्या बुनयादीचेर साहित्य अकादमी, साहित्य नाटक अकादमी, नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा सेंट्रल गव्हर्मेंटान तयार केल्ल्यो त्याच बुनयादीचेर गोंय सरकारान कला अकादमीची स्थापना केली. सभापती महाशय, ह्या निर्माण जाल्ल्या अभिव्यक्तीन प्रस्थापीत सिद्धांत केन्ना स्विकारले ना आणि स्थापित व्याकरण केन्ना मानले ना. राष्ट्रीय संस्था स्तराचेर ज्या विद्यापीठां, संस्था आणि अस्थापनांतल्यान ही अभिव्यक्ती भायर सरली ताची वास्तू केन्ना चर्चेत उरली ना. ताचो अपवाद थल्लो तो मानवी तिराचेर उबी आशिल्ली गोंय कला अकादमीची वास्तू. सेकंड वर्ल्ड वॉर जाले उपरांत आर्किटेक्चरान भितर ब्रुटालिस्ट डिझायन शैली लोकप्रिय जाली. प्रस्थापित कलेचे सिद्धांत आणि व्याकरण मोडपी ती शैली आशिल्ली. इतिहासाचो थाव घेवपी मुक्त छंदाच्यो त्यो आकृती आशिल्ल्यो. कला अकादमीची वास्तू ही चार्ल्स कुरियाची एक बंडखोर कविता आशिल्ली जाची बुनयाद ब्रुटलिझम आशिल्ली. अशें म्हणटात कला आजरवर जातली जाल्यार कलाकारान व्याकरण विसरचें पडटा. पावसाळी प्रदेशाक, खारट वाऱ्याक आणि रेवेच्या तेकडेर उबी राविल्ली कला अकादमीचें सगळ्याच व्हडलें वैशिश्ट्य जर कितें जर थारलें जाल्यार वाडत वचपी शारांत गोंयच्या खाची कोणशांतले येवपी कलाकार ह्या वास्तून घराचो आदार दिलो. सभापती महाशय, कोंकणी नाट्य स्पर्धा, अ आणि ब गट मराठी नाट्य स्पर्धा, तियात्र स्पर्धा, भजन स्पर्धा ह्या उपक्रमांनी गोंयच्या भौसाची अभिव्यक्ती उफाळून आयली. आणि आयज जे कलेचें मळ समृद्ध जाला तेतून कला अकादमी ही बुनयादीचो फातर ठरलो. कला अकादमी ही जनवादी चळवळ जाली हें आमी विसरपाक शकनात. सभापती महाशय, निसर्गाचे नेम आमी मोडूंक शकनात. कला अकादमीचो डिझायन, ताजे स्ट्रक्चर हो निसर्गाच्या विरोधात वचपाक लागलो. सुमार 90च्या दशकांतल्यानूच कला अकादमीची वास्तू विशीं गंभीर प्रश्न उपसपाक लागले. खरें म्हळ्यार तेन्नाच ताच्या संवर्धनाचेर सायंटिफीक पद्दतीन विचार करपाक जाय आशिल्लो. कला अकादमी ही लो लायिंग स्ट्रक्चर सँड ड्युनाचेर बांदल्या. तशेंच कला अकादमींतलें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर हें हाय टायड लायनच्या सुमार 2.5 मीटर सकयल आसा हेंवूय तितलेंच सत्य आसा. सभापती महाशय, 2017 वर्सा कला आणि संस्कृती खात्याची धुरा म्हज्या खात्याचेर आयली तेन्नाच कला अकादमीचे खचत वचपी वास्तूचो प्रश्न लायफ थ्रेटनिंग आशिल्लो. सभापती महाशय, हांव स्वता आंदोलनांतल्यान आयिल्लो मनीस. टिका, आलोचना, कॉन्ट्रावर्सी, संघर्शाक केन्नाच आंग मारूं ना. कला अकादमीचो आत्मो आणि समस्त कलाकारांचें श्रद्धास्थान जेका मानतात त्या कला अकादमीचे नाट्यगृह ज्या कलाकाराच्या नांवान वळखतात ते दिनानाथ मंगेशकर ह्या म्हज्याच प्रिय मतदारसंघाचे भूषण जावन आसा. कला अकादमीच्या निर्माणापासून जून जुलय म्हयन्यांत ह्या नाट्यघरांतल्या 8व्या रो मेरेन पावसाचें उदक भरतालें. भरती आणि सुक्तेचें टायम टेबल पळोवनूच बुकींग घेवचें पडटालें. कला अकादमीचे इतिहासात पयलेच फावट भर पावसात दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर उक्तें जालां. नव्यान उक्तें जाले नंतर 177 दीस ह्या कला मंदिरात कार्यक्रम जाले. जून ते ऑगस्ट मेरेन ह्या कला मंदिर बंद आसतालें, जाका लागून रेव्हेन्यू लॉस जातालो. ह्या जून म्हयन्याच्या आतां मेरेन जवळ जवळ 90 बुकिंगां जाल्लीं आसा. फाटलीं 40 वर्सां जांकां जमुना ते आमच्या PWD इंजिनियरांनी आणि खात्यान करून दाखयलें. सभापती महोदय, पावसांत उदक सभाघर भरप ही कितें सादी गजाल? हें उदक बुनयाद कचयता, लोखंड कळमयता. जेन्ना पावसांत नळ्यांतल्यान उदक झिरपता तेन्ना घरांतल्या सगळ्यांचेर आखांत येता. 40 वर्सां सतत ह्याच ऑडिटोरियमांत उदक भरतालें आणि सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार ही घडणूक घडटाली. हे वास्तून फाटली 20 वर्सां मुळावे बदल केले. गळटा म्हणून दर फावटी वॉटर प्रुफिंगाचें काम केलें. साधारण 15 सेंटीमिटराचो आसपाचो स्लॅब करून करून तो 65 सेंटीमिटराचेर पावलो. साबार कन्सल्टंट आयले.
चिराग जैन हो चार्ल्स कुरियाचो अधिकृत कन्सल्टंट आशिल्लो, स्वता चार्ल्स कुरिया संवसारान आशिल्ले, पूण हाचें निवारण करपाक कोणाक जमलें ना. सभापती महाशय, कला अकादमी डेमोलिश करचे न्हय हाची सुमठो दखल ऑनरेबल हायकोर्टान घेतली. उपरांत कसलेच स्ट्रक्चरल चेंजीस न करता अत्यंत सेन्सिटिव्हली ताचें रिट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगाचें काम जावचें असो तांचो आदेश. कला अकादमीच्या बिल्डिंगेक 60 वर्सां जावंक ना, देखून ती हेरिटेज स्ट्रक्चर जावपाक शकना. भायलें वातावरण त्याच्या डिझायनाक सपोर्ट करिना, तरी ती एक फक्त बिल्डिंग न्हय तर ती कलाकृती, ताजें कन्जर्वेशन जावपाकूच जाय अशें समस्त कलाकारांची भावना आशिल्ली. सभापती महाशय, ताज महालाचें कन्जर्वेशन काम जें जाता तें स्पेशलायज्ड वर्क म्हणून जाता. देखून तितल्याच संवेदनशीलपणान कला अकादमीचें रेट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगचें काम जावपाक जाय. ह्या म्हज्या उदाहरणाचो विपर्यास करून खूब जाणांच्या ट्रोल आर्मीक काम मेळ्ळें आनी मेळत आसात. पूण ट्रोल करून कितें साध्य जातलें वय? सभापती महाशय, 2006 वर्सांच्या म्हणजे 2004 वर्सांचे कला अकादमीचे नूतनीकरण जावन ज्यो बसका कला अकादमीच्या वास्तूं संदर्भात जाल्यो ताचो पुराय लेखाजोखा अहवाल ह्याच म्हज्या फायलीन आसा. सप्टेंबर 2006 वर्सा पयली बसका स्वता चार्ल्स कुरिया हाच्या हजेरीत कला अकादमीत जाली. ताजे उपरांत 10 वर्सां कितलेच खेप कन्सल्टंट नेमले, काम कशें दिलें, कितें जालें आनी जावंक ना ह्या त्या फायलीक पुराय हांवें दवरलेलें आसा. सभापती महाशय, कला अकादमीचे काबात साबार सरकारी संस्थांचो आस्पाव येता. तेन्ना म्हज्या अधिकार क्षेत्रांत जें कितें येता तातूंतल्यान कांय गजाली स्पश्ट करीनशें दिसता. कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम जेचे कपचे पडटात, ह्यो घडोवणूक पेपरांनी इतलीं वर्सां आमी पळयल्या, आयकल्या आनी स्वता अणभवल्या. ताची गंभीर दखल घेत 5 ऑगस्ट 2018 दिसा आमी ओपन थिएटराचें बुकींग बंद केलें आनी तेन्नाच लोकां भितर वास्तू विशीं संभ्रम तयार जाल्लो. पूण ह्या वास्तूच्या मूलभूत स्ट्रक्चरान बदल करचो न्हय म्हणून एक संस्था कोर्टान गेली. खरें म्हळ्यार लोकांच्या सुरक्षे बाबतींत निर्णय घेवपी कला अकादमीच आशिल्ली. सभापती महाशय, मजगती 24 सप्टेंबर 2019 दिसा सगळ्याक स्टेक होल्डरांची बसका कला अकादमीत जाली. आयज जे चार्ल्स कुरिया फाउंडेशन आरोप करतात की तांकां विचारांत घेवंक ना, तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह थंय हजर आशिल्ले. आतां मातसो हांव ओपन एअर ऑडिटोरियमाचेर वता. सभापती महाशय, 28 जुलय 2019 द हेराल्ड ह्या पेपरान एक मुलाखत छापून आयिल्ली आसा. ही मुलाखत चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्यो डायरेक्टर आनी कुर्रय्याची धूव नंदिता कुर्रय्याची, जंय त्यो म्हणटात आमी सेफ्टी रिजन्सा खातीर बंद केल्ली ओपन ऑडिटोरियमाचेर उलयतात. ताका पत्रकारान विचारलें, हॅज द फाउंडेशन टेकअप अप सच वर्क अर्लियर? तांणी सांगलें, ना. सभापती महाशय, जांचे लागीं ओपन एअर ऑडिटोरियमाचो दुरुस्ती करपाचो प्लॅन ना, ज्या कोर्टान गेले स्ट्रक्चर तशें दवरचें म्हण, तरी आसतना ओपन ऑडिटोरियम आनी वापरपाचें बंद केलें फॉर सेफ्टी रिजन. उपरांत तें ओपन ऑडिटोरियमाचें कितें जालें सगळ्यांनी दोळे धेकत पळयलें. आनी हेच लोक सांगतात पुराय कला अकादमीचें रिट्रोफिटींग करतले. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हो आनी एक रिपोर्ट म्हज्या हाताक लागिल्लो आसा की 10 ऑगस्ट 2021 हेराल्ड ह्या पेपरान छापून आयला, जंय गोंय सरकाराचे PWD वरवीं जो कॉन्ट्रॅक्टर कला अकादमीचें काम करपाक नेमिल्लो आसा, ताणीन चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्या आपोवण्या वरवीं एक प्रेझेंटेशन दिलें. रिपोर्टाचें हेडिंगूच आसा, एक्सपर्ट ब्रेनस्टॉर्म मीन्स टू सेव्ह गोवास आयकॉनिक कला अकादमी. रिपोर्ट अशें म्हणटा,
CCF had earlier reached out to the consultant who had offered to make a presentation to them. CCF instead decided to have it as a public event to involve the Goan public and the national architects who have been asking questions about the ongoing work at Kala Academy. म्हणजेच ह्याचो अर्थ असो, फक्त काम सुरू जावच्या आधीच न्हय तर काम सुरू आसतना लेगीत ह्या कामाचो नियाळ दिवपाक सरकार पारदर्शक आशिल्लें सभापती महाशय. सभापती महाशय, हांवें पोरूच डिमांडाचेर उलयतना म्हणिल्लें, गोंयांत एखाद्या बांदकामाची कालेज समजुपाचो गोल्ड स्टँडर्ड म्हळ्यार एक पावसाळो वचपाक जाय. जे सोलेमन आयलंडाची लोककथा जी हांवें सुरवेक सांगली, एखाद्या झाडाक खेपाक ताचें हें उदाहरण. भर पावसांत दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरात कार्यावळी इतिहासान पयलेच फावट सुरू जाल्ल्यो आसात सभापती महाशय. पावसांत थंय उदक भरतालें आनी नाटक करचे आदीं थंय भरलेलें उदक एका वेळाचेर हांव सुद्दां काडलां, ही तितलीच वस्तुस्थिती. आयज पावसाच्या वावजळीचें उदक साफ करतना म्हणजेच मोप मारपी कामगारांचो फोटो व्हायरल करतात आनी कला अकादमीक उदक भरले म्हणून दिशाभूल करपी कांय मिडिया हांणी थोडी तरी मिडियाची एथिक्स पाळपाची गरज आसा. सभापती महाशय, एक घडवणूक घडली जेन्ना अकाळी पावसांत दिनानाथान उदक वयल्यान वतलें. ताचें कारण म्हळ्यार फिट केल्ल्या नवे AC युनिटांतल्यान तें आयलें. आतां कांय लोक म्हणटात नवी AC कित्याक घातली, ताचें उत्तर ह्या रिपोर्टानूच आसा. The air conditioning system will be completely revamped as the old one has been affected by the dampness and is made of material that no longer meets safety standards. He said. He further added that despite messages floating in a social media regarding closing of the structure, they are not planning to air conditioning the lobby or put sheets on the terraces and will not seal off the openness of the building. सभापती महाशय, हे नोंद करप खूप गरजेचें, कारण हेच लोक कोर्टान गेले सांगपाक कला अकादमीचो मूलभूत साचो बदलपाक जायना. पूण एक गजाल नोंद करपाक जाय ती म्हळ्यार ते घडवणुके उपरांत एकूय दीस दिनानाथान ना वयल्यान ना सकयल्यान उदक भितर आयलां. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना जाचे वयल्यान सगळ्यांत चड दिशाभूल जाता ती म्हळ्यार ऑडिटोरियमाचो सावंड. हांवें काडचो नासलो, पूण ज्या लोकांच्या दोळ्या हुजरार हें सगळें घडलें ते जनतेची न्हय तर माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्याची लेगीत दिशाभूल करतात. Buland also pointed out that acoustical design of the indoor auditorium is not of an international standard. हो बुलंद म्हळ्यार जो कॉन्ट्रॅक्टराचो प्रतिनिधी. ताका उत्तर कोण दिता? ताका उत्तर दिता सभापती महाशय नंदिता कोरिया, चार्ल्स कोरिया फाउंडेशनाच्यो डायरेक्टर. She explained that the acoustic were completely changed in 2004. allegedly to the benefit film screening for the Indian Film Festival of India, IFFI. जे कितें आसा तेंच हांवें मांडिल्लें आसा. इट इज म्हाका तें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसपाक जाय. She mentioned that the original acoustic had 2 layers and was designed by Boltec, Baranek and Newman, premier acoustic firm in the world and the pioneering in acoustical engineering. She pointed out that this system designed by them has since been replaced by a single acoustic material. ह्या विधानाच्यो साबार बाजू आसात. पयली म्हळ्यार 2004 वर्सा जी श्रीमती कुरैया सांगतात, जेन्ना दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिराचें एकॉस्टिक बदललें तेन्ना 3 गजाली म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो. पयली, स्वता चार्ल्स कुरिया तेन्ना हयात आशिल्लो इन ऑल फ्लॅश अँड ब्लड. दुसरी, तांचे अधिकृत कन्सल्टंट चिराग जैन हे रितसर काम पळयताले. आणि तिसरी,
परत परत बोल्ट बॅरानेक आणि न्यूमॅन ह्या कंपनीचे जे ते नाव घेतात, ही कंपनी 2004 अस्तित्वात आशिल्ली आणि 2009 वर्सा रेथॉन ह्या कंपनीन ती विकती घेतली. बोल्ट बॅरानेक आणि न्यूमॅन ही खूप फामाद रिसर्च कंपनी, जाचे स्पेशलायझेशन ह्युमन मशीन इंटरॅक्शन. जरी ह्या गजालीची पुष्टी जावंक शकना तरी असे म्हणटात, खास काल चार्ल्स कुरियाच्या आमंत्रणान ते भारतात तेन्ना आयिल्ले जेन्ना कला अकादमी बांदताले. आणि हेच लोक 2004 वर्सा थंयच आशिल्ले. ह्या मुखार ह्या गजालीक धरून हजर आशिल्ली लोकांची मतां. आर्किटेक्ट जयदू पटवर्धन आणि अनाबेला लोपेज were members of the Indian National Trust of Art and Culture, observed that acoustic changed after 2004 IPFI works. Journalist Sandesh Prabhudesai further pointed out that the black box and the crying room for the children also changed for the worse in 2004. सभापती महाशय, हांव माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांचे ध्यान आकर्षित करपाक सोदतां. हातूंतले भोवतेक लोक तुज्या बरोबर इन्स्पेक्शनाकूय आशिल्ले. सभापती महाशय, खूब जाणांनी टिका केली की ह्या कामाक इतलो विलंब कित्याक जाल्लो. म्हाका ह्या सभागृहांत स्पश्ट करीनशें दिसता, कला आणि संस्कृती खात्यान असंख्य वेळार ह्या जागाची पळोवणी केली. खूब फावटी हांव स्वता मिडियाक घेवन ही पळोवणी केल्ली आसा. एका गजालीची जतनाय आमी घेतली, ती म्हळ्यारूच खंयचेय काम अर्दुकुटें उरचें ना. देखून कला अकादमीचे दिनानाथ मंगेशकर सभागृहाचे उद्घाटन करचे आदी ते आतां मेरेन खंय कितें समस्या आसा ताचो पुराय तपशील भौशीक बांदकाम खात्याक आमी सादर केल्लो आसा. आनी एक हांव नमूद करपाक सोदतां की भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पुराय क्षमतेन तांचें निवारण करपाचो यत्न केला आणि ते करीत आसात. सभापती महाशय, जरी कला अकादमीचे कायदेशीररित्या हेरिटेज सायट न्हय, तर ती वास्तू राज्याच्या कला आणि संस्कृतीचो मानबिंदू. विरोधी पक्षाचे काम टिका करपाचें, आमचें काम बऱ्यांतलें बरें लोकांक दिवपाचें. म्हाका विरोधी पक्षाचेर कामाचेर कांय उलोवपाचें ना, पूण एकूच नमूद करीनशें दिसता, टिका करतना ती वास्तू आणि वास्तूचें पावित्र्य सांबाळप हें खूप गरजेचें. कला अकादमीची वास्तू इतली कित्याक म्हत्वाची? चार्ल्स कुरिया हांणी कला अकादमीची बांदावळ सुरू जावचे आदी 1972 वर्सा काश्मीरात एक बीज भाशण केल्लें आणि थंय तांणी कला अकादमीचेंच बीज मांडिल्लें. जंय ते म्हणटात, we discuss heritage only in terms of Portuguese architecture, as though Goa never had any prior history. Actually, in Panjim, there is a really remarkable house which predates the Portuguese influence, the Mamai Kamath house, built around several courtyards, which has wonderful clarity, scale, and structural integrity. A truly great example of pre-Portuguese indigenous architecture. The same distinguished qualities may be discerned in the first complex that Kuria ever designed in his ancestral state, the Kala Academy, from 1973 to 1983. गोंयचो इतिहास हो पुर्तुगेज इतिहासाचो एक चॅप्टर जावपाक शकना. ताजे पयलीं गोंयचो इतिहास आसा. देखून राजांगण संकल्पनेंतल्यान तयार जाल्लें ब्लॅक बॉक्स जें 2000 पुरयलें तें पुनर्पतार हाडपाचें काम आमी केलें आनी कोणाक जमलें ना तें आमी करून दाखयलें. सभापती महाशय, आज हेच लोक जाणीन इतलो तेंप लोकांची दिशाभूल केल्ली आसा. ह्या लोकांच्या काळ्या लोळ्याक लागूनच हांवें हू इज चार्ल्स कुरिया फावंडेशन म्हणटिल्लें. हेंकां चार्ल्स कुरियाच्या कलाकृतीचो प्रेम ना, तांकां वेवसायीक इंट्रस्ट आसा. असल्यांक मुखार करून तुमी कला अकादमीक मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन म्हणटात. कला अकादमी इज अ मॉन्युमेंट फॉर एक्सलन्स. आय रिपीट, कला अकादमी इज अ मॉन्युमेंट फॉर एक्सलन्स. आणि हे एक्सलन्स निर्माण करपा खातीर असंख्य कलाकारांचो घाम आणि श्रम आसा. चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाचे कार्याचोय योगदान ना.
कला अकादमी आपली आवय म्हणपी कलाकार आसात तर कला अकादमी आपले आवय मानपी कलाकार आसात. कांय कलयकार एका वटेन कला अकादमीची आवय म्हणटात तर दुसरे वटेन त्याच कला अकादमीक बेडरूम आणि डान्स बार म्हणटात. तुमच्या 4 आण्याच्या ह्या राजकारणाक लागून तुम्ही कला अकादमी बाबतीत हे शब्द उच्चारतात. अरे मागीर सोलेमन आयलंडाचेर झाडां खेपी लोकां भितर आनी कला अकादमीक खेपी लोकां भितर फरक म्हणटा तो कितें उरलो. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां. हो जो सावंडाचे विशयी आमचे आदरणीय विरोधी पक्ष नेतेन मुखार हाडिल्लो आसा. आमी एक निर्णय घेतलो की 1 जुलय 2024 ह्या दिसा पासून भायलो सावंड हाडपाची आमी बंदी घातली. आनी त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत जितले कार्यावळी जाल्ल्यो आसात त्या दिसा पर्यंत सभापती महाशय, ज्यांनी तियात्रिस्टवाल्यांनी होच सावंड वापरलो, नाटकवाल्यांनी होच सावंड वापरले, जवळ जवळ 90 सेशनां ह्या इतल्या दरम्यान घडली. 90 सेशनां हांव दीस म्हणना कोणीनूच सावंडा विशयी कंप्लेंट केल्ली ना. सभापती महाशय, कला अकादमीची वास्तू PWDक संपूर्ण करतना ज्या कामाची आमची वळेरी दिल्ली त्या कामाचो नियाळ आणि वेळा काळार आमी घेत आसात. आणि PWDचे इंजिनियर, अधिकारी आणि कर्मचारी हे काम काटेकोरपणान करून घेतात. ताजें अभिनंदन. कला अकादमी म्हण आमची जबाबदारी आसा. खंयचेंय काम आमी अर्दवट सोडूंक फावना आनी आमी सोडचें ना अशी ह्या म्हज्या सभागृहाक तुमकां उतर जावन आसा. सभापती महाशय, हांव कला अकादमींतल्यान किंवा आर्ट एंड कल्चराच्या डिमांडा वयल्यान हांव म्हज्या खेळा खात्याचेर हांव सगळ्याच पयलू आभार व्यक्त करता सगळ्या सभासदांचो की नॅशनल गेमा संदर्भात तुम्ही आत्मिकाय दाखयली. सुरवातीकूच म्हजे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स ह्यांच्यो विविध योजना आसात. बरेचशे जाणांनी म्हणलें की आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर कांय करिनात. आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर बरेचशे स्कूल लेवलाचेर, हायर सेकंडरी लेवलाचेर, स्टेट लेवलाचेर, तालुका लेवलाचेर, झोन वायज आमी टुर्नामेंटां घेत आसात, जेणे करून आमचो खेळगडो जो आसा तो खेळगडो मुखार वतलो. जशें आदरणीय आमचे खेलो इंडिया सेंटरा विशयी बरेचशे जाणांनी प्रश्न उपरासलो, खास करून विरोधी पक्ष आमचे मित्र मंडळ. तांणी म्हणिल्लें आसा की बजेट स्पिचान अशें म्हणिल्लें आशिल्लें की डिपार्टमेंट इंटेंड्स टू स्टार्ट खेलो गोवा सेंटर्स फॉर अचिव्हिंग एक्सलन्स इन अ स्पोर्ट्स डिसिप्लीन. According to Khelo Goa Sports Complex, according to Khelo Goa centers are proposed to be started one each at Sakali Sports Complex and Fonda Sports Complex, covering a total of 120 selected sports persons in 3 important sports disciplines like kabaddi, archery and volleyball on a pilot basis. The Khelo India Goa centers will be started very shortly. The department therefore intends to open 1 Khelo Goa center in each taluka. आमचे मुखार वता आसतना अंडर 14, अंडर 17, अंडर 19 अशा सगळ्या भुरग्यांक आमी स्पोर्ट्सान पार्टिसिपेट घेत आसतनाच जवळ जवळ 64,045 स्टुडंट्स जवळ जवळ 31 डिसिप्लिना भितर पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. वेगवेगळे दीस आमी मनयले आशिल्ले. स्पोर्ट्स डे वॉज सेलिब्रेटेड, योगा डे वॉज सेलिब्रेटेड. त्याच प्रमाणे आमचे स्पोर्ट्स मेरिट मार्क्स बरेचशे जवळ जवळ 9,867 स्टुडंट्सांक ताजो फायदो जाल्लो आसा. तातूंतले भितर 674 हे SSCचे भुरग्यांक आनी 3,091 हे HSCचे भुरग्यांक. 530 students were benefited through the sports merit marks for the year 2024. 315 students passed the SSC exam with the help of sports merit marks आणि 215 भुरगीं ही HSC एक्झामी भितर हे स्पोर्ट्स मेरिट घेवन आज पास जाल्ले आसा. हांव युथा कडेन वळटां.
चड सगळ्या हेडांचेर वचना. एक म्हळ्यारूच यूथ सेक्शना भितर आमचे 4 सेक्शन्स आसात. ते म्हळ्यारूच नॅशनल कॅडेट कॉर्पोरेशन कॉप्स म्हळ्यारूच तातूंत आमचे जवळ जवळ 5800 स्टुडंट्स आज रजिस्टर्ड जाल्ले आसात, एनरोल जाल्ले आसात. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी जवळ जवळ 27,414 भुरगे एनरोल जाल्ले आसात. भारत स्काउट्स अँड गायड्स हातूंत भितर जवळ जवळ 41,683 भुरगे आज एनरोल जाल्ले आसात. आणि नॅशनल सर्वीस स्किमी भितर 100% ही सेंट्रली फंडेड स्कीम आसात, जातून भितर 30,900 NSS व्हॉलंटियर आज जॉईन जाल्ले आसात. जवळ जवळ 80 हायर सेकंडरी आणि 40 कॉलेजींतले अक्रॉस द स्टेटींतल्यान. म्हाका खूब बरें दिसता सांगपा खातीर की नेहरू युवा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान जे भारत माय भारत जो पोर्टल जो आसा तातूंत भितर वट्ट 10,050 NSS व्हॉलंटियर्स रजिस्टर जाल्ले आसात. 151 प्रोग्राम ऑफिसर्स जॉईन जाल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे 19 इन्स्टिट्यूशनां एज नॉलेज इन्स्टिट्यूशन्स म्हणून आज रेकग्नायज जाल्ले आसात. मुखार वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आमी नॅशनल यूथ वीक, स्टेट यूथ फेस्टिवल, ज्या जाग्याचेर जवळ जवळ 670 भुरगे तातूंत पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. खेलो इंडिया स्किमीच्या गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तातूंत भितर फिट इंडिया जो मुवमेंट जो आसा तातूंत भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. इंडिजिनियस स्पोर्ट्स फेस्टिवल, SKF, गोवा रिवर मॅरेथॉन, रन फॉर युनिटी अशे विविध फेस्टिवलां भितर किंवा प्रोग्रामां भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आमचे भुरगे. हांव DSYचे नंतर हांव गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिला कडेन वता. म्हाकाय खबर आसा, खंत आसा, कावन्सिलाचो चेअरमॅन अजून नेम्यार जावना. गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव ऑलरेडी उलयलेलो आसात आणि ताणेन विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हो जो कावन्सिलाचो जो चेअरमॅन जो आसा तो चेअरमॅन अपॉयंट करपाचें आमी ठरयल्लें आसात. ह्या एकंदरीत खंय कांय जायना अशें म्हणपाची परिस्थिती तशी ना. जवळ जवळ 2,238 जे भुरगे 35 आमची सेंटर्स जे आसात ते 35 सेंटर्सांनी खेळटात किंवा तांचे कोचिंग सुरू आसात. वट्ट 72 कोचीस आणि 30 ते ग्राउंड स्टाफ जो आसा तो आमी नेम्यार केल्लो आसात. एकूच विशय जो आशिल्लो तो साऊथ गोवा गोंयचे जे JFD सेंटर जे आसा ते आमच्या ऑलरेडी फातोर्डा स्टेडियमा भितर रुजू आसा. स्टाफाची मातशी थोडीशी आमी कमी केल्ली आसात कारण जे वेळ आमचें ऑफिस जें आशिल्लें तें कोवीड वेळाचेर ते आमी कोवीड टायमा खातीर दिल्लें आशिल्लें आणि बाकीचे सगळे आमचे स्टाफ जे आसात ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाच्या ऑफिसान भितर कार्य करीत आसात. मुखार वता आसतना हांव नॅशनल गेम्साचेर येता. सगळ्याच पयलू नॅशनल गेम्स हो कार्यक्रम कसो जालो, कितें जालो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तेजेर हांवें चड कांय भाश्य करपाची गरज ना. पूण म्हाका तुमचे सगळ्यांचे परत मना पासून हांव आभार व्यक्त करतलो. ना विरोधक म्हणून आसतना तुमी सगळ्यांनी हो खेळ जो आसा तो आपले खांद्यार उबारून घेतलो आणि म्हणूनच गोंया खातीर एक नवी वळख निर्माण जाली. म्हजे स्विपाराचे पोसान ते चीफ सेक्रेटरी पर्यंत जे अधिकारी ह्या खेळा खात्या कडेन किंवा वेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन जोडिल्ले आसात त्यांचे मना काळजासून हांव आभार व्यक्त करतां. म्हजो एक्झिक्युटीव डायरेक्टर, म्हजी स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, म्हजो DSYचो डायरेक्टर ज्यांनी अथक मेहनत घेवन ह्या सगळो 37th नॅशनल गेम्स जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर रात दीस काम केल्लें आसात. ना तान, ना भूक, ना ऊन, ना पावस ह्या कसल्याच तरेची संकटाची जबाबदारी तांच्या धरून फेस करून मुखार गेल्ले आसा. आणि म्हणूनच तोखणाय करता आसतना आमी आमच्या तोंडांतलें कांय उलयना. संपूर्ण भारतभरांतल्यान जी फेडरेशन्स जी आयिल्ली आशिल्ली, जे खेळगडे आयिल्ले आशिल्ले ते खेळगड्यांचें एकूच म्हणणें आशिल्लें की आज पर्यंत खंयच्याच राज्यान भितर ज्यो 36th नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो आसात त्या तोडीच्या वयर जर नॅशनल गेम्स जर खंय जर ऑर्गनायझेशन जर जालें जाल्यार ते गोंयचे 37th नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज जाल्ल्यो आसा. हे सगळें क्रेडीट जें आसा तें हांव म्हजे समस्त गोंयकार भावांक दितां. ज्या गोंयकार भावांनी आपलो वेवसाय सुद्दां सोडून आमकां बरे तरेचे सायट्स
खास करून हांव फिशरमॅन म्हणटा, फार्मर्स म्हणटा किंवा बार ओनर्स म्हणटा, रेस्टॉरंट म्हणटा, जे आमचे सायट्स जे आशिल्ले, वेन्यूज जे आशिल्ले तांकां जोडून तांकां जवळ जवळ एक 10 दीस किंवा 12 दीस त्यांचो वेवसाय बंद करचो पडलो. म्हणजे गोंयच्या 37th राष्ट्रीय खेळा खातीर प्रत्येक गोंयकारान सगळेंच सॅक्रिफायस केल्लें आसात. आनी म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आसात की हें सगळें श्रेय जें जर आसा जाल्यार तें म्हज्या गोंयकार भावांक वता. हांव परत सगळ्या कडेन एसोसिएशनाचो जो विशय जो आसा, खरें म्हळ्यार ही स्पर्धा आयोजन करपा खातीर कितले अडथळे आयले, ते अडथळ्याचेर मात गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान त्यांचो पाठिंबो आशिल्लो आनी गो अहेड प्रत्येक गोश्टी कडेन आमी मुखार या अशे तरेचो पॉझिटिव्ह जो एप्रोच जो आशिल्लो तें हें सगळें कारण. आनी त्याच प्रमाणे आमी केंद्र सरकाराचो उपकारी आसा, जाणीन आदरणीय देशाचे पंतप्रधान फातोर्ड्या स्टेडियमाचेर केन्ना येवूं नाशिल्ले, ते आमच्या 37th नॅशनल गेमाक उपस्थिती लावून गोंया कडेन आशिल्लो मोग आनी भारतीय जे खेळगडे जे आसात ते एथलेटी विशीं आशिल्लो प्रेम आज दाखोवन दिल्लो आसा. एसोसिएशनाचे विविध विशय आसात, जशे स्पोर्ट्स कोड, खास करून आदरणीय आमचे कार्लोस बाब, त्यांचे हांव खूब मना पासून उपकारी आसात, कारण ते स्वता म्हाका फोन करताले, खास करून मेंजी बाब सुद्दां फोन करतालो कितें आमी करपाक जाय. आनी जो हो स्पोर्ट्स कोड जो 2011 जो आसा तो काटेकोरपणान पाळपा खातीर म्हजें खातें, म्हजें स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट. तुमकां वेळ कितलो जाय? म्हाका आनी 10 मिनटां. 15 म्हाका 10 मिनटां. मिनटां. ओके. सभागृहाचें कामकाज 15 मिनटां वाडटा. हे सगळे जे एसोसिएशन्स जे आसात तांकां आमी सगळ्या तरेन आर्थीक मदत दिल्ली आसा. फक्त इतल्याच खातीर दिल्ली आशिल्ली की येदो व्हडलो आमी कार्यक्रम घेतात, येदो व्हडलो आमी प्रोग्राम घडयतात, म्हजो एकूय एसोसिएशन नाखुश जावपाक जायना. म्हजो प्रत्येक जो खेळगडो जो आसा तो खेळगड्याक सगळी साधन सुविधा मेळपा खातीरूच गोंयचे मुख्यमंत्र्यान न तम पळयत आसतना भरघोस मदत आमी केल्ली आसा. आमची जबाबदारी आसा. जे कट मोशन तुमचे मांडिल्ले आसात, एकंदरीत राष्ट्रीय खेळाचें आयोजन यशस्वीरित्या जावप हेजोच अर्थ अशें आसा की आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें प्रॉपर इन प्लेस आसा, ताजें मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी आमी घेतिल्ली आसात. आमचे प्रॉपर कोचीस जे आसात ते ह्या भुरग्यांक कोचिंगूय दितात. आमचे भुरगीं जे आसात तांकां मुखार व्हरपा खातीर म्हजे एसएससीचे कोचीस आसतले किंवा एसोसिएशनाक जोडिल्ले कोचीस आसतले, हे सगळे सुद्दां आपले पर्यंत कार्य करीत आसात. प्रत्येकाची मागणी आशिल्ली की हांव परत एकदां सांगता, ज्या ज्या लोकांनी इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या विशयी आमकां डिमांड केल्लो आसात ते जात तितले प्रायोरिटीचेर घेवन दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. आनी कोचिसांचो जो अभाव जो आसा तो कोचिसांचो अभाव मिटोवपा खातीर, सोडोवपा खातीर आमी असो एक निर्णय घेतिल्लो आसात. बरेचशे कोचिसाची आनी स्टाफाची आमी एडवर्टिजमेंट केल्ली आसात. त्याचे व्यतिरिक्त ज्या एसोसिएशनाक दिसता की म्हाका कोचिसाची गरज आसा ते एसोसिएशनान आमकां बरयचें, तेजे नुसार आमी एक पॉलिसी फ्रेम करपाची केल्ली आसात, जेणे करून हो कोच जो आसा तेजी नियुक्ती ते एसोसिएशन करतले आनी ताचो खर्च जो आसा तो सगळोच आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा घेतले. ही ह्या सगळ्याक एसोसिएशनी मतीन दवरचें आनी त्या प्रमाण तांणी आपले रिक्वायरमेंट जो आसा तो धाडून दिवचो आनी हें तुमकांय कळपाक बरें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की खेळा खातें सगळे मळाचेर गवडदवड करीत आसा आनी हे म्हजे खेळगडे मुखार व्हरपा खातीरूच जशें म्हणिल्लें आसा की आदरणीय विरोधी पक्षनेते आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्यान फाटले 1 वर्स पयलू एक स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो. आमी सगळे प्रमोट करतात, आमी खेळगडे नरीश जावपाचो, नर्चर करपाचो आमी प्रयत्न करतात. तांचे भितर टॅलंट आसा, तांचे भितर स्कील आसा, तांचे भितर वील आमकां डेवलप करपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच फीट इंडिया मुवमेंटाक धरूनच हांव अशे तरेचे आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा किंवा आमचे डिपार्टमेंट जे आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक घेवन संपूर्ण एक पयलीं 50 स्कुलां आमी एक वेंचून काडटात. ती खास करून गव्हर्मेंट स्कूल आनी थोडीशी प्रायवेट स्कूल आसतली, जेजो एथलीट IQ जो आसा, म्हणजे ताजी फिटनेस कशें आसा, ताजें हेल्थ कशें आसा
जेणे करून बरो जर त्या मळाचेर जर पावता जाल्यार ही खेलो गोवा सेंटर्स जी आसात ती आमकां चलोवपाक बरें पडटलें किंवा खेलो इंडिया सेंटरा सारखी एक्सलन्स सेंटरा सारकेली सेंटरां आमकां ओपन करपाक बरी पडटली आणि म्हणूनच हे सगळें करता आसतनाच गोवा युनिवर्सिटी जावपाक जाय स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी जावपाक जाय स्पोर्ट्स सायन्स सेंटर जावपाक जाय आणि हे सगळें जर करतले मुखावेल्या 15 ते 20 वर्सांचें स्वप्न मुखार दवरून हांव काम करीत आसात सगळ्यांचो तेक्याची म्हाका अपेक्षा आसा आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्यान खेळा मळाचेर आनी युवा दी ताकद जी आसात जी युवा ताकद जी शक्ती जी आसात ती मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसात आनी तातूंत म्हजी जबाबदारी आसा की ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करच्यो सभापती महाशय गोंयांत नॅशनल गेम्स जातल्यो हे आमी सुमार 15 वर्सां जालीं आयकताले साबार सरकारां मुखेलमंत्री आयले मंत्री येवन गेले खेळगड्यांचे एक एक्च्युअल करियर ही खूब थोडो काळ आशिल्लो 15 वर्सां हो खूब व्हडलो काळ जेणे ह्या खात्याची दुरा म्हजे खांद्याचेर आयली तेन्ना अथक परिश्रमान आमी आव्हान पेल्लें सभापती महाशय गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री हे युवक चळवळींतल्यान वयर सरले ग्रामीण वाठार तांच्या समस्या कडेन तांचो लागींचो संबंद आसा ह्या पुराय राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनान ते खंबीरपणान आमच्या फाटल्यान उबे रावले केंद्रांत आशिल्ले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंय विशीं सतत लागणूक आनी प्रेम दाखयला त्या खातीर वेळा योग्य सहकार्य आमकां केंद्र सरकारान कडल्यान गावलां आणि गोंयच्या खेळाचे सिंबॉल फातोर्डेच्या स्टेडियमांतल्यान पयले फावट भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी पावले सभापती महाशय 37वे राष्ट्रीय खेळ हो गोंयांत आयज मेरेन केल्लो सगळ्यांत व्हडलो राष्ट्रीय कार्यक्रम जावन आसा हांवें हाजे आदीं म्हणिल्लें हे खेळ फक्त गोंय सरकार आयोजीत करिना तर हे पुराय राज्याचें कार्य ह्या कार्यांत माथे मारिल्ले असंख्य वावुरपी अधिकारी कर्मचारी व्हॉलेंटियर्स हांकां सगळ्यांक म्हजो मानाचो मुजरो गोंयांत पयलेच फावट खेळ संस्कृती बाबतींत ग्रासरूट अवेरनेस जालो ह्या खेळाच्या पयलेच दिसा राज्याक मेडल मेळोवन दिल्लो बाबू गांवकार कांय खेळगडे अशे आशिल्ले जेचे गांवचें नांव देखून पयलेच खेप चर्चेंत उरलें देखून राष्ट्रीय खेळ फक्त इव्हेंट न्हय तर ती फुडल्या पिळगे खातीर नवी दिशा जावन आसा सभापती महाशय हेच तें सभाघर हीच ती विधानसभा 1 वर्स आदीं म्हाका हांगाच आमच्या एका सदस्यान सभाघरांत विचारलें नांव घेना कारण माडा वयल्यान पडलेल्यांक खंय पिराड्यान मारपाक जाय प्रश्न आशिल्लो तुमची तयारी पळयल्यार 4 तरी मेडलां गोंयाक मेळटलीं उपरांत टुंव करून दोळो मारलो सभापती महाशय हेच तें सभागृह हीच ती विधानसभा हीच ती 1 वर्स उपरांत 4 न्हय तब्बल 103 मेडलां घेवन गोंय पयले 10 राज्यां भितर मेडलां लेगीत आयली तरी सभापती महाशय 92 वर्साचे म्हणटा 92 मेडल्स ही IOAच्या लिस्टा प्रमाणे आणि बाकीची उरिल्ली जी मेडल जी आसात ती सभापती महाशय जे डेमो स्पोर्ट्स जे आशिल्ले ते डेमो स्पोर्ट्स आणि कॉम्पिटिशन धरिल्ले डिसिप्लिन्स आसात ती सगळी मेळून 103 मेडलां म्हणजे आमी सेंच्युरीज मारलेली आसात हे इतिहासान पयलेच फावट घडटा तरी सभापती महाशय खास उल्लेख हांव ह्याच विधानसभेन करतां आमी वेगळे राजकीय पक्षांतल्यान विधानसभेत पावले सरकार विरोधक हे राजकारणाचे नेम अशें जावंक आदींच सांगलेलें की 37वे राष्ट्रीय खेळ हे फक्त सरकाराचें आयोजन न्हय तर पुराय राज्याचें कितें कार्य हांव ह्या सभागृहांत खास नमूद करतां आनी विनम्रतेन उपकार आटयतां ह्या सभागृहाचे सत्ताधारी आणि विरोधी आमदारांनी 37व्या राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनाक उक्त्या मनान सहकार्य केल्लें एकचार भावनाची गोंयची संस्कृताय आणि गोंयकारपण देखून ह्या विधानसभेच्या दर एका सदस्याक हांव हात जोडून नमस्कार करतां आणि तुमकां देव बरें करूं म्हणटा गोंयकारांक जाणी बाबूत कुळ समजले तांकां चोख उत्तर गोंयकारांच्या एकवटान इतिहासान दिल्लें आसा ही गोंयकारांची स्पिरीट गोंयचे नामनेचे लेखक जाणी गोंयचे साहित्याक आनी भौसाक अंतरराष्ट्रीय थरार पाविले पुंडलीक नारायण नायक म्हणजेच तुमचे आमचे सगळ्यांचे दादा तांची एक ल्हानशेवी कविता तुमचे सभागृह मांडटा आनी हांव म्हजे 2 शब्द आटोपते घेतां म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा आमी जावन गेले आमी येवन गेले आमी जावन गेले
पुरुषार्थाचे गीत आम्ही गाऊन गेले. आम्हीच आमकां उखलापासून गा थेयले तुळशीचे पिडयेर, ह्या देहाचो निवेद्य वाडलो देवचाराच्या वाडयेर. भर दनपरच्या वतात आमी आमकां घेतले तिजून, उमासा राती मध्यानीचेर बयाक खाल्लो बाजून. आमी असली कुळां, आमी असली मुळां, गुंथून इंगळे हुमकणातले गळ्यात घालपी झेले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचे गीत आमी गावन गेले. आमीच आमची निमणी घाट वाजोवन घातलें पेरगांव. आंगार काळी नश्टां घालून व्हडलें काडलें पुरसांव. मुकुट काट्याचो घालून माथ्यार तेळून घेतलो संवसार. रक्ताच्या तांबड्या लेत्रांनी रचलो नवो करार. आमीच आमचे धनी, आमीच आमचे स्वामी, आमीच आमकां खुर्साचेर उबेच खेळोवन घेतले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाच्या गीत आमी गावन गेले. गाळी नाळींची बर दर्यांतली आमी बुडयली तारवां. ह्या हातांनी शिंगां कोचून परती धाडली मेरवां. आमचे सरये, आमची शेतां शिमेर मारले खुटे. आमीच आमचे भाग्य फळयलें फुलोवन रानात बुटे. आमी म्हणून हें केलें, आमी म्हणून हें जालें. पेजे मुखार शेवटून मारले अमृताचे पेले. आमी जावन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचे गीत आमी गावन गेले. आमी शांतेची, करुणेची, नमळायची बाळकां. दिव्यत्वाच्या मुखार आमी मान बायगल्ली शाळकां. आमच्या काळजात सदांच पेट्टा उजवाडाच्यो सुडयो. आमच्या कळसार सदांच दोलता जैताच्यो गा गुडयो. आमी न्हय भिजळे, न्हय बाबत गळे, सत्याची गर्जना करतना आमी कोणाक ना भिले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचे गीत आमी गावन गेले, गीत आमी गावन गेले, पुरुषार्थाचे गीत आमी गावन गेले, गावन गेले. निमणे कडेन हांव इतलेंच मागता, तुमचे सगळ्यांनी मांडिल्लो कट मोशन फाटी घेवन हांवें मांडिल्ल्या डिमांडाक तुमी जे सपोर्ट मंत्री करचो. म्हाका दिसता देव एक बरें बरी करूं. स्पीच दिल्या परफॉर्मन्स फॉर द चीफ मिनिस्टर टू डिसायड आफ्टर 7. आना स्पीकर सर, साधारण प्रश्न जे आहा जेन्ना आमी कलाकार स्पीकर सर, जेन्ना आमी कलाकारां घेवन गेले थिंगा तो पावस कित कलाकारान हाडो, उदका लिकेज कितें जाली, उदका लिकेज कितें जाली, जो 50 करोडाचो जो तुगेलो एस्टिमेट आशिल्लो, why did honorable chief minister ask IIT to intervene, why was it made 70 crores, लायटीचो जो प्रॉब्लम आहा थिंगा आमी गेले, थिंग कुड्डी जावपा एशको कलाकाराक त्रास जाले. जेन्ना आमी थिंग भितर गेले, उदकाचे सगळे इलेक्ट्रीक बोर्डां भितर वयता, सगळे कडेन उदो, आनी हो सार चमत्कारा भाजी कविता म्हणपा येयला स्पीकर सर. आन्सराचें उलयलें ना, सगळें डायवर्ट केलां. बेजीक इशू, सावंड इज कॉम्प्रोमायज, आर्किटेक्चर इज कॉम्प्रोमायज, what Charles Correa had in his mind is compromised. जे एस्थेटिकली तिका चोयल्यार सब स्टँडर्ड वर्क जाला, सावंड तिका मुखार बसल्याक हाटलें आयको येना, जे लायट आहाय ते पाड पडूंक आयले, एक कितें स्पीकर सर. आनी हो जबाब दिता मंत्री. म्हाका दिसता तुवें इफ PWD is involved in this, you order an inquiry, make an audit. This is see, you cannot blame the Kalakar. He first of all did not take them into confidence, and now you have the audacity to say that you are blaming few people. It was because of these people that we went and highlighted. Amka mantrin sangche ye 50 crore tender alo. Why 10 crores were extended? Why you didn't do it in the first place? It is a failure. Let us not make this an issue of ego. This cannot be an issue of ego. Let us say जे मुखेलमंत्रीन सांगला, मुखेलमंत्री बाब आमकां तें सांग. तो IIT रिपोर्ट पटून गेलो, सावंडाचो प्रॉब्लम, लायटीचो प्रॉब्लम, कापिटाचो प्रॉब्लम, कोदलाचो प्रॉब्लम, उदकाचो प्रॉब्लम, एसीचो प्रॉब्लम, मायकाचो प्रॉब्लम, ते प्रॉब्लम. हें कितें चल्लां स्पीकर सर? हें भाशण दिलें म्हूण जाता? हेजेर ऑडिट जावपाक जाय. The audit whether PWD is responsible or art and culture. Honorable Chief Minister, उदो येता पडे कलाकारांनी हाळे, तो पर्द तुके पडे हा वयर आहा, सकला वयता, वयर वयता, केन्ना केन्ना मोद उठता, लायट पडे आहाय केन्ना तांबडी जावपा जाय ती ब्लू जाता. हें कितें चल्लां? हें सापसाण हुंय बेलगांव हुंय काजरा नाटकां आहाय अशें दिसता. स्पीकर सर, this is not, we have not politicized it.
Accountability needs to be fixed. This is public money that is spent. It is not, you cannot throw public money. AC पड्या, AC कलाकारा वयर टेरिसाचे गायल्या. इतले जो आवाज येता तेच आवाज भितर सोपोवप ना करून जे बाब मायकल लोबो सांगता मंत्री बरो ती तलवार मातशें तेणे यूज करपा जाय. ती नाटकां बिटकां थिंग चलता. बिकॉज होरें म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन नोंद घेवपाक जाय. You have to answer. I'm not talking about anything else. We cannot play with the sentiments of the artist because they have nothing against the government. But they dukle because of the substandard work. J architecture jenna kela. You look at the finish of the walls is pathetic. You look at the way it is leaking. Yes. One thing a black box आणि हे केला ते केला. मंत्र्यान जे उत्तर दिला तातूंत मंत्र्यान फट मारल्या. मंत्र्यान एक नाव घेतला आर्किटेक्ट चिराग जैन म्हणून आनी ताणें सांगलां की तांकां ताणें कन्सल्ट केला म्हणून. तो म्हाका वळखता. हांवें ताका आतां फोन करून चॅक केला. हे ऑनगोईंग कामान ताका कसलेंच कन्सल्ट करूंक ना. मंत्र्यान हे उत्तर फट मारला की हो म्हजो ताजेर डायरेक्ट चार्ज. ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान सांगचें GSIDCचो तो कन्सल्टंट ताका हांवूय वळखता. आर्किटेक्ट चिराग जैनान हे कामान कसलेंच कन्सल्टेशन करूंक ना. 2004-2005 रिनोव्हेशनान तो इन्वॉल्व जाल्लो. एक मिनिट म्हणजे आमी स्पीकर सर आमी आयकलें खूब. आतां हांव उबो आहा. आय एम ऑन माय फीट. आय हॅव गॉट टू पुट अप दीस क्वेश्चन. म्हाका हो रायट आहा, हक्क आहा. हांवें पॉयंट आवट केलां तें स्पेसिफीक 2004-2005 रिनोव्हेशन जाल्लें. स्पीकर सर स्पीकर सर आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना. स्पीकर सर आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना. हांव तुका स्पेसिफीक पॉयंटाक हांवें ताका डिस्टर्ब करूंक ना. एक मिनिट सर सभागृहाचें कामकाज 5 मिनिटांनी वाडयता. स्पीकर सर अरे हांव उलयतां मरे. उत्तर दिता. स्पीकर सर अरे हांव स्पेसिफीक पॉयंटाक हांव उलयतां मरे. क्वेश्चनच घालूंक ना तुका उत्तर कशें कळ्ळें. तूं सांगता न्ही राव हांवें स्पीकर सर हांवें खंयच म्हणलें ना. स्पीकर सर चिराग जैन इन्वॉल्ड आहा. पयशे खावपाक इन्वॉल्ड आहा. कित्याक उलयता पळय म्हणलें ना. स्पीकर सर ताका मायकल लोबोन सांगला कांय चलना म्हणटा. स्पीकर सर हांवें ट्रेजरी बेंचिसान भाशण दिल्लें आहा. कंप्लीट करप्शन आहे. सेंटर ऑफ एक्सलन्स मॉन्युमेंट ऑफ एक्सलन्स मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन गोष्ट मांडले स्पीकर सर. हांवें 2004 ची गोष्ट मांडल्या. म्हणजे दिशाभूल करता हे सगळे ऐकून घे. स्पीकर सर अरे म्हजो क्वेश्चन स्पेसिफिक पॉयंटाचेर हांव सांगता. एकूच स्पीकर सर चिराग जैन म्हणटा का ताणे हे कामान कन्सल्ट केला. ऑडिट दाखोवचे. मुखेलमंत्री ऑडिट घे. चॅलेंज म्हजी. हाफ एन आवर डिस्कशन घे. फंड्स गोइंग इन हाफ एन आवर डिस्कशन घे हाजेर. स्पीकर सर हे मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन ओके. हे ताज महल शाहजहानाचे करप्शन ओके. तो या हाऊसात मिसगाईड करता. कन्सल्टंट हाफ एन आवर डिस्कशनाक तयार आहा. चिराग जैन आर्किटेक्ट चिराग जैन हे कामान कन्सल्ट आले तुमचे. स्पीकर सर म्हाका क्लॅरिफाय करून न्ही. स्पीकर सर ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेज म्हणजे घाल. मुखेलमंत्री ब्रीच ऑफ प्रिव्हिलेज. स्पीकर सर म्हाका क्लॅरिफाय करून ज्या चिराग जैनाचे ताणें नाव घेतिल्लें आसा हांवें कन्सल्ट करूं ना. हांवें नांव कोट केला. स्पीकर सर हांवें नांव कोट केला 2004 हांवें नांव कोट केला 2004 काम जे सुरू जाल्लें आशिल्लें थंय चिराग जैन हो अधिकृत ताच्या ऑफिसांत काम. ताणें हांवें ह्या कामाच्या संदर्भात करता ते काम सेपरेट वगीत नांव वापरप. कोण कोणाचे ऐकून घेवपाक हांव फुडें वता. भाशण दिलां आजोड ते आनी ऑर्डर वाडय. टायम वाडय. क्रमांक 8 आशिल्ल्यो. हे कितें स्पीकर सर टायम वाडय. उत्तर आमकां दिलें ना. कांय ना सगळें डायवर्ट मारला. कितें जालें मान्य आसा ताणें हय म्हणजे हय म्हणजे जालें. स्पीकर सर 70 कोटी खावपाक इन्वॉल्ड आहे. 70 कोटीचे स्कॅम आहे. ना म्हणटाचे म्हणणे मान जाले. कपात सुचोवण्यो. स्पीकर सर हे 70 कोटी स्पीकर सर हांव व्हडले प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 मंजूर जाल्यो. आतां सरकारी विधेयकां घेयात.
सभागृहाचो कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. आता मुख्यमंत्र्यान द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax, Second Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्यात. सेकंड द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024. आता मुख्यमंत्र्यान द गोवा भारतीय नागरिक संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the bill number 21 of 24, the Bharatiya Nagrik Suraksha Sahita Goa Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. द नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्या. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल. आता हांव उदका संरक्षण मंत्री द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडपाक दाखोवन घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 17 of 2024, the Goa Irrigation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडल्यात. द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल. आतां हांव उदका संसाधन मंत्री द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल घेवन करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 18 of 2024, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. द गोवा ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक सभागृहात मांडला. द गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 बिल 2024. आता कायदो मंत्र्याचें मांडचें. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 22 of 2024, the Goa Court Fees Bill 2024. प्रश्न असो आसा गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 बिल 2024 सभागृहात मांडला. द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग अमेंडमेंट बिल 2024. आता कायदो मंत्र्यान द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल घेवन प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move leave to introduce Bill number 23 of 2024, the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज अँड इन्व्हेंटरी प्रोसिडिंग्स अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात मांडलात. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान 30 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.